Honorable Speaker. Shri Krishna Salkar. आज डिमांड्सांक सपोर्ट करपा खातीर आनी कट मजुरांक अपोज करपा खातीर हांव उबो रावला. सगळ्यान पयलीं जी एम सीचेर उलयता आसतना सगळ्या आमच्या माननीय आमदारांनी उलयला की जी एम सी आज कशी सगळ्यांक बरी सेवा करता ती, आनी जी एम सीचो सक्सेस रेट कसो करता स्पिकर सर, की श्रीमंत मनीस जो सदांच एक प्रायवेट हॉस्पिटल प्रिफर करतालो तोच आज श्रीमंत मनीस आज जी एम सी जेन्ना प्रिफर करता तेन्ना जी एम सी कितली सक्सेस आसा ती कळटा. आनी हांव दोन तीन फक्त बऱ्यो गोश्टी ज्यो जी एम सीन ह्या दिसांनी जाल्या त्यो हांव नजरेक हाडूंक सोदतां की एसिस्टड रिप्रोडक्टीव फॅसिलिटी जी आज टॅक्नोलॉजी ही आज फर्स्ट टायम म्हाका दिसता देशभरान फर्स्ट टायम आयज जी एम सीन हातून हें केल्या. म्हणजे जे कपल्स तांकां भुरगीं जायनाशिल्लीं तांकां ट्रिटमेंट घेतलो जाल्यार खूब म्हारग ट्रिटमेंट आशिल्लो आनी तो म्हारग ट्रिटमेंट एक गरीब हातूंतलो भुरगो नाल्यार एक कपल घेवपाक पावनासली, इवन मिडल क्लासाक खूब कठीण पडटालें. पूण ती फॅसिलिटी आज जी एम सीन हाडून म्हणजे फ्री ऑफ कॉस्ट ती हाडून खूब बरें पडलें. आनी तातूंत भितर 30% सक्सेस रेटूय आसा. म्हणजे आज कंट्रीन फर्स्ट हें सिस्टम आज एडॉप्ट केला, त्या खातीर हांव मंत्र्याक तांचें अभिनंदन करता. कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट आज बरो बरो जायत वता आनी बऱ्यांतले बरे दोतोर म्हणजे दोतोर शिरीष बोरकार जावं नाल्यार अमर जावं आनी पर्सनल सुपरविजन म्हाका दिसता मंत्र्याचें हातूंत भितर खूब बदल घडिल्लो आसा. आनी रावंड the clock आज ऑनरेबल मिनिस्टरान कार्डियोलॉजिस्ट घाला जो परत परत इवेल्युएट करता, कार्डियोलॉजीच्यो केसीस ज्यो आसता त्यो इवेल्युएट करता आनी तांकां बरें करता. सगळ्यान एक दुसरी बरी गोश्ट स्ट्रोक मॅनेजमेंटाचेरूय बरें हें जाल्यार तुमी इंजेक्शन्स बरी दिता, बेगीन फास्ट रिकवरी कशी जावची हाज्या खातीर तुमी सदांच प्रयत्न करता. कॅन्सर दोतोर आज स्पिकर सर आज सगळ्या कडेन इतल्या मोठ्या प्रमाणार वाडटा आनी पयलीं जी कॅन्सर फॅसिलिटी जी एम सीन आशिल्ली आनी आतां जी organised cancer facility G M scene आसा म्हाका दिसता तातूंत जमीन आसमानाचो फरक आसा. म्हणजे म्हारगांतलो म्हारग किमोथेरपीचो ट्रिटमेंट आज जी एम scene free of cost दिलो वता, ताज्या कारणाक लागून भरपूर लोकांक खूब लोकांक ताजो खूब रिलीफ आसा. टाटाचे दोतोर पयलीं एक सिवियर केस आसले जाल्यार टाटान आमकां वचचें पडटालें आनी थंय ट्रिटमेंट घेवन येवचें पडटालें जें फिजिबल नाशिल्लें आनी शक्यूय नाशिल्लें, तो मनीस तातूंत काबार जातालो. पूण आज टाटाचे दोतोर हांगा येता आनी टाटाचे दोतोर हांगा येवन सगळ्या आमच्या दोतोरांक घेवन ताका ट्रिटमेंट कसो मेळचो हाजेर हें करता, ताजो सगळे ट्रिटमेंटाचो कोर्स तांकां दिता. आनी आज आमकां अशी स्थिती आसा की आज आमकां टाटांक वचपाची गरज ना. आनी एक सगळ्यान बरी गोश्ट स्पिकर सर जाल्या ती जेन्ना जी एम सी तुमच्या दारान आयली, जेन्ना सगळे दोतोरूच जी एम सीचो मेडिकल कॅम्प वास्को लागलो, सगळ्या भागांनी लागला, आमच्या वास्कोनूय लागलो आनी त्या कॅम्पा भितर कांय ना म्हणल्यार हजारभर लोकांनी ताजो फायदो घेतलो जे जी एम सीन वचूंक शकनाशिल्ले. आनी तातूंत म्हत्वाची गोश्ट कितें जाली की जे प्री कॅन्सर स्क्रिनींग टेस्ट आशिल्ली तातूंत भितर 6 जाण कॅन्सर पेशंट्स आमकां मेळ्ळे प्री कॅन्सर स्टेज. सो हें म्हाका दिसता तांच्या खातीर जिवदान आशिल्लें. आनी अशे कितलेशेच पेशंट आमच्या गोंयभरान तांकां ट्रिटमेंट प्री कॅन्सर डिटेक्ट जालो आनी आज खंय तरी इमिडिएटली तांकां ट्रिटमेंट स्टार्ट जावन ते खंय तरी आज सेफ हातून आसा. फ्री एम्बुलन्स आसा, आतां फ्री हर्सवॅनूय स्टार्ट केली, त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता. हातून उलयता आसतना हेल्थ सर्विसीसान उलयता आसतना फक्त आमच्या वास्को यू एच सीक अजून पर्यंत व्हेकल अजून मेळना, आमी परत परत डिमांड करीत आसा, जी आसा ती व्हेकल परत परत बंद पडटा, सो ती एक आमकां मेळोवन दिवची. Field workers L D C हें आसा वेकंट आसा आनी एक स्टाफ नर्स ताजी गरज आसा ती आमकां करून दिवची. तशेंच वोदोळ जशें संकल्पान सांगलें की हांगाय बी आमच्या urban health centre C H scene थंय टॅक्निशियन्साची गरज आसा, नर्सीची गरज आसा, रेडियोलॉजिस्टाची एक गरज आसा, तो ती आनी मेळोवन आमकां बेगींतल्या बेगीन दिवची. स्पिकर सर डी एम एचेर उलयता आसतना डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन कालूच आमकां एक व्हडलो ट्रक म्युनिसिपालिटीक आयला जो 15 टन गार्बेज आमी उबारूंक शकता, ताच्या खातीर मंत्र्याचें हांव अभिनंदन करता. ताच्याच खातीर न्ही जाल्यार ट्रका बरोबर 2 कॉम्पॅक्टरूय आमकां येवपाचे आसा, एक वॉटर टँकर आनी एक जे सी बी. हे सगळे आमकां म्युनिसिपालिटी खूब गरजेचे आशिल्ले, तातूंत भितर 5 फॉगिंग मशीन आनी हे सगळे येवन आमकां म्युनिसिपालिटींक कशें घट करप हें आज मंत्र्याचेर हें आसा, तो त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता. रेंट इश्यू आमचो एकूच रेंट इश्यू खूब टायम जालो, सगळ्या म्युनिसिपालिटींनी उरला, पेंडींग उरला. लास्ट एसेंब्ली इलेक्शनान मंत्र्यान आमकां एश्युरन्स दिल्लें की आपूण ताजेर एक तोडगो काडटा आनी म्हाका दिसता डीएमएक सांगून तुमी ताजेर एक कितें तरी एक इन प्रिंसिपल एक एप्रुवलूय तुमी घेतल्या, म्हणजे कशें करप तें, हो फॉर्मुला कसो वापरप तो. पूण ताजे फुडें मागीर कांय जावना. म्हाका दिसता तो प्रॉब्लेम सुटावो जायत जाल्यार मेजर रेवेन्यू आमकां येवंक शकता. जे शॉप्स आसा ती ट्रान्सफर सपोज तांच्या नांवार केली, हो इश्यू सेटल जावन जाल्यार म्हाका दिसता तातूंत भितर तेय बी हॅपी जातले आनी आमकांय बी हें येतलो. एक 10 TPT plant आमी तुमचे कडेन डिमांड केला, तो अजून आमकां येवना. मुन्सिपल प्रॉपर्टीज, स्पिकर सर, आज वास्को भितर खुबश्यो मुन्सिपल प्रॉपर्टीज आसा, स्टाफ जंय रावता अशे खुबशे हें आसा आनी ते आज कोलॅप्स जावपा पावल्या. म्हाका दिसता खंयच्या तरी एक मॉड्युलाचेर PPP आसूं नाल्यार खंयच्या हाजेर ह्यो सगळ्यो प्रॉपर्टीज डेमोलिश करून एक बऱ्यो प्रॉपर्टीज करपाची गरज आसा. आनी त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन मागता की एकदां तुमचे टीम वास्को धाडून ह्यो इवेल्युएट करा, एक एस्टिमेट करा नाल्यार इवेल्युएट करा what is the seriousness, आनी ताज्या हातून जमता जाल्यार एक एक स्टाफ क्वॉर्टर्स पयलीं स्टाफ करपा जाता, बाकीच्यो बिल्डिंग्स मागीर घेवपा जाता. स्पिकर सर, लास्ट TCP डिमांडाचेर उलयता आसतना म्हाका याद जाता 2 हाजे पयलीं हांवें हावजान एक डिमांड हें केल्लो की ओल्ड ज्यो सोसायटीज आसा जांकां तेन्ना FAR कमी आशिल्लो नाजाल्यार रुल्स तितले लागनाशिल्ले, पार्कींग लागनाशिल्लें, त्यो सगळ्यो आज मोडकळीक पावल्या, थोड्यो डेमोलिश जाता, अश्यो खुबश्यो बिल्डिंग्स आसा. आनी मंत्र्या कडेन मागिल्लें की तांचो FAR वाडोवचो म्हणून हें नासतना, सो तोय बी डिमांड मंत्र्यान म्हाका दिसता मान्य केलो लास्ट टायम. आनी आज ह्या सगळ्या सोसायटीक ओल्ड डिलेपिलेटेड स्ट्रक्चर्स खंयचे खंयचे आसा तांकां 250 ते 300 FAR मेळून म्हणजे तांचो जो एक प्रॉब्लेम आशिल्लो कित्याक तांचे कडेन कोण बिल्डर्स येनाशिल्ले बिल्डींग घेवपाक, कित्याक फिजिबल नाशिल्लें, पूण तें फिजिबल करपाचें काम म्हाका दिसता ऑनरेबल मंत्र्यान केलें. आनी त्या खातीर TCP क्षेत्रान बसून म्हणजे खुबशे लोक आपल्या हाज्या लागून क्रिटिसायज करता जायत, लांछनां लायत जायत, पूण ज्यो बऱ्यो गोश्टी जाल्या त्यो सगळ्यां फुडें हाडप तितलेंच गरजेचें आसा. आनी हाजो फायदो म्हाका दिसता स्पिकर सर, हांव SGPDAचो चॅरमॅन आसा, हो निर्णय जातकूच कांय ना म्हणल्यार 6 ते 7 सोसायटींनी आमचे कडेन एप्रोच जावन 300 FAR घेवन आज ते सगळे जे लावताले थंय एक सामके वायट अवस्थेन तांकां आज एक आशा मेळ्ळा की आपली बिल्डींग बरी जावपाक शकता म्हणून. इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स जो पयलीं एका बरोबर दिवचो पडटालो तो म्हाका दिसता ताजोय निर्णय जाला आनी तो 2 पार्टान दिवपाचो गव्हर्मेंटान ठरयला. तांचे खातीर तांचें अभिनंदन, कित्याक हो टॅक्स एक टायम दिता आसतना सगळ्या बिल्डर्सांचेरूय खूब लोड येतालो, सो तें एक. आनी आनी एक म्हत्वाची गोश्ट ह्या TCP क्षेत्रान जाल्या नाल्यार आमच्या हातून जाल्या ती म्हणटा ती ग्रीन बिल्डींग टॅक्नॉलॉजी नाल्यार कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस जो केला तातूंत भितर सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आसूं, रेन हार्वेस्टींग आसूं, STP घालप आसूं, नाल्यार गार्बेज ट्रिटमेंट आपल्या सोसायटीन आपले गार्बेज ट्रिटमेंट, हे जे 4 गोश्टी हातूंत घाल्ल्यो आसा तातूंत म्हाका दिसता म्हणजे फुडलो आमचो गार्बेजीचो जो प्रॉब्लेम आसा नाजाल्यार सिवरेजीचो जो प्रॉब्लेम आसा तो थंयच्या थंयच सॉल्व जातलो. आनी जे आज आमी रस्त्यार गार्बेज बी पळयतात नाल्यार खूब बुरशेपणां पळयतात ती हें करपा खातीर बरें पडटलें. हांव मंत्र्या कडेन मागता की अशेंच TCPंतल्यान आनी थोड्यो सपोज हें हाडपाक मेळटा जाणे करून हे जे FAR तुमी दिल्या थोड्यो बिल्डिंग्स अश्यो आसा स्पिकर सर जंय इवन 300 FAR मेळून तांकां रिस्ट्रिक्शन्स आसा, सो ताजेरूय कितें तुमी एक तोडगो काडूंक शकता आनी थोडो रिलीफ दिवपाक शकता आनी इल्लो वाडोवन FAR जाल्यार दिवचो, इतलेंच सांगता. देव बरें करूं. Yes, Shri G Tarulkar. Motion. Speaker sir, directly demand number 48, health. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं धन्यवाद म्हणटा आमच्या मांद्र्या मतदारसंघाच्या वतीन आमच्या ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक की जेन्ना इशू रेज केलो आमच्या न्यू हॉस्पिटलाचे तुयें, आनी तेंच्यांनी इमिजिएटली 2 दिसां भितर मिटींग कॉल आवट केली आनी सगळ्या ऑफिसरांक आपोवन म्हाका घेवन एक मिटींग घेतली आनी रायट डायरेक्ट डिसिजनाचेर येयले कितें कितें करपाचें तें, तेका लागून धन्यवाद तेंचे. स्पिकर सर, भायर खूब जाण खुबश्यो गोश्टी उलयतात रिगार्डींग तुयें हॉस्पिटल आनी खुबशे स्टेटमेंट्सूय भायर काडटात, म्हणजे नेगेटीव जावं पॉझिटीव, पूण जे कितें एक्चुअल फॅक्ट तो कोणाक खबर नासतना तेचेर उलोवप चालू आहा. आयज पेडणे तालुका हो फास्टस्ट डिवेलपींग तालुका आहा आनी आमकां हेल्थ म्हणटात तें व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी हॉस्पिटल जावप बेगिनात बेगीन तें खरेंच गरजेचें आहा. हांव नकळो सुरवात जाल्या उपरांत मदीं हांव आमदार जावच्या पयलीं 5 वर्सां कित्याक बंद पडले ते, हांव कित्याक तेचेर कांयच जावंक ना. आमदार जाल्या उपरांत आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कंटिन्युअसली फॉलोअप करून जीएसआयडीसी अंडर ते बेगिनात बेगीन कंप्लीट जावचे म्हणून हांव फाटल्यान लागलो आनी त्याच प्रमाणे आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सगळे ऑफिसरां लायन अप करून ते बेगिनात आतां कंप्लिटूय जाला. आतां हेल्थ डिपार्टमेंटाक हँड करपाक तेंच्यांनी प्रोसिजरूय स्टार्ट केला. स्पीकर सर, फर्स्ट थिंग म्हटल्यार जेन्ना आमी मिटींग घेतली हेल्थ मिनिस्टरान, तेन्ना फायल जेन्ना ते प्रोसेस स्टार्ट जालो तो कंप्लिशन मेरेन फायल जर पळयत जाल्यार सीएचसी तुयें म्हणून ती फायल मूव जाल्ली. आनी आम खूब जाणांचे, म्हणजे पेडणे तालुक्यांतल्यान सगळ्यांचो डिमांड आहा की येदें व्हडलें हॉस्पिटल, 100 बेडेड हॉस्पिटल आहा, ते जीएमसी लिंक हॉस्पिटल जावंक जाय आनी सगळे फेसिलिटीज आसूंक जाय. पूण जेन्ना ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका फायल दाखयली तेन्ना खंयच तेचेर मेन्शन केल्लें नासलें की हे जीएमसी लिंक आहा वा इतर गोश्टी करपाक जाय. सो हांवें ते जेन्ना ताका म्हटलें, विचारलें, तेन्ना तेणी सगळ्या ऑफिसरा फुड्यान म्हटलें की येस, हे जीएमसी लिंक करया म्हणून, कित्याक आमच्या पेडणे तालुक्याच्या प्रत्येक नागरिकाक जाय ते जीएमसी लिंक जावचें, कित्याक येदें व्हडलें हॉस्पिटल बांदून तेतून ते फेसिलिटीज क्रिएट करप व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी एश्युअरूय केलां आनी कामूय सुरवात केलें. Immediately within next day, within 24 hours थंयसर आपली टीम, एंटायर टीम हेल्थ डिपार्टमेंटाची, तशेंच जीएसआयडीची सगळी टीम, दोगूय आनी आमी सगळे आनी आमचे जे सरपंच पंच आहले तेंच्यांनी थंय इन्स्पेक्शन केलें आनी सगळे जे जशे आसले, म्हणजे जशे जाय तशें थंयसर इन्स्पेक्शन करून एप्रुवूय जालें. आतां इशू इतलोच आसा की सीएचसी तुयें ह्या नांवान जी फायल मूव केली, आमकां आमच्या स्थानिकांक ते कम्युनिटी हेल्थ सेंटर नाका. आमकां हे जीएमसी लिंक हॉस्पिटल जाय. आनी ते जीएमसी लिंक हॉस्पिटल म्हटल्यार कितें हे खूब जाण उलयतात. सगळे वचात थंय, जीएमसी लिंक जाय, जीएमसी लिंक जाय, पूण एक्चुअल म्हटल्यार जीएमसी लिंक म्हणजे कितें हो प्रश्न येता. जेन्ना डिस्कस केले तेन्ना कळ्ळें, जीएमसी लिंक म्हटल्यार मेडिकल स्टुडंट्स जे जीएमसीन शिकतात ते थंय येवप आनी थंयसर तेंच्यांनी आपलो अभ्यास करप, हे म्हटल्यार जीएमसी लिंक. म्हणून हांवें म्हाजो ऑफिशियली नोट ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक दिला की तेचें नांव सीएचसी तुयें फायल मूव जालें, तेचें नांव चेंज करचें आनी Rural Hospital Training and Research Centre तुयें हें नांव दिवपाचें, कित्याक अशें जर ट्रेनिंग आनी रिसर्च सेंटर म्हटलें आनी ऑटोमॅटिकली तें लिंक जालें, म्हणजे भुरगीं थंय येतलीं शिकपाक, ट्रेनिंग घेवपाक, तशेंच डॉक्टर्स येतले ते येतलेच. आमकां नर्सीस, आतां आमी जे आमी स्टाफ कितले जाय रिक्रूट करपाक जाय ते लिस्ट केल्ले आहा डॉक्टर्सांनी, तशेंच इक्विपमेंट कितले जाय, कसले कसले जाय ते लायन अप केल्ले आहा. ते रिक्वेस्ट करता आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक की बेगिनात बेगीन इक्विपमेंट टेंडर फ्लोट करचो आनी बेगिनात बेगीन ते सुरवातूय करचे. तशेंच जॉब रिक्वायरमेंट, जे स्टाफ थंय रिक्वायरमेंट आहा ती आमकां दिवची. आनी आमच्या पेडण्या तालुक्यांतल्यान इतली मागणी आहा की थंयसर मॅक्झिमम स्टाफ आहा तो पेडणे तालुक्याचो आसचो. स्पेशली मांद्र्याचे, मांद्र्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटा तो मॅक्झिमम मांद्र्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या भुरगीं थंय लागपाक जाय. हे प्रत्येक नागरिकाचे, प्रत्येक घरा घरातले रिक्वेस्ट आहा. ही तुमच्या ह्या फ्लोरा थ्रू तुमच्या कडेन पावयता. सो स्पीकर सर, जॉब्स आणि थंयसर जीएमसी लिंक हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा, जे तुमी एश्युअरूय केला 100% जातले म्हणून. तो प्रोसेसूय तुमी सुरवात केल्या, तेका लागून धन्यवाद म्हणटा तुमचे. आतां थंयसर वेगळे वेगळे गोश्टी आहात जे आमकां थोडे करपाक मेळटले, थोडे करपाक मेळचे ना, ते डिस्कशनाक येयलेले आहा. म्हाजी रिक्वेस्ट इतली आहा की 12 ओपीडी आहा, ते 12 ओपीडी तुमी फंक्शनींग करपाचे. ओटीज आहा, मायनर ओटी एक स्टार्ट करा. दुसरे ओटीज तुमकां जर डिफिकल्टीज येता ते मागीर सेकंड फेजीक घ्या. फर्स्ट म्हाजें डिमांड आहा की 12 ओपीडी स्टार्ट करा, मायनर ओटी स्टार्ट करा, मॉर्ग जे चार आहात ते थंयसर रेडी जाय आमकां. आनी बाकीचे जे रेडिओलॉजी जे म्हाका मिटिंगेन सांगला ते 6 म्हयने लागतले म्हणून. सो आमकां कांय घाई ना. हांव अजून क्लियर करता, आमकां कांय घाई ना, पूण आमकां फूल फ्लॅश हे हॉस्पिटल रेडी जाय. पूण हे रेडी जाता आसतना 8 ते 10 म्हयन्या भितर हे रेडी जाय आमकां, कित्याक खूब तेंप जालो, खूब पाशियेंस काडले पेडणेकारांनी आनी वाट पळयतात केन्ना हे हॉस्पिटल जातले, कित्याक केरियेच्यान जर पेशंट कोणूय जीएमसीन वतलो कांयच म्हटल्यार 2 वरां लागतात आनी फ्लायओवर आतां पोरवरी जाल्या कारणान आनीक चड टायम लागता. सो पेशंट जर सिरियस आहात जाल्यार कितेंय जावं शकता. सो तेचेर आमकां लक्ष दिवपाची गरज आहा स्पीकर सर. स्पीकर सर, ते करता आसतना हॉस्पिटलाचेर आमकां थंयसर त्यात न्यू हॉस्पिटलाक टँक रेडी आहा. आतां सीएससी तुया जे आहा आतां सद्या तेका पोरणी टँक आहा आनी लास्ट टायमूय झिरो आसाक मेन्शन केल्लें की ती डेंजरस कंडिशनान आहा, केन्नाय कोलॅप्स जावंक शकता आनी ते टँक कनेक्ट जाल्यार तुज्या सीएससी तुयें सद्या आहा तेका आतां न्यू टँक जर जाले जाल्यार तेचें प्रोविजन करचें. न्यू टँकान उदीक सप्लाय जाता आनी सीएससी तुयें हांगासर म्हणजे जे प्रेजंट आहा तेका सप्लाय पावता अशें तुवें मातशें लक्ष दिवचें तेचेर. स्पिकर सर, दुसरें म्हटल्यार थंयसर प्रेजंट सीएससी आहा, आतां 7-8 म्हयने लागतले, पूण आतां प्रेजंट सीएससी आहा थंयसर सिलींग आहा ती लिकेज जाता. पीडब्ल्यूडीन इन्स्पेक्शन केला, सगळें केला, तो लिकेज जाता, पेशंटाक त्रास जाता. थंयसर टॉयलेट्स थोडे, हांव पर्सनली एकदां गेलो तेन्ना टॉयलेट्सांचे थोडे इशू जाल्ले, बेसिन्स लिकेज जाताले, सो तेचेर लक्ष दिवचो. आनी दुसरें म्हटल्यार एक ड्रायव्हर थंय अजून वेकंट आहा, म्हणजे तुमकां थंयसर ड्रायव्हर जाय तो ड्रायव्हर ना, अजून तुमी फिलअप करूंक ना, सो तो ड्रायव्हर बेगिनात बेगीन हे हे करचो तुवें. पेडेट्रिशन विकांतल्यान दोनदा तरी ओपीडीन पेडेट्रिशन जाय, व्हेरी नेसेसरी. आनी तुवें सॅटेलायट ओपीडी केल्ली बेरेस्तारची, एवरी बेरेस्तारा सॅटेलायट ओपीडी आसलेली आनी आतां ती बंद जाल्या. सो ती खरेंच म्हटल्यार आख्ख्या पेडण्याच्या लोकांक ते बरी पडटाली, कित्याक बेरेस्तारचे लोक थंय येताले आनी सगळे तुजे डॉक्टर्स थंय आसताले. सो ती सॅटेलायट ओपीडी बेगिनात बेगीन, जो पर्यंत हे न्यू हॉस्पिटल जायना तो पर्यंत हे सॅटेलायट ओपीडी तुवें सुरवात करची अशी मागणी आहा आमची. स्पीकर सर, आमचे कोस्टल बेल्ट आहा, कोस्टल बेल्टान हेल्थ सेंटर जे कम्युनिटी, फॉर एक्झाम्पल मोरजे, मोरजे तुजे हेल्थ सेंटर आहा ते फर्स्ट फ्लोरार आहा. ऑलरेडी आमी हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो हे घेतला, परमिशनूय घेतला आनी तेंच्यानी एप्रुवलूय दिला की एक थंय शाळा आहा मोरजेन, ती वेकंट आहा दोन रुमांची. फर्स्ट फ्लोराचेर वचपाक लोकांक त्रास जाता मोरजेन आनी तो आनी ती शाळा आसा त्या शाळेन जर शिफ्ट करीत हेल्थ सेंटर जाल्यार लोकांक बरें पडटलें, कित्याक ती स्टेप्स जाणट्यांक बीन चडपाक त्रास जाता. स्पीकर सर, दुसरें कोस्टल बेल्टाक आमकां रिक्वेस्ट करता तुमकां की बायक एम्बुलन्स एक किंवा दोन कोस्टल बेल्टाक हेंटा एक बायक एम्बुलन्स दिवचें, कित्याक कॅज्युअलिटीज जातात, एक्सिडंट जातात, सो तेचेर एक रिलॅक्सेशन मेळटलें, कित्याक व्हडली एम्बुलन्स तुजी ये मेरेन टायम लागता, एक बायक एम्बुलन्स मेळत जाल्यार बरें जातलें. Speaker sir, demand number 54. Speaker sir, आमी हांवें रिक्वेस्ट केल्ली ऑनरेबल आमच्या टीसीपी मिनिस्टराक की जे एफआयआर वाडयतात विलेजींनी ते खंय तरी तूं तुज्या ऑफिसराक घेवन ते अंडरस्टँड करून घेवचे, कित्याक विलेजीस आहात ते विलेजीन 60 एफआयआर आहा, ती जर ती 120 150 एफआयआर केली जाल्यार लोकल्स आहा थंयसर जेंची घरां आहा तेंकां इफेक्ट जावं शकता. म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आहा, जे एक भाटकार आहा तेचे 1 लाख स्क्वेअर मिटर आहा, पारंपरीक स्मशानभूमी मदीं जर आहा त्या भाटकाराक कॉन्फिडन्सान घेवपाचें लोकल्सांक, आनी ती मदीं आहा ती एका कॉर्नराक, आमी भाटकारांक कोण ओनर आहा तेंकां डिस्टर्ब करिनाका, एका कॉर्नराक स्मशानभूमी wind up करात. आनी ते क्रिमेटोरियम झोन हे तुवें डिक्लेअर करपाक जाय. एवरी विलेज तलाट्याक धाड, मामलेदार, कित्याक तूं पळय कशें कितें तें, पूण म्हणजे क्रिमेटोरियम झोन ह्यो जावकूच जाय, कित्याक प्रत्येक जाण कितें करता, भाटकार जमीन विकता, मसुंडे सगळे जमीन विकता आनी सुशेगाद रावता. तो भायलो येता तेका पडलेलें नासता, आमचे लोक सफर जातात. दुसरें रिलिजियस झोन, खंय खंय पेड आसता, वर्सान एकदां पुजा जाता, थंय एकदां ती जमीन विकली आनी तेका थंयसर हें करपाक त्रास जाता, तो रिलिजियस झोन. हे दोन मागणी म्हाजे, क्रिमेटोरियम झोन आनी रिलिजियस झोन, हे दोन करचे. Demand number 68. दोनूच मिनटां सोंपयता, एकूच मिनटान सोंपयता. जुनशेर जुलूसवाडे मांद्रे हांगा तुजें गार्डन आसा तें अनमेंटेन्ड आहा, तेचेर कितें तरी न्यू डेव्हलपमेंट जावपाची गरज आहा, तें मातशें बेगिनात घेवचें. तशेंच केरी हे रेव्हेन्यू लँड आहा थंयसर, पूण तुमचें हें आसा म्हणजे पजेशन तुमचें आहा, फॉरेस्टाचें झाडां आहा, तें जाता जाल्यार शक्यतो आमकां एनओसी द्या, आमी सीएसआर अंडर ते गार्डन केरियर करूं शकतात. स्पीकर सर, ही मागणी आहा ती मान्य करून घेवची. Thank you. Shri Venzy Viegas. Because sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motions. I would be speaking on demand number 47, 48, 49, 51, 53 and TCP demands 54, 55, 58 and 68. Speaker sir, जेन्ना उलयता एक पाट पयर याद करपा सोदिता की गेलते पाटी हेच डिमांड्स आमी जायत्यो वस्तू नदरे हाडल्यो, आमकां जायते आन्सर मेळो न्हय, आमकां ते आन्सर मेळपा जाय म्हूण आज डिमांड कोताय. Speaker sir, Planning is to understand the ground reality, number one, and make a road map for future development, number two. So आयज सिट्युएशन चोयल जाल्यार number one also is not met, number two also is not met. Speaker sir, आमगेले रोड मॅपूय ना आनी ग्रावंड रियलिटी आमकडे आज दिसती पडना. स्पीकर सर, हांव पयले सुवातेर नजरे हाडूंक सोदिता की extra height FAR under section 6.1.1 A 2 एक आम स्पेशल परमिशन म्हणटाय, आड नांव स्पेशल परमिशन. हे जरी तरी आज आम चोवपाक गेले जाल्यार सुमार 393 केसीस आहाय till May 2024, 14,56,000 square meter, 14,56,000 square meter जमीन जी आहा, जी एरिया आहा, ते एफ ए आर हिंग दिल्ली आहा. स्पीकर सर, हांव एक एग्जाम्पल दिता, कित्याक सीएजी रिपोर्टान आयडेंटिफाय केलो, फ्लॅग केलो आहा की बाबा हिंग कितकाय आहा म्हणून. सो येस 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 जस्टिफाय करून दी, म्हणजे म्हाका बी कळपाक बरें उत्तर दितना. तेणी आतां 14 लाख म्हणून सांगलें, आतां कित्याक हांवें पॉयंट आवट केलें तुजें मुद्दम, तूं आतां स्टेटमेंट केलें की बाकीचे पोर्टफोलियो ना, तो हेल्थान बरें काम करता, ते प्रुडंटाचेर मास्क करून ते मिनिस्टराचें नांव कशें बदनाम करपाचें तें बी चल्लां, तें स्पिकराचे नजरेक हाडून दिलां हांवें. म्हणून तूं जें उलयता न्ही 14 लाख म्हणटा, ती मिडिया बी बसल्या, तें सारकें जस्टिफाय कर. ते 14 लाखचें ब्रेकअप कितें आहा तें म्हाका बी कळपाक बरें आहा. सगलो ब्रेकअप हांव फ्लोर ऑफ the हावजार दिता. फ्लोर ऑफ the house न्हू ते हांव सगलो passing- breakup दिता. मुगे मातशें रिदम ना, मातशें ना, थांबोवची ना, तुका ना, पळोवपाक रिदम, येता. स्पीकर सर, रिदम वेन्झी बाबाचे मातशे हलता काय हांव डिस्टर्ब करता तो प्रश्न ना. प्रश्न आमी सगळे रिस्पेक्टेबल लोक आनी रिस्पेक्टेबली हावजान आमी आमचो वेव्हार जावपाची गरज आहा. आनी हे मिसगायड केन्ना केन्ना हांव म्हणना तो मिसगायड करता, पूण तें figure and justification of figure जे उल्लेख आमी हावजान करता तेका एक्चुली विथ फॅक्ट जस्टिफाय करून तेका प्रेजेंट करून दी. स्पीकर सर, मुगे जे फिगराचे हांव उलयतां, हांव आनी जें सांगता आनी दुसरी गोश्ट स्पीकर सर, हांव बाब वेन्झीक सांगता, हांवें आयज मुद्दम डॉकेट्स हाडल्या, खंयच्या वर्सा कितें जालें, खंयच्या वर्सा कितें जालें, म्हणजे तेका बी कळपाक बरें. तो आतां तिनूच वर्सां जालें एसेंब्लीन येवन, म्हाका आतां 18 वर्सां जावपाक आयल्या. हांव एकूच विचारूंक सोदता तेका आनी सांगूंक सोदता की I respect you totally, तूं जें मांडटा मांड, हांव कांयच उलोवपाचो इंटरफियर करिना, पूण तुमी जेन्ना सांगता फिगर तेका सारकें जस्टिफिकेशन आसल्यार तुमच्या फुड्यान मांडपाक म्हाका सोंपें पडटा. बरें स्पीकर सर, हांव जे फिगर उलयतां, I will put on the floor of the house from where I have got the figures and how I have got the figures. हें तुवें म्हाका एलाव करचें उलोवपाक and I am going to continue. मुगे ज्यो मिनट्स डिडक्ट करपाक पडल्यो तुका, म्हाका एक 20-25 मिनट्यो जाय उलोवपाक. स्पीकर सर, वीस स्पीकर मिनटां, सर, 20 मिनटां. जेन्ना हांव म्हणटा 14,56,000 square meter FAR has been permitted, तेन्ना पयलीं कायदो जो आहलो जो हॉटेल, समज एक हॉटेल आहा आनी म्हाका एफ ए आर वाडोवपा जाय, 80 एफ ए आराक एक स्क्वेअर मिटर वाडोवपा जाय जाल्यार 20,000 भरपा जाय, 20,000 भरपा कायदो आशिल्लो. आतां हें special permission 6.1.1 point A bracket A आनी टू हेजेर तुका कांयच ना, सगळें फ्री. हेजेर कांयच ना पयशे आनी पॉयंट ऑफ ऑर्डर, तेका खबर ना आमी रिट्रोस्पेक्टिवली ते केले कित्याक लॉ डिपार्टमेंटान क्वेरी काडलेली की रेग्युलेशन चेंज करपाक जाय. हे फ्री म्हणपाचे पयलीं मातशी म्हायती तरी काड म्हाजे डिपार्टमेंटान कितें केलां तें. आमी जे पयशे प्रत्येक गोश्टीक रिट्रोस्पेक्टिवली पयशे आमी घेतल्यात आनी घेवपाची ऑर्डर दिल्या. सो स्पीकर सर, जेन्ना हांव हें उलयतां तेन्ना हांवें तुका सांगिल्लें उमकी रेट आहली आनी ती रेट काडून आतां कांयच रेट ना. सो आतां जरी तर एक धाकटेशें मॅथमॅटिक्स केलें, जें हांव सांगत तें हांव फ्लोर ऑफ the house तुका दिता, 14,56,000 square meter जरी तरी आमी हें कन्वर्ट केलें आनी 20 हजारांनी मल्टिप्लाय केलें जाल्यार स्पीकर सर 2,900 करोड जाता स्पीकर सर. सो हे 2,900 करोड हे स्कॅम स्पीकर सर. हे जे- हे सीएजी हे जे- रिपोर्टानूय हे जे- सांगला की स्कॅम झालो and this is the new scam and the name of the scam is speaker sir scam 6.1.1 A 2. This is the new scam, speaker sir. आणि हेजे जस्टिफिकेशन दिता स्पीकर सर. आज गॅजेट येता, आज गॅजेट येता की 1,000 रुपीज चार्ज करपा जाय म्हणून. हेच्या पयल जितले जमीन एफआर दिल्या speaker sir, where is this Point of order. I would intervene. जी गव्हर्नमेंटा ट्रेजरी आहा तेका लॉस जाल्लो. Let me continue, I am No, no, speaking to the I'm point. on my feet. Why I are will why raise am I point getting of order. Interrupted, speaker sir? Speaker sir, I want give to me the raise a time. Point of order Yes, again. one- Honorable member is justified by, you are, as per the rules of the house, you can say what you want. Second thing is, it has become a habit of the opposition is to make more than what is actually the issue. As far as the state is concerned, there is no loss of revenue to the state, and I have been only hearing and looking at all the videos that the opposition has been playing, no problem. There is a court of law, And there is a Supreme Court is apprised of certain matters and the High Court also is apprised of certain matters. As a result, I took your permission that I will try to answer to the best of my ability. पूण हे बेश्टे मिडियाक दाखोवपाक आनी फाल्यां फ्रंट पेजार येवपाक कितेंय उल्लेख केले आमी मान्य करिना. लॉस ऑफ रेव्हन्यू जावना ह्या फ्लोराच्या हावजार सांगता जाल्यार जाल्यार तुवें वचून ते एफआयआर फायल कर, ते लॉस ऑफ रेव्हन्यू जाले म्हणून. बेश्टे ते तुमच्या ऑपोजिशनाचे संवय जाल्या ती. आनी तुजे जे पार्टनर जे बसल्या हे सगळ्यांचे जे कितें केले हे तुजे ह्या फ्लोराच्या हावजार ह्याच सेशनान ह्या डिमांड जावपाचे पयलीं हांव दवरता मेजार, म्हणजे तुमकां बी कळपाक बरें आनी म्हाका जायो, हे तूं उलयता म्हाका बरोबर आहा. उलयलो. हे तशें हेल्थ हावजाकूय हे स्पीकर सर, आवाज हें कोण व्हडलो सांगलें? दुसऱ्या की मिनिस्टरा ऑन the कडेन फ्लोर ऑफ the house करता. माझ्या एक कडेन वस्तू नाका. ना, स्पीकर सर. म्हाका खबर हांव कितें उलयता तें. आज सारकें आतां आनी जावपाक जे जाय. वेन्सी What you have सांगता said, you have हे to keep it on the आपाचे floor of the त्याच house. सवय I आहा. demand म्हणून दिल्ली धुवन तूं गेले. जें उलयता ह्या तें वेळार floor of the house दवरपाक तशीच जाय, परिस्थिती स्पीकर सर. जातली. स्पीकर आयज सर. स्पीकर सर, हे जे कितें उल्लेख करता विथ जस्टिफिकेशन ऑफ फॅक्ट्स करा. बेश्टे कितें हांव आयकून घेवपाचो ना आयजो. On the floor of the house. On the floor of the house, आजू दवरूंक जाय. फ्लोरार बस. Today, त्याच today you have to keep. जे कितें आरोप करता जस्टिफिकेशन सारकें आसूंक जाय. हो आपाचो मेंबर आहा, आपाचे एक जबाबदारीचे हांव समजता की पार्टी आहा आनी ह्या पार्टी कडल्यान एमएलए कडल्यान योग्य तरेचे जे एलिगेशन करता ते सारकें तेणी करपाक जाय. बेश्टें कितेंय केल्यार हांव उग्गी रावपाचो ना आनी हांव आयकपाचो ना आनी उत्तर बी दिवपाचो ना. ताका जाय तें उलोवंदी, कांयच फरक पडना. बरें स्पीकर सर, हांवें जें सांगिलां it आनी is बेश्टें there ते on record. आपलो वोट बँक सांबाळून घेवपाक म्हणून लोकांक एनजीओक दाखोवपाक हे उपकारपाचें ना आनी मतां काय गावपाचें ना तसले व्हिडिओ केल्यार. अरे तूं भायर वचपाचे पयलीं व्हिडिओ काडटा म्हणजे कितें कळोंक ना म्हाका तें कितें आहा तें. स्पीकर सर, हांव हिंगा व्हिडियोचे हांव कांय उलयलें ना, ना म्हूण हांव व्हिडियो कोणागेले काडनाय. I have come here to talk about the FAR. I have come here to speak on behalf of my people for the state of Goa. हांवें एक जस्टिफिकेशन दिलो आहा. If there is any doubt in what mathematics I have done, तुका जरी तर दिसता की 14 लाख 56 तेणी एफआयआर फायल थावजंड करचें सोमतें वचून. जरी तरी दिसता हें जें आमी सांगिलां, जे सीएजी रिपोर्टीन आयडेंटिफाय केलां, हें जरी तरी रोंग आहा जाल्यार on the floor of the house तुवें सगळे हे डॉक्युमेंट घालचे. टील टील डेट आमकां फिगर आहाय ते till May 2024, till May 2025 G FAR तुवें दिल्या ती एफएआर कितली दिल्या ती on the floor of the house तुवें डिटेल्स आमकां दिवचे speaker sir. Speaker sir, next हांव उलयतां speaker sir, it is regarding a very special point. गांवांत स्पीकर सर आतां आमकां भरपूर त्रास जाता. जेन्ना एक प्रोजेक्ट येता तेन्ना गांवांत सगलो लोक एकठांय जाता की प्रोजेक्ट नाका. First thing is that, speaker sir. So project कित्याक नाका तो लोक डिस्कस करता, ग्रामसभा डिस्कस करता की आमकां कंटिन्यूज उदो ना, 24 आवर्स उदो सप्लाय मेळना, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय मेळना, रोड सारके नाय, सिवेज नेटवर्क सारकें ना. हे सगलें नासतना ह्यो सगल्यो components lead to the carrying capacity of the village. ही विलेजाची कॅरिंग कॅपॅसिटी ह्यो सगल्यो वस्तू सारक्यो नासतना आमच्यांनी हे मुखा वयले प्रोजेक्ट दिवपा जायना म्हूण एश कोन लोकांगेली मान्य आसता. पूण जेन्ना टीसीपी क्लियरन्स घेवन एक प्रोजेक्ट येता, जे भाशेन वार्का आतां राहेजा प्रोजेक्टा लागून जायती बोवाळ चलता. Now on the 24th of this month, I think there is a Gram Sabha for this. Now the problem is how to decide. TCP आपल्याक एक क्लियरन्स दिता. मुगे एक रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर, टीसीपी जेन्ना तूं क्लियरन्स दिता, please verify the facts whether there is continuous electricity supply in those villages, in that ward, wherever the hotel is coming, wherever the project is coming. Is there continuous water supply? Is there a sewage system put in place? Is there an ambulance network? Is there a two-way system in place for the road network? Are the roads in good conditions? ह्यो सगल्यो वस्तू आसूंक जायो तुगेले टीसीपी क्लियरन्साचेर की तूं ह्यो सगल्यो चॅक केले म्हूण. न्हू जाल्यार तुवें ह्यो सगल्यो कॅरिंग कॅपॅसिटी वन वर्ड उजा करप ना, not to use one word carrying capacity. Under the word carrying capacity, continuous water supply, continuous electricity, good infrastructure, roads, good sewage system, ह्यो सगल्यो वस्तू तुवें फायंड आवट करपाक जायो. कित्याक तुका इंजिनियर आहाय, तुका सगळें आहाय, हें फायंड आवट करून तुवें मेन्शन करून मागीर विलेज पंचायती कडेन दिवपाक जाय. कित्याक विलेज पंचायत आज भिता आनी तुमगे टीसीपी क्लियरन्स आहा म्हूण ते हात वयर काडटा speaker sir. So there has to be a clarity. We are here to make laws. You have to bring in clarity whether the project should come or no, speaker sir. Speaker sir, आतां कितें जाता तेजें स्पीकर सर, ओडीपी प्लॅनिंग करता आसतना स्पीकर सर तुमचो येयलें जाल्यार तितून एमएलए जो आहा तितून is part of the team, speaker sir, J planning करताय तितून. आज जेन्ना हे प्रोजेक्ट एशेच एप्रूव जावन येताय गांवांत स्पीकर सर, तेन्ना MLA is not part of this. MLA काय खबर आसना स्पीकर सर, कांयच आसना. टीसीपी क्लियरन्स येता आनी directly comes to the village panchayat. पूण जेन्ना हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जाता आनी तेगे रस्ते इन्फ्रास्ट्रक्चर पेडे जाता, तेका उदका सप्लाय मेळना, तेक लायटी ट्रान्सफॉर्मर जायो, थिंग लायटी सप्लाय सारकें मेळना, तेन्ना एमएलए बरे लोक येता आनी लोक म्हणटा आमकां उदक ना येना. सो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करतना एमएलए कित्याक सांगता की न्हय? Why don't we get a say of this, speaker sir? I think this has to be considered. I had told this last time also, speaker sir. Speaker sir, now I coming to point number 3, speaker sir. Speaker sir, last time हेच हावजां हांवें सांगलोलें की आमी जे हे 39A आनी 17(2) हेजे जेन्ना उलयता आसतना आमी म्हणलें की तुमगे रिपोर्ट दाखयता that certain portion of land was removed from the old regional plan and certain was added, and that is the reason these 39A change of zone आनी 17(2) जे आहा correction to the RP ह्यो इंट्रोड्यूस केल्ल्यो. आमी ह्या फिगर्स चॅलेंज केले, Speaker sir. We had challenge these figures and we had said that you had produced some 7.17 crore square meters was removed. We had challenged this and you had mentioned, Speaker sir, Speaker sir, आनी एक that point you मातसो will place it on the floor of the house. सांगूंक सोदता की हे जे तूं सांगता इन्फ्रास्ट्रक्चर कायदो जो आहा, हांव मंत्री जाल्या उपरांत कायदो जावंक ना, म्हाजे पयलीं बी जायते मंत्री जावन गेले. आनी infrastructure tax, Speaker sir, infrastructure tax is charge on all the projects. बाब वेन्झी आमदार आहा, बाब वेन्झीच्या मतदारसंघात पंचायत आहा, इवन TCP clearance दिल्यार पंचायतीन एनओसी दिवंक ना जाल्यार ते प्रोजेक्ट व्हरूंक शकना. म्हाका दिसता तुवें तुजे पंचायतीक सांगून तांकां सांगून एनओसी दिवं नाका. म्हाका कित्याक विचारता तूं? तांकां विचार. आनी तुजे पंचायत तुजे कंट्रोलान नाल्यार हांव कांयच करूं शकना. म्हाका सांग, तूं आतां तुका आन्सर दिता जाल्यार तुका हांव विचारता, panchayat has no engineers with them ना. To see the carrying capacity. You have to look into the carrying capacity. आणि कॅरिंग आता सांगलें कॅपॅसिटीचे की काय आमदार निकाल प्रत्येक कॅरिंग प्रत्येक कॅपॅसिटी आमदाराक जो रोड विचारपाचें सरकार इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें you do not pass from the TCP because you are holding all the engineers with you in your cabin. सगळे तुका हा डिपार्टमेंटा कडेन कॅरिंग कॅपॅसिटी जायना जाल्यार तुवें करूं नाका. Why are you passing the ball to the panchayat? वेन्झी वेन्झीचे हांव तूं आनी 5 मिनटां उलयल्यार स्पिकर दितले उलय तर काय तशें ना. तुगे टायम घेल, तूं 5 मिनटां तुवें हाडलो. वेन्झी वेन्झीन जें सांगलां ते प्रत्येक गोश्टीचेर म्हाजें लक्ष आहा. तेणी आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें जावंक जाय, कित्याक सेन्सिटीव एरिया ती, आनी तेणी सांगल्या प्रमाणे हांवें ऑलरेडी ताका कमिटमेंट दिल्लें आहा. पूण कितें आहा, एसेंब्लीन केन्ना केन्ना ते आपल्या ते प्रत्येक सोशल मिडियाचे फोरमार प्लॅटफॉर्माचेर घालपाक जाय. तूं उलोवंक जाय उलय, नो प्रॉब्लम, हांव बसता उगी बसता. स्पीकर सर, म्हाका सदां मिनिस्टर पत्तन पत्तन मिडिया आनी टीव्ही Media तुका लागता, म्हाका न्हू. कामाचें उलयना. स्पीकर सर, मुद्द्यार या. मुगेलो डिमांड आहा LAQ number 167. अरे, उलय. I had asked you for a breakup of my previous demand on the floor of the house. You had assured me that you are going to put it on the floor of the house, the breakup. आतां कित कोन तुवें म्हणलें एफएआर तूं सगळें जें आहा तें you will put it on the floor of the house. Last year तुवें म्हणलेलें that you will put a breakup of this 7.17 crore. काय ब्रेकअप जायल ना, स्पीकर सर? स्पीकर सर, रिप्लाय. वेन्झीक फ्लोर नाका, हावज नाका, म्हाजे कॅबिनान येवन व्हरता तो कितें जाय तें. Because sir, I think we are going out of the point and he is diverting everything, but my focus is तुवें म्हाका आन्सर दिलो LAQ 167 चेर village survey wise, category wise information is not available in RP 2021. 2021 आरपीचेर तुमी हें इन्फॉर्मेशन दिलां. I think we want this answer obvious brother. तूं कितेंय उलय, तूं तुगे कॅबिना येयल म्हूण सांग, तेका- ना तुगे घराको येयल म्हूण सांग, ना, ना. नाजाल्यार गोंय कन्वर्ट करपाक म्हाज्या घराक- फायल दिलाय म्हूण आयक, सांग. आयक, आयक, तुका एक मिनिट. एक फायल एक दिल ना, तुका एक तेका कन्वर्जन कितें जाय? दिला ना, काय दिल ना? Because, sir, So you तेका do not कितें try जाय? to divert the topics by speaking like this. Assembly-नूच रावपाची I गरज ना. strongly oppose this. RTI हा, He is trying to जाय, say जाय, जाय. तेगे कॅबिना येला आनी तेगे येला. तुजे बरे हांवें एक फायल प्रपोजल दिला, Because, sir, कितें जर तरी कन्वर्जना because, दिला, sir, you put it on the इतके floor. व्हडलो आवाज करून उलोवंक ना, ना, ना. जायना. You are हांवें कांयच misguiding आरोप the- तेजेर you are- केले you ना. are misguiding तो this स्वताचेर house. आरोप करून घेता. हांवें You कांयच are misguiding this house. I tell the honorable minister, if I have given any conversion file, if I have given any FAR file to him, you can please produce it on the floor of the house, if I have given. Because, And if I have not given, बाब- then you बाब- should not be बाब- speaking बाब anything about वेन्झी this. बाब वेन्झी स्वताचेर कितें तरी ओडून घेता. हांवें कांयच म्हटलें ना. हांवें सांगलें तुवें जें कितें आतां उलयलां तुजे प्रोजेक्टा संबंदी तेंच हांवें नजरेक हाडून तुजें Because दिलें. sir, I think we are, हांव मुको जालें रे भासाभास कोतली मुगे म्हाका टायम तुवें दिवचो पडटलो. I have to continue because I have to speak, speaker sir. Speaker sir, next म्हणटा स्पीकर सर, जाल्यार 15 मिनटां जाली तुजी. हांव हांव उलयतां 15 मिनटां जायना, तेणें मुगे 10 मिनटां खायल्यो. Speaker sir, next is, speaker sir, as we are getting closer and closer the amount that has been converted, हांव तुका एक फिगर दिता speaker sir. Under section 39A 45 lakh जमीन चेंज ऑफ झोन जाल्ली Speaker sir, under section Speaker sir, one sec, one sec. 24.6 lakh No, no, you need जमीन to clear- convert केली आहे, Speaker sir. You This is need- now my he- third question. Speaker sir, Every he time he is needs- stopping me, he Speaker sir. needs to tell me. Every After he time the just minister mentioned is section disturbing me, 39A, sir. I It is was कोरोना talking येता that he is correctly. getting so I much took my disturbed. तूं 39 last आवय परत Speaker sir. repeat कर. You म्हाका speak at the आयकपाक end. जाय. You तुका speak उत्तर at the दिवपाक end. म्हाका आयकूं नाका. तूं इतलो व्हडल्यान म्हटल्यार कशें तूं कित्याक आयकतलो? इतलो अरे मोठो म्हाका कित्याक आयकपाक जाय. तुवें 39 म्हूण सांगलें, पॉयंट ऑर्डर रेस करूं नाका. चुकीचें जर हावजात information Point of order raise करून तूं परत परत उठता. प्रत्येक परत This परत is my third question. सांगून Again and again you are getting up. उत्तर म्हाका दिवचें पडटलें मागीर. स्पीकर सर, जेन्ना इतली जमीन चेंज ऑफ झोन जाल्ली आहा, इतली जमीन करेक्शन जाल्ली आहा as per the RP, speaker sir, I think A new regional plan has to come. जरी तरी इतली जमीन जरी तरी करेक्शन जाला, चेंज ऑफ झोन जाला, इतली जमीन जरी तरी प्रॉब्लम जाल्ले त्या आरपीन जाल्यार न्यू रेजिनल प्लॅन येवपा जाय. Speaker sir, we should all start working on preparing a new regional plan. I think this house should come unanimously that we come up with a new regional plan. Speaker sir. Speaker sir, my point number 4. Speaker sir, when it comes to village roads, Speaker sir, 15 meter, 20 meter, 25 meter, 30 meter, हे रिजनल प्लॅनाचेर दाखयल्लें स्पीकर सर, आनी तें ड्रीम दाखयल्लें आनी ते ड्रिमाचेर आज कोर्टा ऑर्डर येयल्या. म्हणजे 15 मिटर करमण न्हंयको वचपा रोड दाखय स्पीकर सर, तेंकोन एक आटी इस्कोल आहा, तेंकोन एक आटी इगोज आहा, पूण 15 मिटर रोड दाखयलो आहा. सो आज जेन्ना सायडीन कितें तशें कोणें बांदलो आहा, that is coming on that imaginary road. म्हणजे आज आमगेलें सिट्युएशन असली जाल्लें आहा, आमी एक इमेजिनरी रोड दाखयलो आहा, तो रोड एक्वायर केलो ना गव्हर्मेंटान. म्हणजे 15 मिटर रोड गव्हर्मेंटान एक्वायर केलो ना, it is a private road beside the 3 meters existing. सायडीन जमीन आहा ती प्रायव्हेट, पूण गव्हर्मेंटागे जे विजन आहा ते विजना प्रमाणे आज हायकोर्टा ऑर्डर येयल्ली आहा की सायडीन कोणें कितें बांदलो आहा ते सगळें डिमॉलिश करचें म्हणून. सो हेजेर नियाळ करपा जाय स्पीकर सर. I think हेजेर बसोन सगळे एमएलए घेवन तुवें डिस्कस करपा जाय. आतां मुखार जरी तरी कितेंय जाता, डिमॉलिशन जाता जाल्यार कितकोन आडोवपा जाय. All those houses, how can they protected? Because your court order, your high court order is come on the basis of your regional plan dream, 15 meters, 25 meters. On that dream, this now high court order is come. You should have objected, the AG should have objected, but the AG could not defend the state in the courts because ताका लागून ही हायकोर्ट ऑर्डर येयली. आनी आतां ही हायकोर्ट ऑर्डर येयली म्हणटरी it is very important that now the state comes up. Last 2 minutes, huh? Now, Last- now the, it is important that the state comes up with a law to defend all these properties or all these commercial establishments or all these houses which are there on this private land, but on your regional plan dreams or road to Nakula. Speaker sir. Speaker sir, the next thing is I would like to say that there are a lot of change of zones made under 39A, but these are orchard lands. Speaker sir. आता पार्से विलेजी Pernem, survey number 39(1), speaker sir, हो ऑर्चर्ड लँड स्पीकर सर. आख्खी जमीन speaker sir, it does not go in line with the agriculture policy, does not go in line with the so many policies of the government. Speaker sir. Speaker sir, हे हेजे लक्ष घालचें speaker sir, why this is happening speaker sir. Speaker sir, Raya serial number survey number 191/1-A, हे स्पीकर सर हेजेय चौकशी जाची speaker sir. Sarvona serial number survey number 9/1 in Bicholim, हेजेरय चौकशी जाची स्पीकर सर. ह्यो जमिन्यो एश कोन कितकोन येयल्यो स्पीकर सर. सो स्पीकर सर, हेजेर म्हाका स्पेसिफिकली आतां हांव फॉरेस्टाचेर वयता स्पीकर सर. फॉरेस्टाचेर I need 3 demands. Tell me exactly where the money is gone, जे पयशे, where exactly the money is gone and how many trees have been replanted where the builders has defaulted to repay. जे बिल्डरांनी डिफॉल्ट केल्ले आहा थिंगा पे करपाचे, थिंगा कितली झाडां, ते पयशे कितली झाडां काय आमकां घायले हें म्हाका जाण जावपा जाय speaker sir. Speaker sir, I suggest the department sets up a system, the department sets up a system that these funds be used to acquire land that is in natural cover or in the buffer of private forest and undertakes planting there. Speaker sir. Speaker sir, हेजे सोन हांव आतां येता हेल्थाचेर स्पीकर सर. स्पीकर सर, हेल्थाचेर जेन्ना 1 minute बस दोन. दोन दोन तीन मिनटं हेल्थाचेर जेन्ना उलयता आसतना speaker sir, in the last 1 year speaker sir, we have got a good dialysis center in Carmona, my village, which is done by the government and with the help of the health minister sir. This is running very well. We have proposed for an emergency care center. The emergency care center is also falling in place. We are putting up a dental clinic there. We are putting up another dialysis unit there, and we are putting up a 24 hours doctor availability facility over there with the help of the government and with the help of the health minister sir. These 2 things he has done good for the people of Benaulim constituency, and the people of Benaulim constituency Yes. are going to use these services, speaker sir, where the health is concerned. Yes, next. Speaker sir, 2 मिनटं दी म्हाका, तेणें मुगे टायम हायल न्हू. नेक्स्ट स्पीकर सर, बाणाल्यान हेल्थ सेंटर PHC काडपा एक जमीन गेल ते आमदारान प्रपोज केली speaker sir. Governance is a continuous process, तेका आडायल्लो speaker sir, because there was some issues that PHC was a big white elephant. हांव मागता स्पीकर सर, एक मिटींग घेया. I will call the local panchayat, I will call the locals. Let us reduce the size, because if we reduce the size there are some issues. And there is an allegation there are some encroachments in that land. So we will not interfere with the encroachments. We will bring our PHC a little bit less and let us redesign the new PHC and put it in this year's budget so that we can go ahead with this PHC in Benaulim with the people say पंचायती घेया, लोकां घेया, तांकां सगळ्यांक कन्सिडर करून हे new design small impact PHC घालपा मुखार sir. Speaker sir, speaker sir, camps सगळे जाली. Speaker sir, camps are allowed only in PHCs हे म्हाका आन्सर दिल्लो स्पीकर सर जेन्ना हांव उलोवपाक गेल्ले डिपार्टमेंटा कडेन. So I request that sub health centres, कित्याक म्हाका दोन पीएचसी लागता, एक चिंचोणी पीएचसी आनी एक कासाले पीएचसी. स्पीकर सर, दोन्ही कडेन कॅम्प जाले जाल्यार म्हाका खबर ना स्पीकर सर, बट मुगे विलेजी पीएचसी ना, मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी पीएचसी ना. So for my 7 villages I think we need to have at least 2 these mega health camps in my constituency. Speaker sir. Speaker sir, तेणी जे speaker Praveen sir, Arlekar. Speaker sir, next. Speaker sir, speaker sir, yes. Honourable बाब वेन्झीन जे सांगला ते ऑलरेडी प्रपोज आमी केल्ले आसा. तुज्या Yes. कॉन्स्टिट्युन्सीक सेपरेटली पीएचसी करपाक तुवें जे सांगला त्या प्रमाणे आमी केल्या, प्लस तुजी ambulance specifically. Yes, next, Praveen Arlekar. दोन दोन उलय स्पीकर सर. टायम टायम जालो तुजो. Time time. Yes, next, Praveen Arlekar. मुगे टायम होईल न्हू ताणें, मात 2 मिनटां दी. प्रवीण आर्लेकर. स्पीकर सर, सगल्यांक तुगेले तुगेले सब हेल्थ सेंटरान, तुगेले सब हेल्थ सेंटरान, मुगेले सब हेल्थ सेंटरान, गोंयभर सब हेल्थ सेंटर लोकांक कितें जाय, लोकांक जाय म्हयन्या एक पाट पूण एक ऑर्थोपॅडीक येयलोलो, एक ऑन्कोलॉजिस्ट येयलोलो, एक पिडियाट्रिशियन येयलोलो, एक गायनॅक येयलोलो, एक ऑर्थोपॅडीक येयलोलो. हे भाशेन दोतोर, स्पेशलायज्ड दोतोर at least once a month in every sub health centre. Yes, okay. I have done this in my constituency on my personal capacity. Every month there is one doctor coming in my clinic which I am supporting, Speaker sir. So if I can do this, I think the Super, honorable super. minister should Yes, consider Shri to Praveen do this Arlekar. in all the sub health Next, centers. Speaker next, sir. Praveen Speaker Arlekar. sir, PSA Yes. test, post-rate test for Yes, men. okay. Same Yes. way how we are Basa, doing बसून घे. HPV test for women for Sorry. cervical cancer. Yes. हे दोन्ही टेस्ट गोंयभर सगळे सब Yes. हेल्थ सेंटरान Okay. करपाचे. Yeah. Speaker sir, आंगणवाडीचे लास्ट एक पॉयंट उलयता स्पीकर सर. मुगे प्रवीण कॉन्स्टिट्युएन्सी आर्लेकर. जितल्यो आंगणवाडी प्रवीण आहाय आर इन बॅड बसा, कंडिशन. बसा. बेंजू हे एकर बजेटाक बसून घे. थोडे पयशे घालचे, त्यो आंगणवाडी मेंटेन करपाक. Speaker sir, I raise the support to demand and oppose the cut motion. Speaker sir, आमचो सरकार आयज आरोग्य क्षेत्रांत खूब बरें काम करता. तशेंच आयज आमचो मानादीक आरोग्य मंत्री हो बऱ्यान बरें डिसिजन घेता आनी म्हाका खूब बरें दिसता जे आयज आमच्या गोंयकारांक आमकां खूब बेनिफीट आमचे घेता, जे गव्हर्मेंट सरकार जे आयज कॅन्सर जाल्ल्या सारक्या एका पेशंटाक ते फ्री ट्रिटमेंट दितात. तशेंच आयज हांव कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा जे आयज तेणी बरें डिसिजन घेतला, आयव्हीएफ ट्रिटमेंट तो तेणी बऱ्यान बरो आयज ट्रिटमेंट हो न्यूत हो स्टार्ट केल्लो आसा आनी ज्या फॅमिलीक आयज तेणी बरो आदार दिल्लो आसा आनी जे बी आयज फ्री तेणी तो ट्रिटमेंट स्टार्ट केल्लो आसा. तेका लागून आतां आमचें गव्हर्मेंट बऱ्यान बरें हे डिसिजनां घेता, तेका लागून ही लोकांची अपेक्षा वाडत गेल्ली आसा आतां आनी म्हाका दिसता हे गव्हर्मेंट फुडें बरें पॉजिटिवली काम करतले आनी अशेंच फुडें वयतले. तशेंच हांव उलोवंक सोदता जे डायरेक्ट आमच्या आमच्या तुया हॉस्पिटला बद्दल. जे आयज जे तुया हॉस्पिटल आसा, तुमकां खबर आसा जे पेडण्या सारको गांव आतां डिवलप जाता, खूब फास्ट डिवलप जाता. तेका लागून पेडण्यान हे जे हॉस्पिटल आसा जे पेडण्या तालुक्याक लागता, तेका लागून हे पेडण्या तालुक्याक लागता ते तेका लागून म्हाका दिसता जे आमच्या ऑनरेबल सी एमानूय हेजेर लक्ष घालचें आनी आमचो हेल्थ मिनिस्टरान जे आयज आमकां हे आमचे जीएमसी क्लिनीक करपाक लागून जे आयज ऑलरेडी म्हाजो मित्र उलयल्लो आसा आमचो जी तारोलकर आनी ते आमकां दोगांयकूय हें लागता, तेका लागून एज फास्ट जाता तितले वेगान हें हॉस्पिटल स्टार्ट करपाचें. तशेंच तशेंच ह्या हॉस्पिटलाक जाता तितलो जे स्टाफ घेतलो तो आमकां दोगांयकूय जे जिताक आनी म्हाका एटलिस्ट 70% तरी आमकां तो स्टाफ आमकां पेडणेकारांक लागून दिवचो. अशें जे आयज हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक आनी सी एमाक सांगूंक सोदता, हे जाता तितले फास्ट हे आमचे तुयाचे हॉस्पिटल आहा ते खूब वर्सां जाले आतां पेंडींग आसा. ते म्हाका दिसता एटलिस्ट ह्या वर्सा तरी ते काम एज फास्ट करून दिवचें. तशेंच आमच्या कासारबंड्या हेल्थ सेंटर आमच्या 12 बेडीचें आसा आनी ते खूब वर्सां जालीं, ना म्हणल्यार स्पिकर सर ताका 34 इयर्स जाली. ओल्ड ती बिल्डींग आसा आनी ते बिल्डिंगाचे आतां कांय हें ना, ताका लागून तेजेर जाता इतल्या फास्ट एक आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान डिसिजन घेवचें आनी एक ते आमकां एटलिस्ट 25 बेडीड एक हॉस्पिटल थिंगासर न्यू आमकां दिवचें आमच्या कासारवाडण्या. कित्याक ते आमच्या कासारवाडण्या आमच्या एअरपोर्ट सारको लागीं आसा, तेका मोपा एअरपोर्ट, तशेंच सरावंडींग एरिया आमचे खुबशे थंयसर लोक आहा, तेका लागून ते आमकां दिवचे एज फास्ट, कित्याक हे खूब ओल्ड जाल्ले आसा आनी थंयसर ऑलरेडी म्हाका दिसता मिनिस्टरान येवनूय पळयल्लें आसा त्या हॉस्पिटलाची कितें हालत ती. तशेंच आमकां खुबशे थंयसर public demand skin specialist authorised तो एक आमचे हे दिवचो. तशेंच आमचे एक्सरे एक हें करपाक जाल्यार तो म्हाका दिसता विकान एकदांच येता, तोय बी आसचो. आनी लॅब टॅक्निशियन तोय बी एक पोस्ट आहा, तो तोय पोस्ट एक भरचो म्हाका दिसता. तशेंच speaker sir, demand number 54, town and country planning, section 17B. This resolution has helped the people of Goa restored of rightfully land as by corrected past error. Section 39A. This resolution facilitates growth and development of people while staying within the bound of permission limit. म्हाका दिसता ह्या हितून सरकारान जे बारीक लोक आसा आमचे ते लोकांक लागून तेंच्यांनी विचार करपाचो खूब गरज आसा. ताका लागून जे पळय हे सरकार म्हाका दिसता आमचो ह्या हेजेर विचार करतले. तशेंच डिमांड नंबर 55, जे आयज आमकां बऱ्यान बरी आयज हे एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग जे आयज मुन्सिपाल्टी आयज ऑलरेडी तेजो एक फेस जाल्लो आसा कंप्लीट आनी त्या मिनिस्टरान मातशें सांगचें एज फास्ट तेजें इनॉग्रेशन करचें जाता इतलें फास्ट. तशेंच सेकेंड हे आतां फेस आहा पळय तेतून मार्केट आसा, तेका लागून जाता इतलें फास्ट हांगासर स्टार्ट करून ते सायडीन सेकेंड बी हे आहा पळय तोय बी स्टार्ट करचो एज फास्ट. तशेंच ऑलरेडी टावन हॉल जे आयज ऑलरेडी टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगांसून सगलो प्लॅन बी सगलो पास करून दिल्लो आसा, त्या फंड्सांक लागून ते थोडे आमची फायल फाटीं उरलेली आसा. जीएसआयडीसी कडसून हें काम करून घेवचें. Thank you. Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support the demands listed in today's order. Speaker sir, आयचे डिमांड गोंयच्या आमच्या हेका व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा, because the demands are of health. Health आसल्यार सगळें आहा. Goa Medical College, Directorate of Health Services आनी सारको मिनिस्टर सारको डायनेमीक आहा आनी ती तेचे भायर जे आमचे आख्खे गोंय सुंदर गोंय म्हणटा आमी, जे ट्युरिस्ट येवंक जाय आनी कितें ते टीसीपी मंत्री सेम आहा आनी जेवणा खाणाचे FDA, food and drugs. Food and ड्रग्साचेर speaker sir start करता हांव. जे मंत्र्यान जाली 3 म्हयने सारके नेटान काम चालू केला, सगळे बिर्याणीचे स्टॉल बीन सगळे बंद. पण आम मंत्र्याचे नदरेक हाडूंक सोदता, हे बिर्याणीचे स्टॉल 2च दीस बंद जाता, ओन्ली फॉर 2 डेज, तिसऱ्या दिसा परत चालू. सो हेचेर कितें मॅकॅनिझम काड. की हे बिर्याणी खंय करता पळय ते, म्हणजे where they are making this biryani. Stall आहा, स्टॉलाचेर हाडून ती हांडी दोत्ता आनी वयर एक पॅकेट दोत्ता, कोण येता तितल्यांक हितून स्पुनान काडून काडून दिवप ते. सो हे जो तर बंद करता तुमी, येवन रेड मारता, बंद करता, ती बिर्याणी कॉन्फिस्केट करता तुमी, व्हरतात, पूण तिसऱ्या दिसा परत थिंगा येता. सो एक कितें मेकॅनिजम काड कितें. हे फायनली जेवण हें, वयर आमची भुरगीं बसल्या. Illegal ripening and adulteration of bananas आसूं, मँगोज आसूं, पपाया, म्हणजे वेगवेगळे फ्रुट्स जे आमचे यार्डान जातात ते थिंगासरूच रायप करता. मंत्र्यान काम चालू केला, 3 म्हयने बरें काम चालू केलां, पूण ते परतून तेच स्टार्ट जाता. I don't know why it is happening like this. Speaker sir, spraying of म्हणजे ते उदकान केमिकल घालून ते वेजिटेबलाचेर मारप आनी फ्रुट्साचेर मारप, एप्पलाक वॅक्स लावप. आमचे जे एफडीएचे भुरगे जे आहा, जे ऑफिसर्स आहा, whether it is Richard Patil आनी तेजी आख्खी टीम आहा, बरें काम करता ते. They are going everywhere. फाटल्या दिसांनी म्हापसा आहले, कलंगूट आहले. कलंगूट आमची सगळी जितके stalls who does not have FDA licenses, who are cooking in unhygienic condition, they immediately stop. पूण मंत्र्याक हांव सांगूंक सोदता की हे जे स्टॉप करता तूं ते ते मातशे कायमचे जावचे, म्हणजे ताका कशे रुल्स अँड रेग्युलेशन्स तूं कितें करूंक सोदता ते मातशें पळय. Speaker sir, speaking on municipal administration, हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की एकाउंटेबिलिटी ना म्हणून मिनिस्टरान पळोवपाक जाय की प्रत्यक्षान जो जे म्युनिसिपॅलिटी आसता तितून एकाउंटेबिलिटी आसपाक जाय, नाल्यार मागीर आमदाराचेर येता. आतां म्हापसाचो आमदार वयर बसला स्पिकर म्हणून, ताका कळपाक बरें हांव कितें उलयता तें, की तेचेच म्युनिसिपॅलिटीन जी आमकां लागता, बार्देसच्या सगळ्या आमदारांक लागता की आमकां कितले हार्डशिप्स जाता पळय ते, पूण एकाउंटेबिलिटी कोणें काम करपाक जाय. एक सीओ आसता थिंगा आनी तेजे स्टाफ आसता आनी ते मागीर इंजिनियर्स आसता आनी स्पेशली फॉर गार्बेज कलेक्शनाक आनीक सेपरेट टीम आसता, ऑफिसर आसता, पूण हे काम करिना. आनी काम केले करिना पळय तेन्ना बोटां कोणाक दाखयता लोक? बोटां दाखयता आमदाराक, बोटां दाखयता सीओ, हे चेअरमॅन कोणा पळय ताका. पूण काम जर तर एकाउंटेबिलिटी करपाची गरज जाल्यार मिनिस्टरान म्हाका दिसता स्पेशली म्हापसा आमकां आपोवचें, म्हणजे सायडीचे जितके आमदार आहा तेंकां आपोवया, कित्याक तेंची वेस्ट येवन म्हापसा पडटा. हांव डायरेक्ट सांगता, थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो वेस्ट येवन म्हापसा पडटा, आल्दोरा कॉन्स्टिट्युएन्सीचो वेस्ट लागचो आहा पळय तो येवन म्हापसा उडयता. म्हणजे ऑफिसाक वयता वा भुरग्यांक पावोवंक वयता, ते पॅकेट करता, हाडटा आनी अशें उडयता, कारांसून उडयता, मोटरसायकलींसून उडयता. मागीर कोणाक बोट दाखयता? डेप्युटी स्पिकराक बोट दाखयता सगळे. आनी म्हाका दिसता हे हे करतना आमी मिनिस्टरान जर तर मिटींग घेता जाल्यार म्हापसाचो वेस्ट जो प्रॉब्लम आहा, वेस्ट जनरेटेड प्रॉब्लम आहा, तो सुटाव जातलो. म्हाका दिसता जी सुडासून ऑर तुमी सेंट्रल फंड हाडचे आनी जे स्मार्ट सिटी केल्या, पेंजीम स्मार्ट केली आनी आनी खंय मारगांव स्मार्ट करता, खंय विजयाचे फातोर्डा ऑलरेडी स्मार्ट जाले, म्हापसा स्मार्ट करा. ते आमकां लागता, आमचो हेडक्वॉर्टर तो. We are all the time going to Mapusa for school, higher secondary, college, all the offices of all the departments are in Mapusa, but Mapusa is not smart. Mapusa is gone backwards. Mapusa is Mapusa इतले प्रॉब्लेम आहा कित्याक आख्खे बार्देजाचो आनी नॉर्थ गोवाचो लोक थिंगा येता. हे अंडर म्युनिसिपल ऍडमिनिस्ट्रेशन मिनिस्टरान आमदारा कडेन मिटींग घेवची, आमकां आपोवचे, which fund you can bring from center, कित्याक तुजें कनेक्शन दिल्ली पावरफूल आहा, तुका पोर्टफोलिओ पावरफूल दिल्या. तेन्ना आमी ऑपोजिशनान आहले, खूब स्ट्रॉंग पोर्टफोलिओ दिल्या, पूण एक फंड हाड न्हू आमच्या खातीर तरी, फंड हाड. हांव रिक्वेस्ट करता पळय तुका, फंड हाड आनी आमच्या म्हापशाकूच मोड आनी म्हापसा सिटी स्मार्ट कर. हे इतलेंच हांव तुका सांगूंक सोदता अंडर म्युनिसिपॅलिटी. तेजे उब आहा उलोवपाचें, पूण उलयना speaker sir. Speaker sir, Goa medical कॉलेजीचेर उलयतना खऱ्यांनीच जो आदलो डीन आहलो तेणें बरें काम केलां, तेका देव बरें करूं म्हणूंक सोदता हांव आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोकां हिसून आनी plus people of Goa. He has done a wonderful job. He has retired, gone. The new dean is also a very good person. आमचो medical superintendent is a very good person. He is understanding people's difficulties. खुबशे जाण लोक म्हणटा आमकां एडमीट केले, हॉस्पिटलान एडमीट केले, बेड ना, आमकां स्ट्रेचराचेर दवरल्या, पूण ते पळयना की बेड जर तर खाली आहा भितर जाल्यार बेड मेवतली. आमकां आमदारांक फोन, आमी मंत्र्याक फोन मारता, मंत्री म्हणटा I will arrange, I will do something, but खऱ्यांनीच by evening he does some magic and provides a bed. We want to thank all the staff of Goa Medical College, specially cardiology department आसूं, आमचो कॅन्सराचो डिपार्टमेंट आसूं, ऑर्थोपेडिक्स आसूं, सगळे भाशेचे department. They are doing a wonderful job. They are over burden continuously, continuously. थिंगासर लोक येता, कर्नाटकाचे येता, महाराष्ट्राचे येता. The Goa Medical College is over burden आनी त्या खातीर हांव मागता मंत्र्या कडेन की तुमी डॉक्टर घेयात. Shortage of doctors are there, shortage of nurses are there, shortage of down the line staff is there. तूं केन्ना भरती करतलो हें आमकां कळपाक जाय, कित्याक आमी सगळे 40 आमदार रावल्या. उलोवपाचें ना. Time allotted आहा. उलोवपाचें नाल्यार ना म्हणजे 7 मिनटां जाल्या. सातूच ना मिनटां. ना, तशें ना, तशें ना स्पीकर बेगीन सर. सोंपय. Speaker sir, all MLA are equal. तुम्ही एका 12 मिनटां आनी कोणाक 13 मिनटां दिनात. कितें तूं बेजार जालो कितें? हांव तुजेर उलयलो म्हणून म्हापशाचेर. कोण कोणाकूच 12 मिनटां दिवना. तूं उलोवपाक कित्याक दिना तूं? प्लीज. तूं तशें उलयनाका स्पीकर सर, तशें उलयनाका. I am with you for Mapusa. The question is, don't think the question negative. is, the आमची time आमची हे allotted. ते आमच्या Honorable बार्देसचो member, taluka तो please finish within आमचो the time. बार्देसचो हे तो हेडक्वॉर्टर तो. We will speak on that, speaker sir. ना, आमकां जाय न्हू तुजे म्हापसा बरें जाल्लें. त्या Honorable मिनिस्टर member. कडेन तुजे खातीर पयशे मागले. Honorable minister member. वयतलो आमकां घेवन दिल्लीक, हाडटलो पयशे. Honorable smart city member. करतलो आमची. Speaker sir, All please the wait time for is 5 allotted the minutes. same. 5 मिनटां राव न्हू, 5 minutes. The time allotted is 7 minutes. आतां 1 मिनीट अशेंच तूं हें केलें. Please, आतां 3 मिनटां दी म्हाका, जालें. सोंपय. आं स्पीकर सर, हांव इतलेंच सांगूंक सोदता. पळय, हे म्हाजे फ्लो हे केलो तुमी. स्पीकर सर, सगळे स्टाफ जे आहा गोवा मेडिकल कॉलेजीन आसूं, प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसूं, बाकीचे सगळे हेल्थ सेंटर आसूं, सगळे स्टाफ ना, डॉक्टर्स ना, शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स. थिंगा ब्लड बँकानूय शॉर्टेज म्हणटा, सगळे वयता थिंगा शॉर्टेज आहा. तूं केन्ना भरती करतलो तें आमकां सांग. तुवें लास्ट केल्लें एडवर्टीजमेंट 2020. स्पीकर सर, 2020ची एडवर्टीजमेंट म्हाका उगड आसा. तेच्या उपरांत तुवें एडवर्टीजमेंटूच करूंक ना. हांव लोक कितें जाला तें? What is the problem? तूं घे न्हू. आमचे पीएचसी कांदोलीमान स्टाफ ना. आतां न्यू पीएचसी कांदोलीम तुमी आमकां बांदता. ऑनरेबल सीएमान येवन फावंडेशन स्टोन घातला. तूं येवन थिंगासर 3 फावटी इन्स्पेक्शन केलें. Staff is less. आतां जेन्ना इनॉग्रेशन करतले आमी, ते कितें 15 स्टाफ घेवन करपाचे आहा आमी? डॉक्टर ना थिंगा. आमी कितें येदी व्हडली मशीन्स घालतले थिंगा without doctors? It is your responsibility. You are the minister. You have to go to CM, talk to him, talk to the finance, get us the staff required. You cannot say tomorrow that now, Michael, we are coming for the inauguration, तुका 15 थिंगा हे आसतले स्टाफ म्हणून. PHC Candolim is looking after entire Saligao constituency, which is of Kedar, looking after entire my constituency. आता न्यू जेन्ना हॉस्पिटल जातलें रेडी तुजें, तूं म्हणटलो आपल्या कडेन स्टाफ ना. मागीर म्हणटलो कोड ऑफ कंडक्ट येयलो. तशें जावचें ना. आमकां तूं आयज सांग when you are going to advertise for all the doctors required in PHC, CHC and also GMC. And also आमकां जें कितें लागता, all the required things, you put them in a tender process. Speaker sir, टीसीपीन उलयतना चड उलयना हांव. आमचे सद्याक कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचे एक मोठे प्रॉब्लेम जालो की आमकां खंयचीच सर्टिफिकेट मेळना, whether it is we have to go under RP or ODP. हो हे जे कितें जालां तें मातशें तूं बेगीतल्या बेगीन सॉल्व कर, बेगीतल्या बेगीन सॉल्व कर, so that people require these certificates to take loans and all the other things which are required. Also, my request is, and all the people of Goa want to request all of us, all the MLAs, that do not touch our hills and do not touch our fields. हे तूं एश्युरन्स दी आयज आमकां की तूं आमकां सगल्यांक कॉन्फिडन्सान घेतलो as and when anything you want to do, and even regional plan in the future is the need of the hour. So तेजेरूय तूं आमकां सांग. Thank you, speaker sir. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motion moved by me and oppose the demands. Speaker sir, आतां leader of opposition in the ruling उलोवन जातकर आतां ताजें हांव कंटिन्युएशन फुडें करूंक सोदतां. खूब वस्तू ताणें सांगल्या आनीक फक्त I stand to support the demands म्हणून एक म्हणलें ताणें. उरिल्लें तें सगळें कट मोशन आमी घाल्या तीच तूं उलयला आनी हीच तुमची परिस्थिती जाल्ली आहा. स्पीकर सर, एक दीस म्हाका एक मनीस मेळ्ळो, ह्या दिसांनीच जेवणाक गेल्लो, ते हिंदी उलयता. तो म्हणटा, "क्या है प्लॅन?" हमने, "क्यों?" "अरे, हमने एक जमीन लिया था. अभी पहले बोलते थे रीजनल प्लान है, अभी बोलते हैं ओडीपी है, बाद में बोलते हैं ओडीपी कैंसिल हो गया, आरपी आया, अभी बोलते हैं आरपी भी नहीं है, ओडीपी भी नहीं है." आनी हें करपाक तुमी दोगूय आहा, दोगूय तुमी, तूं आहा तातूंत. तुमी ते पयलीं कितें कोफुजांवां केल्या तुमच्या दोगां भितर आनी लोक अशे उलोवंक लागल्या. स्पीकर सर, आतां सिरियसली उलोवपाक हांव पयलीं उलयतां town and country planning demand number 54. Speaker sir, हो डिमांड हांव इतल्या खातीर पयलीं घेता कित्याक म्हाका दिसता हो सगळ्यान एक कंटेन्शियस इशू जाल्लो आहा. मंत्र्यान पयलींच सांगलें की आपूण आपलो संयम धरून आपल्याक उलोवचें पडटलें, कित्याक ते कोर्ट, हायकोर्ट, तें सुप्रीम कोर्टान मॅटर आहा. सो सुप्रीम कोर्टान जेन्ना मॅटरां पावता तेन्ना ती कंटेन्शियस आसतात, ती हांगा कितें तरी कोफुजांवां जाल्लीं आसतात आनी ताजे खातीर ती पावता. ती वोगीच पावना सुप्रीम कोर्टान. स्पीकर सर, आतां सुप्रीम कोर्टान आसा संयम ताणें बाळगूंक जाय, तें सगळें बरें आहा. हांवूय बी टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचो मंत्री आशिल्लो एक टायमार. आनीक 16B म्हणटा तेंचे हाडिल्लें, तें कित्याक हाडिल्लें तें हांवें हांगा एक्सप्लेन केल्लें. आनी मागीर ते 16B चे 12 बिरेस्तार तुमी केले म्हणल्यार तुमचे पयलींच्या डिपार्टमेंटान. Speaker sir, honourable Vijay Sardesai town planning minister आशिल्लो. 16B crafted तेणीच केलें. आनी तेणी ते 12 वाजयले ते म्हणटा. ना, 12 बिरेस्तार. 12 कित्याक वाजयले? 12 वाजयले न्ही. तूं मराठीन आयकता स्पीकर सर, कोंकणीन आयक तें. ना. स्पीकर सर, कोंकणीन आयकता. हय, 12 बिरेस्तार म्हळ्यार 12 वाजयले न्ही. जाय त्या भाशेन आयकता. काय लोक तूं 12 वाजो, 12 वाजोवप 12 आनी वाजोवप 12 मातशें बिरेस्तार सांग ते कित्याक डिफरंट. 12 वाजयले ते. स्पीकर सर, हे 16B cancel कर म्हणून डिमांड करपी हांवूच जाणा ह्या हावजान. आनी हे 16B हांव आसतना 32 केसी केल्ल्यो, तातूंत 18 केसी इन्स्टिट्युशनल आसल्यो. स्पीकर सर, ताजे मागीर त्यो 6000 कितें तरी केसी जाल्यो आनी त्यो जाल्यो म्हणल्यार ते 12 बिरेस्तार जाले म्हणून ते आमी कॅन्सल कर म्हणलें. ते कॅन्सल करून तुवें कितें हाडलें? सेक्शन 39A म्हणून हाडलें. स्पीकर सर, आज जर मुखेलमंत्र्यान गुगल केलें 39A TCP Act Goa म्हणून जाल्यार कितें येतलें पळय, चॅक कर. ते म्हणटले allow spot zoning. Spot zoning म्हणटे उतर I also never heard this, but I just googled it now just to check, let's see what the world thinks about us, and it says that this allows spot zoning. Spot zoning is a new concept. I also don't know this concept, but this is what the Google says. Speaker sir, hey amendment notify जालें 22/2/2024 आनी हे 39A म्हणून आयले. स्पीकर सर, हे 39A पब्लीक इंट्रस्टान आयिल्लें, पूण the evaluative principle of public interest has been omitted, speaker sir, अशें दिसता. आतां स्पीकर सर, हांव मंत्र्याक एक पॉयंटेड क्वेश्चन करता की हे 39Aन तुवें कितल्यो केसी केल्यो, नेट इन्क्रीज एरियाचे कितले जाले, गॅझेटेड कितले जाले आनी फायनली नोटिफायड कितले जाले? कित्याक स्पीकर सर, 39A म्हणटा ते is the next contentious issue. It has not reach the Supreme Court, but it is a contentious issue. Speaker sir, हातून जमीन कन्वर्ट जाली. हांव कित्याक इंटरवीन करता एका तुमच्या बाब विजय सरदेसाय, actually you know more than me about town planning. I I don't know more than you. I am the MLA, you are the minister, you should be knowing more. पूण कित्याक ते आतां कंटेन्शियस कंटेन्शन म्हणटा, सुप्रीम कोर्टान गेले, सुप्रीम कोर्टान हायकोर्टाची जजमेंटाची स्टे हाडल्या. ते जर कितें चड आशिल्लें जाल्यार स्टे गावपाचें नाशिल्लें. स्टे दिल्या आनी हायकोर्टाचेर बंधन घातलां प्रोसिडींग फुडें व्हरपाक कांय गोश्टीचेर. आतां तेणी सांगलें तें 39, 39 कायद्या प्रमाणे खंयचेंच कितेंच उल्लंघन ना. आनी परत सांगता की 16B 1 कोटी वयर जे जाल्ले ते आतां ते 16B तो मिनिस्टर आसतना जाल्ले न्ही. हय हय हय, तो मिनिस्टर आसतना कितें हांवें हांगा डिमांड केला. खंयचे मिनिस्टर आसतना जाले? तूं अशें लोवो करून गुगली घाल नाका. तुम्ही ताजे 12 बिरस्तार केले म्हणून आमी डिमांड 12 केले. कित्याक 16 बी स्क्रॅप कर म्हणून. विजय. स्पीकर सर, आता 39 ए म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळटा त्या भशेन नेट इन्क्रीज जाल्या 28.05 lakh square Speaker sir. Meter. आयक आयक आयक, स्पीकर सर, आता अशें डिस्टर्ब केलें जाल्यार मागीर जावचेंच ना. 39 ए ह्या हावसान हांव सांगता. ती मरे तुका हांवें सांगल्यार तूं पन्नास दितना. हजार स्क्वेअर मिटर जाल्या. तो जे 39 25 म्हणटा कांयच ना. आनी ह्या फ्लोरार खंयच्यान तेणी आंकडे हाडल्या? 16 बी जो आंकडो जो आहा, 1 कोटी 20 लाख आहा. आनी हे जे सांगता 39 39 ज्युडिशियसली, आनी आमकां उत्तर फाल्यां दिवचें पडटलें. हे फक्त 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर फायनल नोटिफिकेशन जालें. ओके स्पीकर सर, म्हजें आनी तशें तशें घेवपाक अरे ऐक रे, गेले, तूं तशें म्हाका घेवपाक त्या गेले time प्रोविजनल आनी आनी फोन कितें करतलो. घेतलें, 16 बीचे 9,500, 10,000 केसीस आशिल्ल्यो. आनी 9,500, 10,000 केसीस म्हणजे 1 कोटी 20 लाख स्क्वेअर मिटर. हांगा 2.5 लाखाचे स्क्वेअर मिटराचे आमी उलयता. 39 एचे म्हणून हांवें बेश्टें तुका ना ना. क्लियरिफाय कर ना. तूं उलय. हांव तुका फकत म्हजें इन्फॉर्मेशन कितें मेळटा तें सांगता. इन्फॉर्मेशन मेळा. Speaker sir. तें बरें आहा. I don't want to inter I will No, no, reply no. To I the demand. See, the information that I have says that there is a net. 39A म्हणल्यार कितें की you can change in the regional plan, not only in the regional plan, even in ODP areas. Then, ODP sir, काय ना? what I understand, see, I also understand the Town Planning Act, and this is what it is. Speaker sir, 28.05 lakh square meter net increase जाली. Gazetted 45.09 जाल्ली आहा. फायनली नोटिफाईड तो म्हणटा ते भशेन 2,90,000 स्क्वेअर मिटर, 2,90,000 स्क्वेअर मिटर फायनली नोटिफाईड जाल्ली आहा. तो म्हणटा ते ना न्ही. आयक आयक. आणि मदीं उलोवं नाका. आणि एक ना हांव- स्पीकर सर, आणि एक अरे मुख्यमंत्रीन एक व्हेरी क्लियर डायरेक्शन दिल्लें आसा की खंयच हिली तुमी म्हणटा न्ही, ते म्हाका केन्ना केन्ना तूं आयक मरे, एक तूं आयक second. मरे पयलीं. Speaker sir, आयकुचे केन्ना पयलीं केन्ना उलोवंक दिसता की लागलो. जाय ते लोक ते हिल म्हणटा. बाबा कार्लुसान कितें विशय काडलो की बाबा पोंबुर्पाचे हिल ते करप ना म्हणून आमी ओके ते घातले. पूण कितें आहा की हे सगळे गोश्टी करपाक तेका परत एकदां अमेंडमेंट हाडचें पडटा आनी ते रेगुलेशनान परत मॉडिफाय करचें पडटा की म्हाका ते करूं शकता काय ना, ते फ्रीज करपाक. तेच्या फुडें स्पीकर सर, तो जे सांगता 16 बीचेन जे चालू जाले ते 16 बीचेन 17(2), 17(2)चेन 39 कित्या खातीर परत परत खंय तरी. म्हणून आमी rule regulation on 39 we are following to the T and there will be no violation as per what Chief Minister directives आहा. पॅडी फिल्ड आनी हे जे रायस जे खजान लँड जे आहा आनी हिल्स, म्हाका केन्ना केन्ना दिसता 25 आहा ते ग्रेडियंट ते 20 करून दवरपाचे, म्हणजे आनी आनी ते स्लिपी स्लोप बी जावचे ना डेव्हलप. ना, तूं कांयच दवरना तुज्या भाशणाचें सोडपाक. ना, हांव ते म्हणना. तूं मदींच उलयता. तुज्या कडल्यान तुज्या कडल्यान हांव बसता. आमी म्हाका आमी तुजो आमी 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 बाब विजय सरदेसाय कडल्यान खुबश्यो गोश्टी शिकल्या, खुबश्या गोश्टी, because he goes in depth of the subject. So you educate me. I am getting educated at this moment. Speaker sir, आता एज्युकेट म्हणटे अशें आहा ते नंबर जर आयकले जाल्यार एज्युकेट जाल्यार बरें दिसपाचें ना, मागीर परतो उबो रावतलो. स्पीकर सर, आतां हें जें जालां तें हांवें ताका नंबर दिल्या जे नॉन डिवलपेबल झोनांतल्यान सेटलमेंट जालें ताजें सांगलां. आतां परतेंय जालां स्पीकर सर, परतेंय जाल्लें आहा. कशें जालां? मांद्र्यां 313, 399, 161, 164, 165 orchard आशिल्लें तें इको सेन्सिटीव जालां, परतें जालां रिवर्स. तशें लोलिया सेटलमेंट आहा तें इको सेन्सिटीव जालां, 2,78,000. म्हळ्यार Vishwajit Rane has suddenly become conscious and has started going into conservation. Speaker sir, आयक आं, मदीं उलोवप ना. I am talking with facts, Speaker sir. So आतां हे जें ताजें मन परिवर्तन जालां, तो आतां दिसपाकूय दुसऱ्या भशेन दिसपाक लागला, तो कपडेय दुसऱ्या भशेन घालता, संगीत सो जाला. सो हें जें मन परिवर्तन जर जाता आनी तो जर आतां कन्वर्ट करपाचे शिवाय कन्जर्व करपाक वता. अरे तुवें अरे बाबा, एप्रिशिएट विजय, तुवें ते तूं आतां उलोवपाकूच ना. कितें आतां स्पीकर सर, तूं आतां ओके आयकून घेता. आंकडे खंयचे दिता? अरे, should I speak or I not speak? No, no, you Tell me, simple. Please continue. Speaker sir, so I am now saying that there is a parivartan. What is the parivartan? In the way he looks and in the way he thinks also, because he is now doing reverse conversion. So as a result of which I am suggesting, what am I suggesting? I am suggesting that, like everybody suggested, make a regional plan. But he is very clear. He is saying that the government admits that there are no plans to draft a new regional plan. सगळे म्हणटा रिजनल प्लॅन कर, तो म्हणटा there are no plans. This is the reply LAQ. So आतां करप कितें? लोक बेजार जाता, ते म्हणटात दोंगर वता आनी कितें वता. हांवें पयर सांगलें तुका, असो भुतानीचो दोंगर तुमी कापून दिता 17 ए वापरून. जी केस आशिल्ली आज हायकोर्टान केस येवपाचीच आहा, तुवें काडून ते मळमुगांव पीडीए दोंगर कापूंक परमिशन दिलें. हे स्पीकर सर, अशें जातकर एक के के बिल्डर म्हणून आहा, हांगा आमी उलयले in the house, leader of opposition also had spoken last time, you gave us a solemn assurance कोर्टान वचून की this permission घेतलें. This project will not come at Chandor म्हणून. हे स्पीकर सर दिवन तो प्रोजेक्ट तो अप्रूव्ह केलो. So what is the sanctity of this house? Why are we talking here? This is a mockery of this legislative assembly. This is a temple of democracy, speaker sir. ह्यो के के बिल्डर म्हणटा, हांगा क्लियर कट एश्युरन्स दिल्ले आहा, म्हजे कडेन वर्बेटीम रिकॉर्ड आहा, आनी इतलें आसून ताका लायसन्स दिता तुमी. सो आमची उरली कितें, speaker sir? What are we? This just drama to show the people. ते के के बिल्डराचे आमी कॅन्सल केल्ले न्ही. केल्ले, पूण आतां मेळत आसा, आतां बांदपाक लागलो लागला तो, ते कॅन्सल करता म्हणून म्हाका एश्युरन्स दी मागीर. आतां न्ही स्पीकर सर, आतां हांव फुडें म्हणटा की 82 cases, speaker sir, NDZ conversion जाला म्हूण इन्फॉर्मेशन आहा. सो अशें आसतकच स्पीकर सर, आमी नवो रिजनल प्लॅन जर तूं करना जाल्यार गोंय गोंय उरचें ना. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग म्हणटा कितें आहा जाणा तूं? Country is become town. काल रोहन खंवट्याच्या पंचायतीन टावन कितें तो टावन स्क्वेअर कसो येता तसो आतां सगळ्या गांवांनी टावन जातले. सगळे मोरजे बिरजे, मांद्रे आनी खंयचे लोलये, this will all become towns. आनी हांगा एमएलए बी म्हणटाले कितें, आमकां नाका, आमकांय बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, रस्ते व्हडले जाय, ते रिजनल प्लॅनाचे रस्ते ते 30 मिटर काय कितें 25 मिटर करून एमडीआर करुया. स्पीकर सर, एक क्लियर कट तकलेन दवरा and let it be known to the whole house की जे दिसा रिजनल प्लॅन नोटिफाय जाता त्या दिसा तो एप्लिकेबल जाता. तो एक एडमिनिस्ट्रेटीव ऑर्डर घालून ब्लॉक करूंक मेळना. तो जो केल्लो तो 2012न ते चूक आशिल्लें आनी हो regional plan consultative process form करून केल्लो. आतां तुवें नवो रिजनल प्लॅन करचो पडटलो. धर तूं करना, कित्याक तुवें उत्तर दिल्लें आहा की आपूण रिजनल प्लॅन करपाचें कसलेंच इंटेन्शन ना, no plan for a regional plan, this is what is the answer. Speaker sir, तशें जाल्यार हांवें एक टीडीआर म्हणून एक हें हाडिल्लें. टीडीआर म्हळ्यार कितें? कोणाक तो टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट नाका आसतलो टीडीआर हाडल्यार. स्पीकर सर, हांवें हाडिल्लें तेन्ना कोणाक तें समजूंक ना. टीडीआर म्हळ्यार कितें? Every property will be assigned a development right and this development right can be encashed. म्हळ्यार कितें? तुजे कडेन जर शेत आहा ओ तुजे कडेन मॅनग्रूव आहा ओ तुजे कडेन दोंगोर आहा ओ तुजे कडेन आनी कितें आहा जें बांदूंक मेळना, ताका एक डेव्हलपमेंट रायट म्हणून असायन आसतलो. तूं तो कितें करता, हें प्रिजर्व करता, दवरता हें शेत अशेंच. हें शेत अशें दवरुपाक हो डेव्हलपमेंट रायट आनी कोणाक तूं विकता. खंय विकता? हांगा न्ही, खंयच्या तरी पठाराचेर जंय इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो आसा. हो आमी हाडिल्लो तेन्ना. तेन्ना कितें जालें, हांव सडनली बीजेपी बरोबर गेलो पूण कितें बरें केल्यारूय ते वायट पूण सगळेच गाळी मारताले. तेन्ना गिरीश चोडणकारान स्टेटमेंट काडलो तेन्ना, अरे जमीन नासतनाच कशी डेव्हलपमेंट रायट असायन करूं येता काय म्हणून, आनी सगळे उलोवपाक लागले एनटीडीआर कितें कितें. पूण क्लावड आल्वरीस जो सगळ्याक तुमचेर केसी घालता, ताणें एक दीस अशें टंग इन चीक म्हणलें की TDR was a good policy म्हणून. पूण ती कशी म्हणली, मोठ्यान म्हणूंक ना. मोठ्यान म्हणल्यार हांवें जें कितें केलें तें सारकें जातलें, पूण तें ल्हवू म्हणलें ताणें आनी maybe it is right. कोणें चिंतूंक नासतलें की पॉलिटिकली आमी तें करपाक केलें तें सारकें म्हणून. Maybe that was the case. पण आज ती टीडीआर पॉलिसी तुजे कडेन आहा, तुका जर गट्स आहा आनी तूं जर असो आतां तुजें परिवर्तन जाल्लें आहा जाल्यार ही टीडीआर पॉलिसी इम्प्लिमेंट कर. कोणाक नाका आसतलें तें मागीर टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट. म्हाका गट्स आहा काय ना तो विशय वेगळो. मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करता हांव मागीर कितें आहा तें. मुख्यमंत्र्याची व्हडली चर्चा ही हा, ही बारीक चर्चा न्ही. तुमी चर्चा करपाकूच तुमकां म्हाका दिसता हें काडचें पडटा, कितें तें, प्रसाद घेवचो पडटा म्हूर्त घेवपाक, अशें म्हाका दिसता. गोंयांत सगळें चल्लां ते भशेन अशें दिसता, वन एंड टू उलोवपाक म्हूर्त काडचो पडटा, खंयचो बरो म्हूर्त काय म्हणून. आनी दोगूय देव पावरफूल करतात. ह्या दिसांनी देव म्हणून अशें लागल्या आमी बाबा आसा तशें बरें आहा म्हणून भितात. देवूच लागल्या सारके, स्पीकर सर, आनी देवानूच आमकां गोंय साल्वार करूंक जाय. सो देव करा, करीत रावा, पूण करतना अशें परिवर्तनूय तुमचे भितर जावचें हें मागता हांव. ही टीडीआर पॉलिसी हाडची. कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणटी जी ह्या खालूसान उलयला, ती कॅरिंग कॅपॅसिटीचेर स्टडी जावची. तुमचो सुरेश प्रभू उलयत आसता. Speaker sir, permissions by ignoring infrastructure limits. Speaker sir, हे मेगा प्रोजेक्ट जे प्रास करतात रस्ते ल्हान आसतना, Sancoale being a text book example, असले जावचे न्ही. स्पीकर सर, पॉप्युलेशन प्रोजेक्शन म्हणटे नाच. आज म्हाका डिलायला लोबो उलयतना म्हाका कॉमीक लागली. ते मागता की आपलो गांव 60% दवर आहा म्हणून, 120 करूं नाका म्हणटा. अरे, रिजनल प्लॅनान तो 60% आहा. सो रुलिंगाचे आमदार पांय पडटा कितें की तो दिगंबरान हाडिल्लो रिजनल प्लॅन म्हळ्यार काँग्रेसीन हाडिल्लो रिजनल प्लॅन तो मातसो दवरा म्हणून, तुमचे आनी नवें कांय करनाका म्हणून. कितें स्पिकर सर, ही कसली अवकात जाल्या तुमची, कितें जालां तुमची, अक्कलेक पावले तुमी स्पिकर सर. आतां फुडें पळोवया, guidelines for new urban areas. Urban sprawl म्हणटा ते वाडीत आहा, हायर एफ करता, अर्बन स्प्रॉल is increasing. मुख्यमंत्र्यांनी नंबर 1 आनी नंबर 2 आन उलोवन सांगचें की we are increasing the number of cities from 11 to as many more, नाजाल्यार वाडयता कशी एफ तुमी. स्पिकर सर, हाय कोर्टाचे आनी सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट जाता आनी कितें जाता, पूण पॉलिसी चेंज हाडपाक तुमी कशेंच फुडें सरना. ती पॉलिसी चेंज करपाक परते कोर्टान धाडटा मनशाक. Speaker sir, environment impact assessment म्हण ती वस्तूच ना. आनी अशें हाचे खातीर अशें दिसता की हातूंत planning, town and country planning म्हळ्यार प्लॅनिंग नाच, प्लॅनिंग म्हणटा तें विसरले तुमी. सो हांव मागता स्पिकर सर, ही टीडीआर पॉलिसीचेर ताणें एक डायरेक्ट हें करचें. आनी आमी हिंदीन बी उलयतना म्हणटा गोवा के शहर में हम गए. सो आतां कितें जालां, सगळें गोंयच शहर जावपाक लागलां. It is becoming a city state. ते सिटी स्टेट करपाक आमकां नाका, हाजेर तुमी क्लियर जाणून घेवचें. आनीक रिजनल प्लॅन जायना जाल्यार टीडीआर करता म्हणून अनाउन्समेंट करचो. ताजे पयलीं सगळे व्हडले मेगा प्रोजेक्ट्साचेर मॉरेटोरियम घालचें other than in city areas. आनी म्हाका दिसता अकाउंटेबिलिटी फॉर व्हायलेशन्स आनी ट्रान्सपरंट करेक्टीव प्रोसेस म्हण तो आसपाक जाय स्पिकर साहेब. स्पिकर साहेब, हांगाच्यान हांव म्युन्सिपालिटीन वता, municipal administration demand number 55. Speaker sir, हांगा जाय म्हणटा तो people's plan, not a master's plan. Speaker sir, हांवें हांगा मडगांव, फोंड्या आनी वाळपयचो मास्टर प्लॅनाचेर क्वेश्चन घाल्लें. तुमी म्हणल्या की तुमी 2 कोटी रुपयाचे वयर मोडल्या म्हणून. मडगांवचो master plan is become controversial, कित्याक मडगांवच्या आमदारान एक स्टेटमेंट काडलो की why should I consult people काय म्हणून. It is not there to consult people. This is a statement done by the person who you respect almost like your father. Speaker sir, हे मदींच मोगान अशें पडले की हाणें ताका बापूय केलो आपलो ऑलमोस्ट. पेपरार वाचला हांवें. स्पीकर तो सर, कितलो केलो तो म्हाका खबर ना. म्हाजो म्हाजो बापूय सगळे जाणां हांव कोणाचो चलो तो, तो ह्या राज्यान इतले स्पीकर सर. मुख्यमंत्री. एक मिनीट, आतां पळय हांवें बापूय कोणाचो नंबर हा, चलो ना. नंबर टायम हांवें पळय. हांवें हांवें तुज्याच मित्राक फ्रेंड करून घेतला तितकेंच, आनी आनी काय ना, तुजोच मित्र तो. स्पीकर सर, आतां मास्टरान कितें सांगलें की लोकांक बी कांय कॉन्फिडन्सान घेवपाक गरज ना. मास्टराचो प्लॅन is master plan. कोण मास्टर आतां जाचे खातीर तुमी कायदो हालयलो, हांकां आमी उडयले आनी खरें एक्चुअली 5 मतांच खंयची हांची ना जाली, आत वयर काडून इलेक्शन करचें पडलें हांकां, कित्याक मास्टराक हाडला कसो तरी ताका आतां राखूंक जाय. आतां मुखेलमंत्र्यान खंय कदेलूय केलां खंय हे सायडीन मंत्र्याच्या हातून, म्हाका कोण तरी सांगतालो अरे ताजे कदेल तुजो हालयलें आतां जाताच म्हणटा तो रोखडोच. सो जाता जाल्यार जावं रे, पूण तो मास्टर तुमचो आसतलो, तो लोकांचो मास्टर न्ही. प्लॅन जावपाक जाय लोकांचो प्लॅन, मास्टराचो प्लॅन न्ही रियल इस्टेट करपाक. स्पिकर सर, स्पिकर सर, आतां मडगांव म्युन्सिपालिटीचे आज पेपर पळय, तूं पेपर वाचता मरे आनी तुका पेपर दाखयतात मरे ते. हो पळय, Margao municipal council faces 45.92 crore tax arrears. आयचो पेपर हो, गोवन मडगांवकाराचोच पेपर, कळ्ळें तुका. हो पेपर म्हणटा इतले पयशे उरल्या म्हणून. आज चवथीच्या पयलीं फातोर्डाचेर निवळ करपाक जाय पळय, ते गोवा फॉरवर्डाची हे टिशर्टां घालून हांव म्हज्या पयशांनी लेबर घालता. ही परिस्थिती इतल्या भिकेक पावल्या ही म्युन्सिपालिटी. आनी पयशे आहा 45.93 crores not recovering. एकलो कोण तरी आयलो एलडीसी, ताणें फेस्ताचे पयशे घेतले आनी तो गेलो, ताजे केसूय जायना कांय जायना. कितें स्पिकर सर, आनी मुख्यमंत्री आतां तुजो डिपार्टमेंट हो, आनी पयशेच घेवन गेलो, ताजेर केसूय घालना कोण, कांयच करना. पेपराचेर येता ही काय बरी कॉमीक. आनी झगडटात कोणा कडेन ते दायजी बरोबर, एसपीडीए वर्सीस एमएमसी, सांगचें उबें रावन नाजाल्यार जा ना म्हणून. आमी वचतात गार्बेज, तो म्हणटा म्हजी गार्बेज, तो म्हणटा ताजी गार्बेज, तो म्हणटा हांव कलेक्ट करपाक, तो कितें. आनी आमी जे अशेंच चलयताले ते कांय कळना, एकदम पेपरार नांव येनासलें, काय बरें चलतालें. पूण हें कितें आहा हें मास्टर्स प्लॅन. स्पिकर सर, पणजे कितले आहा 109 कोटी, मडगांवाक ग्रांट कितलो मेळटा 5.25 क्रोर्स, तातूंत 1.62 क्रोर्स अनयुटिलायज्ड. आनी आनी एक देवा खातीर हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन, ते स्मार्ट बी म्हणून हाडून कितें चुकून आमचे बी मतदारसंघात हाडशी, मडगांव कर तूं तुजो प्रयोग करता जाल्यार, म्हजे मतदारसंघात म्हाका स्मार्ट म्हणटे उतरच नाका. आमी अशेंच हे जे आहा धोणे आहा पळय तशें बरें आहा. आमी आमचें चलता तेंच बरें आहा. आमकां स्मार्टनेस कशेंच नाका तुमचें. तुमचें स्मार्टनेस म्हळ्यार अशें की पयशांचो इबाड आसा तितले त्रास, लोकांचो धंदो काबार, हें सगळें पणजे जाल्लें आहा. तें आनी चुकून पसून आमकां नाका. स्पिकर सर, कब्रस्तान म्हणटे तशेंच आहा. तुमी तुमचे हे जे कोण मुसलमानांक तुमी वयर काडटा पळय, हज बीज घाला, तो कोण हे ते मशिदीन वचना असले मुसलमानांचे लिडर करतात ते तुमकां कब्रस्तानाचें सांगना. म्हणटकच तांकांच पुरपाचें आहा थंय, म्हाका पुरपाचो ना. सांगा तांकां ते असले इश्यू घेया म्हणून, नाजाल्यार कित्याक दवरल्या खुट्याचे माकड म्हणून. स्पिकर सर, पार्किंग प्रोजेक्ट आहा. पॉयंट ऑफ ऑर्डर. हय. त्याचो माकड बी नाका जाल्ले शब्द ताका सांग. कोणाचो रे तो? तुका म्हणून हाडलो तो. कोणाकूय म्हणून तुका हाडला तो खुट्याचो माकडूच तो. पार्लमेंटरी लँग्वेज जी आहा पळय न्ही, ती तेणी वापरची कितें म्हाजें इतकेंच म्हणटा. Because sir, scarecrow म्हणटा तो कोण आसता? पंच that word. खुट्याचो माकड म्हळ्यार कितें? तो शेतान दवरलेलो आसता. ताची कोंकणी उतर काड. पार्लमेंटरी लँग्वेज वापरची. पार्लमेंटरीच उतर तें. खुट्याचो माकड is a scarecrow to scare the crows. So ते मोय मुसलमान तुमकां आनी नाका. तुमी असो मनीस सॅम्पल दवरला स्क्रॅप की आनी आनी कोण तुमच्या मनान येवचोच ना. स्पिकर सर, म्युनिसिपालिटीचे रिनोव्हेशन, मार्केट कॉम्प्लेक्स डिले आहा मडगांवान. मल्टी स्टोरी पार्किंग प्रोजेक्ट म्हण तो पझल पार्किंग प्रपोजल चालू आहा. ब्लॅक स्पॉट्स म्हणटे तशे आहा. सोसळ्याचो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट मंत्र्यान व्हरून थंय झाडां रोयली. मुख्यमंत्र्यान दुसरे दिसा सांगले प्रोजेक्ट येवपाचो आहा म्हणून. झाडां खंय रोयता काय प्रोजेक्ट खंय घालता? 1 and 2 मूर्त घेयात, मूर्त घेयात, मूर्त काडात, मूर्त काडा आनी उलया पयले, मागीर उलया. स्टेट स्टेट मदीं उलोवं नाका पळय. Speaker sir, honourable member is continuously pointing at both of us, one and two. 100%. No, no, I can. You can see, I can. There is I'm not no- trying. there is no- I can see. Speaker sir, Speaker sir, I just need 1 minute because tomorrow I will bring three also. unnecessarily 1, 2 and 3 also if you want. तीन चार बी आमकां नाका. आमी आमी दोगूय बसल्या पूण हांगा 1 and 2. दोस्त आहा तुमी. गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, हांव फक्त मंत्री तेजे कॅबिनेटीन हा. हे जे अननेसरी फाल्यांचे हेडलायन 1 2. अरे तू हेडलायन तुम्ही मॅनेज करा. हेडलायन तू मॅनेज तुका कर. टीडीआर जाय न्ही. हांव चर्चा करता न्ही सीएमा कडेन. चर्चा बिर्चा सगळी करा. चर्चा केल्याशिवाय मूर्त काडा. मूर्त काडून Please complete, Mr. Sardesai. Speaker sir, एक गेले खेपे असेंब्ली सेशन जाले 3 म्हयने पयलीं, ते इश्यू जे काडिल्ले ते आज मेरेन तश्शे आहा. मूर्त मेळना म्हणचे पडलो न्हू, नाजाल्यार उलयना कित्याक तुमी? तो दिसाक एक कायदो हाडटा, हाजेर कायदो कित्याक हाडूंक जायना? टीडीआर तुजे कडेन पॉलिसी आहा, रिजनल प्लॅन करपाचो ना, टीडीआर हाड. Have the guts to say that I am bringing this policy. अरे कोण ना म्हणटा तूं कितें? Speaker sir, state of sterilisation. आतां बाब रोहन खंवटे टुरिजमाक इतले पयशे हाडटा, हांगा येवचे म्हणून कुत्रे काडटा आनी टुरिस्टाक घांस मारता. कशें करप तें आतां? ताका ते हाजे निलकंठा कडेन देड जमनी ना, तो येदें अशें बारीकशें कितें तरी करता आनी तें कांय जायना. करा बरें कितें कितें. आरे इतलें व्हडलें तुजें पळय माटोळी म्हणटा तूं, माटोळी जाल्यार कर मरे ताजेर फंड काड. स्पिकर सर, बरें आतां मदीं मातशें उलोवचें न्ही. पळय एक मिनट आं, म्हाका दिसता तूं मदीं उलयता म्हूण. आतां एक मात म्हाका कळ्ळें, मुखेलमंत्री गेला मूर्त काडपाक, बरें वायट न्ही. स्पिकर सर, गार्बेज ट्रक्स ते लिचेट ते उडयत आसतात, इल्लिगल हँडक्राफ्ट चालूच आहा. स्पिकर सर, हें जर सगळें हांव लिस्ट दाखोवंक गेलो जाल्यार म्हाका अशें दिसता की आमचो मंत्री जो आहा ताका जें परिवर्तन आतां आयलां तो म्हणटा, ताका एक कळूंक जाय की म्युनिसिपालिटी त्यो लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट बॉडीज, तातूंत तुमी गेले खेपे हस्तक्षेप केल्लो ती वॉर्ड रिजर्व करपाक आनी कितें करपाक. आमी कोर्टान गेले, कोर्टान गेले आनी सरकारान शेण घालें सुप्रीम कोर्टान. सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर हाडली आमी फावराद, ती लज परती करूंक दिवं नाका. क्लियर करा सारकें, बाबा हांगा घालतले तुमी. 3 इंजिनां तुमचे कडेन आहा. फोंड्या हांव गेल्लो पब्लीक आउटरीच, ते म्हणटा खंयचे तरी गाडे ते काडले आनी 40 वर्सां आशिल्ले गाडे धपक्याक मोडून उडयले म्हणून. कांय नोटीस ना, कांय ना. स्पिकर सर, 40 नीज गोंयकारांचे पोट मारले. 3 इंजिनां तुमचे कडेन आहा, कितें? स्पिकर सर, मुर्मुगांव तुजो एक ग्रावंड आहा, मिनिस्टर, म्युनिसिपल ग्रावंड आहा मुर्मुगांव, गोल पोस्ट आहा, गोल पोस्ट, गोल पोस्टाच्या सायडीन हें घालां कितें रे तें, हें रे सिवेज पीट, पीट रे सिवरेज, सिवरेजाचें पीट गोल पोस्टाच्या सायडीन. ग्रावंड बंद केला आनी सिवरेज हाडली ग्रावंडान भितर, म्युनिसिपल ग्रावंड मुर्मुगांवचो. पळय परिस्थिती. सो बिकट परिस्थिती आहा. तूं मातसो थंय भोंव, तूं आनी खंय असो असो भोंव नाका, गांवांनी भोंव ह्या दिसांनी. स्पीकर सर, फॉरेस्ट, आतां फॉरेस्ट डिमांड नंबर 68, बाब रवी नायकाक म्हज्या सायडीनूच आहा, ताकाय पळय आतां पळयतकच याद जाता. बाब रवी नायकान पयर बरो स्टेटमेंट काडला. तो ओगीच स्टेटमेंट काडना, ताका भरपूर खोलायेन हें आहा, ताका अंडरस्टँडींग आहा आनी तो सामको तळागळांतल्यान आयिल्लो मनीस. ताणें स्टेटमेंट कितें काडला की हे गवे जे देंवतात, ते बिबटे जे देंवतात, तांकां पोसा म्हूण. सारकें आहा तेजें. स्पीकर सर, हांव खरें अभिनंदन करता. करेक्ट. कित्याक सगळीं रानां बिनां काबार तुमी केल्या. ते बावडे गवे सकयल देंवता, तो आमचो कितें तो स्टेट एनिमल आनी ते बिबटो म्हणटा तो प्रिजर्व स्पिसीस. तांकां पोसा म्हणून. तांकां आनी पोसपी कोण ना. रानां खाली तुमी, तांची रानां काबार केली. म्हणटा रवी नायक, बाब रवी नायकाचें हांव अभिनंदन करता. ताणें सांगलां तें सारकें. आनी हांव मागता की तो म्हादयचे ती मदींच वाग आपले दोन हांकां कब्स घेवन वता, हें सगळें आमकां दिश्टी पडटा. तुमी तो वाग तो पास जातालो म्हणटात, कसोच तो टायगर रिजर्व करपाक तयार ना आनी ती म्हादय ते साल्वार जायना. स्पीकर सर, आतां तूं बेल मारनाका, आतां आयकून घे. स्पीकर सर, थॉमस आरावजो committee, 329 survey numbers from the finalized list have been reversed. Speaker sir, तातूंत भुतानीची प्रॉपर्टी आहा, ती कोणें केली एक्यान काय दुसरे नंबर टूवान, ताजेर म्हज्यान आनी खूब उलोवंक जाता, पूण तें उलयना हांव. तुमी पयलीं म्हूर्त काडा. पूण ह्यो 329 रिवर्स केल्या पळय, तातूंत तुमी अर्द रानां काबार केली. ताजे खातीर रवी नायक सांगते सारकें. ते हांकां तुमी गोव्यांक आतां पोसपाक लागा, एक एक गोवा एडॉप्ट करा म्हणून तुमी सांगा. स्पीकर सर, सो आतां CAMPA funds 25-26, Goa requested 33.98 crores. Speaker sir, only 13.7 crores was approved. Goa has unspent CAMPA funds, 406 crores. तूं ते CAMPA बिम्पा, you know this very well. कित्याक जायना तुमच्यान? Why do you not use it for creating ST employment? Speaker sir, हे करपाची गरज आहा. आतां हांव येता demand number 47, Goa Medical College. Speaker sir, Goa medical कॉलेजान टोकन सिस्टम आहा. Goa Medical College very good. Rajesh Patil आनी ताजे पयलीं डीन आशिल्लो आमचो बांदेकार बी बरे. ते डिनाक कित्याक धाडलो तो म्हाका कळना, पूण बरे मनीस, गोंयकार, वळखताले, फोन मारल्यार काम जातालें. विश्वजीत काम करना अशें न्ही, as a health minister, good health minister. आनी तो वता आनी केन्ना केन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजीन वचून जो कितें तो लोकां खातीर करता, ताजे खातीर ताच्या पक्षान म्हणून ताका सपोर्ट केला ना. "We are with the doctors" म्हणून सांगलें आनी आज सगळे म्हणटात तुमी बरें काम करता. कितें बरें काम करता? एकल्यान डिफेंड करना ताका. बरें काम करता जाल्यार खंय गेलो बरें डिफेंड? प्रदेश अध्यक्षान स्टेटमेंट काडलें, "We are with the doctors" म्हणून. सो तूं तकलेन धर, तूं कितलोय परिवर्तन जा, हातून एडॉप्टेड म्हणून एक आहा आनी ओरिजिनल म्हणून आहा. तुका ते एडॉप्टेडूच म्हणून मानता. स्पीकर, ताजे फुडें वता. टोकन सिस्टम आहा. 4 वरांचेर सकाळी उबो रावचो पडटा, 4 वरांचेर सकाळी. कितें करपाक? Cardiology 140 tokens four times a week, neurology 100 tokens twice a week, endocrinology 50 tokens twice a week, pediatric cardiology 20 tokens twice a week, pediatric endocrinology 50 tokens once a week. Speaker sir, hey OPD expand करपाक जाय आनी डिसेंट्रलायज करपाक जाय आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. स्पीकर सर, हे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटा तें हांव मंत्र्याक एक हें सांगता, म्हाका अश्युरन्स जाय. दोन फ्लोर आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान एमटी आहा. तुजे नंबर वनाचे तकलेन एक आसा, नंबर टू दुसरें आहा, पूण तें आमकां लागना. हॉस्पिटल आमच्या गांवान आहा, आमच्या मतदारसंघान आहा, म्हज्या घराचे ओपोजीट आहा. ते दोन फ्लोर पयलीं उगडे कर, ताजे बेड घाल आनी चालू कर. हो बोरकार बिरकार आहा, तूं सांग तांकां. ताका फावटी फोन करता, कितें रे, ना बेड ना. ताजी चूक न्ही ती, बेड नासतात ती खरी. मागीर करप कितें ताणें? स्पीकर सर, ती कोणें केन्ना मागिल्लें नर्सिंग कॉलेज जावचें म्हणून? खंयच्या आमदारान मागिल्लें? हांव हांगा 15 वर्सां आहा, कोणें मागूंकच ना नर्सिंग कॉलेज करचें म्हणून, कोणें मागूंकच ना मेडिकल कॉलेज कर म्हणून. सो कोण आयडिया कोणाची मेडिकल कॉलेज हाडचें, नर्सिंग कॉलेज हाडचें, नाजाल्यार कितें तें एम्स? हांव एम्स म्हणून सांगून गेल्लो ते मुडवाडियाक. तो मला नाही नाही, ओके, पैसा कितें राय काय म्हणून. हांगा येवन अनाउन्स केलें प्रायम मिनिस्टर एम्स करता म्हणून. सो सारकें बोकळे मारीत रावप. स्पीकर सर, हांव मागता की ते तूं कांयच करनाका, ते आसा तशें ते दोन फ्लोर ऑपरेशनल कर. हे आमकां we have to be future ready. काल रोहनान फ्युचर रेडी म्हणटे उतर पयर बरें दोन तीनदां काडलां. तशें तुमकां फ्युचर रेडी ना दिसता. तुमकां आयच्या दिसाक जगपाचें. खाल्ली पड, हाडली पड, खाल्ली पड, तशें म्हणटा कितें तरी. कशें तें सुभाष, कितें म्हणटा तें उतर? तशें तशें म्हळ्यार आयच्या दिसा खातीर तुमी जगता अशें दिसता. कांयच प्लॅनिंग म्हणटा ना फुडें. Speaker sir. स्पीकर सर, गोंयाक एक हेपेटॉलॉजी डिपार्टमेंट जाय. 2000 cases of alcohol related. Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Aye, aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, एक कॅरी अँड फॉरवर्ड म्हणून हॉस्पिटल प्रॉब्लेम आहा. म्हळ्यार कितें, 2563 patients from Valpoi health centre, 2867 from Sanquelim, 1226 from Bicholim were shifted to GMC. 9435 patients from Canacona, Curchorem, Balli, Dharbandora, Quepem to South District Hospital. Many of them later shifted to GMC. हे सगळे records हा. 5764 patient from North Goa District Hospital, 5724 from South Goa. Speaker sir, while being shifted 50 जाण मेले. मंत्री बाब, शिफ्ट करता 50 जाण मेले, 39 इन ट्रान्सीट. स्पीकर सर, म्हळ्यार तांकां तुमी मारून उडयले कित्याक तुमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. हे मनीस मेले ताका सरकार रिस्पॉन्सिबल अशें हांव म्हणटा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांगा एक इशू आहा की दोतोर राजेश पाटील बरो आसत, अमर प्रभुदेसाय बरो आसत, तांचे पीआरओजूय बरे आहा, जीएमसीन काम जाता, पूण कितें आहा, तूं it is over burden कित्याक तुजी दुसरी हॉस्पिटलां तुमी ओगीच नांवां वायट एलिफंट्स करून दवरलेले आहा. तांकां ते म्हूर्त घे, बस ताजे बरोबर आनी मागीर ते पयशे हाड. तो सांगता आमकां it is revenue surplus budget, म्हळ्यार it is not a packet of chips. हांव म्हणटा, and I firm that it is a packet of chips. फकत हवा, कांय ना भितर, खाड कांय ना. तो म्हणटा माटोळी म्हणून. आतां माटोळेक तुजें हें बांद सगळें, ही सगळी सीएचसी बीएचसी कितें आहा ती हॉस्पिटलां बी बरी करपाची ती बांद. स्पीकर सर, राव. आतां demand number 48, health. Speaker sir, kidney diseases are on the rise in Canacona. South Goa alone, 2,783 dialysis patients cost the government 3 crores 47 lakhs. Free dialysis is commendable, but the focus must shift to early detection. TB. TB, Speaker sir, गोंयची infection rate 8.6% आहा. Only 2,312 out of a target of 6 lakhs have been vaccinated. कित्याक जाता हें? Is the government not able to build trust and coverage? तुवें हॉस्पिटल, तुवेंचे आमी मातशें थंय गेले, रोखडो जीत आनी तुजी मिटींग जाली. बरें तें, आमच्या ह्या आउटरीच प्रोग्रामा खातीर तुमी तरी तुमचो म्हूर्त जालो मेळपाचो, वायट न्ही, पूण तें तुवें हॉस्पिटल अपग्रेड जावंक जाय. CHC into 100 bed hospital, fill the 59 post with specialist, provide an ICU, operationalize the hospital immediately. Speaker sir, हांवें आयकलां तुवें हॉस्पिटलाक चारदां पेंट मारलो म्हणून. चारदां पेंट मारलो पूण हॉस्पिटल उगडें जायना. कितें खंय पावलां तें पळय. स्पीकर सर, तुमचें पेशंटांक शिफ्ट करतात तुवेंच्यान तुज्या आजिलोन, आजिलोच्यान जीएमसीन, मदींच पेशंट खंवसता. स्पीकर सर, कॅन्सर ट्रिटमेंटाक सरकार म्हणटा आपूण इंटिग्रेट करतलो आयुर्वेदा विथ मॉडर्न टेक्नॉलॉजी. आतां आयुर्वेदा तुवें कित्याक हाडलो हातूंत मदींच आनी कॉस्ट कितलो? कित्याक आयुर्वेदा नंबर वन आयुर्वेदा म्हणून काय म्हणून कित्याक कॉस्ट हा 40 लाख रुपया? 40 लाख रुपयान कितें जातलें? कॅन्सराचो ट्रिटमेंट हो. 40 कोटी म्हणपाचे 40 लाख जाले काय म्हणून. स्पीकर सर, सो हांव मागता की 187 पोस्ट जे सावथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आहा, चड करून जे senior surgeon, anaesthetist, paediatrician, nurses, microbiologist हांकां दिवचे, बेगीन घेवचे. लँड लुजर ज्यांच्या खातीर हें हॉस्पिटल आयलां तांकां जॉब्स दिवचे वो कॉम्पेन्सेशन दिवंक ना तें दिवंक ना, तांकां तरी करचें. पोंडा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हातून सिटी स्कॅन ना, आयसीयू ना, ब्लड बँक ना. स्पीकर सर, थंय आहा दोन पावरफूल मंत्री. इतले दोन पावरफूल मंत्री असून दोगूय जाण थंय गेलेशे दिसना, नाल्यार हें जायना कित्याक इतलो वेळ. मिनिस्टर, म्हाका दिसता मिनिस्टर इतल्यो पुजा करता, तो कर्मयोगी जाल्लो आहा. सगळ्याक हाताक बिताक इतले दोरे बिरे बांदले. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हे तांणी सगळें जाग्यार घालचें. Cancer treatment can bankrupt family, Speaker sir. Coverage must increase at least to 5 lakhs than the 1 lakh. 945 National Health Mission NHF professionals working on contract over a decade without job security. तांकां हें कर, परमनंट कर. स्पीकर सर, आतां हांव येता urban health centre. Speaker sir, आयक, आमी एक दोतोर क्वाड्रूस म्हणून आहलो, ताणें बरें केल्लें तें युएचसी तुजें. मागीर खंयचे तरी पॉलिटिकल इंटरफियरन्स जालें आनी ताका ट्रान्सफर केलो. आतांची परिस्थिती पळय, पळय. स्पीकर सर, मंत्री, हो फोटो पळय. हें कितें? हो रिसंट फोटो. हो काजिनो जाला तुगेलो अर्बन हेल्थ सेंटर. हातूंत भितर कार्डान खेळपाक बसल्या पळय. आतां तूं कितें एक्शन घेता हाजेर? काय हाका पॉलिटिशनाक विचारता, hey place it on the table, मंत्र्याक दाखय. कार्डान खेळपाक बसल्या पळय अर्बन हेल्थ सेंटरीक, काय हो अर्बन हेल्थ कजिनो फोटो भितरल्यान काडिल्लो हा सारको, आनी आमच्या मतदारसंघान तो. Honorable member, please wind up. दोन दोन मिनटां. अरे खंयचे वायट ना, आतां ताका he is in the mood to listen now. Speaker sir, now this doctor Quadros बरो आशिल्लो, ताका तुमी काडलो, पॉलिटिकल इंटरफिरन्स तातूंत आहा. आतां म्हाका दिसता मंत्र्याचेर प्रेशरूय आशिल्लो. आतां हे कजिनो चलता तें ताका बरें दिसता काय ना हें ताणें सांगचें. Speaker sir, dengue malaria rise जाल्ली आहा. नवो हेल्थ ऑफिसर आयला, ताका क्रिटिकल हेल्थ प्रोग्रामाचें कांय खबर ना. UHC Madgaon जाला नुस्त्याचें मार्केट, आनी म्हाका दिसता health of Margao is at stake. Food and drug, speaker sir, एक सायडीन खूब जाणांनी म्हणलें की तो करता, काम करता, बरें करता, हो Richard Bichard. I also basically it was at my initiative that this thing of inspections last time I had only brought it to the notice. I congratulate the minister for good work on that FDA, but there is a thing there की मायकलान म्हणलें ते भशेन तिसऱ्या दिसा ते गाडये स्टार्ट जातात म्हणटो. आतां तिसऱ्या दिसा स्टार्ट जाता जायना म्हाका खबर ना, पूण मॉनिटर करपाक प्रोविजन जाय. ताजे खातीर तुका स्टाफ जाय. तुवें तें मूर्त घे बेगीन, ना तुका स्टाफ मेळचें ना. एनफोर्समेंट कोणें तरी करूंक जाय. आनी रिपीट ऑफेंडर्स म्हणटा जे सकाळी इशू आयिल्लो की जो एकदां भेसळ विकता परतो भेसळ विकता, मागीर ताजेर एक्शन कितें जाता? ती येदीशी फायनान कांय जायना स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता हो issue has to be addressed. आतां स्पीकर सर, तशें जर पळोवंक गेलें, रॉ चिकन आनी मीट म्हणटा ते शॉपांक मॉनिटर जावपाची गरज आहा. Complaints against eateries week to be inspected, ते 7 दिसांचेर हाडूंक जाय. स्पीकर सर, आमी गेले वर्सान कितें एग्रेसिवनेस एफडीएचें पळयलां, वायट न्ही, बरें तें, अशेंच जावचें. स्पीकर सर, 2 गोंयच्यो कंपनी ग्लॅनमार्क आनी इंडोकोक, US एफडीएचें वॉर्निंग आयलां for poor quality control and risk of contamination. This is reported. Speaker sir, these are the same companies supplying drugs to Goans also. What steps is the government taking to ensure public safety, to restore public trust? This is a question, Speaker sir. So Speaker sir, एक हांव वुमन एंड चायल्ड 56 एकूच इशू घेता, मडगांव सखी वन स्टॉप सेंटर म्हणून. LAQ reply सांगता की गव्हर्मेंट आवदा विएगस म्हणतो NGO आहा, ताका 50 लाख रुपया दिवपाचे आहा. गेले खेपे बी हांवें ते इशू काडिल्लो. सो म्हाका एक कळना स्पीकर सर, की जी बायलां एक वुमन शेल्टर चलयतात तांकां तुमकां दिवपाक 50 लाख ना, पूण गोरवांचें शेल्टर दवरपाक तांकां दिवपाक पयशे आहा, मनशांक पयशे ना. हें कितें स्पीकर सर? हो इशू सेकंड टायम हांव रेज करता. हांव मागता मंत्र्या कडेन की ताणें कितें तरी करचें हाजेर. स्पीकर सर, तातूंत एक नवो सर्कुलर आयला. हो सर्कुलर कितें? Issuance of bifurcation separate house number in respect of existing dwellings in municipal council. मंत्री, हो हे हो जो इशू हे जे आहा is a very good thing. No no, it is a good thing. This is been our demand very often. You see, you don't have, I think your government is not with you. This has not even been publicised properly. हें म्हाका आनी कोणा कडच्यान मेळ्ळां. It's a good thing की एक घरान 2 जेन्ना चले जातात, भुरगे जातात, तेन्ना तांकां 2 नंबर दिवन basically issuance of bifurcation separate house number in respect to existing dwelling in the municipal council. Very good, I congratulate you on this. आनी हांव मागता स्पीकर साहेब की जे इश्यूज हांवें रेज केल्या, चड करून जे इश्यूज पाथ ब्रेकिंग आहा, like for example that TDR policy, हाजेर मंत्र्यान एक क्लियर स्टेटमेंट करचो. देव बरें करूं. Shri Ganesh Gaonkar. सभापती महोदय, हांव डिमांडाक सपोर्ट करपाक उबो रावला आनी कट मोशनाक विरोध करपाक. हेल्थ सेक्टराचेर उलयतना हांव एक गजाल सांगतलो की जाता तितल्यो बऱ्यो फेसिलिटी गोंय सरकारान आमच्या गोंयच्या पब्लिकाक दिल्ली आसा. हांव माननीय हेल्थ मिनिस्टराचें अभिनंदन करतलो आनी अशेंच एक काम चालू दवरीत आसतना फुडें लोकांक ह्यो फेसिलिटी दीत रावपाच्यो. ह्यो फेसिलिटी आमी जावं म्हणा की GMCन म्हणा, PHCन म्हणा, जावं RMDन म्हणा. एक एग्जाम्पल म्हणून सांगतलो स्पीकर सर, धारबांदोड्या पिळी हांगा आमची जी PHC आसा न्ही, थंय इवन डायलिसीस फेसिलिटी आसा. आनी ही फेसिलिटी आसल्या कारणान कितें जाता की आमचे रुरल जे पळय लोक आसा न्ही, तांकां तेजो भरपूर फायदो जाता. आमी हॉस्पिटलान जेन्ना पळय वयता कोणाची खबर बी घेवपाक तेन्ना खुबश्या पेशंटाक मेळटा आमी, बाकीच्या स्टाफाकय मेळटा आमी, पूण कोणाची तक्रार जावं कंप्लेन म्हणटा ती आसना. ते बाबा वखदां शॉर्टेज जाली जावं आनी कितें फेसिलिटी ना, सर्विसीस बरोबर ना, हें जर पळयलें जायत न्ही जाल्यार लोकांची कंप्लेन ना तेन्ना अशें प्रूव जाता की सरकाराची जी पळय उपलब्धी आसा आनी सरकार ज्यो फेसिलिटी दिता त्यो एडुकेट फेसिलिटी आसा. त्याच प्रमाणे एक गजाल सांगतालो की अवेलेबिलिटी ऑफ एम्बुलन्सीस जावं इमर्जन्सी सर्विसीस पळय आसा न्ही त्यो एकदम टॉप क्लास आसा गोंयांत. त्या खातीर सरकाराक आमी धन्यवाद दिवपा जाय, मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करपा जाय. बरो परफॉर्मन्स आसा एकदम. ह्याच बरोबर ह्या विशयाचेर उलयतना एक बारीकशें हांव आमच्या माननीय मिनिस्टराचेर लक्ष हाडूंक सोदतां. त्याच प्रमाणे माननीय मुख्यमंत्र्याकूय हेजो थोडोसो विशय हातीक घेवपाक हांव उलयतां मुद्दाम करून. आज स्पिकर सर म्हजो प्रश्न आसलेलो ऑन स्टार प्रश्न 74 की रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी जी कुळ्यां शिगांव पंचायतीक आसा ती खूब वर्सां जाली ती की हें जें पळय बिल्डिंगेचें काम आसा न्ही तें GSIDC मार्फत बांदता. फाटल्या फावटी माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें की जाता तितले बेगीन आमी ही कंप्लीट करतले आनी चालू करता म्हणून. पूण आयच्या उत्तरां म्हाका थोडेशें कशें जालें की डिस्करेजमेंट दिसलो की एप्रील 26 पर्यंत कमी आमी कंप्लीट करतले म्हणून. म्हजी विनंती आसा माननीय मुख्यमंत्र्याकय आनी माननीय हेल्थ मिनिस्टराकय की जाता तितले बेगीन हें काम सादारण मोर दॅन 75% काम कंप्लीट जालां, हार्डली 20-25% काम उरलेलें आसा. तें जर कंप्लीट केलें जायत जाल्यार लोकांक आमची फेसिलिटी मेळटली. म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की हितून लक्ष घालता आसतना क्रिएशन ऑफ मॅन पावर हें टायमार करपा जाय. आज सकाळी आमच्या कासावलेच्या हेल्थ सेंटराचेर क्वेश्चन आसलेलो आनी थंय कितलेशे पोस्ट वेकंट आसलेले. ह्या पर्टिक्युलरली हेल्थ सेक्टरान जर पोस्ट जर वेकंट जर आसले जायत जाल्यार स्पिकर सर म्हाका दिसना की योग्य रितीन आमकां ह्यो सर्विसीस लोकांक जाय त्या पद्दतीन दिवपाक मेळटल्यो. त्या खातीर ह्या RMDक सुद्दां जेन्ना पळय सुरवात करता तेजे पयलीं स्टाफ एरेंजमेंट जो पळय आसा मॅन पावर आसा पळय न्ही तो इन एडवान्स करून दवरुचो. दुसरी गजाल एक हांव मुद्दाम करून उलयतलो की अशी जर समज जर गव्हर्मेंटान जर हो विशय जर हाती घेतलो जाल्यार हितून दोन गजाली जातल्यो. एक कितें जातलें की एम्प्लॉयमेंटूय जो पळय आसा पळय न्ही तो थंय क्रिएट जातलो आनी दुसरी गजाल लोकांक सर्विसूय बरी मेळटली. दुसरो विशय घेता आसतना वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटाचेर हांव उलयतां speaker sir. Women and child डिपार्टमेंटाचेर लाडली लक्ष्मी स्किमीचेर एक विशय जो पळय आसा पळय न्ही म्हाजे नजरेक येयलो तो हांव तुमकां सभागृहाक सांगूंक सोदतां आनी माननीय आमचे मंत्री आसा तांकां मंत्र्याक हांव विनंती करता की लाडली लक्ष्मी जेन्ना पळय मॅरेज रजिस्ट्रेशन जाले उपरांत 6 म्हयन्यांनी जर तो जर एप्लिकेशन जर फॉर्म करपाक गेलो जायत एप्लिकंट जाल्यार तो एलिजिबल आसना. आनी त्या खातीर हांव पळयतालो की इवन आमच्या धारबांदोडें तालुक्याक सुद्दां एक 5 केसी आसा अश्यो. कितें जाता की लोकांच्यो ह्यो 6 म्हयन्याचे जे पळय विशय आसा पळय न्ही तो सोंपोन सुद्दां लोक वयता आनी एप्लिकेशनूय दिता आनी एप्लिकेशन दिले उपरांत तें एप्लिकेशन जेन्ना पळय तें सँक्शनिंगाक वयता न्ही तें टायम बार जालें म्हणून तें एप्लिकेशन पेंडींग उरता. तेजे नंतर कितें जाता एप्लिकंट येता कोणा कडेन आमदारा कडेन एप्लिकंट येता आनी एप्लिकंट कितें सांगता आमदाराक तूं एक लेटर जर बरोवन दिलें जायत न्ही तुज्या ऑफिसान जाल्यार उरलें म्हणून एप्लिकेशन जाल्यार तें मातशें आपल्याला काम जातलें म्हणटा. आनी तेन्ना मागीर कितें जाता की डिपार्टमेंटाचें नांव खराब जाता. त्या खातीर म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्यांक की अश्यो केसीस ज्यो पळय आसा ती त्यो संपूर्ण गोंयची केसीस ज्यो टायम बार जावन एप्लिकेशन येयल्लें आसा त्यो माननीय मंत्र्यान तेजेर लक्ष घालून सरकार म्हणून ह्यो लोकांक ह्यो केसी ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो क्लियर करून दिवपा जायो. एक तांकां सर्टन थोडोसो टायम पळय आसा पळय न्ही तो दिवपाक कांय हरकत ना अशें म्हाका दिसता. कित्याक आमचेच लोक ते आनी त्या कांय कारणां लागून तेजी ते पेपर बिपर दिवपा लागून लेट जाल्ले आसता. तर माननीय मंत्र्यांनी हेजेर जरूर विचार करचो. दुसरो विशय जो पळय आसा पळय न्ही गृह आदाराचो. गृह आदारा लागून हांव परत एकदां माननीय मंत्र्याक आनी सरकाराक हांव कॉंग्रेच्युलेट करतलो. गृह आदाराचो जो पळय विशय आसा न्ही पेंडेन्सी गृह आदाराची आमच्या धारबांदोड्या तालुक्याक आनी झिरो आसा, कांयच पेंडेन्सी ना. आनी त्या खातीर हे तेंचे एफर्ट्स एप्रिसिएट करता आसतना माननीय मिनिस्टराचें ऑफीस म्हणा जावं तेंचे डावन लेवल जे पळय लोक सगळे पळय आसा पळय न्ही तांकां सगळ्यांक आमी धन्यवाद दिवपा जाय. धारबांदोड्या तालुक्याच्या ऑफिसाचे हांव मुद्दाम करून सांगतलो की हे लोक बऱ्या पद्दतीन काम करता. जेन्ना जेन्ना तांकां सर्वे बी करपाचे आसता न्ही तेन्ना इमिडिएटली त्या सायटीर वचून ते सर्वे करता आनी तेजे ते सर्वेचे रिपोर्ट सबमीट करून त्या बेनिफिशरीक जाता तितले बेगीन केस ती सँक्शन करून बेनिफीट मेळपाचे प्रयत्न करता. आतां ही रिमोट एरिया आसल्या कारणान स्पिकर सर एक विशय कसो आसा जाणा की जेन्ना हे फॉर्म आमी सबमीट करता, आतां फॉर एग्जाम्पल एक सांगता, धारबांदोड्याचे पळय लोकांचे फॉर्म दिवपा जाय न्ही ते म्हाज्या ऑफिसाचे मार्फत व्हरून आमी हेड ऑफिसाक दिता. मागीर विखुरलेली सगळी एरिया आसा, ह्या पंचायतीचो गांव, गांवाचे सगळे लोक येता ते ते एक ते कशें आसा की जर तर त्या तालुका लेवलाचेर जर फॉर्म जर एक्सेप्ट केले जाल्यार म्हाका दिसता लोकांक थोडीशी थाकाय मेळटली. आनी आनी विशय कितें आसा की सँक्शन जाता, केस सँक्शन जाली तेन्ना त्या एप्लिकंटाक कितें जाता डायरेक्ट कळटा तेका आनी कोणा रिजेक्ट जाता तेका कळना. त्या खातीर हो डेटा जो पळय आसा पळय न्ही तो जर तालुका लेवलाच्या ऑफिसाक जर शेअर केलो जायत जाल्यार कोणाचे खंयचे पेपर कित्याक लागून रिजेक्ट जाला, कितें कमी आसा तें सबमीट करून त्या मनशाक थाकाय मेळूंक शकता. तर हांव मुद्दाम करून सांगतलो परत एकदां की सामकी एक रियलिटी अशी आसा ह्या पर्टिक्युलरली केशीक. थोड्यो केशी ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो ऑन होल्ड आसा. कित्याक लागून तर non seeding of bank account with Aadhaar number. विलेजींनी कितें जाता हो विशय जो पळय आसा पळय न्ही हो विशय थोडोसो हो विशय आसा तो कितें जाता की लोकांक ही फेसिलिटी मेळना. त्या खातीर म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्यांक की ह्या गोश्टीक लागून जर तर गांवांनी थोडे बारीक बारीक जर कॅम्प जर केले जायत न्ही जाल्यार कॅम्पाक हे एप्लिकंट येवन ते जे पळय हें आसा पळय न्ही seeding of bank account with Aadhaar number हें करप शक्य आसा. एक बारीकसो विशय हांव फॉरेस्टाचेर उलयतलो स्पिकर सर आनी तेजे नंतर म्हाजें भाशण हांव सोंपयतलो. फॉरेस्टाचेर उलयता आसतना मुद्दाम करून सांगता हांव, नोडल एजन्सी म्हणून जेन्ना पळय गव्हर्मेंटान GFDCक एपॉयंट केली, हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमची GFDCची चेअरपर्सन डॉक्टर देविया राणेक सुद्दां. खुबश्यो गजाली ज्यो पळय वायल्ड लायफाक बाकीच्या फॉरेस्टा कडेन पळय ट्रॅक मागीर टूर्स जे पळय आसा पळय न्ही ते खुबशे चालू जाल्या आनी त्या खातीर ट्युरिजमूय वाडपाक तेजो खूब फायदो जाल्लो आसा आनी हें बरे पद्दतीन चलता. आनी तें करता आसतना सरकाराचें अभिनंदन परत एकदां करपा जाय, सगळ्यांनी सरकाराचें अभिनंदन करपाची गरज आसा. फाटल्या कितलींशींच वर्सां जे डेली वेजीस पळय एम्प्लॉई आसलेले त्या एम्प्लॉइजाक डॉक्टर प्रमोद सावंतान पळय हालींच त्या वर्करांक जे पळय आसली तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवन तांकां खुबशी थाकाय दिल्ली आसा. कोणाक जे पळय 7 वर्सां कंप्लीट जालें तांकां. त्या खातीर परत एकदां हांव सरकाराचें अभिनंदन करता आसतना माननीय health minister and forest minister हांकां कॉंग्रेच्युलेट करता की जे पद्दतीन काम करता त्या पद्दतीन फुडें हें कंटिन्यू करचें. Thank you speaker sir. Ulhas Tuyenkar. तूं कितें म्हणटालो? तूं कितें म्हणटालें म्हाका आयकूंक येवना. Viresh Borkar. Speaker sir, I rise to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, आयज आमी पयलू घेवया तो म्हणजे हेल्थ डिपार्टमेंट. आतां पयलू म्हणजे हांव जो रिटायर्ड जो आमचो डीन आसा डॉक्टर शिवानंद बांदेकर तांकां एप्रिशिएट करता आनी कॉंग्रेच्युलेशन करता, कारण तेंच्यांनी खूब वर्सां ह्या GMCन काम केल्लें आसा आनी तेंचें आतां रिटायरमेंट जाल्लें आसा. तशेंच सद्याचो जो डीन आसा JP Tiwari हेंकांय एप्रिशिएट करता आनी तेंच्यांनी आयज हातभार घेतलेलो आसा. तसोच डॉक्टर राजेश पाटील जो MS आसा आनी तेणें खूब बरे पद्दतीन तो काम करीत आसा. तसोच तेंचो जो एसिस्टंट आसा तो म्हणजे दीपक सांतिनेस्कर होय खूब बरे पद्दतीन काम करता. आनी अशे बाकीचे कितलेशे डॉक्टर्स जावं स्टाफ आनी बाकीचे क्लियरकल स्टाफ हे सगळे मेळोन नर्सीस जावं ह्यो सगळ्यो मेळोन हें जें हॉस्पिटल आसा GMC हेजें खूब बरें काम जाता. स्पिकर सर, आमी पळोवया आयज एक डिमांड जो हांव मुद्दम घालपाक सोदता तो म्हणजे MTS स्टाफांचो. जेन्ना सुरवातीक जे आमचे GMC hospital जे सुरवात जाली तेन्ना 208 सुमार एमटीएस स्टाफ घेतले आनी ते कॉन्ट्रॅक्ट बेजाचेर आसले. आतां तांकां जेन्ना रोहिदास मंगेशकर म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर आसलो, हो पयलो बॅच, आनी आजून पर्यंत तितूंतले 74 जे आसा तितूंतले 5 जाण आयज हांगा पिड्ड्यार जाले, पण बाकीचे 69 आजून पर्यंत कामाक आसा, बट आजून पर्यंत तांकां रेगुलायज करूंक ना. सो मिनिस्टरान आयज एश्युरन्स दिवपाची गरज आसा की हेंकां आजून पर्यंत कित्याक करूं ना, कित्याक हेज्या फाटल्यान कितलेशे एमटीएस स्टाफ घेतलेले आसा, कितलेशे हेंकां घेतलेले आसा, पूण हे इतली वर्सां थोड्यांचे आतां रिटायरमेंट पिरियड पासून पावलो, पण आजून पर्यंत रेगुलायज जावंक ना. तशेंच तेंचे एरियज जे आसा ते एरियज 2014च्यान पेंडींग आसा आनी बाकीचे बेनिफिट्स. सो हांव मागता की हेंकां न्याय मेळोवन दिवचो आनी हेंकां जे काम रेगुलायज आसा तें करचें. दुसरो जो डिमांड आसा तो आयज आमी पळयता की आमी शिक्षणीक क्षेत्रान आमची नर्सिंग कॉलेज आसा आनी MSc in nursing करता. आयज स्टुडंट्साचो डिमांड आसा जो सीएमाकूय पावयल्लो आसा, मिनिस्टराकूय पावयल्लो आसा की तांकां मंथली स्टायफन हें दिवचें म्हणून, जशें भायले राज्यान बाकीचे जी कॉलेजीस आसा तांकां मेळटा त्या पद्दतीन हांगा तांकां मेळचें आनी करियर जो आसा तो फुडें व्हरपाक लागून तांकां परफॉर्मींग स्कील आनी नर्सिंग मिन्स प्रोफेशनल हितून तांकां घालचें, कारण कितें जाता मागीर त्या नॉर्मल लेवलाचेर ते उरता. सो MSc जेन्ना करता तांकां त्या लेवलाचेर घालचें. तशेंच जी नर्सिंग कॉलेज आसा आमची तेजो इन्फ्रास्ट्रक्चर हो मिनिस्टरान पळोवचो, कारण कितें आसा म्हाका दिसता तेणें वचोन आजून पळोवंक ना कित्याक तेंची टॉयलेट फेसिलिटी जावं कॅन्टीन फेसिलिटी आयज त्या पद्दतीन ना, इन्फ्रास्ट्रक्चर आयज वाट लागलेली आसा, हें मिनिस्टरान दखल घेवची. स्पीकर सर, आतां आमी फुडें या. जेन्ना आमी पळयता की हेल्थ एक खूब गरजेचें आनी खूब इम्पॉर्टंट, आनी तितून जो CAG report येयला, CAG रिपोर्टान टोटल जो हेल्थ डिपार्टमेंट आसा आनी कसो हेजो दुर्लक्ष जाल्लो आसा हें टोटल एक्सपोज केल्लें आसा. आमी पळयता पयलू येवया जो delay in finalization of tenders, जो टेंडर्स जो आसा जो GMCन घेता जावं DHSान घेता, हांगा डिले जाता आनी एवेबिलिटी हेका जो जो मेडिसीन लागता ही एवेबिलिटी डिले जाता, हें क्लियर कट जो आसा तो CAGन रिपोर्टान घातलेलो आसा. तशेंच policy of mechanization for testing of each batches of drugs, हेकाय स्पीकर सर अशें जालां की मेकॅनिजम हो कांयच ना बॅच चॅक करपाक. सो हो एक आनी एक पॉयंट जो आसा हो CAG रिपोर्टान घातलेलो आसा. तशेंच gaps in availability of infrastructure as per the norms for storage of drugs at GMCH medical store depot. आतां स्पीकर सर अशें जालां की जो मेडिसीन दवरपाक पासून आयज ते लॅक जाला, हेंवूय एक स्टेटमेंट जो आसा तो दिल्लो आसा. आनी हितून आनी एक एड करपाक सोदता, आयज आमची गव्हर्मेंटाची फार्मासी आसा, आतां ती फार्मासीन स्पीकर सर अशी हालत आसा की ते फार्मासीचो जो टेम्परेचर कंट्रोल करपाक जो AC air कंडिशनर पसून ना. आतां नॉर्मली कितें आसता, जो ड्रग स्टोरेज करता तेका 25 डिग्रीच्या बिलो वचपाक जाय केन्नाय तो, आनी तो आयज अबाव गेलो नाल्यार तें कितेंय जावपाक शकता, जो मेडिसीन पिड्ड्यारूय जावपाक शकता आनी तेंच मेडिसीन आयज गोंयकार घेता. सो हो दुर्लक्ष आसा हो CAG रिपोर्टानूय सांगला आनी हो हांव स्वता तुमकां सांगता की वचोन मिनिस्टरान वचोन पळोवचें काय तुमकां जाय की दुसरी जी सायडीक आसा वेलनेस फॉर एवर म्हणटा ती ती प्रोमोट करपाक, कारण अशें आसा की जो मेडिसीन आमच्या गव्हर्मेंट हितून मेळटा तो खूब कमी रेटीन मेळटा, पण ती प्रायवेट हितून डिफरंटूच रेट चलता आनी हेंय स्पीकर सर हांगा दिसून येता. तशेंच ही जी फार्मासी आसा ही प्रायवेट फार्मासी आसा ती तेजे कडल्यान आमचे जे GMC आसा हो मेडिसीन घेता, आतां तो मेडिसीन घेता तो स्पीकर सर कसो आसा तेजी रेट जेन्ना GMC घेता तेन्ना रेट कमी आसपाक जाय, डिस्कावंटेड रेट आसपाक जाय, मात हांगा स्पीकर सर अशें जाता की हांगा डिस्कावंटेड रेट आसना, तेच MRPचेर GMC purchase करता. सो स्पीकर सर हेजेंय क्लियरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा, कारण अशें आसा की हो आमचो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा आनी तितूनय असो घोल जाता की तीच फार्मासी तूं पणजे वचोन पळया, पर्वरी वचोन पळया, थंय तुमकां discounted 10% discount, 5% discount ही रेट मेळटा. सो हें कशें जावपाक शकता हें CAG रिपोर्टांनी सांगलेलें आसा. स्पीकर सर आतां फुडें या, shortfall of 71 sub centres, 24% sub centres कमी आसा, 20 प्रायमरी हेल्थ सेंटर्स म्हटल्यार ऑलमोस्ट 42% कमी आसा, 6 कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स 50% कमी आसा. हे IPHS जो नॉर्म्स आसा हितून क्लियर सांगला आनी एक हांव उल्लेख करता कित्याक स्पीकर सर की हो जो डिपार्टमेंट आसा हो खूब गरजेचो, हेल्थ आमकां खूब गरजेचो. आनी रिसंट जो हांगा शिरगांव स्टॅम्पेज जालो त्या टायमार सगळे हें जावपाक लागलें, मीन्स खंय वचपाचें कितें तें. हांव इन्सिडंट सांगता कित्याक हांव GMCन गेल्लो, ते सगळे जे कोण आसले तांकां थंय घेवन येयल्लो आनी तेंच्यांनी स्वता म्हाका सांगलें, तेंच्यांनी पयलू हांगा बिचोले आयले, तांकां बिचोले हॉस्पिटलान आयले तेन्ना एकटोच खंय डॉक्टर आसलो. आनी तो एकटोच डॉक्टर ट्रिटमेंट करतालो सगल्यांचे. सो अशी परिस्थिती जाली की खंय वचो कितें जालें, सगल्यांक हाडून जीएमसीन हाडचें पडलें. सो इन बिटवीन कितें जालें कोण जाणा. सो अशी जेन्ना हें जाता, समस्या जाता, तितून क्लियर कळटा स्पीकर सर, हो जो जो हें आसा सेक्टर आसा हेजेर लक्ष दुर्लक्ष हो टोटल पद्दतीन जाल्लो आसा. स्पीकर सर, अशे कितलेशे सेंटर्स आसा. आतां तुयेचो, आतां तुयें थंय जो पेडण्या नागरीक समिती आसा ही डिमांड करीत आसा की हॉस्पिटल जें आसा तें बेगानच्या बेगान जावचें म्हणून, सेटअप जावचें म्हणून, बट आजून पर्यंत तेजेर लक्ष ना आनी आजून पर्यंत कंप्लीट जाल्लें ना. तशेंच आमचें आमचो मंडूर हेल्थ सेंटर जो आसा, हांवें मिनिस्टराक सगलो डिमांड दिल्लो आसा हेच्या पयलू. आमकां जो आतां सद्याक तेंची लिफ्टूय चलना, तेंचो लेबर रूम जो आसा तो आजून पर्यंत कंप्लीट जाल्लो ना, थंय एक्सरे सिस्टम घालपाक लायल्लो तो जावना, थंय लेबर रुमाक लागून डॉक्टर जाय, स्पेशलिस्ट डॉक्टर जाय, ते ना. सो ही परिस्थिती थंय जाल्ली आसा. तशेंच एम्बुलन्सूय ना. सो जो एडवान्स हेल्थ एडवान्स लायफ सपोर्टाची एम्बुलन्स जाय, हेजो डिमांड आमी प्रत्येक एसेंब्लीन करता, पण आजून पर्यंत आमकां मेळोंक ना. स्पीकर सर, हांगा अशेंय आसा की gaps in the ability of infrastructure in GMCH, जो नॅशनल मेडिकल कमिशन आसा हेंच्यांनी सांगलां. आतां स्पीकर सर, हितून कितें आसा की जीएमसी आमकां म्हाज्या मतदारसंघाक लागता. हांव प्रत्येकदां जीएमसीन पावता, कोण बरो ना जाल्यार हांव थंय वयता आनी प्रत्येक वेळा आमकां दिसता पयलू आमी जेन्ना एंट्री मारता ती कॅज्युलिटी, ते कॅज्युलिटीची सिलींग जी आसा ती देंवल्या. आतां थंय इतलो लोड पडटा, कितलेशे लोक येता. हे ही सद्याक हेल्थ सेंटर्स ना म्हणून आख्खे हाडून हाडून जीएमसीन हाडटा, बरी गोश्ट आसा, पूण जीएमसीन जो ट्रिटमेंट करपाक फूल फ्लॅश फॅसिलिटी आसपाक जाय आसली ती आजून पर्यंत जाल्ली ना. हेज्या पयलू आमी सांगलेलें की एसएसबीन जे हें आसा ऑपरेशन थिएटर आसा ती केन्ना पर्यंत ऑपरेशनल जातली, आतां एका वर्स जायत येयलें, आजून पर्यंत तें जाल्लें ना. सो ही एका इक्विपमेंट डॉक्टर बाकीचे जे आसा ते ना. तशेंच सीएजी रिपोर्टान आनी एक सांगलां की डॉक्टरूय ना, डॉक्टर जावं बाकीचे जे स्टाफ आसा तो स्टाफ शॉर्टेजूय आसा म्हणून. सो इतली परिस्थितीन आयज आमची जीएमसी चलता. आमी पळयता की जीएमसीन तुमी टॉयलेट वचून पळया, टॉयलेट सारकें आसना, खंय टॉयलेट मोडलेलो आसता, खंय उदक सारकें मेळना, खंय ब्लॉकेज जाल्ली आसा. सो प्रत्येक कडेन स्पीकर सर आयज आमी जीएमसीचो जो वातावरण पळयता आनी ते फोटोज एटॅच करून लायिल्ले आसा सीएजी रिपोर्टान. तशेंच आमचे क्वॉर्टर्स जे आसा जीएमसीचे हे प्रत्येक वेळा हांवें सांगलां, सो तेय तशेंच आसा, ते आजून पर्यंत हात बसून लायिल्ले ना. स्पीकर सर, ते हो जो कित्याक घडला की अनयुटिलायझेशन, जो फंड जो आसा तो युटिलायज टायमली करिना. 26 to 41% जो फंड आसा हो 2016 ते 22 पर्यंत हो इन्फ्रास्ट्रक्चराक लागून इम्प्लिमेंटूच करूंक ना. कॅपिटल जो आसा तो अनयुटिलायज दवरिल्लो आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की अशी बाकीची हॉस्पिटल जावं म्हापसा आसूं, जावं पेडणे आसूं, जावं काणकोण आसूं, हांगा सगळ्याक शॉर्टफॉल्स आसा हे ह्या सीएजी रिपोर्टान सांगलेलें आसा. आनी इंटेन्सीव केअर युनीट म्हटल्यार आयसीयू सर्विसीस जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जाय, जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आतां आमकां नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा ही दोनूय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान हांगा ती फॅसिलिटी सारकी ना आनी तेका लागून जो पेज आसा तो आमचो जीएमसीचेर पडटा. हेजेर दुर्लक्ष टोटल जाल्लें आसा. आनी स्पीकर सर, जो जीएमसी आमचो आसा तो जीएमसीन आमी पळयता की जो सेवींग म्हटल्यार एवरेज सेवींग आमी पळयता 3 वर्सांचो, म्हणजे फाटल्या 3 वर्सांचो तो 72% आसा. आनी 25-26 बजेटान 993 करोज हो इम्प्लिमेंट केल्लो आसा. आनी स्पीकर सर, हितूनचो आतां आमी एवरेज सेवींग पळयलो ना 714 करोज उरतलो. सो स्पीकर सर, हितून अशें कळटा की डिपार्टमेंटाचे मिन्स मिनिस्टराचें मातशें लक्ष हेजेर आसपाची गरज आसा. समज हें ना नाल्यार अशेंच चालू उरतलें. सो दुसरे कडेन खंय लक्ष आसा नाल्यार हेजेर मातशें पयलू लक्ष घालचें. स्पीकर सर, आतां सद्याक आतां आमी पळोवया स्पीकर सर, आतां सद्याक चल्लां कितें तें, जो मेडिसीन परचेज आसा हेज्या बाबतीन हांव उलयतां. कित्याक आमकां एक घोव मेळिल्लो आसा तो म्हणजे शॉर्ट टेंडर. आतां शॉर्ट टेंडर कॉन्सेप्ट कितें, जेन्ना आमी एन्युअल टेंडर जाता स्पीकर सर, मेडिसीन आमी परचेज करता आनी एनआयटीच्या अकॉर्डिंग टू जो एन्युअल परचेज जेन्ना करता तेन्ना L1, L2, L3 हे बिडर्स आसता. आतां हे बिडर बीड जेन्ना करता तेन्ना L1 समज कमी आसा, सोलान कमी आसना तेका पयलू मेळटा. स्पीकर सर, हांगा हांव तुमकां सांगपाक सोदता, हांगा अशें जाल्लें आसा, हांगा कोण पयलू आमी म्हणटाले जावय म्हणून, आतां कोण तरी साडू जाल्या जे साडू बिडींग करता. स्पीकर सर, आतां शॉर्ट टेंडर जेन्ना म्हणटा तो शॉर्ट टेंडर केन्ना आसता, L1 ना जाल्यार L2 दिवपाचो, तेजे कडेन समज तो आयटम ना जाल्यार L2 दिवपाचो, L2 कडेन ना L3 दिवपाचो आनी ते ना नाजाल्यार शॉर्ट टेंडर काडपाचो. स्पीकर सर, हांव तुमकां मुद्दम सांगता कित्याक हांगा पार्टिसिपंट ऑलमोस्ट 18 ते 20 सुमार पार्टिसिपंट आसता, पण तितूनचे 2 जाण साडू, एक ट्रिपल ए फर्मा म्हणून आसा आनी एक आरवा म्हणून आसा, आरवा फर्मा, हे 2 जाण साडू जे आसा हेंकाच ते टेंडर आसा ते मेळटा. स्पीकर सर, हांव तुमकां ही सिच्युएशन अशी क्रिएट करून दाखयता की तेंकाच मेळपाक जाय, बाकीच्यो कोणाकूच न्हू. आनी अशी अशी गजाल घडल्या स्पीकर सर. हांव तुमकां परत एकदां सांगता की मेडिसीन जे आसा आयज मेडिसीन जो L1आचो प्रायस हांव तुमकां सांगता, L1आकून कमी जो L2आचो प्रायस आसा तो एक मेडिसीन आसा जो आमकां लागता तेजो 12.50 रुपीज आसा. आनी तो ट्रिपल ए जो तांकां ट्रिपल ए म्हटल्यार शॉर्ट टेंडर ऑलरेडी मेडिसीन आसा पूण शॉर्ट टेंडर करून हें मेडिसीन दिला तेजो प्रायस 31 रुपीज आसा. स्पीकर सर हो डिफरन्स पळय कितलो तो. तशेंच आनी एक मेडिसीन पळया तुमी 8 रुपीज 78 पैसा हे जो L2आचो L2 L1 न्हय न्हू L2आचो म्हटल्यार कमी रेट तेजो जो मत आसा थंय ट्रिपल एची रेट कितली आसा 42.80 म्हटल्यार इतलो डिफरन्स स्पीकर सर. आतां सकयल आनी एक सांगता तुमकां L2 जो रेट आसा टेंडर्ड L2 rate तो 20 रुपीज आनी एक मेडिसिनाचो आनी जो ट्रिपल ए म्हणटा तो फार्मा आसा तेजो रेट आसा 130 रुपीज 130 रुपया स्पीकर सर. म्हटल्यार हें चल्लां कितें स्पीकर सर? आयज आमचे गोंयकारांचो टॅक्स पेयर मनी हांगा मोडटा आनी आमकां गोंयकारांक अशी फेसिलिटी जर इतले म्हारग रेटीन हे घेता आनी कारण कितें, कित्याक शॉर्ट टेंडर करून. स्पीकर सर आतां फुडें या, फुडें आमी पळोवया की अशें जें सद्याक चल्लां हें फुडें आनी दुसरो जो हो आसा जो आरवा म्हणटा तो आरवानूय अशेंच केलां. आरवान एक मेडिसीन आसा स्पीकर सर जो मेडिसीन लॉस्टन म्हणून आसा तो मेडिसीन L2चो रेट जो आसा तो 0.50 पैसा. सो हो रेट जो आसा स्पीकर सर हो क्लियर कट 50 पैशाचो रेट आसा आनी जो ट्रिपल ए आसा जो हो आसा तेणें 3.73 पैसान दिल्लो आसा. तसोच आनी एक मेडिसीन आसा तो 0.70 पैसा आसा तो 7.50 रुपीज दिल्लो आसा. म्हटल्यार 10 टायम्स अमावंट हायर आसा स्पीकर सर. आनी हो अमावंट स्पीकर सर अशें आसा की रेट वाडत चल्लेलो आसा. आतां तितून स्पीकर सर हांव सांगपाक सोदता एन्युअल टेंडर जी क्वॉन्टिटी आसा हांगा अशें जाल्लें आसा एन्युअल टेंडर क्वॉन्टिटी ती 10,000 आसा, 10,000 घेतले एन्युअल टेंडर आनी जो शॉर्ट टेंडर जो आसा स्पीकर सर तो जाला 1,19,500 म्हटल्यार जो शॉर्ट टेंडर आसा तो चड आसा आनी एन्युअल टेंडर जो NIT प्रमाणे एन्युअल टेंडर आसा तो कमी आसा. आतां स्पीकर सर हे केदो व्हडलो घोव हितून अशें जाला स्पीकर सर आयज हे जे साडू जे आसा ह्या साडवांक फूल बेनिफिट्स केल्लो आसा आनी हे साडू खंयचे हे गोंयकार न्हू, हे दिल्लीचे, हे दिल्लीकार हांगा येता आनी हे जाय तशे आपणाक जाय तसो बिजनस करता आनी गोंयकारांचो पयसो थंय व्हरता. हो स्पीकर सर मोठो स्कॅम आनी हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. हें कशें चल्लां, कोण हेतून इनवॉल्व आसा हे प्रत्येक जाण एक्शन घेवपाची गरज आसा स्पीकर सर. हे जो स्कॅम जो आसा ते शॉर्ट टेंडर करून कशें लोकांक काबार करता की जो जो रेट आसा मेडिसिनाचो रेट तो इतलो कमी आसून तो इतलो वाडटा आनी जेन्ना ना तेन्ना प्रत्येक वेळा आमकां मेडिसीन घेवपाक लागून फार्मासीन वयचें पडटा. आयज गोंयकार सफर जाता स्पीकर सर. प्रत्येक मतदाराचे गोंयकार थंय वयता की आमकां एक बरी फेसिलिटी मेळटली आनी बरी कमी रेटीन आमकां मेळटली म्हणून. मात स्पीकर सर हे स्कॅम जे सद्याक चल्ला हेजेर क्लॅरिफिकेशन म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर. तशेंच आमी पळयता की दुसरे हितून या जे हे एक स्कॅम हेजेर क्लॅरिफिकेशन हांव नको मिनिस्टर केन्ना दितलो तो. दुसरें IPHB, आतां IPHB speaker sir एक खूब व्हेरी इम्पॉर्टंट इन्स्टिट्यूट आसा. आतां थंय कितें जालां एक नवीन IPHBची बिल्डींग बांदल्या ऑलरेडी कन्स्ट्रक्टेड आसा सगळी रेडी आसा पण आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघात बांबोळी गांवांत पडटा अजून पर्यंत थंय शिफ्ट जावंक ना. ती ओल्ड बिल्डींग आसा तिची हालत सारकी वायट आसा. तुमी वचोन पयलें वचना तुमकां कळटलें कितें हालत. 13 मिनटां जाल्या, 14 मिनटां आनी 30 30 35 35 मिनटां उलयले. हे सामके 5 पोर्टफोलियो आसा व्हडले गोंयचे पोर्टफोलियो आसा स्पीकर सर. सगळ्यांक वांटून दिला वांटून 35 मिनटां जेन्ना पार्टी लिडर उलयता तेन्ना तुमकां वांटून दिवंक नासलें आनी म्हाकाच वांटून दिला 14 मिनटांचेर तुमचेच रुलिंगाचेर उलयल्या 15-20 मिनटां. स्पीकर सर जेन्ना आमी ओल्ड स्ट्रक्चर जो इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयता तो अजून पर्यंत तेजो रिपेरींग सारकी जावंक ना. आतां न्यू बांदला तो केन्ना शिफ्ट जातलो अजून पर्यंत सांगिना. तशेंच ते एम्बुलन्स स्पीकर सर एकूच एम्बुलन्स आसा आतां पेशंटाक हाडटा व्हरता नाजाल्यार दुसरी एम्बुलन्स अजून पर्यंत हाडलेली ना, केन्ना हाडटली ती आमकां खबर ना. स्पीकर सर आतां ह्या जो हे आमचो डिमांड हेजे जाले आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट जो डिपार्टमेंट आसा आनी हो डिपार्टमेंट गोंय हो डिपार्टमेंट जो आसा हो गोंयचो एंटायर जो भुवनक्ष म्हणटा आमी म्हटल्यार आख्खो गोंय जो आसा ह्या डिपार्टमेंटाचेर अवलंबून आसा. गोंयचे जागे ह्या डिपार्टमेंटाचेर अवलंबून आसा आनी तो म्हणजे TCP. आतां मोस्ट कॉन्ट्रोवर्शियल डिपार्टमेंट म्हणपाक शकता तुमी कित्याक प्रत्येक वेळा जेन्ना TCP केन्ना डिपार्टमेंट घेता तेन्ना खूब बोवाळ जाता आनी बोवाळ असो जाता की आमी कांयच करूंक ना. आतां कितें करूंक ना आनी कितें केलां हेजें हांव तुमकां जो विथ डिटेल हांव सांगतलो. स्पीकर सर आयज गोंयभरान कितलेशे लँड यूज चेंज जाता, लँड कन्वर्जन जाता आनी मेगा प्रोजेक्ट जाता, गांव काबार जाता, गांवकार काबार जाता. गांवांत रस्ते येता, मेगा स्ट्रक्चर जाता आनी गोंय गांव सोंपलेले आसा. स्पीकर सर, आयज आमी पळयता की गोंय राखतले नाल्यार एक मेगा एक बरो प्रोजेक्ट जाय आसलो आनी तो म्हणजे पयलो लोक सगळे चिंत्ताले की रिजनल प्लॅन. आतां रिजनल प्लॅन येयलो 2002 ना रिजनल प्लॅन येयलो, पण 2 नाय रिजनल प्लॅन येवन आयज सगळ्याक तुमकां खबर आसा की कितलो बोवाळ जाल्लो आसा तो. आनी तो बोवाळान कितलेशे आयज आवाज जो जाल्लो आसा, आवाज चालू आसा, तो म्हणजे आयज मेगा स्ट्रक्चर जे येता गोंयभरान तेजेर. जेन्ना आमी पळयता अशें जो लँड यूज चेंज जो रिजनल प्लॅनाचेर पयलू उलयता, कारण कितें आसा की रिजनल प्लॅनाच्या अंडर इतले प्रोजेक्ट पास केल्ले आसा, कित्याक थंय एक्झिस्टींग रोड दाखयला. स्पीकर सर, हांव एक टेबल करता जे एक्झिस्टींग रोड दाखयल्ले आसा ते आमच्या मतदारसंघात अशे कितलेशे एक्झिस्टींग रोड दाखयल्या जे नॉर्मल जो रोड आसा तो रोड 3 मिटर आसा, पण दाखयला 10 मिटर. जो 10 मिटर समज रोड दाखयला, जावं आमचो कुर्का गांवान व्हड व्हड कुर्का जो एरिया आसा आनी थंय प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिल्ली आसा स्पीकर सर. आनी ती अप्रुवल जो सर्वे नंबर 34 ह्या प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिला एक्झिस्टींग रोड, मात जो एक्च्युअल पळयता आतां हेजे क्लॅरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. हो आमचो मंगेश कुट्टीकर म्हणून आसा भाव, हेणेन हांगा कंप्लेन घातली की फ्रॉडलंटली 8 or 10 मिटरचा जो रोड रोड सांगून परमिशन ग्रांट केली म्हणून. आतां ही परमिशन ग्रांट केली म्हणून कंप्लेन घातली आनी पीडब्ल्यूडी कडेन आरटीआय मागली. आतां ह्या आरटीआयन हॉटमिक्स, रिसंटली आमी हॉटमिक्स घातला, तो हॉटमिक्स कितलो घातला, कितली एरियन घातला, हे जो रिप्लाय मागलो. आनी स्पीकर सर, हो रिप्लाय तो आसा. ह्या रिप्लायन स्पीकर सर क्लियर कट दाखयल्लें आसा की 3 मिटर, 4 मिटर हेच्या वयर ना जो रोड एंटायर स्ट्रेच आसा तो स्टार्टिंग फ्रॉम वडवड टू कुर्का. मात ह्या प्रोजेक्टाक प्रपोजल जो येयल्लो 34/1 जो बाकीचे सर्वे नंबर आसा तितून, स्पीकर सर, what TCP department हेंकां पूर्णपणान परमिशन दिता. आनी अशें हो एक हांवें एग्जाम्पल कित्याक दिला, कित्याक हो डिटेल हो तुमचो पीडब्ल्यूडी आतां वन आनी टू दोग जाण आसा. आतां वन आनी टूवान डिसायड करपाचें कोणाचे रोड सारके आसा ते. आनी थंय एक्च्युअल आमी वचोन पळयता तेन्ना रोड कशे आसा ते आमकां दिसल्या. आतां हो क्लियर कट व्हायलेशन आसा स्पीकर सर. आनी हितून ही परमिशनां हो एक एग्जाम्पल तुमकां कित्याक पयलीं स्टार्ट केला, कित्याक हे एग्जाम्पलान आमी फुडें या, कारण आख्खे गोंयभरान रिजनल प्लॅनाचेर लँड यूज चेंज जाता. रिजनल प्लॅनाचे थ्रू आयज सगळीं घरां, आयज सगळे लोक गांवकार सगळे भियेल्ले आसा. आमच्या सान आंद्रे मतदारसंघात तुमी पळयता की नेवरा गांवान एमडीआर 4A हो दाखयल्लो आसा एक्झिस्टींग 25 मिटर्स. जावं आमचो कुर्का, जावं तो आमचो भाटीम, जावं ते आमची आक्षी, जावं ते आमची गोवा वेल्या ह्या प्रत्येक गांवांनी जे रोड्स आसा ते वाडोवन दाखयल्ले आसा. आमी पळयता थिवे, आतां पयर थिवे आमचो रोड जो वायडनींग जाता, 30 मिटर्स जो वायड आसा एक्झिस्टींग रोड म्हणून दाखयला, तेका आमी सगळ्या लोकांनी विरोध केला. पिर्ना गांवान विरोध केल्लो आसा की लोकांची घरां वयता आनी सगळ्यांची घरां जी रोड सायडार आसा जावं शॉपां आसा ही सगळी वचपाची शक्यता आसा. आनी हेजो जो क्लॅरिफिकेशन आसा, हे क्लॅरिफिकेशन अजून पर्यंत आमकां मात्तूय मेळ्ळो ना, कारण आमी प्रत्येक वेळा हो डिमांड घालता. मात हो रिजनल प्लॅन, हो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप जावपाक जाय, कित्याक हें हांगाच न्हू, आख्खे गोंयभरान हें चालू आसा. आनी प्रत्येक बिल्डर आतां पयर करमय आमी पळयलो, करमय असोच दाखयला, प्रपोज मिन्स एक्झिस्टींग रोड दाखयला, मात रोड आसा 3 मिटर, तो पंचायत बसून आयज वयतली. सो अशी परिस्थिती समज गोंयांत जातली नाल्यार आनी 2 मिनटां. स्पीकर सर, अशें 2 मिनटां कशी जातली? हें इम्पॉर्टंट आसा, हें इम्पॉर्टंट डिमांड. स्पीकर सर, मातशें प्लीज. 2 मिनटां. प्लीज स्पीकर सर, हे हे खूब गरजेचें आसा. सो अशी समज परिस्थिती जाली गोंयांत नाल्यार गोंय उरपाचें ना. सो हे आमी मागणी करता की हो जो रिजनल प्लॅन 2021 आसा हो स्क्रॅप करचो आनी नवो नवो रिजनल प्लॅन जावं नवे आमकां सगळ्यांक लोकांक घेवन, आमची विलेज पंचायत घेवन हो हाडचो. स्पीकर सर, आतां आमी ह्या आमच्या एक प्रोजेक्ट जो आहलो, तो प्रोजेक्ट येवपाचो आहलो जो सान आंद्रे मतदारसंघात, तो म्हणजे वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट रिसॉर्ट एक प्रोजेक्ट बांबोलीम गांवांत येवपा आहलो. आतां स्पीकर सर, हांगा कितें जाला, हांगा एक जो टेक्निकल क्लियरन्स आसा आमचो हो टीसीपी डिपार्टमेंटान दिलो. आतां टीसीपी डिपार्टमेंटान तांकां ऑलमोस्ट 80 एफएआर वाडून, मिन्स 80 एफएआर आहली ती 199 एफएआर वाडोवन दिली. आतां ही कशी वाडोवन दिली, कारण कितें आसा, हें कोणाक सांगूना, कोणाक कांय खबर नासलें. जेन्ना आमी सायड इन्स्पेक्शनाक गेले तेन्ना आमकां कळोन येयलें की कितली खोलाय बांदलेली आसा. थंय आख्खो आमचो एक्विफायर तो काबार केलो, थंय जो उदक आसा, वॉटर सोर्स येतालो तो सगलो सोंपयलो. आनी जेन्ना आमी पळयलें हेका जो परमिशन आसा तो almost 31,000 square meter जो बिल्डअप एरिया दिल्लो आसा, म्हटल्यार हेका ह्या एक क्लियरन्स कांयच नासलें. आमी जेन्ना आरटीआय रिप्लाय मागली, आरटीआय रिप्लायन क्लियर गावले आमकां की ह्या जो एनवायरमेंट क्लियरन्स आसा हो नासलो. सो आमी कंप्लेन घातली, तरी पुणून जो हेंचो टीसीपीचो एकटो दिवकर म्हणून ड्राफ्टमॅन आसा तो त्या दिसा येयलो, जो तेणें ह्याच ड्राफ्टमॅनान आनी ह्याच जो अशोक कुमार म्हणून डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा हेणेनूच तेका परमिशन दिल्ली. आतां म्हाका विचारपाचें आसा, हे समज तांकां दिता परमिशन, हे खंयच्या बेजिसाचेर दिता? जेन्ना तुमी सायडीर येवन पळयना थंय कितें चल्लां, कितें आसा. रोड स्पीकर सर थंय 5 मिटर ते 6 मिटर आसा आनी तुमी परमिशन दिता 15 मिटराचो रोड आसा म्हणून. सो हें स्पीकर सर एक व्हायलेशन, टोटल व्हायलेशन. आनी जेन्ना आमी कंप्लेन घालून सगळो आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान गेले, आमकां एंट्री पासून त्या डिपार्टमेंटान दिवना. स्पीकर सर आतां हो जो हें आसा हेजेर मिनिस्टराचो कितें हें आसा, सो मिनिस्टरान हेजेर रिप्लाय दिवपाची खूब गरज आसा, कारण हें total violation of the law. Speaker sir तितून आनी एक आसा, हांगा एकटो परेश गायतोंडे म्हणून आसा. आतां हो जो प्रोजेक्ट आसा तितून आरसीसी कन्सल्टंट म्हणून हो परेश गायतोंडे आसा. आनी टीसीपी बोर्ड जो म्हणटा आमी, गोंयचो टीसीपी बोर्ड जो आयज हें सगळें पिक्चर जें आसा तें पिक्चर करता, रंगयता, पेंट चेंज करता, त्या बोर्डानूय एक मेंबर आसा. आनी हें टोटल कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट. हें मिनिस्टरान आन्सर दिवपाक जाय की हेजेर एक्शन घेतलें काय ना, काय काडटले काय ना. आमी जेन्ना एलक्यू मागता तेजेर आमकां एलक्यू रिप्लाय मेळना. हो टोटल स्पीकर सर अशें कळटा की हे सगळें व्हायलेशन करून गोंय सगळें काबार करपाक उठलेलें आसा. आमी प्रोटेस्ट केलो, आमी स्टॉप केलें, आयज सद्याक स्टॉप ऑर्डर आसा ह्याच डिपार्टमेंटान. आनी हो तो दिवकर, जो दिवकर आयज थंय आहलो तो दिवकरान भितूर घेवना आमकां, आमकां टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या भायर दवरिल्लें. डिपार्टमेंट आसा कोणाचें? हे गोंयकारांचें डिपार्टमेंट. आयज आमदारांक भायर रावचें पडटा, गेटी भायर रावचें पडटा. ही कसली परिस्थिती गोंयकारांचेर येयल्ली आसा स्पीकर सर? आयज प्रत्येक गोंयकार हेंकां पळयता टीसीपी डिपार्टमेंटाक हे कशें नाका शेवट केल्ले आसा आनी फोटिंगपणां कशी केल्ली आसा. स्पीकर सर आयकोन घ्या, अशें आनीक प्रोजेक्ट आसा. हें हांव दुसरो सांगता स्पीकर सर, जो ग्रँड आयताचो रिटर्निंग हॉल, स्पीकर सर ग्रँड आयताचो रिटर्न तेका 35 मिनटां दिल्या, म्हाका 30 मिनटां जाय. 30 मिनटां स्पीकर सर. ग्रँड आयताचो रिटर्निंग हॉल हेकाय अशी परमिशन दिल्या विथआउट चॅकिंग, हेय आमी स्टॉप ऑर्डर हाडले. आयज जो सीआरझेड व्हायलेशन जे नॉर्म आसा ते व्हायलेट करून ते केला. आयज हेंचे ऑफिसर, टीसीपीचे ऑफिसर आसा ते वचोन पळय पासून ना, ते बेश्टेच परमिशन ग्रांट करता, सायनी मारीत रावता. सो ऑफिसान बसोन हे सायनी मारता व्हडले व्हडले बिल्डरांच्या, गोंयकारांक ते त्रास करता. स्पीकर सर तसोच एक प्रिस्कॉन म्हणून प्रोजेक्ट जो आदोसी मिथून येयल्लो, त्या प्रोजेक्टार स्पीकर सर 500 करोडाचो स्कॅम म्हणून आमचो ऑनरेबल मिनिस्टरानूच सांगलेलें की 500 करोडाचो स्कॅम आसा म्हणून. आनी हे फॉरेस्ट जे आसा ते फॉरेस्ट कन्वर्ट केला म्हणून. आतां स्पीकर सर 3 लाख स्क्वेअर मिटर जाग्याचो जो स्कॅम आसा तेका आयज ह्याच टीसीपी मिनिस्टरान हेच्या बोर्डान तेका परमिशन दिली. ही कशी ग्रांट केली? तेका कशें जितलें व्हायलेशन केलां तें कशें ग्रांट केलें? जो थॉमास नारोजो कमिटी आसा हेंकां बॉयकॉट करून तेंच्यांनी पास केलें. सो अशी जी परमिशन आसा आयज गोंयभरान चालूच आसा. स्पीकर सर आतां आमी पळोवया की 39A जो व्हेरी कॉन्ट्रोवर्शियल म्हणटा, मात हांव सांगपाक सोदता जेन्ना सुरवातीक हांगा 39Aचो डिस्कशन जालें तेन्ना आमी तेजो विरोध केलो. आनी 39Aच्या अंडर जेन्ना आमी पळयताले सान आंद्रे मतदारसंघात अशी 39Aचेर चालू केली. आमचो 42/1 पार्ट, 42/2 पार्ट हो जो आसा सान आंद्रे मतदारसंघात हांगा सद्याक 5000 square metre area snow development slope natural cover हे घातलेले आसा. हेका आमी ऑब्जेक्शन हांवें केल्लें आसा. आनी हांव मुद्दम मिनिस्टरान मातशें आयकोन घेवचें, कारण ही जी जमीन आसा ती सातेरी देवीच्या पांया कडेन आसा. हांगा म्हातारीची घुमटी आसा. म्हातारी सोदपाक येत नाल्यार मागीर आमकां सांगू नाका. म्हातारी खंयच्यान सोदीत ती नेम ना. ह्या घराणे आमी घालतले, आमी थंय देवीच्या पांया कडेन घराणे घालतले. आनी ऑलरेडी सातेरी मूल देवस्थान संस्थेच्या लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा, कमिटीन ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा. फाल्यां अशें म्हणू नाका की आमी फाटीं सरपाचें, आमी फाटीं सरपाचें ना. ते आमचो लोकलांचो जागो, एसटी भावांचो जागो आसा आनी थंय असली प्रोजेक्ट जे भायले दिल्लीकारांक तुमी प्रोजेक्ट दिवंक शकना. स्पीकर सर, स्पीकर सर 44/1 हांगा कुरका 6000 square metre same eco sensitive zone. 51/1 A Mandur हांगा 74,105 natural cover. One survey number 27/5 हांगा 8384 हो जो आदलो आमदार आसलो फ्रांसिस्को सिल्वेरा हेजो प्रोजेक्ट हेका हेणेनूय घातला 39A. म्हटल्यार तुमचे जो बीजेपीचे आसा तेंकाच तुमी नॅचरल कवर हेरिटेज झोन आसा तो कन्वर्ट करून दिता. 94/1 हो बांबोलीम हेका 20,754 हो नॅचरल कवर आसा आनी no development slope natural cover. So हेका already speaker sir permission grant केलें. जेन्ना आमी ऑब्जेक्शन हाडलें, ऑब्जेक्शन हाडून बसून ह्या मिनिस्टरान कोणाक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना आमकां लेटर पासून परत म्हटल्यार ऑब्जेक्शन जावं सजेशन मागलेलें तें करूं ना. हांव आनी एक सांगता की 1,14,253 स्क्वेअर मिटर जो जागो आसा सान आंद्रेन मतदारसंघान स्पीकर सर ह्या 39Aच्या अंडर घातलेलो आसा आनी तितूनचो 20,754 ऑलरेडी अप्रूव केला. आयज ते दोंगरार स्पीकर सर तो बांबोळेच्यान तुमी वचोन पळया वयर दोंगरार थंय प्रोजेक्ट चालू केलो. हो कोणाक लागून जालो स्पीकर सर? कित्याक लागून? आयज ओदो गोविंद बाब म्हणटालो की डिफॉरेस्टेशन जालो आसा. हें डिफॉरेस्टेशन कित्याक लागून? हें सरकाराक लागून जाल्लें स्पीकर सर. अशे कितलेशे प्रोजेक्ट चालू आसा. आनी स्पीकर सर, आमी पळयता 39 एच्या अंडर 45 lakh 0 09 thousand जी एरिया आसा ती ऑलरेडी सजेशन आनी ऑब्जेक्शनाक आसा आनी final notification 2,90,750 square meter already हे फायनल नोटिफिकेशन जाल्लें आसा. तशेंच 17 to 1 74 24 lakh 330 3 35,000 ही स्क्वेअर मिटर एरिया आसा, ही ऑलरेडी कोर्टान आसा. मात तितूनचे कितलेशे केसीस अजून पर्यंत डिस्पोज केल्ल्यो ना. स्पीकर सर, अशी समज इलिगलिटी चालूच उरली गोंयांत नाल्यार गोंय उरपाचें ना. स्पीकर सर, आयकोन घ्या, आनी 5 मिनटां जाय म्हाका, म्हाजी उरला न्ही. स्पीकर सर, अशी समज इनलिगलिटी चालूच उरली गोंय, कित्याक हे फोटिंगपण आसा, कित्याक हेच्या पयलू मिनिस्टर आमकां एश्युरन्स दिल्लें, तामुल्ले गांवान थंय 6 मिटर रोड नासतना थंय बांदकाम जालें आनी आयज तो प्रोजेक्ट जाल्लो आसा, लक्झरी प्रोजेक्ट येयल्लो आसा. तशेंच एश्युरन्स दिल्लें प्रिस्कॉन प्रोजेक्टाचें. हे मिनिस्टर फोटिंगपणां करता आनी टोटल फोटिंग आसा मिनिस्टर, कित्याक प्रत्येक वेळार एश्युरन्स दिता. हांव कितें सांगूंक सोदता, हे फोटिंगपणां, स्पीकर सर, हे आमी खबर घेवपाचें ना, कित्याक लोक आयज जागृत जाल्ले आसा. जाय ताका, he has full right to ना ना ना, हांव बी डॉक्युमेंटेशन येयल्लें आसा. ही टोटल आमचे ऑब्जेक्शन आनी लेटर्स आसा. हे आमी हावजाचेर टेबल करता, कित्याक ह्या मिनिस्टराक मातूय पडलें नासता गोंयचे सर्वनाश करपाक. ह्याच मिनिस्टराक मातशें पडलें ना गोंयचें, तुका पडला? हय. अरे, हांव तुजे पेक्षा चड निवडून हावजान आयला. फुडले फावट निवडून यो आनी मागीर विचार कर. अरे, तूं इतलो जो ज्या तरेन तूं वागता, अशें व्हडल्या व्हडल्यान उलोवं नाका रे बाबा, ब्लड प्रेशर वाडटलो. शांत राव. अरे, आनी 10 दीस बेश्टे खोटें उलोवं नाका आनी खोटे आरोप करूं नाका. रेव्होल्युशनरी गोवाची सवय जाल्ली आसा की खोटे आरोप करा आनी लोकांचे परसेप्शन जेच्या बिगडपाचो प्रयत्न तुमी करता. अननेसेसरी करू नाका. बस मातसो. अरे, तितलो बोब मारता तितलो बोब मार, कांयच फरक पडपाचो ना. टोटल फोटिंगपण आसा. खोटे उलोवं नाका रे. अरे, ऐक रे, फटींगपणा तुमचो तो अवकाशच तसली. एश्युरन्स दिल्लें. रेव्होल्युशनरी गोवा म्हणल्यार रेव्होल्युशन कितें तरी उलय. कन्वर्जन करपाक उलोवपाचें कितें मर्यादा दवर. घेतलें म्हणून स्टॉप करतालो. बेश्टे कितें तूं जाय जाय तसो व्हडलो आवाज केल्यार कांयच परिणाम जावचो ना. तुज्या उत्तर दिवचो ना. लोक पळयता. काय ते उलय. पळयता तूं कितें करता. बस अनकूत गोंय कशें तुजे पार्टी उठला ते लोक पळयता, गोंयकार पळयता. लोक लोकांचे म्हाका सांगता तूं. तूं कसं सांगता? सुशेगाद राव मातसो. लोक आयज गांवाचे रस्ते आसा, तूं कित्याक येना? तूं यो मरे, तूं यो, तूं मिनिस्टर मरे, यो मरे. अरे, टायम जालो, बस. तूं रस्त्यार यो, रस्त्यार. कांयच जायना. रस्त्यार रस्त्यार पडले तुम्ही. तुजें हांव न्हू, म्हाजें डिपार्टमेंट न्हू तें, सरकार तें. तूं म्हाका भायर कसो? अरे, हांव कांयच उलयना. तुका जाय ते उलय. गोवा मेडिकल कॉलेज. जाय ते उलय, जाय ते उलय. Speaker sir. Speaker sir, Goa medical college. कितें म्हणटा तो. जालें जालें, उल्हास तुवें. आमच्या मंत्र्यांचे हांव अभिनंदन करता, तशेंच गोंयचे सीएमाचे, की आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजीन ह्यो बऱ्यो सर्विसीस लोकांक मेळटा. आज आमी पळयता की सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जावं जावं आमचे ते मेडिकलांतले डॉक्टर हे बरे लोकांक ट्रिटमेंट दिता. आमचे शेजारचे जे राज्यांतले लोक सुद्दां जेन्ना आमच्या गोंयांत ट्रिटमेंट घेवंक येता, ते सांगतात की गोंयांत मेडिकल कॉलेजीन बरो तुमचो ट्रिटमेंट आनी बरें क्लीन हॉस्पिटल अशें म्हणून आमकां म्हणटात. त्या खातीर हांव अभिनंदन म्हणटा आमच्या ऑनरेबल आमच्या हेल्थ मिनिस्टराचें. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 48 हेल्थाचे उलयता आसतना, हालींच आमच्या नावेली मतदारसंघात मंत्र्यान एक मेगा मेडिकल हेल्थ कॅम्प आयोजीत केले आनी ह्या मेडिकल हेल्थ कॅम्पान जवळ जवळ मोर दॅन 1000 लोकांनी ती आपले येवन थंय तपासणी केली. वेरियस डॉक्टर येयल्ले आनी मंत्र्यान हे सगळे मेडिकलांतले बरे बरे दोतोर हे थंय हाडलेले आनी हेजो फायदो खुबश्या आमच्या नावेलींतल्या लोकांक जालो. आनी त्या वेळाचेर आमच्या मंत्र्यान आमकां सांगलेलें की 24/7 ही सर्वीस ते दितलो म्हणून. सो हांव मागता मंत्र्या कडेन की तेणी ही सर्वीस आमकां जाता तितली बेगीन दिवची म्हणून. दुसरें, आमी पळयता की आमच्या त्या नावेली हेल्थ सेंटरान लॅब टॅक्निशियन, फार्मासिस्ट हो ते कमी आसा. तेन्ना तेंच्यांनी थ्रू एनएचएम हे आमकां ते दिवचें अशें मागता हांव. दुसरो म्हाजो मेन डिमांड आसा की आमच्यो रुमडामळ आनी दवर्ली ह्यो दोन पंचायती मायना कुर्तरी हेल्थ सेंटरान पडटा आनी तळावले, नावेली आनी आकेबाज हे नावेली हेल्थ सेंटरान पडटा. कारण आमकां दोन कडेन लोकांक वयचें पडटा. त्या खातीर हांव मागता की आमकां ह्या लोकांक रुमडामळ, दवर्ली पंचायत सुद्दां नावेली हेल्थ सेंटरान घालची म्हणून. स्पिकर सर, हांव demand number 54, town and country planning. Because आमी पळयता, खुबदां टीसीपी बिल्डिंगेक परमिशन दिता आनी थंय ग्रावंड फ्लोर जो आसता तो पार्किंग म्हूण दवरता. आनी जेन्ना तांकां ऑक्युपन्सी मेळ्ळी की पार्किंग एरिया ही कन्वर्ट करता ते इलिगली आनी शॉप्स करता आनी त्या मागीर बिल्डिंगेन रावपी जे लोक आसता ते रस्त्याचेर पार्किंग करता, मोटरसायकल जावं गाडयो. ह्या खातीर हेजेर मातशी नदर दवरपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमचे एसपीडी मार्केटा आमचे दाजी साळकर तेजे चेअरमॅन आसा, ते एक बरें एसपीडीएन सुदारणा करून हाडल्या आनी नवें एक फीश मार्केट बांदला, पूण हेजेर जाता तितले बेगीन हें उद्घाटन करपाची गरज आसा. Speaker sir, demand number 55 municipality administration उलयता आसतना जवळ जवळ 25 वर्सां पयलीं 1999 हायकोर्टाच्या एक ऑर्डरी प्रमाणे जे रस्त्या सायडीक जे गाडे आसलेले ते आमचे नीज गोंयकार जे जावं मडगांव मडगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन रावपी, फातोर्डा जावं आमच्या नावेली मतदारसंघात रावपी असे खुबशे नीज गोंयकार गाडेकार आसले, हेंचे त्या वेळाचेर गाडे काडले आनी तांकां मागीर टेंपररी तांकां रिहेबिलेट केले आनी टेंपररी रिहेबिलेट करतकूच तांकां आज 25 वर्सां जालीं तांकां परमनंट अजून ते करूं ना. म्हजी एक विनंती आहा की ज्या लोकांक समज दिसता की आपणाचे टेंपररी रिहेबिलेट केल्या ते आपलो धंदो जर बरो आसा जाल्यार तांकां थंय तुमी परमनंट स्टेटस दिवचो आनी ज्या कोणाक समज थंय त्या जाग्याचेर तुमी घातल्या तांकां धंदो जायना तांकां खंय तरी एसपीडी मार्केट आहा ते खुबसो जागो आहा थंय तांकां तुमी नवीन अशी 3x3 अशी दुकानां बांदून तांकां एक शॉप्स म्हणून स्टेटस दिवचो अशें तुमचे कडेन विनंती करता. त्याच प्रमाणे तुमी कालूच एक सर्क्युलर काडून जे टेंपररी स्टेटस जो 7 वर्सां जे कंप्लीट जाला डेली वेजीस तांकां दिल्ले कडेन आसा, पूण तेंचे थोड्यांचें म्हणणें आहा की जे 7 वर्सां कंप्लीट जावपाक 6 म्हयने आहा जावं 1 वर्स आसा अशा लोकांकूच सुद्दां तुमी ते दितले काय ना तेजेर बरोवं ना, त्या खातीर तेय मातशें मंत्र्यान तेय लोकांक हेचो फायदो करून दिवचो अशें मागता. स्पीकर सर, दुसरें उलयता आसतना demand number women and child म्हजी एकूच विनंती आहा की स्पीकर सर जी गृह आधार स्कीम आसा ती फक्त जे कोण गोंयची मॅरेज सर्टिफिकेट आसा जी रजिस्टर केल्या त्या लोकांकूच हेचो फायदो मेळटा, पूण अशे खुबशे लोक आसा जे मॅरेज रजिस्ट्रेशन करूं ना पूण जे गेली 20 वर्सां आमच्या गोंयांत रावतात तेंचे कडेन आधार कार्ड आहा, इलेक्शन कार्ड आहा जावं तेंचे कडेन रेशन कार्ड आहा, तेंचो भुरगो तेंची भुरगीं चायल्ड आहा ती बॉर्न इन गोवा आसा आनी तेंचे कडेन गोंयची बर्थ सर्टिफिकेट आहा आनी त्या बर्थ सर्टिफिकेटीचेर मेन्शन केल्ले कडेन आहा मदर आनी फादर, म्हणजे it mince ते ती बायल लग्न जाल्या आनी तेजो घोव तेजें नांव आसा अशें तुमी गृहीत धरून त्या सुद्दां लोकांक ही गृह आधार स्कीम दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, दुसरें लास्ट म्हणटा आसतना अंगणवाडी, खुबश्यो अंगणवाडी ह्या म्हाज्या मतदारसंघान रेंटेड रुमान आसा आनी तांकां थंय बसपाक सुद्दां बेंच ना, ते सकयल बसतात, तांकां फॅन ना, अशें तुमी एक ती सर्वे करून ह्यो ज्यो फॅसिलिटी आहा तांकां दिवच्यो अशी तुमचे कडेन विनंती करता आनी thank you speaker sir. Speaker sir, I rise to oppose the demands and support the cut motion for the demand number 47, 48, 49, 51, 53, 54, 55, 58, 68. Speaker sir, as I attempt to place my demand and review this department, my mind is filled with mixed reaction. On one hand, we have a very dynamic performance in the health sector. On the other hand, we are disappointed with the total mismanagement and attack on our land through town and country planning and other organs. I don't know whether to congratulate Honorable Minister for what he has achieved in health or criticize him for taking Goa to the disaster state from where there is no point of return. Speaker sir, demand number 54, town and country planning. A new regional plan, or more specifically a revision of regional plan is unavoidable. As a now regional plan करपाची सामकी गरज आहा. It is the only opportunity to understand the carrying capacity of the state. What new project had come up between 2011 and 2025, and what is the vision of Goa for 2041? Speaker sir, PIL WP 16/2023, 17 2 matter. तशेंच PIL WP 30/2023 ODP matter. Honorable High Court सांगलां, piecemeal changes of zone is not acceptable. Both judgment म्हणटा regional plan जावपाक जाय. हो प्रोसेस स्टार्ट जावपाक जाय रिजनल प्लॅनाचो आनी पंचायतां वचपाक जाय आनी पब्लीक पार्टिसिपेशन जावपाक जाय. So I demand that the TCP department and the state of Goa to consider this condition आनी हो नवो रिजनल प्लॅन स्टार्ट करपाक जाय. स्पीकर सर, फाटीं हांवें एक कॉन्फरन्स ऑर्गनायज केल्लें ऑन रिजनल प्लॅन आनी तितूंत एक्सपर्ट आसले IIT बॉम्बेचे, SPA Delhi, Berkeley and others places. तेजेर डिस्कशन जाल्लें आमचें हो नवो रिजनल प्लॅनाक कितें कन्सिडर करपाक जाय. Because I want to share their main takeaways with you. पयलो म्हळ्यार a plan must be consistent with its aims and objective. If the regional plan 2021 said it was going to promote economic development in hinterland talukas, and if the regional plan 2021 said it is going to preserve the eco-sensitive zone of Goa, then the land use and the zoning must follow this lead. Because zoning and the land use are very important. Speaker, second, the final maps, after taking into suggestion, objection, needs to come back to the Gram Sabha for finalization. Else, some project may creep in from back the door. Speaker, sir, third, there are various social and eco-sensitive areas that can now be mapped with new technologies. This include watershed, khazan, steep slopes, heritage site, including those beyond ASI and state monuments, common public commons, recreation areas, and other cultural important spaces. This will only come from ground truthing. ज्या ग्रावंडाचेर इतले लोकांक घेतले आनी तेजें डिस्कशन जातलें तेन्नाच हें जातलें. Along the eco-sensitive zone such as forest, paddy field, khazan, slopy land, wet land, flood prone land, natural covers and cultivation land that support crops and vegetables must be designated as eco-sensitive. Because of fourth matter, it seems that in regional plan 2021, there were less studies of vehicle loads on road. Travel demand modeling needs to be done for all roads and specific revision of road must be done. Speaker sir, 2021 regional plan करता सगळ्या पंचायतीन डिमांड केल्लो जे रस्ते 10 मिटर आहाय, 15 मिटर आहाय, 25 मिटर आहाय ते रिड्यूस करचे म्हणून. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी चिंचिणी टू बेतूल ब्रिजीक गेलो जाल्यार तो 25 मिटर्स रोड आहा, पूण थिंगा ती घरां आहाय. आयज डेंजर जाल्लो आतां ती घरां इल्लिगल काय म्हूण थिंगा तो रोड नाका इतलो 25 मिटर्स तो तेन्ना लोकांनी डिमांड केलो पूण तेन्ना जालो ना. जर तो नेवर रिजनल प्लॅन लोकांक घेवन गेलो जाल्यार ही ऑब्जेक्शनां येतलीं थिंगा आनी रोड सगळे रिड्यूस जावपा जाय सायज. स्पिकर सर, प्लॅनिंग करता आसतना it is both scientific and people centric process. So हांव मागता हो न्यू रिजनल प्लॅन करता येता. लास्ट टायम जो रिजनल प्लॅन करता ताका 2 ते 3 वर्सां गेल्लीं. आतां न्यू रिजनल प्लॅन डेटा घेवपाक ताका 2-3 वर्सां तरी येतली. हो न्यू रिजनल प्लॅनाचेर आयज तो प्रोसेस स्टार्ट जावपाक जाय. Speaker sir, demand number 47 Goa medical college, demand number 48 health service, demand number 49 IPHB, demand number 51 Goa dental college. हे सगळे हेल्थ सेक्टर्स आहाय ते सगळे इंटरकनेक्टेड आहाय. सो हांव ते कंबायन उलयतलो. Because sir, ह्या उलयतना पयलीं हांव म्हगे कॉन्स्टिट्युएन्सीक हेल्थ प्रॉब्लम कितें हायलायट करपाक सोदता. तर जायते सगळे पावटी हांवें डिमांड केल्ले, आयज पासून तितून एक डिमांड जालो ना आमचो. आमचे Margao south district hospital almost 8-10 kilometres आहा, पूण सद्याक थिंगाच स्टाफ ना, थिंगाच सारकें चलना. आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी फकत एक प्रायमरी हेल्थ सेंटर चिंचिणी आनी आनी हो चिंचिणी आमी जायते फावटी डिमांड घायल्लो हो अपग्रेड करपाक जाय म्हणून, पूण आयज पासून थिंग जालो ना. हो अपग्रेड कित्याक जावपाक जाय म्हाका एक लिस्ट आहा, एक सर्वे केल्ली आनी डिपार्टमेंटाचे हेल्थ प्रायमरी हेल्थ सेंटराचो एक 3 हेल्थ सेंटर हांवें बेसीस सर्वे केला. Primary health centre Balli, primary health centre आमचो कुत्तोरी आनी प्रायमरी हेल्थ सेंटर चिंचिणी. आतां तेंगे OPD patient हे फकत केलो जाल्यार कंपेर केलो जाल्यार आतां बाळ्ळी आहा तेंचे टोटल 2022 35,167 जाल्ले. कुत्तोरी आहा 16,864, चिंचिणी आहा 26,052. 2023 आहा आमचे बाळ्ळी आहले 38,765, कुत्तोरी आहले 21,521, चिंचिणी आहले 31,280. तशें 2024 बाळ्ळी आहले 40,579, कुत्तोरी आहलें 22,219 आनी चिंचणी 30,647. ही बाळ्ळी आनी कुच्चोरी आहा तें कुत्तोरी आहा तें एक 24/7 बेडेड ते आनी चिंचणी आहा तें बेडेड फकत डे टायम. आतां हिंगा ओपीडी जाता हितून कंपेर कर कित्याक हे कंपेर केल्यार चिंचणी प्रायमरी हेल्थ सेंटर आहा तो पयलो अपग्रेड जावपाक जाय वो एक्सपांड जावपाक तो आयज पासून जालो ना. ऑनरेबल मिनिस्टराक लास्ट टायमूय सांगलो हांवें आयज पासून तें जालें ना. हांव मागता चिंचणी प्रायमरी हेल्थ सेंटर हो अपग्रेड जावपाक जाय म्हणून आनी एक पावट मागता तुका कडेन. Because तेज भाशेन आमी एमर्जन्सी कॅर सेंटर मागलेलो चिंचणी तो पासून तुका प्रॉमीस केला तुवें आमी तूं प्रॉमीस पासून आमकां फकत एका तुगे मेडिकल टीम दी म्हूण स्ट्रक्चर पासून आमी बांदता म्हणून स्ट्रक्चरा पासून हें घेयनाका म्हणून आमकां एक. स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबरान जे सांगला, विनंती केला ते हांवें ऑलरेडी आमची टीम तेजेर काम करता आनी तुका जे अश्योरन्स दिला we will complete it. Because last time सांगलें last time- last time फायनान्सा वयता पोत येता रिमार्क मारता आयको येता तुगे हेल्था येता गुणवत्ता थिंगाच थिंगाच म्हणटा म्हाका एक एश्योरन्स दी आतां हे सेशन जावचें न्हू पयलें एक ऑर्डर दी पास करून पळोवंक जाय कशें कितें तें फुडें व्हरपाक. आतां वरस जालें मायज जालें फकत फायल थिंगाच थिंगाच म्हणटा पत्ती येता रिमार्क मारता तें फकत क्वेरीज काडटात. एक एश्योरन्स दी आनी म्हाका हे सेशना पयलीं म्हाका एक ऑर्डर दी तुगे स्टार्ट कर म्हणून. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांव ऑनरेबल मेंबराक तेजें जेन्युइन आहा. हांव ऑनरेबल मेंबराक डिमांडाचे रिप्लायन अश्योरन्स हांव दिता आनी हे फुडें फुडल्या सेशनाक रावना ह्याच ह्या दिसांनी वील फायंड. सर, थिंगा इतलो इतलो तुका सांगिल्लो ओपीडी पेशंट येताय थिंगा सांगलो थिंगा लूट जाता लूट बसपाक आनी गोरमे जाताली. आयज एमएलए फंडाचेर ते ते तो फंड घेवन तो आख्खी हांवें एसी केल्या कित्याक ते लोकांक ट्रस्ट जाताय म्हणून. सो एटलिस्ट तुगे ते सायड तुगे सायडीन आमकां हेल्प जाय. स्पीकर सर, RMD वेल्ली आहली तेजे पासून आयज पासून ताका स्टाफ दिलो ना. तूं जाण आसतलो आमची कुडबणां लास्ट टायम कितें इश्यू जाल्लो तो कॉलेरा जाण आनी तेंगा डेंग्यू केसीस जाताय. एक नाजाल्यार आमचो एक वेल्ली ना मुशेर ते सायडीन आमकां न्यू प्रायमरी हेल्थ सेंटर घाल कित्याक त्या लोकांक बाळ्ळी वचपाक पडटा. स्पीकर सर, तेजे भाशेन आतां आमची GMC म्हणटा आमकां is a jewel in the crown but पूण हेजेर जायतो प्रेशर आहा. जायतो लोक थिंगा आख्खो गोंयचोय लोक येता दुसऱ्या स्टेटीचो नेबरींग स्टेटीचोय येता आनी थिंगा लुटी जाता. स्पीकर सर, म्हजे LEQ number 64 dated 24 July एक रिप्लाय मेळना. ऑलमोस्ट 15,000 पेशंट वेरेस आमचे हेल्थ सेंटर आहाय थिंगा ते GMC refer करताय आनी हे रिफर केले म्हणटकीर येवना चड लूट जाता. हे जाता कित्याक दुसरे आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर दुसरी हेल्थ सेंटर हेल्थ सर्विसीस आहाय ज्यो थिंगा इक्विपमेंट आसना मशिनरी ना ना म्हणल्यार दोतोर आसनाय. सो जरी तर ती हे आमचे हेल्थ सेंटर बी आहाय ते अपग्रेड केले जाल्यार हो हो लोक हे पेशंट थिंग पावपा न्ही. स्पीकर सर, आतां एक सोल्युशन कितें आहा? Will sending some of the expert from GMC to other places help in resolving this situation? पूण म्हाका रिप्लाय दिला GMC doctor are not deputed to any other hospital on deputation. So at least हांव मागता GMC doctor हे हेल्थ सेंटर आहाय तें एटलिस्ट ताका कन्सल्टेशनाक तरी धाडपाचें कन्सल्टेशन करपाक धाडपा जाय कित्याक थिंगा पयस पयस लुगार आहा त्या पेशंटा तरी ती हिंगा येवपाक नाका आनी तें थिंगाच प्रॉब्लम सॉल्व जातलें. स्पीकर सर, आतां staff shortage of staff in GMC and other hospitals like Goa Dental College, IPHB and health centres. LEQ number 66 on 24th July, it has been informed that almost 300 vacancies exist in various hospitals under DHS. What steps are taken to fill them? In GMC, almost 500 posts, 500 posts are vacant. Almost 170 of these are staff nurses. The existing nurses are overburdened with shifts and duties due to vacancies. Speaker sir, IPHB, again, 33 staff nurse posts are vacant. This is a small hospital and having 33 vacancies in IPHB will affect the patient care as there is a real need of trained personnel in IPHB. Speaker sir, most scary is that 100 of teaching vacancies exist in GMC, and last year I have raised this issue in the star question that was responded by Honorable Minister saying that he is unable to get qualified eligible candidate. Speaker sir, we have failed to create equitable level playing fields for medical professionals from all the segments from society. And hence, vacancies exist due to lack of postgraduate qualification in the reserved categories primarily. The demand to adopt a roster-based policy for admission to PG medical seat that will ensure fair presence of reserved category students into clinical seats has been ignored by the government. I demand that the admission rule for the PG medical seat be reviewed based on the demand and ensure that GMC is able to fill all the vacancies. Speaker sir, manpower soldier, there is enough, आमची enough facilities in hospital आहा. आतां like एक example घेतल्यार kidney related treatment provided by government is on the rise. एक perception आहा, there are more kidney cases in Canacona, but data म्हाका मेळ्ळी LQR shows that almost 1,000 patient undergoes dialysis treatment all over Goa in government facilities, and all areas of Goa are equally effective. Speaker sir, apart from GMC, all other 16 centers where dialysis is provided are run by PPP model. GMC has 24 machines, 17 technicians, 24/7 services, and caters to almost 400 patients per month. 16 other centers have 74 technicians and work in 3 shifts. But sir, reply there are only 13 machines. How come there are 16 centers and only 13 machines? Speaker sir, I would like to suggest that in order to cater the kidney patient in remote areas who faces problem in traveling with such health issues, that mobile dialysis unit may be procured, and this service be provided similar to mobile cardiac checkup van that has made it possible by the health minister. And secondly, a strong campaign to ensure proper health precautions to be taken by the people to prevent kidney disorder. I demand both these things should be implemented. Yes, sir. With this, I think. Honorable LOP. Speaker sir, I rise to speak on the cut motion and oppose the demands. पयले सुवातेर हेल्थ आनी गोवा मेडिकल कॉलेजाची उलयतना, Speaker sir, the budget estimate for 25-26 is 1122 crores and the actual expenditure in 23-24 was about 930 crores. आतां Goa Medical College is one of the oldest medical institutes in Asia and एक single most pillar of the state's health infrastructure. आनीक this massive budget allocation rightly reflects this. But Speaker sir, हे premium institution जे गोंयचें आहलें is now having serious systemic, infrastructural आनीक functional issues. Issues from लोकांक ज्या पद्दतीन थिंगा long waiting times, unavailability of beds, equipment failure, communication failure, outpatient आनी casualty जे services आज गोवा मेडिकल कॉलेजांत आहाय, they are pressurized, appointments are hard to get in the OPDs आनी की डायग्नोस्टीक जे मशीन आहाय जावं MRI, CT scans, they either remain non functional for weeks. आज Speaker sir, despite biomedical engineering, wing repair and maintenance of this equipments today is very, very slow. हो मुद्दो आमी many times we raised it in this house about shortage of equipments, I believe for almost 2 years now. Speaker sir, the image possibly of the downhill went downhill possibly after the COVID-19 crisis. Anik, unfortunately that dark moment was never acknowledged nor addressed, possibly through a white paper or an independent inquiry. The takeaway from what I am saying is that we should ensure जे damaging एक experience जाल्लें, खास करून to ensure life critical support आनीक infrastructure. Till now this lesson is not learned. आनी medical record जरी तर चोयल्यार GMC Speaker sir, and the patient information systems that they are remain paper based, they are chaotic. New super speciality block जो पण आशिल्लो, this has not been optimally utilized. Recruitments of specialists today are delayed. Many departments functions were without sanctioned staff. This leads to basically burnout. We cannot blame the doctors, but Speaker sir, whether this has led to compromised patient care is the question that the health minister needs to tell this house. आतां ह्या बजेटान कितल्यो म्हाका दिसता अनाउन्समेंट दिल्यो. म्हाका याद जाता जेन्ना पयलीं आमी आमदार जाल्ले त्या वेळार मुखेलमंत्रीन आदेश केलो कॅट लॅब दक्षिण गोंयान जातलें, न्युरो सर्जरी लॅब जातले, आयसीयू सारको फंक्शनल जातो. ह्या बजेटान establishment of a 120 bed chest आनी टीबी हॉस्पिटल ब्लॉक हें अनाउन्स केलां. 100 bedded critical care hospital block हें अनाउन्स केलां. A center of excellence in endoscopic skull surgery, state of the art blood bank, allied health science colleges, satellite OPDs, काणकोणच्या गांवांत, कुरचोरेच्या गांवांत, पेडणेच्या गांवांत, प्रमोशन ऑफ टेलिमेडिसीन. म्हाका दिसता पयले सुवातेर मंत्रीन आमकां सांगपाक जाय what is the financial budget that is there. Do you have this financial budgets? Because such इतले announcement, this looks as if it is an election year, but nothing is going to materialize. जे 3 वर्सां आदी अनाउन्स केल्ले, because of lack of budget still it is not put in place. Because Goa Medical College आनी ह्या हॉस्पिटलान problem of vacant post of doctors, technical personnel, nursing staff, this continues. Speaker sir, new infrastructure in terms of building, J operation theatre जावं, इक्विपमेंट जावं, हे सगळे मंत्री म्हणटा there seems to be, but as I said earlier, I would repeat that there is hardware, but the problem is there's no matching software in the health department. The problem is there's plenty of concrete structures amidst poverty in the human resource. आज Speaker sir, J super speciality block हा GMC चो, only 3 operation theatres in the entire super block are currently functional. Urology OT is non-functional for want of an anesthetist. The rest of the OTs are awaiting commissioning due to lack of equipment or personnel. Speaker sir, सकाळच्या वेळार एक ट्रेंड जाता आनी दोतोरां मदें एक भंय जाला. भंय कितें जाला की doctors are paid less at GMC. DHS or Director of Health Service is paying more to surgeons, more to anesthetists for almost 1.5 lakh, but the doctors in GMC are paid on an average 95. So there could be a drain from GMC to DHS. This will affect Goa Medical College, whether the minister has something to basically balance this effect. आज ज्या पद्दतीन थिंगा and I allege की कॅम्पस स्टाफ क्वॉर्टर पडा, त्या कॅम्पस स्टाफ क्वॉर्टरान बिझनस चलता सिलिंडराचो. Daily a truck load of cylinders are sold. College building पडा आज, if you look at the, it really urgently requires a new college building. कित्याक स्पीकर सर, आज जरी तर चोयल्यात हॉस्टेल फॅसिलिटीज दोतोराचे, स्टुडंटाचे, this also needs to be increased. Tata Care Centre म्हणून जो एक सेंटर येता to set up for cancer. Honorable Minister should tell us, will it be autonomous? Will it be run by the state government or will you have central government? This central government's influence. आज because currently J hostel पडे हा ते गोंयकार दोतोरांक पावना. It's allotted to only people from Pernem or Canacona. People within close proximity of GMC cannot stay there, like Panjim. They cannot stay there because the hostel currently is not functioning. Traffic jams outside Goa Medical College. We raised this even in the last assembly. J ambulances, they get stuck. खूप खूप गरजेचे with the amount of alcoholism. Today, there is shortage of liver transplant. It is not happening in Goa Medical College. If you send an average Goan, it's because out of the state, the cost is about 35 lakhs. आणि only kidney transplant जाता, but maintenance therapy हे जायना. Because हे म्हाका दिसता this is these are common things that I am speaking that needs to be done. आज जवळ जवळ 22 ओपीडी आसा आनी ह्या 22 ओपीडीन एक OPD on average there is about 300 to 400 people. There is overcrowding. Super speciality block today has 9 OPDs. I welcome the step that you've increased 2 hours from 9 to 3, but only the 9 to 5. But Speaker sir, 2800 OPDs per day with capacity of 1800 bedded Goa Medical College. Aaj, the major load, if you look at the amount of cases, is in cardiology, is in surgery, is in general medicine. Anik म्हाका दिसता these particular fields have more load. What is something that the health minister should advise us? What and why is this happening? What is your plan? As you propose robotics in your last budget, what has happened to that in terms of gynec, in terms of the ortho department? There is no sign of this. Are you going to get it by CSR? Are you going to, is the state government funding you? Speaker sir, ek part that I congratulate is about the IVF. There is about 25% success rate. But Speaker sir, hui na hui am चोयल्यार ये crowd, especially in the casualty, if someone is admitted in the casualty, हिंगा आमकां फोन येता आमदारांक मातशें फोन मार, दिना सांग, मंत्री सांग की थिंगा सारके लोक when they are injured, they have to wait there for long. Another crisis that I believe is happening is the beggars that are admitted in Goa Medical College by the police personnel. They are brought in by the cops, but then they don't want to leave Goa Medical College. Maka dista Provideria also is not wanting to take them. Ani ye social welfare department ani health department मध्ये हे coordination जावपाक जाय. आज जे if you look at the structure in Goa Medical College, priority should be for Goans. 60% on an average are Goans, but about 35 to 40% are non-Goans. Ata if you look, Speaker sir, people not only from Gujarat, people not only from Karnataka or Maharashtra, but all over the country, especially in the gynec ward, come because there is a scheme ki je, to drop the mother and child by an ambulance. But Speaker, maka dista, Speaker sir, with the amount of load that is coming, how Goans need to be prioritized is something that the minister needs to look into. Speaker sir, implants, orthopedic department done. Je patients are asked to bring that plate and screw. This should be within the pharmacy, but there are several cases where they are asked, ani ek thode seller yetai, te wardan tu bhontai, घे मु हे plate and screw met mu. I think there have to be strict measures in this. Lokank jenna pharmacy when they should get. Why are these things sold separately? Aaj because a casualty import jata is ye ek to gauge the mark and mark the severity of the case. There is something known as a triage system. Triage system that should be followed in the casualty. And if they have a coding system, red means immediate, orange means you have to act within 30 minutes, green is about an hour. Now, Speaker sir, is this being followed? Because transfer korpak patient khub khub gorjecha, you need to have a trauma center on terms of possibly in AIIMS. JP Nara, there is a model there in AIIMS. You need to have trauma centers not only close to GMC but between South Goa in two particular angles, with the amount of road accidents, with the amount of intervention required. Your hub and spoke model is good, but this particular thing, accidents, that cases are there, people are dying, the youth are dying. Aaj jenna CT scan machine, super speciality block na, this is hampering the handling of patients. Neurology can't go into the super speciality block. Basically, it's because pediatric surgery is not gone, plastic surgery, and especially the burns department. Now, this burns department, jenna ek modern hospital bandlele under names of pretext of super speciality block. This burn super speciality, the hospital was equipped, but it is not being used currently. Maka dista, why it is not used is because first year and second year as a burge, जाव biochemistry, जाव anatomy, जाव physiology, they are, since they are occupying this super speciality block and people are suffering. There is no space for the original plan. Aaj Speaker sir, जरी तर उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंयचे आज परिस्थिती in the health sector, there is an health crisis. Now Speaker sir, there is no full-fledged ICUs, no specialized doctors in this hospital. Speaker sir, दक्षिण गोंयचे जरी तर चोयल्यार हिंगा सारके न्युरोलॉजिस्ट नाय, सारके कॅथ लॅब ना. Patients are admitted on wheelchair daily. I request the honourable minister, check South Goa District Hospital, how many patients are on wheelchairs, administered antibiotics, administered drips. The district hospital dean Borkar is doing a good job, but when he doesn't have beds, when they are not admitted, what can he do? There is an infrastructure crisis. When this hospital was built during the Congress tenure, you inaugurated it. Why don't you get the required infrastructure, required equipment today? Because people there, this has become like a referral hospital. The same, Speaker, म्हाका दिसता आज it's very, very serious shortage of beds, district hospital today. Same with cases of Ponda. आज because म्हाका दिसता ह्या निमतीन we had asked for an urban health center in Cuncolim. It is in the pipeline and GSIDC is almost finalized it. म्हाका खात्री आहा, एक दोन म्हयन्यान हेजो टेंडर जातलो आनी हेजें एक इनॉग्रेशन जातलें म्हणून. Because the government also spoke about mobile clinics throughout Goa for delivering primary healthcare services. Furthermore, you said you would provide upgradation in facilities of Chikhale, Ponda, Canacona. हे सगळे चोयल्यार, Speaker sir, we have all seen this. This seems to be only on paper. Actual implementation कितें? आज सत्तरी तालुकान, I'm not this, but out of 2,148 people that are recruited in the last 5 years, 40% is 876 come from Sattari. They are, I think so, very expert जाले in the health department. Rest all come from the other 11 talukas. Similarly, 993 recruits to the health directorate. तेक वायलोर कितें तें आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सी घायले. हांव तेजेर उलयना, गोंयकार ते, but because what is the secret behind this? The minister has to give the secret. Who is behind this invisible power? आज I am avoiding this question, but TB vaccinache, the response of your TB vaccine was poor in South Goa. When it comes, the strike rate was 2,321. The target was about 6 lakhs. Speaker sir, 2024 on TB infested rate stood at 8.6%. Case load of 2,064. No drive perhaps was even done in North Goa. आता दक्षिण गोंयांत sanction strength आहा 642, filled post 452, staff working on contract 165 and vacant post are 190. आज जरी तर you look at this because कित्याक दक्षिण गोंयचे जरी ह्या सरकाराचें लक्ष ना, कित्याक ना? कितले जाण हिंगच्यान थिंग गेले, आमदारूय गेले, दिगंबराकूय तूं गामकाडे, म्हाका खबर ना तो येयल्लो कितें विकास करपाक दक्षिण गोंयान, बट कांयच जालें ना. Because the trends today of referrals, Honorable Health Minister was on record when he said that these referrals would be stopped. But if you look at the trend, primary health centers on 2021 on 791 increased to 912 in 2024. CHCs, that was 4672 in 2021, increased to 5240 in 2024. म्हाका दिसता सगळे PHC, CHC, I looked at the details. Referrals to GMC has increased by 30 to 35%. इतलें हें वाडलेलें आसा, स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता the stress and the pressure is definitely on GMC. It is like a ticking bomb. Today it is like a ticking bomb. Poor health facilities in these district hospitals. These hospitals were built during the Congress regime, possibly by his father. It was planned during that time. But today, if you see all over the state, it is chaos. Speaker sir, जे म्हाका दिसता with the amount of एक गोल्डन पिरियड म्हणून आसता एक्सिडंट जाला, हे ट्रॉमा सेंटर म्हणटाय ते absolutely is the need of the hour. Where it is going to be, whether it's going to be between South and between GMC, somewhere on the highway, whether it is going to be खूब खूब गरजेचें. This, Speaker sir, we can minimize the number of deaths. You look at the youth that are dying. Yesterday there were three deaths on road accident. Two young boys below 30 year old. Another fellow died by a road accident from Margao. Speaker sir, म्हाका दिसता आज हे चोयल्यार I have to mention also about Tuem Hospital. When we went for Samvidhan Bachao Abhiyan, त्या वेळार लोकांनी आमकां सांगलें की हे तुयें हॉस्पिटल दोन फेजीन अनावन्स केल्लें आनी हें हांव उत्तर चोयता as per the reply. This was basically made to जो प्रेशर जीएमसीचे येता ते pressure also to create a rural medical training center under GMC. Phase one construction is still incomplete. It has taken over 6 years now. आणि लोकल पॉप्युलेशन जे जीएमसीचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आणि म्हापसा rely on it. I don't know whether this fits the principle of Gramodaya, Sarvodaya, Antyodaya. मुख्यमंत्री मोठो health center Divar. This is a need of the hour. Many families are residing in Divar, about 7,000 people. During the आम जेन्ना ते आयलँडाचे गेले त्या वेळार they express a pressing need for health centers in the area, citing difficulties in healthcare services during emergencies. आज म्हाका दिसता you need to establish a proper healthcare facility. I think the MLA has also raised a similar thing. You need to present this RHC center with facilities and doctors. There is a need to provide this health center. Speaker sir, पेडणेच्या गावान आता हिंगा पेडणेच्या गावात कसरवारने ह्या जागे जाग्यार पासून तर हेल्थ सेंटराचे roof is all leaking. Locals have demanded to provide medicines, appoint doctors, but हुंय ना हुंय आमी फेल जाते जाताय जायत आहाय. आज पोंडाच्या गावात, Speaker sir, no CT scan, no blood bank, all test are conducted in pathology. Homeopathic and Ayurvedic department कांयच ना. No adequate facilities in the OT. Surgeon full time ना. हे प्रश्न आमी जेन्ना मांडटा आनी पोंडाचे इतले चोग जाण आमदार आशिल्ले, बट लोकांक थिंगा त्रास जाता. आज, Speaker sir, I believe that whatever has been built, GMC is with serious issues, long waiting times, unavailability of beds, equipment failures, poor interdepartmental communication, and diagnostic machines today remain non-functional. Speaker sir, आणि एक डिमांड जो OBC are demanding for the reservations of post graduation in Goa Medical College and Dental. There is a long pending demand from them. So though the entire state has an allotment of 100%, 100 point तो एक रोस्टर आहा, ते are are change करपाक जाय. Demand that you give relief to this community by implementing the roster system. आतां स्पीकर सर, हे हेल्थान जरी तर आमी बारीकशे, if you look at it, if I summarize it, and I demand that we as legislators today need to propose certain legislations that have to be done looking at the situation on ground. I demand that the minister gets in real-time bed occupancy and availability dashboard for GMC. Let it be with, and all your associated hospitals. Let the people know. Speaker sir, we need to, J hey very very important. लोक थिंग वयताय, थिंग bed मेटली मो guarantee ना, and then they go stay, people are dying half the way. So you get this real-time bed occupancy thing done. Upgrade your biomedical engineering cell. Ensure की जे AMC contracts पडे आहे, they are taken care for all your critical equipment. Speaker sir, एक hospital management information system. This system should be used across all your departments. Very critical. You look in the Middle East today, Middle East or any other hospital in the US or in London, तेंगेले system, if you go there, you put in your name or your ID, which doctor has given you what tablets, which doctor has operated, which doctor, when you went in which hospital can be tracked. Why can't Goa start with a system like that? आज coordination between GMC, IPHB and dental college and district hospital मध्ये हे coordination improve जावपाक जाय. Speaker sir, post हे दोतोराचे, nursing, all these things have to be filled within the next 6 months. We need an assurance today from the honorable health minister. J you need to begin a patient navigation and a counseling service. This is what is basically lacking. This should happen at the OPD level. Speaker sir, जो super speciality block हा, full time you need to ensure the staff, the equipment, upgrade and maintenance. Very, very critical. आज स्पीकर साहेब, म्हाका दिसता जे थिंगा you have a PRO, but do you have a dedicated help desk for senior citizens, persons with disability? This was put to you last year as well. It is still lacking. Speaker sir, म्हाका दिसता की biometric based patient registration started, other states have started it. Why can't Goa do it? Speaker sir, एक 24/7 MRI जावं CT scan, dialysis services should be fully functional in the state of Goa rather than depending on external vendors. Speaker sir, J hostel, आज हॉस्टेलांत दोतरांकूय त्रास जाताय. आनी दोतोर शिकता ते भुरग्यांकूय त्रास जाताय. आज म्हाका दिसता you need to upgrade this hostel, residential facilities for junior doctors, for the staff. We need to reconstitute also. Before there was a hospital visiting committee. Now you have it, have this hospital visiting committee. Why don't you have public health expert? Don't put politicians, put public health experts. Every politician might want to be on that committee. Don't put it, but have public health experts, citizen representatives. म्हाका दिसता एक department wise, what treatments you are doing, patient satisfaction score. Get these particular reforms because म्हाका दिसता the trust of Goans in Goa Medical College is built over 200 years. And when I say that we cannot allow this trust today to erode by inefficiencies, by neglect and inaction. म्हाका दिसता it is time that this institute needs to urgently restructure, needs to get in transparency and एक modernization reform. Speaker sir, speaking on Goa Dental College, आज गोवा डेंटल कॉलेजाचे बजेट एस्टिमेट जाल्लें आसा about 76.40 crores and the revised estimate stood at 71 for 24-25. But जेन्ना we see these figures increasing, Speaker sir, I feel that the institution today remains underfunded. When we talk about Goa Dental College, it remains underfunded with academic innovation, public outreach आणि एक infrastructure modernization. This is the, if you summarize, सारांश about the Goa Dental College. आता this institution also is one of the oldest in the western region. पण आज पासून चोयल्यार स्पीकर सर, जे गव्हर्मेंट हॉस्पिटल आहे, जे पीएचसी आहे, they refer this dental cases to private sector due to limited outreach आणि availability of services. आता speaker sir, your college infrastructure of Goa Dental College has aged. Several key departments lack of staffing. J research output आसता remains very very minimal. Speaker sir, oral health पळय हा normally in Goa I believe is often treated as a second tier priority. कोणा दांत बीन गेल्या, कोणा पोण गेला. Speaker sir, म्हाका दिसता this is also the state public health narrative. But despite of it link, it is linked to cardiovascular diseases, it is linked to diabetes, it is linked to cancer. So our approach towards Goa Dental College first of all needs to be changed. Speaker sir, J high prevalence of untreated dental care patients, जावं poor prosthetic care आमगे जाणटेल्यांक, senior citizenaक, cosmetic dentistry, this is dependent on private clinics. These services are unaffordable. So with that, Speaker sir, म्हाका दिसता I demand that you upgrade the diagnostic surgical equipment. All departments, especially oral surgery and prosthodontics, you need to upgrade your equipment. It is way old. Because a dental camp पळय जावं school dental screening, collaborate with DHS, get an education program, education departments. Because आज म्हाका दिसता जेन्ना डेंटल हेल्थाचे उलयतना we need to upgrade there also hostel facility आनी रेजिडेन्शियल क्वार्टर्स. हे खूब खूब गरजेचें. As I end on Goa Dental College, because we have to remain की dental care cannot remain just a marginal concern today. It deserves the rightful place in Goa's broader public health and एक educational ecosystem. Until Goa Dental College is strengthened in its mission outreach and infrastructure, it's because I do not see any type of reforms announced by the Honorable Minister with regards to these particular in the Goa Dental College. And that's because, sir, coming to town and country planning, this is something that the people of Goa today are speaking, talking about land alienation. They feel that their lands have been taken by people from outside the state. The ways, because पयले सुवातेर budget provision जाला 72.93 crores. And although these allocations appear sufficient on paper, ground reality, there seems to be a serious governance gap. And that's because while North Goa grapples with development, South Goa also is grappling today with development characterized by poor infrastructure planning, fragmented implementation, आणि एक rising land speculation. Because हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक सारकें proportional economic आनी civic gain, what is the civic gain and economic gain in the state of Goa? आज ज्या पद्दतीन conversions are being done, coastal slopes into plots has caused irreversible ecological damage. आतां तालुका जरी तर जाल्यार सालसेतीन, केपें, काणकोण हे हितून रियल इस्टेट बिझनस आज वाडलेले आसा. But this is, Speaker sir, this has put immense strains on the road, on the drainage, on the public utilities. Roads have been widened. A lot of people spoke about it, how the people are holding sentimental values to their villages. But Speaker sir, चोयल्यार आज ज्या पद्दतीन ह्या सरकारान, I call this BJP government that started this, starting in 2017, with change of zone, starting with converting lands under the controversial, several controversial changes to the ODP plans, Modgoa, Mormugao, हिंगा पयलीं हें स्टार्ट जालें. आनीक these allegations of arbitrary decisions आनी exclusion of local stakeholders, गोंयकारांक, लोकल लोकांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना हें केलां. जायते पंचायत आहाय, settlement zones have been expanded. कसलेच सायंटिफीक एसेसमेंट करूंक ना about carrying capacity, access to basic services like water and water disposal. आज जरी तर चोयल्यार स्पीकर सर, वयता थिंगा गोंयांत गोंयची कॅरिंग कपॅसिटी कितली आहा, पणजेची गांवची कॅरिंग कपॅसिटी कितली आहा, दुसरे कॉन्स्टिट्युन्सीन कितली आहा, ती करपाची खूब खूब गरज आसा. म्हाका दिसता the Town and Country Planning Act was designed to ensure structured and regulated growth. But because of what we have seen is even it has facilitated unregulated growth in heritage villages, ecologically sensitive areas आणि coastal zone. आणि म्हाका दिसता लोकां मदें कॉन्फिडन्स हाडपाक सगळे लोक जे डिमांड करतात, ज्या पद्दतीन शेतां, orchard land, hill side, they have been converted into settlement zones with regards of little regards to the sustainability of the and the carrying capacity. आता RP 2021 जेन्ना म्हाका दिसता होच प्रश्न 2012 काँग्रेसाचो सरकार आशिल्लो आनीक त्या वेळारूय चेंज जाल्ले, लोक भायर सरलो की आमकां आरपी नाका म्हणून. त्या वेळार आरपी ते स्क्रॅप केल्ले. Because ते नंतर बीजेपीचो सरकार येयलो, मंत्री टीसीपीचो म्हाका दिसता he became in the year this year 2022. But Speaker sir, in 12 years, in 12 years, the BJP has done enough damage. When I say that, Speaker sir, आज transparency in decision making today is a serious concern. Planning permissions and zoning changes are often alleged to favor the influential. Ordinary citizen, गोंयकार, जे local bodies, Gram Sabha, they are kept in the dark. They need to be taken into confidence. एक conservation committee, जे रोल आसपाक जाय about the ODPs to process public consultation are either symbolic or they are bypassed. It's because एक timeline, एक clear timeline, लोकांकूय जाय हे regional plan पण आहा पत्ते लोकां मदें हाडपाक. New regional plan, publish all your ODP, zoning maps, permissions granted since 2005 in a searchable online GIS model. And that's because the सरकारान सांगला they have proposed to undertake एक geo mapping for the entire state in order to arrest the future illegal constructions म्हणून सांगला. आनी हे लोकांक दिसता 27 हुणेच विकसीत गोंय फॉर 2037आचें स्वप्न ते 27 हुणे ह्यो सरकार करपाक शकता. With regards to assurances, can the government guarantee us that there will be no illegal constructions in Goa from this point of time? Speaker sir, if we look, will there be illegal land conversions in the state? Will you stop that? This appears as if we have seen hill cutting. Hill cutting गोंयांच्या पद्दतीन हजारांनी. Will you stop this? More and more green today is converted into red. Speaker sir, there is a saying, अजीब सब जुडिस डिपार्टमेंट का गजब कारनामे. Speaker sir, no data is provided to the assembly on technical clearances, on change of zones, on corrections of zone under 16B, 17(2), 39A. TCP has not given in the last 5 years. Sub judice mo, आमकां उलोवपाक ना. This is this yes builder and no MLA type of an approach. Data is not provided on illegal plots, on hill cutting, on land filling, change of zones, change in use. म्हाका दिसता हेजेर the best way, when this all started about changing of these plans to 16B, what, whether you are going to withdraw all your appeals in the Supreme Court, that is what the people want. म्हाका दिसता, the ministry seems to be engaged in arbitrary approvals. A lot of these things have been challenged, are basically crores of rupees have been spent to challenge this. The Town and Country Planning Department who म्हाका दिसता has who has made unplanned and piecemeal approvals as its agenda. आतां Speaker sir, I am not referring to any individual here, but allegations of arbitrary convergence of land to settlement zones for large builders and hotel lobbies. This is what everyone are talking about. Speaker sir, change, there is no non-compliance with RP 2021. Local bodies are bypassed. Carrying capacity is not assessed. Demography of the village is not examined. And then this looks as if there's basic amenities like water and power is overlooked. Speaker sir, a coordination, because there has to be consultation with PWD, with WRD, with forest, with tourism, with agriculture department. Ada, there are several facts, if I want to put it on the table, Speaker sir, and speak on it. Ada, 11,000 hectares were converted into settlement area in 2021. Over 300 major hotel resorts project got nods from 2018. 300 from 2018 to 2024. Speaker sir, over 50% of Goa's PDAs today, they say are controlled by politicians. Speaker sir, number amka mantrin dil na, but these numbers you either accept or you say these are not the numbers. He has said that under the pretext of sub judice he will not speak. But Speaker sir, maka dista as legislators, it is our constitutional right to speak and put some figures on the floor of the house. It is said that Morji about 64,000 square meter of orchard land, Asagaon 63,000, Benaulim 14,000, Resh Magos 10,000 of natural cover, these have been changed. Aaj 21 lakh square meter of green zones are converted. They said, this is not, is this for the common man? Where is the planning in the TCP and PDAs? Honorable Minister should produce the plan of the Town and Country Planning Department. We see a lot of this transfer of changes, use of piecemeal basis, but because of hui na hui maka dista, spot conversion. Now under the RP, J inadvertent errors, that means that RP 2021 was absolutely major changes have been made. Minor was okay, major changes. I stand open for corrections from the Honorable Minister, and in the total areas, J, it is said under 39A, how many lakh square meters of land has been changed? You are not giving us the figures, but on the press we have seen they say 45 lakhs. Speaker sir, under 17. I will educate the Honorable Leader of Opposition as and when required. Speaker sir, under 17.2, 24 lakhs 35,000 munda. 70 cases are not mentioned. Under 16B, 23 lakhs. तूं तेन्ना सांगतालो आनी एक तेच्या हुणे 1.5 कोटी स्क्वेअर मिटर कितें केल्लें म्हण तें कोणें केलें तें भायर मारलें वो तें आहा काय कितें. Speaker sir, final notification of your 39A 2,90,000, 2,90,000. So आमकां म्हाका दिसता एक व्हायट पेपर जाय on all your corrections done under 17.2, proposals under 39A, whether what is happening under 16B, all these things you have to correct, je village wise, taluka wise, survey numbers, land use category. It's sub judice, but the people also want to know, because the people's fear today, Speaker sir, is that आमचे गोंयांत जे पड माणकुलें गोंय आहा, we were supposed to get special status. That special status was even tried by your dad, so that Goa's lands had to be protected. Because today the fear is within the people, and I feel it is genuine. And म्हाका दिसता all these things have to be put on the record. With this, because म्हाका दिसता की you need to put these things on the record today on the floor of the house. Don't say sub judice and that Supreme Court matter and kite kite, but the people need to know. Because coming to identifying of burial and public burial facilities, आज जे मडगांवचे जायते इशू मेन आहा मोठो कब्रस्तानाचो, आनी ह्या कब्रस्तानाक जे आमचे मुस्लीम भाव आहले, they demanded for a कब्रस्तान in Margao. Ji for area आहा 30,000 already allotted. You need only what he's got as per the Rahul Deshpande's report, only 2,500 can be used. Now you are relaxing so many people. Why is this not relaxed? 2,500 square meters of land. Maka dista they cannot 30,000. Can you relax it? Maka मातशें तुवें सांगचें. Is this proposal, are you going to consider? It's very important. At least people should die in dignity today. When 30,000 was given, today only 2,500 square meters can be used. Anik, I believe that a lot of people want this. That it's a need of the hour, Speaker sir. Kidak they require play area, they require washing area and parking area. If we consider Agadista on this particular aspect of 2,500, only 40 graves can be basically given to this, can be done in the current setup. Mantri Bab. Huh? ना मागीर मातशें तूं एक हे ना तूं मागीर अश्योरन्स दी इम्पॉर्टंट तें तें कितें आतां 30,000 जमीन मडगांवचे आमदार ना हिंगा तो सिंगापूर आहा तो हे मातशें हे ते हांको येयले ते ते मातशें जावपा जाय मरपा तरी लोकांक. आं ना स्पीकर सर आनी एक 2-3 things that is happening in my constituency. आज चांदोरच्या गांवांत ज्या पद्दतीन हांको गेला म्हणटा भितर आनी तें जावपा जाय मातशें फोनाचेर मागीर हें कर हें सिग्नल इम्पॉर्टंट हय डायरेक्शन सारकें दी तूं मातशें सारकें दी तें डायरेक्शन. हांवें तें सांगलां ना ते कब्रस्तानाचें डायरेक्शन तूं दी ते रिलॅक्स कोता मू it's very important. You speaker sir जे एकलो के के बिल्डर मो आहलो चांदोरच्या गांवांत now you declare this as a it is declared as a heritage village. Rohan बाब कांय थिंग ते हें हाडपा सोदना कितें हेरिटेज विलेज मो एक इव्हेंट. आं ना हांवें बरयलें तुका पत्र ना आतां there is that basically we want that the village of Chandor should be looked with a different lens. When I raised this, that particular builder went to the High Court. He's appealed in the High Court. He won in the High Court. I requested your department to appeal in the Supreme Court. No, now today you are going, today when a village has been declared as a heritage village, it is the duty to protect its sanctity. When you have such large scale, I thank you for what you did, Jenna. I knew there was a lot of pressure from you, from the ruling. Even I don't know which MLAs were calling you. Ek minute, ek minute. With what you did. Because the honorable leader of opposition had raised this, and I had my own punch member who was involved with that particular, I don't know how he was involved. In spite of my own punch member going against me, I went and cancelled that particular. Yeah, no, I And now in this floor of the house itself, I will talk to Secretary Town Planning and also the Chief Town Planner to see whether anything can be further. No, challenge it in the Supreme We Court. will, Stop I have that, no we don't problem. want We will it. challenge, there is no problem. Speaker sir, दुसरें एक हेचो आनी एक हें दित तुका टॅक्निकल ऑर्डर दिली ती. I don't know how your people हे सगळे हे मौलाना मोगान तूं कितें आहा तें खबर ना म्हाका. कोण? फॉर्मेलिना मोगान कितें आहा ही टॅक्निकल ऑर्डर तुवें दिल्या. तुवें पयलीं दोन आमदार नासतो म्हणल्यार कोण हो मौलाना काय म्हूण वचूया आहा मौलाना हो कुंकळ इंडस्ट्रियल इस्टेटान फिश मिल घालूंक सोदिता आनी हिंगा ही technical order is a fraud that land is sub judice. This, I kindly request you revoke this clearance order that is given. I would place this on this type of Maulanas cannot get formalin and income in our industrial estate. People there are suffering. Who has given this? Your TCP has given a technical order. No, if there is, anything is fraudulent, you should just write to me. No, I've told you sub judice. I've already told your thing, but they are not cancelling it. I will ask you. Look into it. They shed be down thing naka. Under the pretext of shed, थिंगा factory हाडपा सोदते. Speaker sir, म्हाका दिसता की आज as I wind up with TCP, we need to mandate the public consultation and the Gram Sabha review today. We need to integrate disaster risk mapping, flood vulnerability, biodiversity data into a TCP decision making. आज जे unauthorized structures आहे, जे जावं हे भुतानी आनी हे सगळे जे भायले पड येते, हेंकां म्हाका दिसता कंट्रोल करपाक जाय. मेगा हावजींग म्हणटाय ते गोंयांत सद्या तरी फ्रीज करपाक जाय. कित्याक there is basically water crisis, there is crisis on by the power department. Power department minister थिंगा आहा, इतले लोकांचे ते हे वाडटा. आज there is no capacity, basically carrying capacity study ना. Now what it is propose that you gonna carry carrying capacity कोतले म्हण. So what figures? Chief Minister's figures are 20 MLD water is required in Sange and 20 MLD is sent. In between the pipe has broken. The pipe was put during Congress tenure. Or dudo येना थिंगा. So 20 was sent, 10 goes, 10 doesn't come. But what is the carrying capacity today? That your department will do with regards to these projects, its impact on our ecology, on our environment. I believe that you have to look at this TCP department also. It's genuine objection, but you should also be under scrutiny. Everyone has to be under scrutiny, Speaker sir. And म्हाका दिसता की गोंयचे town, village, otherwise we will lose our identity. And the people fear this particular thing. Speaker sir, speaking on forest, आज ज्या पद्दतीन the budget estimate for 2025-26 is 151 crores आनीक actual expenditure जाला about 126 crores. Utilization today, Speaker sir, if we look, the allocation appears adequate of this particular thing, but today the Goa forests are under intense multi-dimensional stress. When I say that, Speaker sir, I say that because, and your budget alone cannot fix this underlining governance failures. Aaj 60% of Goa's geographical area is under forest cover, जावं notified forest, जावं private forest, जावं wildlife sanctuaries, जावं commuting lands. Yet there is increase in evidence of forest thinning, on tree species decline, on wildfires, on structural changes in the native ecosystem. It's because the invasive plant species, now Mikania, they have overrun many patches in the forest. This resulted in the altering of the food chains. आज because जे कॅम्पाचे compensatory afforestation fund management आणि प्लॅनिंग अथॉरिटी पण आहली, हेजे funds have remained largely unutilized, poor accountability, wildlife corridors today are fragmented. जायते आमचे जे फॉरेस्ट हिलॉक्स आहा, they have been cut, they have been burn, आनीक ते फॉरेस्ट फायर्स कितको जाताय ते टायम आहा मरे. फॉरेस्ट फायर्स पळय आहा, स्पीकर सर, हे कोण घाता, मनीस घाता, ते चेंज करपाक ecology, because if we look today, there is conflicting man animal conflicts that are arising from panthers, from wild bulls, from sloth bears, from langurs, but hui na hui they are seen in this human settlements. You are saying, your answer is you are putting fruit bearing trees. This is what is being given in your budget speech. Because म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन एक report of Union Ministry of Statistics and Programme Implementation, ह्या रिपोर्टान क्लियर कट दिलेलें आसा की Goa has experienced a significant reduction in cover over the past decade. आनीक 22% इन 2010-11 आनी 21-22 मदें आज what tree cover was 334 square kilometers has now translated to a decrease in 258 square kilometers. This means Goa has lost 1/5 of its tree cover. Speaker sir, aaj म्हाका दिसता the cashew industry has been hit by climatic change. In fact, this year both mango and cashew, both these crops have hit badly. Aaj cashew production has grown below average, 50 to 60% of normal. Especially South Goa nu हेजो जायत लोकांक म्हाका दिसता लॉस जालेलें आसा. Speaker sir, human animal conflict हे वाडत आसा. सगळे टायगर जावं पॅन्थर जावं सगळे भायर सोदाय. कित्याक भायर सोदाय स्पीकर सर? तांकां थिंग फॉरेस्टाक गरमी लागता. कित्याक भायर सोदाय? हिंग भितर कितें येताय तें म्हाका दिसता मंत्रीन सांगपाक जाय. हे government plans, you are planning to have wildlife sanctuaries, nature trails, eco tourism and cottages. However, Speaker sir, म्हाका दिसता ट्रायबल लोकांचोय आमी we need to take care of them. They are the persons who reside there. Now it's a new trend that I believe they should not be displaced. And Speaker sir, this is that area they are basically, it causes a lot of inconvenience. So tengele je issue ahay, aaj चोयल्यार investor from mainland wants to go to forest areas and eco-sensitive locations. This is the tragedy. But hui na hui म्हाका दिसता this is also reality. So looking at this, because under provision, मंत्रीन उल्लेख केलो 18.2 of the Goa Land Development Building Construction Regulation. It mandates that for every plot, land shall be at least one tree for 100 square meters. Furthermore, because we are builders booked for this non-compliance of this provision. Additional trees shall be planted as per standard. So what is your thing? Is this practiced? This is a requirement. Routinely it is being neglected. आज Speaker sir की given that the town and country planning holds a portfolio of TCP of forest, any systematic audits have you carried out to verify across these approved projects? Have you checked institutional steps being considered to enforce this compliance? What have you done with regards to this particular act of 18.2? Other Speaker sir, my only point is that the provision should not remain only decorative. Other private forest आतां Speaker sir, 8,64,000 square kilometers was identified by Thomas and Araujo, and intun Araujo mapped about 5,38,000 square kilometers in 3 villages, Mormugao in South Goa, and 3,26,000 Speaker sir was mapped in North Goa. Other Speaker sir, primarily it was concentrated within the Bardez Taluka. Rohan Bab's constituency was also hit. Other, both these reports in 2018, both expert committees were abruptly dismantled. Speaker sir, and they were replaced by new constitutional review corpus. Other, 90% of this 8,64,000 was put before the review committee. They disqualified several things. Saransh aso ki what is the status today? This is a matter of grave concern. Anik, now we observe also forest fires happening within the state. I feel that there has to be a system in place to respond to this. What is the exact criteria today? This was NGT case only, it was monitored by the Supreme Court. But today, what is the case? Speaker sir, ye forestache jori tor trailer, maka dista, we need to make sure that we prepare and notify, and I demand ek Goa State Forest Action Plan, afforestation, restoration and corridor protection. Kempache je pot fund ashille, they have to be used thoroughly. Where have they been used? Je invasive species ahay, that need, you need to launch a drive to eradicate this particular species. Others, because sir, to get a vacant post ahay, now range officer, guard, veterinary staff, ek annual wildlife census report on the fire sightings, wildlife encounters. You gave me an answer, I think about a year and a half. Wildlife forest hokot don cobra melemu. That was your report. Now, how did they know that there were only 2 cobras that died in the forest? How did they find out? How they are very smart type of forest officers who found only 2 cobras. Akke Goa forest fire jale pun Mantri's department says 2 cobras were found. नाग आनी नागीन जाला खबर ना म्हाका कितें तें तेंय उल्लेख दिशे. आज म्हाका दिसता speaker sir, speaking about urban development, आतां urban development has 452 crores of budget आनीक there seems to be a systematic failure, systemic failure as I call it. Lack of keepage of drainage system. PWD doesn't allow drainages to be done. Now under grant in aid you allow, but that is not enough. PWD doesn't allow in urban areas or whichever areas to do drainages today. Speaker sir, untreated solid waste, roads with potholes, parking confusions, paralysis, street lights सारखे maintain कोनाय, encroachment on footpaths, हे सगळे वाडत आसा. Smart city you have, it comes under you, but you say that it was done by the predecessor. What has happened to that? एकलो कोणा case घातली, तो ते credit card उजा कोण, personal credit card of Smart City, crores of rupees today has gone out of the pocket. Honorable Panjim MLA is here. He also said that this Smart City is a fraud. So who was responsible for that fraud? Why was it bought in the state of Goa? A smart city, a smart city kon udayle. Aaj Speaker sir, maka dista, people have died. But day after day, today, what is being happening there? Because I demand that you should come with a white paper on this smart city. Where are the faults? How much money was spent? How much money is remaining? I think the central government has given a deadline, 31st March 2025. And from then now, remaining works, how is it going to be funded? Who is going to fund these particular things? Because in your constituency, there is a lot of garbage crisis. In Margao, door-to-door collection doesn't happen properly. In Ponda, Kurti village issued a court issued ultimatum. In Saligao, objections about garbage trucks. So म्हाका दिसता with the garbage menace, although the tourism minister doesn't acknowledge it, but garbage crisis is one of the major crises for the amount of quality tourists coming in the state of Goa. आनी म्हाका दिसता we have completely forgotten एक civic sense awareness हाडपाक लोकां मदें. स्पीकर सर, आनी एक हांव मंत्री मुखार हाडपाक सोदता, हें ही एक नोटीस, this particular thing. थिंगा एक कुंकळ्ळे एक चायना वॉल मो आहा. China Wall, Great Wall of China, you must have gone. Even I've seen bigger than that, there is in Cuncolim, one Great Wall of China. And the DMA and the officers are sitting over it. It is bought in an agricultural land. Revenue department basically stopped it, that it is illegal, falls out of industrial estate, but तारीख पे तारीख, every time. Why is this protection happening? Especially our fields outside industrial zone, जेन्ना हे particular, yeah, you please ask your Yuri. Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. ते वॉल पण बांदला हे इमिजिएटली बुलडोज करूं जाय, हें उडोवपा जाय. हेजेर मातशें तुवें डीएमए सांगचें, हें ताबडतोब ऑर्डर दिच मू. Speaker sir, such illegalities, basically after highlighting also, it is not getting हें. आतां ग्रांट इन एड पण तुवें दिला इन. आतां गोंयांत 14 मुन्सिपेलिटी टोटल, एकू आहा ऑपोजिशनाची, काँग्रेसी येश मू एकू आहा. थिंगा मातशें स्टेप मारतली, ट्रिटमेंट कोणाका ते ग्रांट इन एड मातशें सुबेज दी. तुवें सांगलो 5 कोटी दिता म्हूण, अजून तें पावल ना, मातशें दिया. स्पीकर सर, म्हाका दिसता common issues I have spoken about urban development, speaking on woman and child. आतां speaker sir, although you got a budget, a provision of 482 crores, these are significant allocations. I brought the issue of street providence. I would speak at the start. Even women and child, they have given the utilization certificates. Please, I put it on the table of the house. No. Speak. But they have written to you. I put it on the floor of the house. Because sir, these are significant allocations. But despite Goa's high female literacy rate, women continue, because of today, to face violence, discrimination, आणि एक economic opportunity they are lacking. And the State Women's Commission पळय हा, that is the premium authority. Today, it is perceived today as being ineffective, politically packed, it lacks institutional independence, investigation capacity, it lacks public credibility. And many cases are purposely withdrawn. I will specifically give you some cases in personal, write to you about these particular cases because मायनराचे पासून क्रायम आज वाडत आसा, सिनियर सिटीजनाचे वाडता, रेप मायनराची वाडटा, but these cases of abuse, trafficking जावं चायल्ड लेबर जावं online exploitation have been reported. Because म्हाका दिसता you have to you this department has fully failed to implement the Goa Children's Act. You need to create a robust enforcement system and एक monitoring mechanism under the juvenile justice system. Flagship J ICDS program that is meant for child nutrition, that is meant for immunization, for preschool education, is under monitored and it has suffered. You please look into, these are serious things that you, I'm शिकोन मातशें येयलें, मातशें हें सारकें तूं चोय हे particular things. Because sir, Anganwadi centers, dilapidated premises, rented houses, no toilets, no electricity, no playgrounds. State nutrition officer, this is a top position, but it remains vacant. How can you have the state nutrition officer's post remains vacant? It's because गोंयची दायज ही स्कीम 2011त तुंय आहलो मंत्री. ही स्कीम 61 ट्रेडिशनल लोकांक हेल्प करपाक, family run enterprises, this has been shelved today. Put it, they have put it in a cold storage. म्हाका दिसता हेजे डायरेक्ट सेटबॅक आज ऑन the economic आमची एक एम्पावरमेंट आसता. Traditional Goa Goa women who depend on this livelihood, today it is a matter of their dignity and survival. So I demand that you reconstitute the Goa State Women's Commission and give them independent statutory body with judicial power. This is what is required rather than political interference in that. Speaker sir, or nutrition officer, when will you fill it? I demand you look into it. Renovate जे अंगणवाडी आहे, infrastructure that is crumbling, child friendly furniture, sanitation, solar power, digital tools हे हाडपाची गरज आसा. Speaker sir, you launch a targeted scheme for adolescent girls on menstrual hygiene, on anemia control, on and life skills. This is something that the department is not doing. Speaker sir, aaj I spoke about the you need to introduce also several programs with women and child in heritage crafts, in food processing, coastal enterprises, digital service. हे म्हाका दिसता एक one stop crisis center is lacking in the state of Goa, and I demand that you strengthen आणि तितून legal जावं psychological आणि एक economic aid survivorाक मेळपाक जाय. Speaker sir, म्हाका दिसता with this department of women and children, they are not only peripheral to development, they are the very foundation. And हुंय ना हुंय म्हाका दिसता the department हाचो लक्ष सारको म्हाका दिसता तेजेर हुंय ना हुंय is not, you don't have officers in place. Several things, this is what the honorable minister needs to look at it very seriously. Because sir, speaking on FDA, सकाळी we spoke, and I will point out to structural gaps today and operational gaps. Basically, they are containing आमची एक compromise जाता about our consumer safety आणि public health. आता adulteration जाता sweetसान, unsafe water in soft drinks, illegal preservatives like formalin, reputation of FDA and the tourism of Goa today is at stake. FDA, you have to make sure you serve as the invisible backbone to ensure e-hygiene, compliance and transparency. There is no transparency. What you have rated, you have rated several things, but there has to be transparency. Speaker sir, although he has rated, the honorable minister, I would like to bring to your notice ki you have rated high, you have busted food rackets, mislabeled packaged goods, stale meat from restaurants, unhygienic food preparation practices. Baab Reginald Inzatalo, what was found? Speaker sir, but there is no structured reporting system. Why are you not failing to make this transparent? No centralized dashboard. Ek public action taken report, it should be in public. What is your, how many people have been, penalty kitne lokan dila? How many have been prosecuted? The public today aaj remains in the dark. Department, this particular FDA department also oversees regulation of drug sales, distribution of medical devices. Their role is also pharmacy licensing and so part. But म्हाका दिसता Speaker sir, today in the state of Goa, there are poorly labeled nutraceuticals. This is largely being circulated. I misleading Ayurvedic supplements. हे सगळे चोयल्यार म्हाका दिसता you need to look into this thing very, very seriously, because this is something that we consume on a daily basis. You need to basically launch this particular dashboard to report these particular things, whatever, let it be transparent. High risk food pod आहा, जावं with milk, with sweet, seafoods, packaged snacks, एक random sampling जावपाक जाय. Generally, आज जरी to we look at SGPDA, there are videos put by बाब सावियो डाय, सो घालीत आसता. नुस्त्या गोंयकाराक म्हण ते हायजीन आसपाक जाय. This areas around, the way things are moving around there, it is very unhygienic. There has to be control on this particular thing. एक म्हाका दिसता एक drug testing van should also be taken to equip random field kits. This is what आनी spot testing हे जावपाक जाय. गोंयांत हे habitual violator कोण हेजेय म्हाका दिसता एक blacklist system जावपाक जाय. Because sir, we need basically until your FDA becomes proactive in favor of the consumer, all and does not keep any transparency, does not get into public engagement, it's because I do not see any other things happening in this. Ada, it's because of speaking on IPHB, Goa is witnessing, and we have to look at our mental health with the amount of stress, with the lifestyle changes in the state of Goa. We are seeing teenage suicides, ami addiction related conditions dista, behavioral disorder because of social media, ek academic stress jata, you see deaths in The institute in Verna, people because of overstress, they died. 3 deaths were reported in BITS Pilani. Broken families, economic distress. And we have even seen revenge attacks with acid. आता IPHB पड मोठा, this is the state's mental health assessment institution. And when it is a mental health, it is expected to lead two options. Both legally and both clinically and a community intervention. But sadly, it's because of the focus on our IPHB is only limited to the premises at Bambolim. Mental health services remain completely highly, I should say, centralized instead of it being decentralized. And there are a lot of waiting periods for this outpatient consultation. Speaker, the psychiatry and clinical psychologist, खूब shortage asa. We need to make sure, and psychological social workers, the department needs to take them. There is today district level mental health team, एक outreach power आसपाक जाय of community based mental health clinics. This is not seen. Goa's rural and coastal belt तरी हे नाच, they are virtually unserved. Because ह्या families, what do they deal with? They deal with stigma, एक psychiatric illness आणि एक emotional exhaustion जाता हांकां. So there is no government sponsored counseling service. Absolutely no service for dysfunctional families, for domestic violence survivors, for adolescent crimes, for trauma victims. कांयच ना गव्हर्मेंटाचे. Because IPHB must just not remain a curative but must extend this preventive facility. It must evolve into a nerve center जावपाक जाय. It should be a nerve center for this preventive psychiatry, social psychiatry and एक mobile community support. This is the role of IPHB. This is what is lacking. So I demand, Speaker sir, that you have a fully equipped mobile psychiatric clinics. Speaker sir, I demand ki recruit all these psychiatrists. What, there's a huge shortage. Recruit additional psychiatrists, psychologists, mental health literacy campaigns. हे कॉलेजी मत जावपाक जाय. वर्क प्लेसीस, अर्बन स्लम, इतले गोंयकार आज बेकार आहाय, भुरगे बेकार आहाय, ते मागीर ड्रग्स मारूंक वता, क्रायम करपाक वता. They need to be basically counseling जावपाक जाय. You need to start and create an adolescent wellness program. And this because counselors, whether you train teachers in every government school to basically look at whether it is a case of psychiatric problem. Early जेन्ना because म्हाका एक psychological distress, whether there are early signs, हे इस्कॉलांत तुवें you need to, your department needs to train these teachers so that they can report fast. Because एक suicide prevention task force, this is lacking in the state of Goa. म्हाका दिसता helpline numbers कांयच ना. Because mental illness basically is not today a silent affliction anymore. It is not a silent affliction. It is an unacknowledged epidemic that is growing. We should look at it with the amount of stress. We owe it to Goans, to the youth, to the caregivers and the elderly. म्हाका दिसता to these isolated members of society as well. As I end, Speaker sir, we need to build a robust, caring and a decentralized mental health system. Thank you, Speaker. Honorable Minister. The demands and demands placed before the House, because let me start with what the Honorable Leader of Opposition has mentioned. Speaker sir, जे आमी पळयला आनी तुमी सगळ्यांनी जे सांगला, कांय गोष्टी इम्प्रूव करपाचे आसा, कांय गोष्टी आमी केल्या, पूण म्हाका दिसता कट मोशन करतना लिडर ऑपोजिशनान सगळें जे पिक्चर जे प्लेस केल्या ते अशें भयानक जे दिसूंक लागला की म्हाकाच भंय दिसपाक लागला की खरेंच तशें आहा काय म्हणून. पूण आयज जे बरे गोष्टी केल्या खंय तरी जेन्ना जेन्ना लिडर ऑपोजिशनान सांगला की प्रत्येक गोष्ट जे आमी सरकारान नजरेक घेवंक जाय, हांवें ऑलरेडी घेतलेलें आसा. अशें केन्नाच जावंक ना की तुमी जे कितें सजेस्ट केल्या, whatever you have suggested, it's not that we have not acted on it. Now this High Court, I have already given instructions verbally that we should move in and see what we can do legally as far as KK. And also the other one, I will talk to DMA to see whatever needs to be done. कब्रस्तानाचो जो विशय जो मांडला तो कब्रस्तानाचो विशय मातसो आमी मातशे बसून डिस्कस करपाची गरज आहा, कित्याक थंय दोन तीन विशय जे हांव हावजान उलोवंक शकना ते तुमकां बी खबर आहा. ना ना, तो इशू ना आनी तो सेटल जालो. तूं चर्चा इश्यू उलयता मरे, तो सेटल जालो. म्हाका तो इश्यू ना. म्हाका मातशें तूं ते दिला. मातशें चेंज कर, ना, ना, रिलॅक्सेशन दी मरे तूं. ना ना, दिवपाक काय हरकत ना. I am not talking about that part, I am talking about the other issue. I was just going through the paper that was given to me. I will definitely look into it and give you an answer now during the course of the session itself. I will not go beyond now in these 2-3 days. You by Monday. Give them relief, no? Of course we will give them relief if it has to be. That we'll have to examine. No, I cannot verbatim say if that some violation or. मातसो राव, हांव आतां हांव मातसो. Guidelines, can you do that? Guidelines examine. No, no, basically, legally examine. This is about the slope. हय सांग. 30,000 square meters was acquired. 2,500 can be only used. So तुवें hill cutting allow करूंक जाय. Make it like you are giving that Bhutani ते भशेन. No, no, no. There is an idea. I'll see, let me finish. I'll give you an answer to that. I'll take it up. No. दी मरे मोरपा लोकां पासून हें ना थिंग जाग ना. ना ना, I. मडगांवचे न्हू. Speaker sir. तोरेचे हांवें कितें सांगलां ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशनाक, हांव ऑफिसर वांगडा बसता, सोल्युशन कितें आहा तें ह्याच सेशनान काडटा न्ही तुका फुडें. स्पीकर सर, आयज आमी जेन्ना पळयता गोंय राज्यान आयज ह्या सरकार जे डॉक्टर प्रमोद सावंत नेतृत्व करता ह्या सरकार आनी देशाचे प्रधानमंत्री जे विशय जे आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. आनी आयज ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनान सांगलें की भारतीय जनता पार्टी म्हणून उलोवंक ना, तुका इंटरप्ट करूंक ना. भारतीय जनता पार्टीन इतले 10 वर्सांन इतलें कन्वर्जन केलें म्हणून तुवें सांगलें, पूण तेजेर बी हांव येता मागीर. हांव सद्या 12 तें आसूं, तें मागीर तुका सांगता की कशें कितें जालें आनी कितें जावपाचें आहा आनी कशें कितें कितें जावं, पूण तें तुका बी कळपाक बरें न्ही. तूं तुजे पार्टीक नेतृत्व करता, ते पार्टीन कितलें केलें तें बी आमी तेजेर बी मातशें तुका फिगरान फिगरान सांगता. एनिवे स्पीकर सर, आयज आयुष्यमान भारत एंड प्रायमरी केअराचेर आमी जेन्ना उलयतना हांव चड बेश्टे थोडे पॉयंट्साचेर हांव हें करता, मागीर तुमचो जो विशय आहा. आयज 100% आमी PMJचे कवरेज आमी गोंय राज्यान हाडपाचो आमी प्रयत्न केले. आमी आयज जाय ते आमी बेनिफीट आयज सरकाराच्या माध्यमांतल्यान लोकांक दिवपाचो आमी प्रयत्न करता. आयुष्मान वय वंदना ह्या माध्यमांतल्यान बी लोकांची सेवा करपाक आमी हे सरकारान प्रयत्न करून आमी पूर्णपणे फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. आयुष्मान आरोग्य मंदिर ऑपरेशनल केल्लें आसा फूल कॅपॅसिटीन. And PHC Corlim is one of the only fully digitized PHCs which we need to replicate across the state. It is many times very easy for me to make a statement and say that, you know, this is what we want to do and it's going on. It's not. Sometimes things are challenging, but we have been doing. Speaker sir, ABHA cards आमी सगळ्या लोकांक दिवपाचो केल्लेले आसा, म्हणजे रेकॉर्ड्स आयज प्रायम मिनिस्टराच्या विजना प्रमाणे डिजिटल हेल्थ केअर आनी ह्या तरेन आमी फुडें वचपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. आयज सगळ्या गोष्टीन आमी pack imaging system introduce in government hospital, 991 facilities link and 4,42,500 health records integrated, 3,262 health care professional digitally registered and 9,09,899 ABHA IDs already created. Speaker sir, this is a big achievement for a small state like ours. Emergency सर्विसाची जेन्ना उलयतना प्रत्येक सगळ्यांनी सांगलें की खंय कितें चल्लां. आयज पयर रोहनान सांगू ना म्हाका, रोहन मिस्टर रोहन खंवटेच्या ऑनरेबल मिनिस्टराच्या मतदारसंघान काल कितें विशय आशिल्लो, आमी तेंचे तुमचे जे जंक्शना कडेन डेडिकेटेड एम्ब्युलन्सीस त्या पोरवरीच्या बेल्टान इवन जें काम चल्लां तें तांकां सांगलेलें आसा. आमी थंय एम्ब्युलन्सीस प्रोवायड करपाक जाय, कारण ते सगळे हॉटस्पॉट्स आहा. पूण 108 जें बरें काम करता तें कोणीच उल्लेख केलें ना, हें म्हाका उल्लेख करचें पडटा. 108 हांव मंत्री आसतना हाडला आनी हे 108 आमी पयलीं जेन्ना हाडले तेन्ना परिस्थिती वेगळी आशिल्ली. Today the demand and pressure is way beyond one can understand. Today we are dealing with so many emergencies and in such short period, I mean response also we are trying to see that it is within a specific timeline. हे एमर्जन्सी सर्विसीस आमी आयज नवे एम्ब्युलन्स घेवपाचे तुमकां लास्ट टायम आमी अश्योरन्स दिल्ले. आयज इवन CSRच्या अंडर आमी रिप्लेस करपाचें आमचें काम चल्लें. पयर बाब बेन्झीन म्हाका सांगलें की आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जाय. पयरूच हांवें मिटींग घेतली थंय आउटपोस्ट कडेन, म्हाका दिसता one of the police outpost which is there, we are trying to place one ambulance there in for dedicated for Benaulim. What happens is that म्हाका ते सांगतना ते सगळे सांगता ते गोल गोल खंय खंय एम्ब्युलन्सीस आहा त्यो, पण एक्झॅक्टली खंय गरज आहा. And even your beach belt where the hotels and all those things are ते तेणी जे रिक्वेस्ट केले ते आमी ह्या दिसांनीच आमी ते कंप्लाय करतले. Overall, emergencies have been handled very well. We are the only state which we have got cardiac ambulances. We are the only state where we, through our own initiative and the government's initiative, we shifted it from AL, so basic ambulances to only advanced life-saving system. With the support of the Chief Minister, we were able to do that. And also neonatal ambulances which we have. We also have cancer detect, along with these services that we have got, we have now suggesting to the Honorable Chief Minister, we can have a dedicated command center which is there so that we are able to monitor the activity of this 108 in a much more professional and much more better manner. Actually आमचे जे एम्ब्युलन्स जे आहा, एम्ब्युलन्स सर्विसीस जे आहा, तुमी जे म्हणटा केन्ना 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 प्रेशर बी वाडटा, केन्ना केन्ना ज्या तरेचो प्रेशर वाडला ह्या सिस्टमीचेर. आमी खंय आशिल्ले पयलीं, पयलीं आमचे कडेन 32 एम्ब्युलन्सीस आशिल्ल्यो, ते 32 एम्ब्युलन्सीचे today we have gone closing on 100 we need. आनी कितें आसा स्पीकर सर, हांव मुख्यमंत्रीक पयर हांव सांगूंक सोदतालो की केन्ना केन्ना VIP movement जाता. VIP movement, CM will agree with me की केन्ना केन्ना ते VIP movement म्हणजे कांय लोकांक जे कॅटेगरी दिल्ल्या ते जेन्ना येता तेन्ना ऑटोमॅटिकली एक एम्ब्युलन्स, 2 एम्ब्युलन्स, 3 एम्ब्युलन्स वयता. आनी म्हणूनच आमी एक डेडिकेटेड फ्लीट ते separately, because that as per protocol you have to see that that is compliant, otherwise we have to take it out from our usual place of positioning of the ambulance and give it to the particular person. हें आमी 108 बरें काम केल्लें आसा आयज पर्यंत. IVF चें काम बी बरें गोवा मेडिकल कॉलेजान सरकाराचे सहकार्यान हे सगळे गोश्टी आमी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केला. म्हणजे सामान्य मनशाक खंयच त्रास जावं नये and he will not be taken for a ride from these quacks who are there in neighbouring states. And because of that we took this initiative and our department is managing with Doctor Kedar Phadte and our gynaec department is actually monitoring this and taking it forward. हे बऱ्यापैकी आयज this been appreciated not only here but also appreciated at the central level. Screening of cancer, as you know, cancer is one of the major it's becoming one of the major disease which is increasing and at a galloping pace. So as a result of which we are ensuring that we are able to do everything that is possible as far as cancer is concerned. Today, with the blessing of the Honorable Prime Minister, we have been able, and the Chief Minister, we have been able to bring this State Cancer Institute into the state of Goa. And we are waiting, and I am telling you one more thing, I have shared this with Honorable Chief Minister, is that why is this tie-up with Tata Memorial is so that the people do not go from Goa to outside the state of Goa and outside the state for treatment. You must, I don't know if you have visited Tata Memorial. I visited. I visited Tata Is it Memorial. autonomous, No, state-centric or what? What is your No, I will come to it. We want to create a trust-like structure, but we leave it to the Chief Minister to take a decision how it has to be run. The reason why there has to be a tie-up with Tata Memorial is that because it has been, we have taken this approval, we have also given the details of this to the Honorable Prime Minister. And also one thing I want to mention to you, the purchases of Tata Memorial for medicines and for all other things will be based on Tata Memorial's purchase order. So the bulk that they buy, that is the discounted rate where Goa government and the patients will get access to medicine. We are also trying to bring in confidentiality pricing so that life-saving medicines can be made available at a much cheaper, more than 30 to 40% cheaper than what it is. What happened to your PET scan machine? I am coming to that. Basic मरे ते तुवें गेले tender काड म्हणलो. You said last time. हांव सांगता. PET scan is a basic, your cancer I hospital speak take as a- 2 years. I PET speak as- scan माझे गरजेची to detect that cancer patients, no? Now, Now उलयता presently sir. there's a crisis, what will you do? ते मातशे बेगीन. As far as AI, lung cancer is concerned, Speaker sir, we have been actually undertaking, we have completed more than 65,000 scans under AI-based scans for lung cancer. Camps are being conducted, cancer detection camps are being conducted so we can identify patients and move and identify and preventive medicine which we have been talking about, we have been actually doing. Phesgo is one of the injections which the state government is the only state government in the country that is giving for breast cancer patients. Palliative care also is very much initiated, especially in South. We have got extremely good performance from our doctors. Panchayats community-based activities also are being done in a very good way. Speaker sir, I want to also mention to honorable member, ह्याच हावसान जायते विशय जाल्ले जेन्ना आमी newborn baby screening आमी हाडलेले. आयज newborn baby screening after Singapore, Goa was the first state to start newborn baby screening, and this has definitely helped us in identifying patients and accordingly counseling those parents exactly what needs to be done. Immunization also, we have actually brought the immunization to a level, I mean, which, you know, more than 90% of the full, I mean, patient, 90% we have reached a level of where National Family Health Survey shows is, and also mostly This, what was the whole idea of this immunization, bringing it on par with, you know, overall private sector and other things where patients earlier never used to get the whole package as far as immunization was concerned. And we brought in and included all this. This same government has brought in and ensured that people don't have to go to the private sector, and this whole immunization, this umbrella of injections that are required for children is provided at the healthcare sector, within the DHS and the healthcare setup. Speaker sir, आयज स्टेमी प्रोग्राम तुमी आयज आयज मुख्यमंत्री कडेन आमी हांव मुद्दम सांगूंक सोदता, आयज आमी जे स्टेमीचो प्रोग्राम आमी जो केला, ह्या स्टेमीचो प्रोग्रामाक हांगाच न्हू देशभरान एप्रिशिएट केल्लें आसा. STEMI where we are able to, we tied up with a company called Trigog, and we then transmit the ECG, and then at the PHC level we are able to thrombolyze the patient and they take him to the early intervention center. Speaker sir, we have got more than 4 hubs and 20 spokes established for STEMI, and STEMI, and along with STEMI, I just wanted to mention to you is that more than 5,000 people we have thrombolized till now, and we have been able to save so many lives. As far as we are concerned, Goa is concerned, Speaker sir, and the government headed by the Chief Minister, Dr. Pramod Sawant is concerned, is our job is to see that we are more strong on outreach and see that we are able to come with new ways forward as far as medical care is concerned. We are also, there was a doctor called Sanat Bhatkar who went out, studied, came back, and now today with his team, we are able to now do coiling for the patients. This was never there in the state of Goa. And today we are also thrombolizing patients at the peripheral. Like you said, CT scan is a must. We will pursue the issue with the government wherever we need to do, because with that, we are able to thrombolyze the patient and we are able to save and less damage to the patient who we feel is No, no, will your require it. super specialty block today. It's already in process. We'll get it. Everything is processed now, more than a year. That उलयता न्ही तूं म्हाका कंप्लेंट करून मागीर तूं प्रश्न विचार. हांव सांगता. न्युरोलॉजी डिपार्टमेंट चलना तुगे, युरोलॉजी डिपार्टमेंट चलना. Because, sir, भुरग्यां दोले क्लास. स्पीकर सर, हांव मातसो कंप्लीट करता, मागीर लिडर ऑपोजिशनाक सांगू दी. मेंटल हेल्थ एंड टेलिमानस जे आहा, टेलिमानसाचे सक्सेसफुली आमी इम्प्लिमेंट करता. कावन्सिलर्सचे थ्रू आमी कॉल, आमचे कॉल हँडल जे करता ते सगळ्या लोकांक घेवन आमी हे सगळे गोश्टी फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केला. आनी डिटेलान खंय वचूंक जाय, मेगा कॅम्प्स पासून आमी इनिशिएट केल्ले आसा. Mega camp. Just one thing, ते मेगा कॅम्प केले ते सगळे रुलींग आमदाराले केले, ऑपोजिशनान तूं एकूय मेगा कॅम्प केले ना, काय ना, सगळे केले कॅम्प सगळे रुलींग आमदाराचे. सगळे कडेन करता. केलाय तितले 100 आउट ऑफ 10 केले, 10 रुलींग आमदाराचे. आमगे थिंग लोक बर लोक सगळो ते येना. तारीख दी रे, बरोवन दिल धाड तुका. बरें, तें हांव दिता न्ही. कॅम्प करप म्हळ्यार हॉस्पिटलां फेल जालें. कॅम्प कित्याक जाय तुका? Because sir, इतले camp camp first of all I agree with the opposition leader. सगळे रुलींग हातूनच केला म्हळ्यार दुयेंत फकत तुमचेच जालें दिसता. दुयेंत बीजेपीच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीनी लोक दुयेंत जाता. आतां जाली 8:30. आमचे सगळे हेल्थी आहा. हे एक जालें. दुसरें कॅम्प कित्याक करचें पडटा? हॉस्पिटलां बरीं चलता जाल्यार सगळ्या हॉस्पिटलां चलना हें जाता. ऑनरेबल मेंबराक खबर आहा कित्याक कॅम्प केले वयता ते, आनी कॅम्प्स करचे पडटा. केन्ना केन्ना अवेरनस बी जाता लोकांक. केन्ना केन्ना त्याच कॅम्पान आमकां पेशंट्स जे हार्टाचे इशू आसलेले पेशंटाचे जिवन आमी वाचूं शकले. आनी केन्ना केन्ना आवटरीचान अवेरनस बी जाता. आनी त्याच बरोबर आमी थंय at the door step of the people आमी जेन्ना करता स्टेट कॅर्स म्हणून आमी जेचे कितें उलयता, केन्ना केन्ना उलयत आसता ते स्टेट कॅर्स म्हणून आमकां वेगळ्या तरेन लोकां कडेन पावपाचो आमचो प्रयत्न ना रे, पूण आतां ओपोजिशनाचे थंय लोक ना काय ते आमदार तुजे कडेन मागूंक ना? करता हांव. बिगर इन रायटींग हांवें मागिल्लें आहा. जाणा, पावस चालू जालो म्हणून बंद केलें. ना ना, वगीच पॉयंट आउट करता. बरोवन दिल्लें आहा ताका, ताजे कडेन कॅम्प मागून ताजे डेट मेळ्ळी. टीबी तो हे कितें आहा, फ्रॉम एडॉप्ट टू ओरिजिनल, तो आतां सारको बीजेपीचो म्हूण दाखोवंक सोदता. ते दुसऱ्या खातीर कांय करप ना अशें आहा ताजें तें. स्पीकर सर, आयज स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवा म्हणून तुमकां परत मुद्दम सांगता की हे स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवाचो कन्सेप्ट आमी चालू केल्लो. आमकां स्टार्टअप कंपनी एक गावली, जे आमी इमेजींग करून आमी स्क्रिनींग, ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रिनींगाक आमी कमीत कमी 2 लाख सुमार महिलांक आमी स्क्रिनींग करूं शकले. And we were able to identify people who required to do further testing, and then we were able to do couple of surgeries to save the lives of the women in preventing them from, you know, going into a difficult stage. As this was actually started, we are undertaking doing more such tests over the next 2 years. I, Speaker sir, हे सगळें उलयतना आनी एक हांव सांगूंक सोदता हावसाक की आयज सर्वायकल कॅन्सर, ओरल कॅन्सर आनी ब्रेस्ट कॅन्सर हे कॉम्बिनेशन पॅकेज आमी नव्या तरेन परत एकदा नवे हे आमी लॉन्च करता ह्याच राज्यान. We are trying to see that whether we can launch it on the 15th of August, but it looks difficult, but in this month itself, so that all this screening we are able to reach out to the people and we are able to save more lives. Saving lives is always been our motto. Mistakes have not happened, I cannot say, but there can be some issues which need to be addressed, which through this forum, when you identify, we definitely take it forward to see that we are able to correct and things and make the system much more, the ecosystem much more, you know, much more better for the people. TB eliminationाचें बी खूब काम आनी आमचें काम आमी घेतलेलें आसा हातीन. हेज्या खातीर आमकां ऑनरेबल पंचायत आनी जिल्हा परिशद मेंबर्स हांकां सगळ्यांक बरोबर घेवंक जाय. पयर बी आमची जेन्ना रिव्यू जाली तेन्ना आमचें काम आयडेंटिफाय बरें आहा म्हणून सांगलें गेलें, पूण त्याच बरोबर आमचें compliance at the panchayat level parameter वेगवेगळे आसल्या कारणान आमचो प्रयत्न आनी आहा की टीबी एलिमिनेशनाचेर आमी एग्रेसिवली आमी बाकीचे कडेन आमचो प्रयत्न आसतलो बाकीचे पंचायत क्षेत्रान वेगळ्या तरेन पावपाक. डायबिटीज बी तुमकां खबर आहा की आमी इन्सुलीन आमी फ्री दिता लोकांक गोंया राज्यांत. आनी हें सरकार जे आमी मुख्यमंत्री कडेन आमी केन्ना केन्ना दिसूं येत, म्हाका खबर आहा की केन्ना केन्ना कित्याक आमी हे सगळे गोश्टी जे करता हे सगळे गोश्टी चलोवपाक उलोवपाक सोंपें आहा पूण चलोवपाक सोंपें नासता, पूण आमी चलयता. आनी हे फूड क्लिनीक पासून सगळे गोश्टी तुमकां कंप्लायन्स विथ कंप्लायन्स आमी प्रत्येक PHC CHC योग्य तरेन ट्रेन करून आमी ते करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. नाल्यार there was a person who came to my office other day with a hole in his foot आनी ताका डायबिटीज जाल्ली आसा आनी ते कशेंच ते हें जायना, कितें म्हणटा ताका ते it only goes on deteriorating. So this type of people to deal with it at the peripheral and also at the grass, I mean at virtually at the doorstep of the people, we are trying to see that we are able to take this forward. As far as maternal and child health is concerned, National Award for Population Health Program, 100% newborn baby screening, 91% immunization coverage, and 50,660 pregnant women were given free transport. 99% of the deliveries in the state of Goa institutional, which is a good thing for the state government, which was not there earlier. And disease eliminationाचेर बाकीचे सगळे गोष्टीचेर आमचें लक्ष आसा. सोटो बी आमी हांगा सुरवात केली. We have saved nearly close to about 29 lives with 8 donations in 2025 alone. 16 kidneys, 4 hearts, 7 livers and 2 lungs have been allocated to different people at different places. No, no, Advanced so your liver transplant, do you, are you I'm coming now to that. Are you? You're in a hurry, I think. No, no, when you're saying every point, I'm trying to get you. I'm begin निभयता मातशें. कर कर. हां? मागीर मागीर तूं मागीर हांवें सगळें दिल मोडलो. मागीर आमी हें बरोवन दवरलां, मागीर तेन्ना उलयतना टाक टाक मारता. ना ना उलयता रे साहेब, मातसो राव. एडवान्स इन्फ्रास्ट्रक्चरचे जी कॅम म्हणून आमी एक MOU आमी वर्ल्ड क्लास हँड सर्जरीचे स्विस डॉक्टर्स आनी doctors from different parts we have brought them. We have try to do several surgeries here in Goa Medical College to give our doctors different type of exposures, and we call it GMC from across the borders we have brought people here. मांडुराचे जेन्ना विरेश तूं बोरकर सांगताले तेन्ना तुका खबर आहा की डीन आमी बांदेकराक धाडून तुजे बरोबर धाडून कितें आसा इन्स्पेक्शन आमी करून घेतलेलें, पूण कदाचित कांय गोश्टी जे उरल्या तेजेर हांव लक्ष डेफिनेटली हांव घालतलो. ना पूण हांवें म्हाका एक सांग स्पिकर सर, तेजे तेजे कितेंय शॉर्टफॉल जो आहा तो जे सांगता 2 वर्सां जालीं, पूण तेणी जेन्ना सांगलें हांवें ताबडतोब डिनाक आनी जे कितें ऑफिसर्स आसा तेंकां तेंच्या वांगडा धाडून आमी कित्याक थंय लोड आहा आनी लोड आहा आनी थंय स्टुडंट्स बी पोस्टेड आहा. आनी आयज परत आतां ह्या डिनाक हांव सांगता ते कितें पेंडींग गोश्टी आहा त्यो गोश्टी हांव मार्गार हांव लावपाचो हांव प्रयत्न. ना 2 वर्सां जालीं म्हळ्यार हांव सगळे गोश्टी सिस्टमिकली करचें पडटा, हांव भायले भायर कसो करूं. आनी मेन म्हणजे कितें आहा स्पिकर सर, ह्या सगळ्या गोश्टी जेन्ना आमी उलयता PNRC म्हणून आमी परत एकदां रिवायव केल्लें आसा speaker sir. Paediatric neuro neuro rehab neuro rehab ल्हान भुरग्यां खातीर, आनी आयज आमी नवे फिजियोथेरपिस्ट पासून वेगवेगळे डॉक्टर्स घेवपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा, ज्या माध्यमांतल्यान आमी ह्या ल्हान भुरग्यांक जेंकां गरज आहा हांकां सपोर्ट सिस्टम सरकाराचें लागता, हे सपोर्ट दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. स्पिकर सर, पेरिफेरियल आयज आमचे बाकीच्या आमदारान सगळ्यांनी जे सांगलेलें आसा की कांय गोश्टी गोवा मेडिकल कॉलेजाचे आयज ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशन जे सांगलां की आमी तुमी लिवराचे ट्रान्सप्लांटाचे उलयता, आयज चीफ मिनिस्टरान आमकां अमित मायदेव डॉक्टर जो आहा पद्मश्री अमित मायदेव तेका ऑन बोर्ड आमी घेतलेलो आसा. आयज थंय काम बी चालू आसा सेंटर ऑफ एक्सलन्स तयार करपाक. तेजे भायर निशीत शाह म्हणून आमी घेतला, थंय आमी एंडोस्कोपिकली स्कल बेस्ड सर्जरीज करपाक गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी रिलायन्सान टायप आसलो आनी बीच कॅन्टीन टायप आसलो डॉक्टर तेका ऑन बोर्ड करता. म्हणजे आमकां हे 2 doctors centre of excellence they are in the process of setting it up. There have been some delays but Once we have these two people on board, मागीर it will be much better than with Amit Mahadev and this whole team. We have issued orders to the doctors also, like Dr. Alvares is there, and somebody, three doctors are there, but they have asked for, somebody has asked for enhancement of salary, something, but basically we need the infrastructure ready. And also we have suggested that I have asked for time with Dr. Amit Mahadev whether the OPDs at least can start. If the OPD start, but then you require the infrastructure. So that infrastructure which is required to create the center of excellence already the government has sanctioned. The Chief Minister has sanctioned it and we are in the process of completing it. Minute it's completed, I think we'll have one of the best center of excellences as far as gastro is concerned in the state of Goa. Then the liver transplant becomes meaningful and it is Just possible one for thing us. to intervene, this Amit Mahadev, personally, I had a bad experience. It was one of my aunt, I almost lost her because the procedure that was done, she was bleeding. It was when Dr. Carlos Alvarez's brother He is also on intervened. board. No, no, I'm just telling you. Last time also I told you about There it. are Dr. Peshwe. It was Dr. Alvarez who intervened. And otherwise, at that Alvarez particular are- time. Alvarez This is a check कर, माझे ते Goa, गोंयकाराक. Goa, the three doctors who have been, who cabinet has approved, they will be actually monitoring this and will Let be them trained by. monitor. Yeah, they will be under them only. He will come and go, but So he'll the at least give procedure the was done in experience that is Bombay and required. came back and it was critical. Speaker sir, जायते गोष्टी आयज एस एस पीन आयज सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल ते बी देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यानूच आमकां गावला, कित्याक ते मदीं डिफंक्ट जावपाची परिस्थिती नाशिल्ली. मागीर परत एकदां आमी प्रोसेस जेन्ना चालू केलें तें आमकां हॉस्पिटल सँक्शन करून दिलें. कोविडान आमकां त्या हॉस्पिटलाचो खूब फायदो जालो. स्पीकर सर, ओवरऑल हे सगळे गोष्टी तुमी जे सांगता, कांय गोष्टी करपाची गरज आहा. ट्रायेज हे जे ट्रायेजाचे हे गोवा मेडिकल कॉलेजान करपाची गरज आहा. So we can bifurcate the patients into 2-3 categories and then the load on the casualty will come down. What you are talking about HMIS, more than HMIS, I feel that you know we have No, I spoke about triage only, that pattern of pattern red, already, we yellow, have green, already moved whether it. it is I'll move it. followed in the casualty. We have already moved the proposal, that I'm waiting That's for the very proposal to necessary. come, and it is necessary for not only here but also in South Goa District Hospital and as far It as has to be adopted. North Goa District. Most of these speakers, sir, as far as Goa Medical College is concerned, it is doing amazing service as far as to the people. आनी त्याच बरोबर तुमी जर पळयल्यार आमी जायते नवे आमी स्पेशलिटीज ह्याच हॉस्पिटलान हाडपाचो आमचो प्रयत्न चालू आहा. डॉक्टर्स काम करता, doctors are very hard working and त्याच बरोबर केन्ना केन्ना तुमी म्हणटा न्ही लक्ष दिवंक जाय, लक्ष दिवंक जाय, केन्ना आमचो बी प्रेशर केन्ना केन्ना मागीर खंय तरी उसळटा मागीर. आनी त्याच बरोबर म्हणून सांगता, म्हणून सांगता ती सॅलरी मातशें वाडय, सॅलरी हांव उलयतां. आयज डॉक्टरांचे, डॉक्टरा बरोबर जितकें हांवें काम केलां, म्हाका दिसता I am fortunate to have been working with them for so many years. As far as health is concern, आयज बाब जीत आरोलकराचे तुवें आमी मिटींग घेतली. Cruz Silva is still saying he has made his point where we need to comply with his things which are there. We will be taking it up. Michael has already, Michael Lobo has already suggested of his Candolim said. All these have been sanctioned and work is in process as far, progress as far as is being built by the GSIDC. Ponda thing machine सारकें न्ही, ते गेल त्या वर्सा सांगलो आटो Ponda the CT scan whatever is required is speaker not sir, speaker sir, आमी ऑलरेडी फोंड्याचे सिटी स्कॅन आनी म्हापसा आमकां सिटी स्कॅनाची गरज आहा. आमी तो प्रपोजल ऑलरेडी मूव केला आनी मूव केला म्हणजे आयक, म्हणजे 2 मिनटां आयक, 2 मिनटां हांव उलयतां न्ही. लास्ट टाइम सेम आन्सर दित तूं, लास्ट टाइम आन्सर you gave. हांवें सिस्टमिकली वचूंक जाय. हांव कितें खंयच्या शॉपान वचून हाडूं तशें जायना न्ही तें. मेन म्हणजे स्पीकर सर, हे जे हांव हांव उलयतना जाल्यार म्हाका कळचें, म्हाजें म्हाका निभोवचें पडटलें, म्हाका कळ ना तूं स्पेसिफीक सांगता, तूं स्पेसिफिकूच सांगता. ओगी एक विचारता, कुडचड्यार तुमी आतां तें हें केलां कितें तें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, तुका जर एस्ट्रोलॉजरान बी सांगलें की भुरगें मंगळारा जावंक जाय म्हणून, कुडचड्यार करूं जाता, फक्त कुडचड्यार डिलिव्हरी मंगळाराच जाता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमदार ना, फक्त डिलिव्हरी ट्युजडे. तुवें जर कोणें जर सांगलें आतां तो म्हणटा डिलिव्हरीची क्यू दिव म्हणून, आतां तुजेच कडल्यान शिकचें पडलें आतां तें तूंच सांग. स्पीकर सर, फकाणां न्ही, हांवें आवटरीच प्रोग्रामाक गेल्लो तुमचे काणकोणा, डायलिसिसाची परिस्थिती सामकी बिकट आहा. थंय उदक नासता आनी कितें आसता, लायनीन उबें रावचें पडटा, बस पावना. तुमकां खबर आसतलें स्पीकर सर, आतां हें तुमच्यान उलोवंक जायना, हांव उलयतां तुमचे खातीर. सो ह्यो परिस्थिती डायरेक्ट पळोवन हांव उलयतां, बोकडे बांदना. स्पीकर सर, तुमकां आमी अश्योरन्स दिल्लें की तो तुमचे विशय काडटा म्हणून हांव तुमकां सांगता. आमी ते डायलिसीसचे कंपनी जे एपेक्स किडनी जे आहा तांकां आपयल्ले आसा. पयर हरी हांगासरले एक डॉक्टर आशिल्लो जो डॉक्टर लिंगडेक आमी सांगलेलें आसा की तुजें कॉन्ट्रॅक्च्युअल ऑब्लिगेशन जें कितें आहा तें सारकें तुवें करपाची गरज आहा, कारण तूं सगळी कडेन ते कन्सल्टंट आनी तो डॉक्टर जो कोण वयता सगळी कडेन तो एकटो भोंवंक शकना. पूण आमचें राज्य एकूच राज्य जें खंय डायलिसीस पासून सगळी कडेन we have been able to under the prime minister scheme with money comes also from the centre and the state government also gives the money. आमी हें सगळें केल्लें आसा, खंय तरी फंक्शनल आसूं येत, पूण काणकोणा has to be looked at very seriously. आमी जे तशेंच I am not telling you now, even when we take these doctors which are there, after discussing with the chief minister, we'll place them in the places where interland where it is required. So where we are able to boost the services. आतां हे डॉक्टर्स बी सगळे येवंक लागल्या, सॅलरी बी आमी वाडयल्या आनी जे खंय हे आशिल्ले ते एम डी मेडिसनाच्यो ते बी आमी ते आमी रेक्टिफाय आमी फायनान्स कडेन उलोवन तांकां रिक्वेस्ट केला ते कन्सिडर करा म्हणून. आयज speaker sir, Goa medical college is one of the finest hospital doing one of the best services in the state of Goa. And I only want to mention to you many times we must Now, hostel thing, when are you looking? Basically, Goan students who are... CM has already announced, no? He is taking it up. You're talking about the hostel, no? For the, yeah. He's already taking it up. No, it's already 113 crores estimate that is made. We are taking it up on priority. Administrative approval is granted and already he has announced it, and we are taking it up on priority. And Speaker sir, main म्हणजे कितें आहा, उलोवंक गेल्यार सगळे आयज जीत आरोलकराचो विशय आमी रावल्या, आमी मुख्यमंत्री कडेन टायम मागला मिटींग घेवपाक, because that institute we are not going to call it a community health centre, we are calling it a research centre. He wanted it that it should be link to Goa medical college, पूण आमी ते वेगळे तरेन arrangement with Goa medical college करून तो मॉडल आयज आमी कितें केलां स्पीकर सर की south Goa district hospital Kedar Raikar डॉक्टराक आमी केलें, नाल्यार every time it will be just a communication in the assembly and that we are trying to just say something and push off. It's not that. We have appointed Dr. Kedar Raikar as a nodal officer to create comprehensive proposal, Speaker sir. काणकोणचे हॉस्पिटल बी आमकां जें कितें कमी आमी ताका सांगल्या. सांगे बाब सुभाष फळदेसाय पयर मिटींग घेतली, तेजे बी हॉस्पिटल आमी थंय घातले. कुडचोरेचे हॉस्पिटलान कितें म्हणजे जे स्पेशलिटीज थंय हाडूं शकता आनी जो स्टाफ लागतलो म्हणजे ते आमी मागीर चीफ मिनिस्टरा कडेन आमी ते धाडूं शकता proposal through public health department. मागीर मुख्यमंत्री तेजेर निर्णय घेवन दी की बाबा ह्या हॉस्पिटलान हे आयज आमी एसेसमेंट केल्लें आसा आनी ते लोकल एमएलए जो आहा थंय तेका कॉन्फिडन्सान घेवन सावथ गोवा बी जर सावथ गोवाचे एमएलए जे म्हणटा आयज आमकां ह्यो स्पेशलिटीज तेंचे फुड्यानूच जावन दी, म्हाका प्रॉब्लम कांयच ना. कित्याक ना पेशंट एक मिनिट हांव उलयतां. Patient daily daily there are how many patient? South Goa दोन एमटी दवरल्या, ड्रीप घेतले, बेडां बेडां घालूंक जाय, बेडां ना. हे it is always overfull. Bed bed नाही सारखी. हांव उलोवन दी complete, let me finish then you. तूं कॅट लॅब वयर टेरेसाचेर कोण घालता? ते रिप्लायाचे येयल तुगेले ना, ते चुकीचे आसतले तेजे, ते हांव करेक्ट करून घेता. स्पीकर सर, मेन म्हणजे सावथाच्या हॉस्पिटलान आमी पळयता की ऑर्थोपेडीक आनी आमी न्युरोलॉजी हेजी गरजूच आहा थंय. आनी दुसरी गोश्ट स्पीकर सर, आमी मुख्यमंत्री कडेन आमी चर्चा केल्यार हे आमकां comprehensively, I am just asking him for now that to prepare this proposal and to send it. तुजें सांगता. आनी मेन म्हणजे कितें आयक रे साहेबा, मातसो म्हाका उलोवन दी. तूं आतां इतलो उलयला, म्हाका आतां थोडो टायम तरी दी उलोवपाक. हांव सांगता न्ही फॅक्च्युअली कितें आहा तें सांगता हांव. फॅक्च्युअली तेका पयरूच जेन्ना सुभाष आयिल्लो तेका घेवन बसोवन तेजें कितें आहा तें आमी घेवन आमी सांगलेलें आसा की proposal has to be comprehensive. It cannot be just I will buy the machine after the hospital is ready. It cannot be like that. It has to be a comprehensive proposal. That comprehensive proposal, speaker sir, we have already asked Dr. Kedar Raikar to prepare it and give it to us. I think within another week's time we should have that proposal, which will come to PhD. PhD then we'll send it to Honorable Chief Minister, and we'll have individual meetings where even right from his hospital, which is from Pedne Hospital to Curchorem Hospital to Sange to Candolim, because there is no point in having a building and then not having the required. We have also requested, I don't know, I have not mentioned to Chief Minister, but I am mentioning on the floor of that, we are requesting him that even that equipment that is required. Pahili kashi asli pratha, Speaker sir, ki GSIDC used to procure and give it to us, and our nominee used to go there for that, and that consultant used to procure. We have fully loaded hospital which we used to get at the end of the day. काय कडे आयज तुमची चर्चा जेन्ना जाता ह्यो सगळ्या गोष्टी करपाक आमी रिक्वेस्ट घातला, कित्याक आमी जर आतां टेंडर करपाक गेले आमकां आनी कितलेय म्हयने लागतले ते घेवपाक, आनी ते आमी मागीर हॉस्पिटल तुजें आमी कमिशन करपाक फुडें फाटीं जावं येत. म्हणून प्रॅक्टिकली सोल्युशन कितें आहा तें चर्चा करून ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. गोवा मेडिकल कॉलेजान सगळे म्हणटा की सगळे ऑपरेशन टेलर एस एस बीन जावंक जाय, तें कशें जातलें? आयज आमकां मुख्यमंत्री आनी म्हाका दोगांक आमकां खबर आहा इन डिटेल की आमी एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक ते स्टुडंट्साचे जो कॉलेज स्टुडंट्साचे जे बिल्डींग आशिल्ली कॉलेजाची ती नवे GSIDC बांदता म्हणून time being we have shifted as per the NMC guideline, we have shifted it and we have that's why certain places are not getting that type of space that is required. That's why certain OTs we could not shift. Now, as far as neurology is concerned, he wanted certain, urology is concerned, he wanted additional anesthetists. So all that we are putting in perspective, what all we can start. Till now, only 3 OTs out of 9-10 OTs have started. Plastic and burns पडा. दुरी कडे उलयला हांव, at the moment आमी ते ऑक्युपाय केल्ले आसा, स्टुडंट शिकता थंय, नाल्यार कॉलेज बंद जातली आनी डिरेकग्नायज जातली. It is not about me. There was a committee that was appointed and that committee identified the spaces as per the norms and as per the norms only have to go. It is, I know what you are saying, it looks like you know why this building is ready, but then where will they study? They have to study and then we have to complete this building at the earliest and shift them back. Even dental basement we have taken. And the reason why we have taken it is important for you also to know is that this, we cannot allow any course to be de-recognized by the medical this thing. So as a result of Speaker sir, हे सगळ्या गोष्टी जेन्ना आमी करता, सामान्य मनशाचें जीवन आमी ताका कसो मदत आमी करूं शकता. हांव म्हणना की सगळ्या गोष्टी सोडयली पण हे सगळ्या गोष्टी जाग्यार घालपाक आयज वेन्झीन सांगलेलें आसा की तेजी एक PHC तेणी आपल्याक बेनावली एक PHC जाय. एक्चुली नॉन बेडेड PHCची गरज आसा. ते म्हणटा थोडे बेड दी म्हणून म्हाका प्रॉब्लम कांय ना, हांव एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल दिता. ते पयलीं ते जमनीचो विशय आशिल्लो बेनावली, आयज तुजें कितें आहा तें हांव ताबडतोब हांव दिता. I am not gonna keep it. आनी त्या क्रुजाचें बी it's not about cruise or it is not as a party as a such as Bharatiya Janata Party तुवें फक्त कन्वर्जनाची 10 वर्सांची उलयलें, पूण काम जें जालां आनी मुख्यमंत्रीच्या नेतृत्व जें सरकार आमी जें चलयता गोंया राज्यान, सामान्य मनशाची हांव म्हणना की बरें जावचें, क्रूज आपाचो आसलो म्हणून तेजेर अन्याय जातलो म्हणून तशें ना, हें सरकाराचें धोरण तें न्हू, पूण थंय तें जेन्युइन आहा. हांव ह्या फ्लोरार सांगता जेन्युइन आहा, म्हाका कोणी सांगूं ना तें करपाक जाय करपाचें ना, पूण तें जावंक जाय. खूब वर्सां जालीं आमचो फिलीप नेरी थंय रिप्रेझेंटेटिव्ह आसतना बी तो विशय आशिल्लो, आयज बी तोच विशय आहा. तो खंय तरी जाग्यार घालपाचो प्रयत्न हे सरकार करतलें. हे सरकाराचें धोरण आहा की सामान्य मनशाचें जीवन बरें जावचें, आरोग्य सेवा इम्प्रूव जावचें. तरी बी ह्या त्याच ब्रेतान हांव एक सांगूंक सोदता की 100% कांयच जायना खंय. आयज मॅडम म्हणटाली आयज सकाळी तिच्या खातीर तें करचेंच पडटलें. सालिगांवचो आमचो केदार नायकान ऑलरेडी आयडेंटिफाय करपाक तेणी घेतलेलो आसा, मुख्यमंत्री कडेन तेणी चर्चा केल्या की प्रोविदोरियाची जमीन आमकां तो हँड ओवर करतलो, मागीर ते GSIDC धाडून दिता. कित्याक आयजच्या दिसा ओल्ड हेज्या प्रमाणे कांदोलीचोच, Candolim is looking after actually technically that whole area and which has to be bifurcated. म्हणून आमी हे सगळ्या गोष्टी करपाक आमी घेतलेले आसा. हे आरोग्य मंदिर जे आहा ते प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान स्कीम जे अर्बन एरियान आमी घेतलेले आसा ते बी आमी सक्सेसफुली इम्प्लिमेंट करपाक आमी फुडें सरल्या. हय, हे हेल्थाचो जो विशय जो आहा, हेल्थाचो उलोवपाक गेल्यार आनी 9, 9:30, 10 जातली. हांव बेश्टें in a nutshell is that every issue that you have addressed, I have taken it. I have told you also the reasons why OTs. One second. Trauma center is very. One second, I am coming no to that. You are ending. Again, that 2 critical care centers, critical for emergency medicine, 2 have been sanctioned. 1 for north, 1 for south. So 1 in north, south, which is there, I think they are trying to put it up at the same South Goa District Hospital so that it becomes a center, so they have a full-fledged emergency medicine setup. Second thing, bifurcation in Goa Medical College also creating a separate department of emergency medicine. I just want to read out, I mentioned to CM the other day, but this will be under, we will be discussing the modalities of this particular, we are in the process in order to ensure that you had just mentioned, everybody mentions that, you know, there should be lesser political interference, but we are representatives of the people. You agree with me? You are accountable to your people of Cuncolim. You agree? No, I'm asking you. Yeah, you agree? You are responsible for the functioning. If you were a minister in my place, you would be responsible for everything that is under you. Same way I take it upon me that things under me have to be under me, and I am responsible to the people of the state. I cannot be responsible to any one individual. So basically, जेन्ना मुख्यमंत्री हांवें पयरूच सांगलें की आमी 5 लोकांक आमी घेता, मुख्यमंत्री बी आसतलो, हांव बी आसतलो, चीफ सेक्रेटरी बी आसतलो, म्हणजे एक बॉडी आमी तयार करता. म्हणजे एमर्जन्सी मेडिसन आनी हे फक्त फक्त म्हाज्या माध्यमांतल्यान न्हू काय आमी बेश्टे चर्चा करून आमी न्हू, पूण आयज आमी ते लोकांक जे आमी सांगल्या आमी तांकां ऑन बोर्ड घेता. एक हा joint secretary government of India हेल्थाचो आसतलो, आमचो सेक्रेटरी आसतलो, मुख्यमंत्री आसतले, म्हणजे तेंच्याच अंडर. एक डॉक्टर संजय भोई म्हणून डायरेक्टर ऑफ WHO India, डॉक्टर मोजो जिनी म्हणून director TRIMS Arunachal, doctor R P Srivastava past president of ASI, doctor Ajay Singh director AIIMS Bhopal, doctor Kamlesh Upadhyay, doctor Kamlesh एक उपाध्याय आनी तेजे नंतर एक राव एक सांगता हांव येता न्ही तेजेतूच येता आनी एक हा एक डॉक्टर दुभाषी म्हणून नागपूरचो एम्स, हे सगळे डायरेक्टर. I एक आयक आयक गोंयकार हेचे बेश्टे नांवां सांगल्या, गोंयकार तूं सजेशन तो सीएम घालतलो नांवां बाकीच्या हाती सीएम. हांव कसो उलोवं तुमकां कितें आयक रे मातसो कितें उलोवंक जाय स्पीकर सर, ताका जें कितें विचारूंक जाय म्हाजें जावन दी न्ही मागीर विचारून दी. हे अरे मातसो राव, तुमी आतां घुवन घुवन घुतात घुत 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 कशें जातलें तें. मेन म्हणजे कितें स्पीकर सर, हो आतां सांगता मुख्यमंत्री कडेन चर्चा पयर केल्या की मुख्यमंत्रीचे चेअरमॅनशीप सकयल 5 लोक अशे आसूंक जाय, म्हणजे आमकां जर कितें पॉलिसी डिसिजन काय आमकां जर कितें एमर्जन्सी मेडिसन तूं जर म्हणटा कॅज्युअलिटी मॅनेजमेंट हे सगळे एफिशियन्सी जावंक जाय तर एफिशियंट लोक बी जाय आनी आनी तुमकां ते टेक्निकली सावंड लोक जे आहा जे डॉक्टर जाय तांकां अनुभव आहा त्या लोकांक घेवन जाय. हे बेश्टे वयले आनी डायरेक्टर जावंक ना, these people have come up and they are very highly educated people, तांकां घेवन आमकां फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय to advise us on the way forward. It is important to interact not only in general health. वयता मागीर वचपाक कितें तुका कितें दिसलें सोडलें काय म्हणून जीएमसी. आनी मेन म्हणजे कितें स्पीकर सर, हे जे आमी म्हणटा आतां विजय विजय फकाणां फकाणां सुचता आतां रात जाली म्हाका दिसता. मेन म्हणजे कितें एक दीस 16 वर्सां काम करून एक दीस फ्यूज ऑफ जालें म्हणून कांय व्हडलें ना तें, हांवें वयर बी सांगलां तशें जाता केन्ना केन्ना मनस्थिती, पूण तेज्यात कांय वायट ना. मुख्यमंत्रीन सिच्युएशन सांबाळून घेतलें. आयज गोवा मेडिकल कॉलेजात डिसिप्लीन म्हणटा तें केन्नाच कॉम्प्रोमायज जावपाक दिवचो ना. डॉक्टर आयज आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजान प्रायवेट प्रॅक्टीस म्हणटा तें बंद जावंक जाय आनी प्रायवेट प्रॅक्टीस दिवपाक आमी ते जे कोड ऑफ कंडक्ट जे रुल्स आसा ते स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंट करपाचे आसा. तुजे सपोर्ट आहा न्ही ते करपाक, काय हांगा डॉक्टर सॅलरी घेवचे आनी भायर वचून ते मागीर प्रायवेट प्रॅक्टीस करचे, तुजें कितें आहा लिडर ऑपोजिशनाचें तें बी करपाक जाय. आनी दुसरी गोश्ट दुसरी गोश्ट हे जे डिसिप्लीन आहा कदाचित कांय गोश्टी मनशा कडल्यान कदाचित एक एक एट that moment कितें जावं येत, पूण त्याच बरोबर पयर म्हाजे स्वताचे वडलाक हांवें मुख्यमंत्रीक त्या दीस सांगलें रातचें जेन्ना जालें आमी गोवा मेडिकल कॉलेजानूच व्हेलें, आमचेच doctor Goa medical college doctor Guruprasad बी ताका ट्रीट करताले, म्हणजे तितको विश्वास म्हाका जेन्ना आहा गोवा मेडिकल कॉलेजान एमर्जन्सी लायफ एंड लायफ सेविंगाचें आहा तेन्ना हांव गोवा मेडिकल कॉलेजानूच वयता. पयर फ्रांसीस सार्दिनाची मिसीस बरी नाशिल्ली, म्हाका खबर नाशिल्ली, it was pretty bad. So basically everybody has faith in the system and I am grateful to the Chief Minister for his support for each and every aspect of this particular. केन्ना केन्ना तुमी फकाणां म्हणून सांगता 1 2 1 2, हांगा 1 2 काय ना, एक लिडर आहा, एक मुख्यमंत्री आहा, आमी सगळे मंत्री आहा, आमी काम करता, आमचे कोहेसिव आमचे रिलेशनशीप आहा आनी तुमी ते आमचे मदल्यान घुसपोट कांयच ना. आमी आहा ते बरे आहा. आनी दुसरी गोश्ट खूब हांव एक सांगूंक सोदता, पयशे मेळटले काय म्हाका मातशें उलोवन दी, तुका पयशे मेळटले मरे सगळें करपाक, तेजें सोड, पयशाचेर जगते. कंप्लीट करूं दी, कंप्लीट करूं दी. Because sir आयज मातसो उलयता रे, मातसो कंप्लीट करूं म्हाका काबार करूं दी, मागीर तूं जाय तें उलय. 1 and 2, 2 and 1. म्हाजें इतलेंच म्हणणें आसा स्पीकर सर, उलोवंक गेल्यार ताका नो नो एंड. हांवें सगळें विरेशान जें सांगलां हांवें सांगलें हांव कितेंय ताका म्हणून तो कितेंय कांयच फरक पडना, कित्याक आमी जेन्ना चर्चा करता प्रत्येक मनीस आपापलो मुद्दो दवरपाचो प्रयत्न करता. विजयान सांगलेलें आसा, विजयान अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर बी खुबशे गोश्टी तेणी सांगल्या. आयज सेग्रिगेशनाचेर आमी एक तुमकां म्हाजे पेक्षा चड अनुभव आहा मुन्सिपेलिटी आसल्या कारणान, म्हाजी बी मुन्सिपेलिटी आहा, पूण हे सगळे जे गोश्टी जे मुन्सिपेलिटीचे आयज पेंजीम मुन्सिपेलिटी बाबूश मोन्सेराताचे आयज म्हाका एम एल खट्टरान आमी जेन्ना मिनिस्टराची मिटींग आसली has appreciated Panjim and काल बाबूशान सांगलें क्रेडीट आपल्याक. हांव प्रत्येक आतां विचार करता बाबूश पळयतलो म्हणून व्हिडियो क्लिप, हांवें सांगलें तोच तेजेच आदार आनी तेजेच आनी रोहीत मोन्सेराताक क्रेडीट वचूंक जाय, कित्याक तो आनी तेजे कमिशनर आनी तेजी टीम तेणी बरें काम केल्लें आसा, तेजें उदाहरण आमकां प्रेजेंटेशन दिवपाक आयज दिल्ली तेणी आपयल्लें. पूण त्याच बरोबर सेग्रिगेशन ऑफ गार्बेज आनी प्रत्येक मुन्सिपेलिटीक ते फंड ग्रांट रिलेटेड आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आहा, ते तुमचे मान्यता आसपाक जाय त्या गोश्टीक. म्हणजे हे क्लेनलीनस हे स्वच्छता एक मोहीम, it should not only be a verbal statement but they have to work in that particular direction. So we have asked Glenn I am with the Commissioner CCP to make a presentation to all the COs, and then we are going to come out with a comprehensive direction to give them a direction that this is what is required, and also working of these MRFs and each and everything will be reviewed so that this Swachhata doesn't become only a dialogue or Swachhata doesn't become only a statement, but it becomes in actually we have practice, we are able to mention, and QR coding for door-to-door collection, we are going to make it mandatory in all the municipalities. Whatever GSUDA can give help to these municipalities, we will give the help and take it forward. As far as the projects are concerned, we are taking all the projects which are there. तुम्ही जे विषय मांडल्या मांडले, as far as the municipality is concerned, I am addressing every issue. We have noted down each and every issue. As far as, see, I want to also make a mention many times on the floor of the house in order to create brownie points. Honorable Leader of Opposition was, I was telling him, it is very important also to know on policy. There are certain matters which are there which I have suggested in town and country planning. He suggested that this vertical forest consumption of water may be high. Officers also suggested that there should be tweak. So I will discuss this matter. I am not going to make it mandatory. I will, though it is, we have passed in the board and we are taking it forward. With IGCB, we have tied up, had a MOU. We are the only state in order to reduce the emergency time. We have also had for units more than 150 flats to have a paramedic and other things so that till the emergency vehicle comes, we are able to deal with the emergencies in that. And that is there in many states and many countries. This is successfully implemented. Speaker sir, आयज हांव मिडियाचे भाव वयर बसला. केन्ना केन्ना कोणाक दिसता की Vishwajit Rane town planning minister जालो आनी विश्वजीत राणेन सगळीं रानां कापून उडयली आनी मागीर म्हाजे मिम्स करून आनी खंय धाडप आनी कितें करून आनी खंय धाडप. हांवें करूंक ना. म्हाजे पयलीं ह्याच 16 बीन 1,50,00,000 स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट जाल्ले आनी ह्याच सरकार तुजें एक मिनीट कोण केल्लें तें आसूं, म्हाका उलोवन दी. आनी तुवें जेन्ना सांगलें बीजेपीचे इतले जाले, तुजो सरकार जेन्ना आसतना तेन्ना 9.5 कोटीचें कन्वर्जन जाल्लें. तूं आहलो मरे सरकारान. हांव उलयतां, मातसो राव, हांव उलयतां. मंत्री आहलो. अरे हांव मंत्री आसा, फक्त मंत्री आशिल्लो. हांव नवो राजकारणान. मेन म्हणजे हे सगळे गोष्टीचेर हांव कोणाचेच नांवां घेवंक सोदिना. आयज मिडियाक बी कळपाक जाय की हें अशें अशें घडलें. म्हाज्या टायमाक हांवें जें कितें केलां तें 16-17 लाख काय कितें तरी ते जे सगळे धरून हा तुका तुवें वायट पेपर मागला म्हाजे कडल्यान. तुका वायट न्हू, वायट आनी ब्लॅक इंक ब्लॅक आसता आनी वायट पेपर आसता, तेजेर ब्लॅक इंक घालून तुका सगळे आंकडे हांव दिता. म्हणजे तुका आनी दुसरी गोश्ट हे जे आसा हे ओडीपीचे फिगर सोडून ह्यो गोश्टी आहा. म्हणून आयज तुमी जेन्ना 39 ची उल्लेख करता, आमी स्ट्रिक्टली बाय the guidelines आनी ते कोर्टान बी हे केल्ले आसा की ह्या तरेचे कायदो पिपल्स पार्टिसिपेशन is ते प्रत्येक objection we will take into consideration. I have already told Bob Venzi, I was just arguing with him when he was doing his demand, but just to just on a lighter side, it was not on a serious note. He has never asked me for any favors. And second thing is, as far as Venzi is concerned, he has given me some indication of certain things in what the department should be doing. We will go by that indication. As far as certain projects, आता पयर तुमी उलयताले त्या रस्तो जो उलयताले बाब विरेश बोरकर, तुजो प्रश्न ऑलरेडी 7 तारखेर फर्स्ट क्वेश्चन आहा. त्या इशूचेर हांव उत्तर दिता. म्हाका कितें आहा तें तुमी जें सांगलां ना, तुवें जें सांगलां हांव तुका एक्सप्लेन करता. तो जो प्रोजेक्ट आसा तेजो आयज हांवें उलोवंकूच ना, because तो क्वेश्चन आसा, तुमी आन्सर करतले म्हाका खबर आसा. सो ते त्या दीस उलया. बट हांवें स्पेसिफिकली सांगला तें कुर्काचो हो नेवरा. तुमी आतां सांगता तुवें धाडला न्ही म्हाका. हय, हो कुर्काचो आनी अशे कितलेशे प्रोजेक्ट आसा आतां धाडून दी तेका. वर्ल्ड वायड की धाडून दी म्हणून नांवां मंत्र्याक आतां बरे भशेन उलया. मंत्री विचारता तो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट जो आसा पळय तेजो तूं रोड चॅक कर. तुजो तो दिवकर आसलो तो टेप घेवन येयल्लो, तेंचे कडेन मशिनरी हे टेपी पासून सारक्यो ना, तांकां आमी हाडून दिवच्यो पडटा. ते मातशें तांकां प्रोवायड कर, तो बजेट एलोकेट केल्लो आसा पळय तो मातसो. विरेश बोरकारान जें कितें सजेशन केलें, सजेशन केलां काय तांणी प्रोजेक्टाक? ना ना, हांवें सगळें ऑब्जेक्शन सगळें घातलां, तें सगळें मिडियाक खबर, सगळ्यांक खबर आसा. आनी 39 एची पळय फायल आसा ती तुमकां जाय जाल्यार दिता हांव सगळें. तुमी आतां ऑब्जेक्शन जें घातलां पळय तें चॅकूय करिना, तुमी काय पळयना, पास करता. कोणाक कॉन्फिडन्सान घेया. आतां पळय तांणी सांगलें न्ही, बरे भशेन उलया. म्हाजो मतदारसंघ हांव दुसरे आतां सांगिना, हांव म्हाजो मतदारसंघ फायल जे आहा हे आमी घालता, ऑब्जेक्शन घालता. हे कित्याक लागून घालता? एक एक रिटर्न तुमी एटलिस्ट कितें रिप्लाय तर दिवंक जाय आसली की बाबा अशें जालां, कितें जालां. हांव टीसीपी मंत्री आसलो तरी बी हांव डिपार्टमेंटली तेजे कडेन अड्रेस तो इशू करपाक लायता हांव. ना ना तेजें अजून objection आसा. अजून पर्यंत अशें पळय विधानसभेन अशें सांगता, मागीर कांयच जायना. Because, sir, आमी परत परत रिक्वेस्ट घालता, लेटर घालता, सगळे फोन मारपाक ट्राय हांव करता, करता, सगळें करता. अड्रेस करता मागीर issue. इग्नोर करता स्पीकर. करता. आनी ह्या ह्या टावन प्लॅनिंगाचेर स्पीकर सर, ह्या टावन प्लॅनिंगाचेर, ह्या टावन प्लॅनिंगाचेर अश्यो गजाली घडटा आनी आमकां काय खबर 1,14,000 सुमार स्पीकर सर, हे टावन प्लॅनिंगाचेर जेन्ना आमी उलयता, हांवें मुद्दम सांगलें फ्लोर ऑफ the हावसार म्हाका की कोणाची नांवां बिवां एकूच दिवंक सोदिना. assurance दिवपाक लाय. जे कितें जेन्ना पर्यंत घडलें कोर्टात ह्या सोंपता, तरेचें तेन्ना घडलेल्यान पर्यंत मिडियाक बी मातशें permission सांगता की दिवची बाबा ना. कितें कितें घडलें, नाल्यार कितें आसता सकाळ फुडें आमी पळयता की कितें वेगळेंच येता. ना, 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 म्हाका एक आनी म्हणूनच स्पीकर सर, मान्य हे टावन प्लॅनिंगाचे मान्य प्रत्येक मंत्र्यान विशय कॉशियसली घेवन मान्य फुडें वचपाचो मंत्र्यान आमचो एकूच प्रयत्न म्हाका आसतलो. एश्युरन्स दिवचें आनी की 39 अंडर जे आमच्या मतदारसंघात सध्या घातलेले आसा अश्युरन्स ते जे assurance दिवचे की आपूण फुडें मुख्यमंत्री करपाक आयज दिवची ना, अश्युरन्स जेन्ना दिल्लें आसा आयज ह्या आतां डब्ल्यूसीडीचेर मंत्र्यान सांगूंक जाय न्हू. डब्ल्यूसीडीचे हांव हे कित्याक मागता? Specific thing, no? You Specific I'm addressing आमच्या ही पळय, ही फायल आसा, हांवें सगळी ऑब्जेक्शन रेज केल्ली हांवें आतांच सांगला स्पीकर सर, हांव अड्रेस करता तो ना, इशू. म्हाका इतलोच एश्युरन्स दी की 39 जेन्ना पर्यंत कोर्टान आसा न्हू मॅटर, जेन्ना पर्यंत ना ही सगळी बंद दवर. हांव तसो तुका अश्युरन्स, ब्लँकेट अश्युरन्स दिवं शकना. कशें जातलें स्पीकर सर, हें आमी म्हणटा. आयज कितें आहा, आमदाराचो अधिकार आहा विशय मांडपाक, सरकाराचो अधिकार आहा उत्तर दिवपाक. उत्तर दिना. सजेशन केल्यार हांवें लक्षात घेतलें ना, ना, ना. suggestion. तुम्ही- पण आयज You have not force given करूंक us शकना reply. कसलें direction दिवपाक. Honorable आमचो Minister, problem simple you आसा. have not given us approval दिली. reply saying it is sub judice. And on one side, under sir, 39A, सुरवातीकूच हांवें सांगलेलें on the other आसा, side, sub judice. सुरवातीकूच हांवें सांगलेलें आसा, जितको हांव उत्तर दिवं शकता ते विशयाचेर हांव उत्तर दितलो, तेजे फुडें हांव वचूं शकना, कित्याक आमकां सांगलें गेलां की ना, ते हांव उत्तर 24 तारखेर दिल्या मॅटर कोर्टान, आहा. कोर्टान आनी मॅटर त्याच बरोबर टावन प्लॅनिंगाचे हांवें प्रत्येक मेंबराचे सेंटिमेंट जे कितें आहा ना, ते ना, ना, समजून हांव घेतलां. उत्तर दिल्या कोर्टान आनी exact main म्हणजे जातलें. कितें आहा की तेणी ब्रायट पेपर मागला, तेका आंकडे कितें जाय युरीक, हांव ते आंकडे लिडर No, no, I already officially, I put a question. No problem. Simple आसा. You have said it is sub judice. ना, पण What आता is the दिता रे thing? On आमी. one side, see, on one side, you are accepting under 39A sir, forms, and on the तेका other जें side, you are कितें saying it is जाय. sub judice. पयर आमची चर्चा जाली आनी तुमी सगळे उत्तरां दिया म्हणून सांगले, सगळे उत्तरां आमी 7 तारखेर आमी दिता. Yes, okay. प्रश्नच ना. अरे आन्सर तूं दिल्लो. आनी main answer दिल्लो, sub judice sir, घातला. तितून आमी म्हणटा की हे जे आमी रेज केल्ले आसा होल्डार दवरी. तुम्ही जेन्ना सरकार करतले तेन्ना तुमी डिसिजन घ्या न्ही, आमचें सरकार ना, चलोवंक ना ना, सिंपल सिंपल आसा. Honorable आतां आमच्या Speaker, मतदाराचेर शेवाय आसा. Information मेळना. Because sir, जे शेवाय can apply for an application, but लोक you आमकां can't phone get मारता, information. थंय जेसीबी चालू आसा म्हणून दोंगर कट करता. आतां स्पीकर सर, ताचेर हांवें उलयला डब्ल्यूसीडीचेर आयज मुख्यमंत्रीन एक इतिहासीक स्पीकर सर, मातशें निर्णय घेतलेलो आसा. clarify हिल कटिंगाचे हिल कटिंग जे जाता, हिल कटिंगाचे हांव कितें म्हणटा, इतलेंच मागता बाबा, खंय आहा स्पेसिफीक सांग न्ही. At least cuttings all over the state, is that also sub judice? Speaker sir, opposition speaker sir, आयकत उरता. स्पीकर सर, मरे आमी ऐकले आनी खंय मोडटो तेच आयकत आहा तो हो आतां ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशन सांगता हिल कटिंगाचे सांगता, तेणी स्पेसिफीक कितें दिवंक जाय न्ही, स्पेसिफीक दिवन दी 17 एचे. प्रश्न मंत्री very simple. Under 39A, you are accepting applications but not giving us information. Number two, Speaker, when sir. I put a question about hill cutting, he said it is sub judice and he cannot provide replies. So speaker what is sir, this? हो विशय तुमी ऑलरेडी डिसिजन रुलींग दिल्या आनी त्या रुलिंगाच्या आधाराचेर 7 तारखेर आमी सगळे प्रश्न जे उत्तर दिवना दिता आमी. How many hill cutting? हे हांव मेनी ते तुका दिता न्ही फाल्यां हावसा दवरता हांव तुजे. हो मंत्र्यान आनी मातशें स्पीकर सर, सेव्हन्टी अंडर मंत्र्यान मातशें कुंवाळे जो हिल कटिंग जाता, आज कोर्टान येवचे पयलीं मर्मुगांव पीडीए ताका परमिशन दिता, हें कशें दिवप तांणी? हय, भूतानी कोर्टान आज मॅटर आशिल्लें पयलीं स्पीकर जुनान सर, परमिशन दिता. चार चार जे उठून उलयले ती एकटा आन्सर खंयची दिवपाचें ना, हांव उत्तर दिवं शकना. स्पीकर सर, हांवें पळय गोल झिरो our केलें. काडिल्लें, झिरो our काडिल्लें तें एनवायरमेंटाक गेलें. हे जे सगळे जे पेपर अँड डॉक्युमेंटेशन डॉक्युमेंटेशन जे आसा ते कोणी पार्टी आसा, हांव नांव कोणाचेंच घेना, बाब विजय सरदेसायान नांव घेतलां, ते सगळे रूल रेग्युलेशना प्रमाणे आसल्यारूच ते प्रोसेस जातले. आनी म्हाका दिसना की तुजे मार्मोगांव पेडयेन कितें चुकाची गोश्टी केल्या, चुकाची गोश्टी केल्यार तेन्ना म्हाजे लक्षान येतलें, कित्याक आमकां ते डिफेंड करचें पडटा प्रत्येक गोश्ट कोर्टान. आनी स्पीकर सर, आयज कोर्टान परमिशन दिलें काय पीडीएन एमपीडीएन परमिशन दिलें, हे सगळे गोश्टी हे जर कोर्टान आसा ते स्क्रुटिनी जातली. जातली, निर्णय घेतले. आपण I as far as I am concerned, एक मिनिट, हांव उलयतां पयलीं. स्पेसिफिकली दोंगोर त्या दोंगरा जेन्ना आमी गेले न्हू थिंग तेंगे पड आहले थोडेशे गुंडो खबर ना म्हाका पुष्पा पाशी बसून आहले आमी मातशे सोकला आहले सारके एशकून बसून आहले. आतां तो दोंगोर चोयल्यार स्लोप. आतां हांवें सांगिलें कब्रस्ताना लागून जाग तूं हें कोतले काय लोक मोता थिंगा जाग ना आनी ते थिंगा दादागीर कोताय. And today, see, today there was a hearing. See, it's a very because sir serious matter issue. Matter आतां परत ते तोच सांगता. आयज हियरींग चालू आहा, कोर्ट ते वेरीफाय करतले ते कोण ऑफिसरान कितें सारकें केलां केलें ना ते कोर्टाक सांगून दी. एक्शन घे मग तूं ते सारकें. हांवें आतां कसलें एक्शन घेवपाचें? कोर्टान आहा न्ही मॅटर, कोर्ट ठरयतलें तें कितें. कोर्ट कब्रस्तानूय कोर्ट आहा. तूं आतां म्हाका सांगता कब्रस्तान तुवें म्हळें की तें करूं जायना. केलां म्हूण सांगलें न्ही तुका. ह्या एसेंब्ली सेशन काबार जावपाचे पयलीं तेजेर सोल्युशन काडटा हांव. सांगलें न्ही तुका करता म्हणून. स्पीकर सर, म्हाजो एकूच आसा, हो पळय हो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट हो 39 एच्या अंडर ना. तुमी तेका एफआयआर जो आसा 80च्यान वयर 199 केलो, एफआयआर वाडयलो, 8 मजली केली. डिसिजन हॉटेलाचे डिसिजन मुख्यमंत्र्यान घेतला. हेका एनवायरमेंट क्लियरन्स जाल्लें, सिंपल. आतां हेजेर रिवॉक करतलो मिनिस्टर, हें म्हाका उत्तर दिवपाचें. हांव चॅक करता. खुबशी इनलिगलिटी जी ह्या हॉटेल प्रोजेक्टान जाल्ली आसा, हें आमकां सांगूंकच ना. येस, आतां इल्ल्या वळी प्रमाणे स्पीकर सर, एकूच सगळे लोक आतां वास्को सप्ताक वता. ते खाजेकार जे आहा गोंयकार आतां ते आसा तांचे कडेन पयशे ते पुटअप करता. ह्यूज फीज आहा, तेवूय मातशें सांग ना. चालू आहा सप्ता. गोंयकार ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन खाजेकार जे आहा तांकां जी रेट लायता ती हजारांनी रुपया जाता. मातशें तांचे सप्ताचे हे सप्ता चालू आसा. कन्सिडर करता आमी सांगा. क्रमांक स सी डी ई एफ आयल्यो मागण्यो क्रमांक 47 48 49 51 53 54 55 58 आनी 68 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटाचें म्हणणें मान जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां वळे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 47 48 49 51 53 54 55 58 आनी 68 सभाघराच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 47 48 49 51 53 54 55 58 आनी 68 मंजूर जाल्यो. आतां श्री विश्वीत राणे आनी माननीय शार आनी नगर नियोजन मंत्र्यान the Goa tax on infrastructure amendment bill 2025 दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 32 of 2025, the Goa tax on infrastructure amendment bill 2025. प्रश्न असो आसा, the Goa tax on infrastructure amendment bill 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात मान्य मंत्री मिनिस्टर. विधेयक Introduce the bill. Sir, I introduce the bill. Yes. The Goa tax on infrastructure amendment bill 2025 सभागृहात मांडला. The Goa private university amendment bill 2025 doctor Pramod Sawant आनी माननीय शिक्षण मंत्र्यान the Goa private university amendment bill 2025 विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill number 33 of 2025, the Goa Private University Amended Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. स्पीकर साहब, विधेयक येस पासिंगान घेवच्या पयलीं मांडटा. Speaker sir, the Goa Private University Amended Bill 2025, Bill number 33 of 25. Reason for amending the Goa Private University Act. The bill seeks to expedite the establishment of the private university in the state of Goa. The bill allows the setting up of the transitional off-campus center until the main campus of the private university is established. The bill is introduced for the benefit of the student in the state of Goa. The private university will introduce the new program that are in the accordance with the recent development and technology know-how. This bill does not give the relaxation with respect to the condition of the land given below. Okay, this bill does not give the relaxation with respect to the compliances with the section 3 and section 6 of the Private University Act 2020. Speaker sir, हे म्हाका दिसता तिसरें अमेंडमेंट हाडला with regards to private universities, is the third. आतां स्पीकर सर, पयलीं आहलें की the original provision in sub section 6, you said that own as much land and construction thereon as may be required, the government in its notification issued from time to time. हें पयलीं आहलें, मागीर तुवें अमेंडमेंट हाडलो, own or possess on long term lease, you gave them lease first time, as much as land and construction thereon may be required. My second amendment हाडो की own possess on a lease at least for a period of 30 years आनी not less than 50,000. तिसरें आतां स्पीकर सर, ऑफ कॅम्पस म्हूण तूं हाडटा. आतां speaker sir, on own or possess on a lease on a for at least 30 years, land not less than 50,000, and may possess an off-campus center adhering to the guidelines of regulatory body. आतां स्पीकर सर, हे proposal जे पट घायला स्पीकर सर, जे off campus means what? Now they can operate from any outside area of the land, anywhere within the thing, so that contains the main building of a university or college. आतां अर्लियर आनिकूय तुवें अमेंडमेंट सुरवातेक जेन्ना हें हाडलें, the act was amended wherein the amount of purchase of books and was reduced from 2 crores to 50,000. This was the first time. 2 lakhs. No, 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 2 crores. 2 lakhs. 2 crores. I remember it was 2 crores. 2 lakhs. Speaker sir, दुसरे हाडले from computer library and investment from 10 crores to 5 crores. 10 crores to 5 crores. चुकून जाल्लें तेन्नाय सांगलें, it is a 2 lakh square meter. No, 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 no. No, no, not the land. I'm not, Speaker sir, I'm talking about the 10 crores to 5 crores मध्ये देंवयिल्लें त्या वेळार starting 10 crore आहलें. At that time I had said that Goa University ranking is slipping and we have to try and amend things with Goa universities, because आज हे amendment जाता. Because basically we look what control do we have today? We don't have control on the existing structure. Example, you take NIT for yourself. आतां ते पारूल मो कितें हाडा, हांगा कोण गणपत मो आनी एकलो येता आनी कोण अमिते मो येता. What guarantee do we have that Goans will get benefit from this? See, Goans, we should get in things with गोंयकारांक ते benefit जावपाक जाय. गोवा युनिव्हर्सिटी आमी ते दीस मुखेलमंत्री सांगले की बाबा बिल हाड, आमी तेजे स्टडी करूया. No one wants to bring. But why exactly these private universities? When Goa universities ranking is falling down, why we are only with private universities? Third time this has been brought down, Speaker sir. I mean, Honorable Chief Minister, we have to look in Goa University also. And हे खंयच्यान off campus म्हणजे anywhere around the area. That means we are just giving them a blanket to do whatever they want. This is what is happening. Time complete. Shri Venzy Viegas. Honorable Speaker, every time I don't understand why this the government cannot have a firm vision of what they require and what are the prerequisites. Every time an amendment is being brought to the Goa Private Universities Act, piece by piece, and this is what is of matter of concern for us. Why? Because every time we do something, and then there is a block which is affecting the private universities, I'm sure they are coming to the government. Why should the government be bending over to the private universities at the cost of the Goa University? Now I will show you what is being done. In this amendment, in section 2 of this bill, they want to amend section 6 and they want to include, after the words whichever is higher, they want to say, and may possess an off-campus center adhering to the guidelines of the regulatory body so as to start the operation of the university in the initial stages until expiry of the maximum period specified in subsection 2 of this section or until the main campus is established, whichever is earlier. Which means they can operate in a garage, they can operate in a tin shed. There is no requirement because your university otherwise required all the infrastructure to be in place, all the investment to be done, and by bringing this clause by the back door, you will allow them to operate as like a fly-by-night operators. To my class, Honorable Speaker, Londonan कितले युनिव्हर्सिटीज आनी कॉलेजीस उक्ती केले, आमगे भुरग्यांक विजा दितात, ती कॉलेजी वचपा आनी लास्ट चॅक करून गेले ते सगळे फेक कॉलेजीस म्हूण. एस कोण जातले, these people will open as a stop gap measure and then finally what will happen is they will operate, they will be given time. Already one particular university had got letter of intent and then they kept on asking extension of time, and for the letter of intent they will also ask for extension of time. This will cost us, the Goa University will go down and then people will start moving there because they will give all tempting offers. We would oppose this amendment. Venzy Viegas, ना उलयना आं चल Viresh Borkar. Speaker sir, I rise to express my deep concern regarding the private Goa Private University Amendment Bill 2025. Speaker sir, this bill raises serious questions about accountability, quality and equality in Goa's higher education landscape. Speaker sir, आमी पळयता की permitting of off campus centres. आतां तुमी पळयता आसतले की ऑफ सेंटर्स म्हटल्यार कितें. जेन्ना असो एक बील झारखंडाक हाडलो आनी थंय असो ओपोज जालो, कित्याक त्या बिलान कशें आसा की infrastructure requirement of the 2020 act हितून कशें सांगता की minimum 50 lakhs leasing of land or owning of land 50 lakh square metre जागो जाय. आतां ऑफ सेंटर म्हटल्यार कितें, जेन्ना जो आमी सायडीक खंय घालता आनी ते मागीर तांकां लँड मेळटा तेन्ना ते येतले 50 लाख स्क्वेअर मिटर जेन्ना मेळटा तेन्ना येतले. 50 ना ना 50,000. 50 लाख. 50,000. 50,000. 50,000 okay. सो तेन्ना येतले. स्पिकर सर, हय स्पिकर सर, असो जे हें आहले हेका लागून खुबश्यो ज्यो युनिवर्सिटी आसा, फॉर एग्जाम्पल झारखंडान एक प्रायवेट युनिवर्सिटी आहली, तेंचोय तेंकां MIT university आनी ICFAI हेंकां शोकॉज नोटीस गावली 2024 फॉर नॉन कंप्लायन्स, कित्याक तेंकां जागो मेळूंक ना परत म्हणजे दुसरे कडेन वचपाक. सो समज अशें सेम सिमिलर वे गोंयान जालें आनी गोंयानूय सेम आतां एकदां युनिवर्सिटी दिली, जसो पारूल युनिवर्सिटी, गणपत युनिवर्सिटी जावं आनी कसली युनिवर्सिटी, ती समज येयली आनी तेंकां जागो मेळोंक ना नाल्यार परत कितें जातलें स्पिकर सर, परत आमचे जे भुरगे कोणी शिकपाक वयता तेंकां घरा बसचें पडटलें आनी सेम केस हें जाल्लें आसा. स्पिकर सर, तशेंच हांगा रेगुलेटरी बॉडी खंयचीच ना, म्हटल्यार गायडलायन्स जी रेगुलेटरी आसपाक जाय ते ह्या बिलान मेन्शन केल्ली ना, such as UGC, AICTE or any other enforcement ज्यो आसपाक जाय ते ह्या बिलान मेन्शन केल्ले ना. आनी हेकाच लागून उत्तर प्रदेशान जंय बीजेपीचो सरकार आसा 2018 प्रायवेट युनिवर्सिटी एक्टाच्या अगेन्स्ट व्हडली कॉन्ट्रोवर्सी जाली आनी थंय प्रोटेस्ट जालो. सगळे लोक जे आसा ते रस्त्यार येयले, तेंच्यांनी प्रोटेस्ट केलो आनी जो guidelines as per guidelines violation केल्ले ते आर्टिकल 19(1) आनी जी क्लॉज 1G, सो हें आर्टिकल वायलेट केल्लें. सो हेका लागून जो फी स्ट्रक्चर आसा पळय तेका लागून हो इश्यू जालो. स्पिकर सर, आयज आमचेरूय तशीच परिस्थिती, म्हटल्यार अशें दिसून येता की हेंय हांगा जावपाची शक्यता आसा. स्पिकर सर, तशेंच ज्यो प्रायवेट युनिवर्सिटी इंडियेन आसा ते खुबशे हेका क्रिटिसायज केले आनी तेका लागून एक कमिटी जी आसा, जो कमिटी यशपाल कमिटी म्हणून आसा, तेजो 2008 रिपोर्ट येयलो आनी त्या रिपोर्टान अशें सांगलें की असो समज प्रायवेट युनिवर्सिटी घातल्यो नाल्यार तेंचो जो प्रायज आसा तो प्रायज वाडोवन आसता. सो वाडोवन येयलो नाल्यार आमचे जे इंजिनियरींग स्टुडंट आसा तेंकां मिनिमम जो हें आसता तो 1 लाख टू 10 लाख आसता आनी समज मेडिकल आसा, मेडिकल स्टुडंट तेंकां 20 lakhs to 40 lakhs इतलो प्रायज आसा. आनी स्पिकर सर, मातसो आयक, व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा स्पिकर सर, आनी अशें समज जालें नाल्यार हें प्रॉफीट मेकींग बिजनस जातलें आनी गोंयान हें शॉप घालपाचें अशें जातलें. सो स्पिकर सर, हितून आमचे जे गोवा युनिवर्सिटी आसा जावं आमची GEC आसा, कॅम्पस आसा, GMC आसा, हे गव्हर्मेंट स्ट्रक्चर आसा आनी हांगा हंबल आयज आमचे भुरगे जे आसा ते बॅकग्रावंडार थंय वयता, पण अशें समज जालें नाल्यार प्रॉफीट मेकिंगाक लागून हेंकां चान्स पडटलो आनी हें क्रिटिसिजम दुसरे स्टेटीनूय जाल्लें आसा आनी हें सिमिलर वे गोंयान जावपाची शक्यता आसा. स्पिकर सर, आमचो एकूच आग्रह आसा, एकूच सेकंड, आमचो एकूच आग्रह आसा, गोंयकारांचें मातशें चिंतचें, कित्याक हो बेनिफीट गोंयकारांक मेळपाक जाय. अशें जातलें की हो ते बिजनस करतले ते वयतले, तो जागो घेवन वयतले, पण आमी गोंयकार आनी आमची युनिवर्सिटी गोवा युनिवर्सिटी आयज पयर 2 दीस पयलो आमी डिस्कशन केला. सो सेम थींग परत रिपीट जावपाक जायना, तेका लागून म्हाका दिसता हें बील जें आसा हें मातशें चिंतून तेंच्यांनी फुडें हें करपाक जाय. स्पिकर सर, प्रायवेट युनिवर्सिटी हाडपाचो हेतू असो आशिल्लो की एज्युकेशन हब गोंयांत करप म्हणून आनी ताजेर एक इकॉनॉमीक मॉडल करप म्हणून, आनी त्यो हाडपाच्यो आशिल्ल्यो तेन्ना विचार सगळ्यो आयवी लीग कॉलेजीस म्हळ्यार येल, वॉल्टन हे तसल्यो म्हळ्यार बऱ्यो युनिवर्सिटी नांव आशिल्ल्यो. तो एक्ट सोदून आतां भलत्योच गणपत आयलो, परूल आयले आनी कोण कोण आयले. स्पिकर सर, ते आयले ते आयले, आमी तांकां आतां रिलॅक्सेशन दीत आहात. म्हणटकर मुख्यमंत्र्याक हें नांव आयकूंक बरें दिसचें ना, पूण एक एज्युकेशन माफिया म्हणून आहा. एज्युकेशन माफिया म्हणल्यार कितें, डिग्र्यो छापून दिवपाचें प्रिंटींग प्रेस आनी त्यो डिग्र्यो छापून दिवन कितें जाता तें सकाळीं आमी पळयलां. एक कॉलेजांनी टिचर नाशिल्ले लोक डुप्लिकेट डिग्री घेवन येतात. सो स्पीकर सर, एक इंग्लिशीन कन्सेप्ट आहा, मॉम अँड पॉप शॉप म्हणून. रोहनाक खबर आसतलें. मॉम अँड पॉप शॉप म्हळ्यार कितें? एक दुकान घालप आनी स्टार्ट करप धंदो. आतां तांचो कॅम्पस रेडी ना, तांचें कांय ना. आतां आमी बील कितें हाडलां की mom and pop shop for the education mafia set करपाक आमी हांगा बसून तांकां कायदो करून दिता. स्पीकर सर, गोंयकारांक फायदो कितें, आमच्या भुरग्यांक फायदो कितें, इकॉनॉमीक फायदो कितें, एज्युकेशन ब्रँड गोवाक फायदो कितें, की जो जी युनिवर्सिटी आपलो कांयच कॅम्पस रेडी ना ताका आमी दुकान घालपाक आतां परमिशन दितात आनी आमी सगळे बसून आतां रातचे आतां ही डिबेट करतात. स्पीकर सर, खंय पावलां आमचें? म्हणजे चिंता तुमी, तुमचे कडेन मेजॉरिटी आहा, तुमच्या बुलडोज करूं येता, पूण एक तकलेन दवरा, ब्रँड गोवा आनी गोंयचें नांव हातूंत काबार जाता आनी गोंयचे एज्युकेशनान आमी एज्युकेशन माफियाक एंट्री दितात. येस. स्पीकर सर, तूं उलयतलो? Speaker sir, I object to this provision as this is a clear attempt to set up fly-by-night operation who will open degree granting center here with small office space and will force students to register for degree program from another campus with no facilities here. This will be cheating of our students and Goans, and one day they will run away without even opening the campus. Speaker sir, Goa does not need private universities. Private universities need Goa as to use this to sell their brand. Speaker sir, don't permit another casino-like story in this education sector. Yes. Speaker sir, हांव सगळ्या जाणांनी उलयलां तितकें आयकलें. पयल्यान पयलीं आमी हांगासर खंयच्याच आसा त्या हितूर रिलॅक्सेशन दिना. एक म्हणजे तेंची 50,000 स्क्वेअर मिटर लँड ओन किंवा lease for the 30 years आसपाक जाय, ती आसतात, so that we are not giving that relaxation. आमी फक्त सांगलां, ज्याच्या कडेन ही 50,000 स्क्वेअर मिटर लँड जेणी विकत घेतल्या किंवा जेणी लिजाक घेतल्या, तेकाच आमी फक्त जो आसा पळय न्ही हांगासर ऑफ कॅम्पस घालपा खातीर परमिशन दिता, घेतल्या उपरांत, ताज्या पयलीं न्ही. ऑल्दो ते ही कंडिशन आसा की लँड तेजी स्वताची किंवा तेजी 30 वर्साची लिजाक आसपाक जाय, हें एकूच आमी रिलॅक्सेशन केलां. दुसरें, तांच्यांनी जें म्हटलें की आमचो विजन क्लियर आसा. पयल्यात पयलीं दर वर्सा आमी जे कोर्सीस सुरू करपाक सोदता म्हणटा, it is a new, म्हणजे हांगासर आसलेले ज्या कोर्सिसा खातीर गोंयचे भुरगे भायर वता, दर वर्सा स्पीकर सर जवळपास एप्रॉक्सिमेटली 500 तरी भुरगीं जी आसा पळय न्ही, नर्सिंग करपा खातीर, फार्मासी करपा खातीर आनी फिजियोथेरपी करपा खातीर दर वर्सा भायर वयता. दर वर्सा ऑन एन एवरेज काडून पळयत गोंयांत आसलेले सीट, आज प्रत्येक पेरंट्स म्हणजे गोंयांत जर आमच्या मेरिटाच्या नुसार एडमिशन मेळना जाल्यार ते भायर वचून एडमिशन घेतात. इधर पुना घेवं, बेळगांव घेवं, कोल्हापूर घेवं किंवा ते कर्नाटकांतल्या बाकीच्या स्टेटींनी वचूं, हे वता. आज जेंच्यांनी आपलो कॅम्पस हांगासर जागा घेतल्या, तेंच्यांनी कॅम्पस एस्टाब्लिशूय केलो किंवा तेंच्यांनी हांगासर हे स्टार्ट करपा खातीर तेंच्यांनी गोंयाक फायदो कितें काय म्हूण विचारला. जे फाटलीं 30-40 वर्सां एस्टाब्लिश युनिवर्सिटी आसा तेंकांच आमी परमिशन दिलां. फ्लाय बाय नायट ऑपरेटर न्ही. कोण तरी येयलो आनी जेणी दुकान घातलें आनी डिग्र्यो छापल्यो, हेंकां आमी परमिशन दिवंक ना. We have verified each and everything की तेंचो सेटअप कसो आसा आनी गेली 30 ते 40 वर्सां ते एड्युकेशन सेक्टरान आहा पळय न्ही, तेंकांच दिल्लें आसा. आनी हें सगळें दिता आसतना आमी पयलो इंट्रस्ट पळयला तो गोंयच्या भुरग्यांचो. म्हजो गोंयचो भुरगो जर भायर वचत जाल्यार ताका 4 वर्सां, 5 वर्सां भायर वचून शिकचें पडटा आनी भायर वचून शिकल्या उपरांत तेज्या पेरंट्साचेर कितलो प्रसंग येता हो तेका खबर आसा आनी भुरगो भायर रावता पळय न्ही, तेका खबर आसा. त्या खातीर तेका जर आज एडमिशन जर हांगासर मेळ्ळें जाल्यार तो भुरगो गोंयांत उरतलो. तो भुरगो गोंयांत खंय तरी बाबा डिग्री घेवन 5.5 वर्सांनी भायर सरतलो. तेका लागूनच जे जे आसा पळय न्ही, हे आमी तेका जे दिता आनी कांयच न्ही. गोंयकारांचे कैवारी तुमीच जावं नाका. गोंयकारांचो इंट्रस्ट आमकांय आसा, गोंयच्या भुरग्यांचो इंट्रस्ट आमकां आसा, म्हणून तर आमी ताका परमिशन दिता. आज जर आमी हांकां परमिशन दिलें ना जाल्यार एका वर्साची बॅच एप्रॉक्सिमेटली 500 स्टुडंट हांवें तांच्या कडेन पळयला, चॅक केला. तांकां हांवें मुद्दाम विचारलें, तुमकां ह्या वर्सा भुरगे खंयचे मेळटले काय म्हणून. आयले मागीर तेंच्यांनी सांगलें की गोंयच्या भुरग्यांची 500 भुरग्यांची लिस्ट आपूण जाय जाल्यार घेवन येता. Those are in waiting. हांवें म्हटलें निटाचे, हय म्हणपालो तांकां मार्क्स तांकां कमी मेळ्ळा. निटाची ते हेजे आपलो डीटीईचो रावंड चॅक करता. डीटीईचो रावंड जर चॅक करून मेळना जाल्यार ते हांगासर वतले. नाजाल्यार आज हे 500 भुरगे जे आहा पळय न्ही, अरावंड गोंयाच्या खंय तरी भायर वचून एडमिशन घेतले. स्पीकर सर, तुमकांय खबर आसा की तुमचीय भुरगीं भायर शिकता. एकदां भुरगे भायर गेल्या उपरांत ताका 5 वर्सां भायर रावचें पडटा आनी 5 वर्सां भायर रावल्या उपरांत वेरियस प्रॉब्लेम परत सगळे आसा. So the in the interest of the Goan student हे पयलो आमी निर्णय घेतला की तांकां हें परमिशन दिवपाचें म्हणून. दुसरें, तेंच्यांनी जें म्हटलें It is खंयसर हांगासर माफिया आनी it is an employment generation जे त्या हितून जातलें तें गोंयच्या लोकां खातीर मेळटलें, गोंया खातीर मेळटलें. It is after all economy जी आसतली पळय ती. स्पीकर कितले गोंयकार? स्पीकर सर, ही निव्वळ आसा जाता प्रायवेट युनिवर्सिटी जी आहा पळय तांकां आफ्टर ऑल सरावंडींग जे आहा पळय न्ही ह्या लोकांचेर डिपेंडंट रावपाकूच जाय. थंयसर एकदां येयल्या उपरांत थंयसर हॉस्टेल फेसिलिटी आसतली, कॅन्टीन फेसिलिटी आसतली, थंय लागपी जॉबाक आसतले किंवा बाकीची सगळी. After all it is an economy revolving. ह्या सगळ्या हेजेर हांव निश्चित रित्या आमी जर निव्वळ एमेंडमेंट हाडला, it is फक्त आमी तांकां म्हटलां की it is for the temporary campus, it is for the 2 year, maximum to maximum 2 years. एकदां तांचो स्वताचो कॅम्पस सेटअप जालो, they shift in their campus. जेन्ना येदी व्हडली इन्वेस्टमेंट घेवन जेन्ना स्वता लँड विकत घेता आनी ते हांगासर जेन्ना करपाक सोदता तेन्ना फ्लाय बाय नायट ऑपरेटरनी तेंचे आमी चॅक केला सगळें आनी whole educationist those are on the committee तेंच्यांनी एप्रूव केला. तेज्या उपरांतूच बी आमी जो आहा पळय हो निर्णय घेतला. म्हणून म्हाका दिसता स्पीकर सर, आनी तेंच्यांनी आनी एक गजाल मुद्दाम सांगता, बाब विरेश हांणी काडली ती सगळ्या कावन्सिलाची तेंच्यांनी परमिशन घेतल्या. It is not that फक्त only the Government of Goa. The Nursing Council of India, they have taken the permission, Pharmacy Council of India, they have taken the permission, and the Physiotherapy Council of India. म्हणजे जेका अपेक्स बॉडी ज्या कावन्सिलाची ते येवन हांगासर इन्स्पेक्शन करतात, ते येवन जेन्ना व्हेरीफाय करतात आनी ताज्या उपरांत तांकां परमिशन दिता आनी ते आमी पळयना, that council is look आनी तेंची परमिशन मेळ्ळ्या हें पळयल्या उपरांतूच तांकां परमिशन जी आहा पळय गव्हर्मेंट ऑफ गोवा दितले, तेज्या शिवाय कोणाक दिवचें ना. म्हणून हांगासर बाकीचे आमी हे खंयसरूच कॉम्प्रोमायज न करता आमी in the interest of the Goan student आमी हो निर्णय घेतलेलो आसा. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर, गोंयच्या भुरग्यांच्या इंट्रस्टान हें बील पास करचें. Just one small clarification I want. Just one moment. Dinesh Babu. पयलू म्हणजे ह्या बिलान गोंयकाराक प्रिफरन्स मेळटलें म्हणून खंयच ना. दुसरें जे सीएमान सांगलें की सेंट्रल हेंच्यांनी घेतला म्हणून तेंचे कडेन कावन्सिलींग केलां आनी हें जालां म्हणून, बट स्टेट लेवलाचेर जावं आमची गोवा युनिवर्सिटी आसा, जावं आमचो जीएमसी आसा, जावं आमची जीईसी आसा, हेंचे कडेन तुमी उलयल्या कित्याक आतां सद्याक अशें जाल्लें आसा जो थोडे कडेन एनरोलमेंट कमी जाता, एडमिशन एनरोलमेंट, फाल्यां तांकां इफेक्ट जातले काय ना. सो हेजो उत्तर आज सीएमान दिवना कित्याक तेंचो जो स्टेक होल्डर गोंयचो आसा तो स्टेक होल्डराक कॉन्फिडन्सान घेतला, तेंचे कडेन उलयल्या. स्पीकर सर, हांव ताका कळपाक जाय म्हणून सांगता, Goa University is a separate university, private university. तें म्हाका खबर आसा. Let me complete, discussion जावनी. Goa University separate university, private university separate university. आतां हांगा सांगता आसतना तेणी सांगलें की फिजियोथेरपी खातीर आमच्या कडेन आत्तां फक्त जीएमसीन 20 जाणांचे आमी अंदू फक्त आनीक 20 सीट वाडयल्या, 40 जाणां भुरग्यांक एडमिशन मेळटा, हाज्या पली कडेन मेळना. आमच्या गोवा फार्मसी कॉलेजीत only hardly, I think this time it is a 60 60 admission दर वर्साक मेळटा, तेज्या वयर आमच्या गोवा फार्मसी कॉलेजीन मेळना. वेटींग लिस्ट जी आसता पळय न्ही, ताज्या उपरांत started college by the Ravi Naik PS Pharmacy College, थंयसर 60 भुरग्यांक एडमिशन मेळटा. हाज्या वयर गोंयची भुरगीं 500 जाणां फार्मसी खातीर एप्लाय करता. Nursing college speaker sir, आमच्या गोंयांत आतां 4 कॉलेजी सुरू जाल्यो तरी सुद्दां उरलेली आनीक 200 ते 250 भुरगीं दर वर्सा भायर वयता. म्हणून गोंयच्या फार्मासी कॉलेजीचेर, गोंयच्या फार्मासी कॉलेजीनी गोवा युनिवर्सिटीचे ज्यो डिग्री दिता किंवा खंयच्याच तितूंतल्या एकूय हेजेर, कारण जीएमसीचो हेच्या कडेन संबंद येना, only the physiotherapy college is done by the government. Engineering कॉलेजीन एकूय खूब वता. एडमिशन जी आसा पळय न्ही, एकूय एडमिशन हातूंतलें खंयसर कमी जावचें ना. इन फ्युचर तुमी म्हणटा तशें गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीस किंवा जितक्यो आसा हांचेर हेजो परिणाम कित्याकूच जावचो ना. हांव परत सांगता, गोवा इंजिनियरींग कॉलेजींतले, कारण नो डावट आमचे थोडे भुरगे जांकां प्रिफरन्स कोर्सान जांकां एडमिशन घेवपाक, आमी त्या खातीर म्हटलां तर नवीन कोर्सीस सुरू करपा खातीर पयलीं आमी प्रमोट करता. तेंच्यांनी सुरू करच्या पयलीं खंयचो कोर्स सुरू करतलो, आतां पर्यंत तेंच्यांनी ह्या 4 कोर्सिसां खातीर मागल्या and at present we are giving the permission for these courses. In future तेंच्यांनी जे कोर्सीस सुरू करतले, time to time they are coming to the government की आमी ह्या पद्दतीचे कोर्सीस सुरवात करता, ते परमिशन ताका ते आसा पळय तांचे अपेक्स बॉडी कडल्यान ताका परमिशन मेळ्ळ्या उपरांत दितले. दिल्ली Just one university अशेंच clarification जालें. I have got. See, Honorable Chief Minister makes a statement that we are allowing them subject to all these clearances. Now, there are two parts of it. One is theory, one is practical. If they are going to work in a rough shed, temporary structures, whatever it is, in a temporary placing, how do you reconcile this and what's your hurry unless they have the basic infrastructure, number one. Number two, the pattern of going overboard to help private universities stems not only from your amendments to the Private Universities Act, but you have also made an amendment to the Goa Land Prohibition Act construction, where you have allowed that even if it's a tenanted land, but if you are building a university, it is not going to be barred by that Prohibition Act, 1990. Pardon? Any tenanted agricultural land cannot be converted for non-agricultural use. Yes. But you brought an exemption in that to allow private universities to come Even if it's in an agricultural land, I will give you that amendment. It means you've been bending so much over for them. Speaker sir, आत्ताचो अमेंडमेंट जो आहा पळय न्ही हो निव्वळ फॉर the of campus. तेजे आतां परते बिलान वता पळय न्ही ओरिजिनल बिलान ताजेर जाय जाल्यार हांव तेजेर उलयता. म्हणल्यार आत्तां आमी अमेंडमेंट जो हाडला it is for only for the temporary, it is off campus आनी after taking the permission from the regulatory authority. Regulatory authority म्हणजे अपेक्स, तांचे जे कावन्सिल्स आसा ते अपेक्स कावन्सिला कडल्यान तांकां परमिशन्स मेळ्ळ्या उपरांत आमी एलाव करता म्हटलां. तर परत एकदां बाब दोतोर कार्लूस कशा by profession is an lawyer, so that तो ओरिजिनल बिलान परत एकदां गेला, but I check. No, I'm not saying that this is linked, but what I'm showing the pattern in which you are making amendments to bend over to these private universities, not only by so many times amending this act, but even now amending that act of Prohibition Act, where otherwise any other person who wants to do convert a tenanted agricultural land is not allowed. I will give you that amendment. It's passed here. Speaker sir, आमी निव्वळ सांगला की हो सुद्दां अमेंडमेंट जो हाडला पळय निव्वळ तेजें प्रोविजन हांवें तुमकां त्या मुखार दवरलें. ओके, त्या खातीर Goa Land Use Act is amended. तुमी गोवा लँड यूज एक्ट 18 केचेर उलयता. हा, येस येस, 18 केचेर उलयता. हे 18 के it is already पयलीं पासून अलावड आसा. No no no, 18 K is not allowed. 18 K is allowed for the education purpose. Yes, that's what education purpose. That was the amendment. Made an amendment. Purpose. तांकां हाडला तुमी amendment. Mom and pop shop. हय. स्पीकर सर, आमचो विशय निव्वळ क्लियर आहा. त्या खातीर आमी इन the परत एकदां सांगता, in the interest of the Goan student तुमी हें बील पासिंगाक घालचें. आतां हांव विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्र्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय न्ही. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, डिविजन डिविजन. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. डिविजन डिविजन ना. मार्क. येस. कमी आ रे, कितने जण कमी आ रे. तो काब्राल हुई हा दिसती पडा मग तो काब्राल ना, काब्राल गेलो घरा, गेलो हो घरा गेलो, चडन गेलो. येस, विधेयकाक मान्यता आसल्यार तुमी उबी रावपाय. मान्यता आसतली उबे रावपाचें. ए बॉस बॉस जॉईन जाता, बेंची जॉईन जाता रे. हांव हांवें ओपोज केला मरे. 22 23 23 एक चुकयता तुमी. 23 23. Yes, sit down. Yes, मान्य ना तरी उबी राव. 22 विधेयक मान्य ना. विजय विजय 24 24 1 2 3 4 24 आ सारकें मेज तूं. 23 ते 24 मरे. 23 23 6 23 आसा. 23 आनी 6. येस, 23 आनी 6 22 आहे मरे. तुका सर 22 आहे. कन्फ्युजन करू नका, दवर. चेक कर. 23. अरे 23 तो उभो रावलो. प्रश्न असो आसा, कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जालो हय जालें तें. जेका मान्य ना ताणें ना आनी म्हणचें. हय वेगळें ना. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. आतां शिक्षण मंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I introduce the bill. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय मान्य ताणें ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. तो Goa private university amendment bill 2025 मान्य जालो. The Goa recovery of arrears of tax, interest and penalty and other dues through the settlement amendment bill 2025 विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill, the Goa Recovery Arrears Tax, Interest, Penalty and Other Dues through Settlement, Amended Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. स्पीकर सर, हांव बील सांगता. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. Bill now last and final opportunity for those who failed to apply for the settlement or who applied but did not pay the settlement amount in time of Goa recovery arrears of tax, interest, penalty, other dues through the settlement amended bill 2025, bill number 27 of 2025 is proposed. Under this amendment bill, there is a no waiver in a tax amount, but the entire interest and penalty will be waived. Similarly, the applicant needs to be pay the entire demand tax on or before 31st 12 2025 and thereafter apply for the waiver of interest and penalty. Speaker sir, आमच्या सरकारान जीएसटीच्या पयलीं काळांतले either before July 27 old dues settlement करपा खातीर ऑक्टोबर 2023 वर्सा the Goa recovery arrears tax, interest, penalty, other dues through the settlement act 23, Goa act number 34 of 23 संमत केल्लो. हे OTS 23 येवजणे खाला एक 18,525 लहान विक्रेत्यान, स्मॉल ट्रेडर्स, सरकारान सोमोटो म्हटल्यारूच विदावट एनी एप्लिकेशन माफी दिली. These small dealers were having the tax dues of less than 10,000 per act per year. The remaining dealers will file online application for the settlement. The total 4,176 application were received till last date of 7/3/2024. These application are under process and settlement amount is being paid in 9 monthly installment. अजूनही कांय डिलर्स आसात ज्यांनी सेटलमेंट करपा खातीर अर्ज करूंक नाशिल्लो. अशा व्यक्तीक निमाणी संद दिवपा खातीर the Goa recovery of arrears tax, interest, penalty and other dues other settlement amended bill 2020 bill मांडटा. मागणी केल्ल्या कराच्या 100% टॅक्स बिफोर 31/12/2025 फारीक करीत जाल्यार खंयच्याच व्यक्तीक फायदो दिवपा खातीर प्रिन्सिपल एक्टात सेक्शन 8A insert करता आनी मागणी केल्ल्या 100% टॅक्स पेमेंट केलो जाल्यार इंट्रस्ट आनी पेनल्टी फूल माफ करतले आनी तशेंच पुराय पोस्ट असेसमेंट इंट्रस्टूय माफ करतले. 100% टॅक्स फारीक करपाची निमाणी तारीख 31/12/2025 आनी माफी करपा खातीरची अर्ज करपाची निमाणी तारीख 31/3/2026. तशेंच ह्या दुरुस्ती विधेयकात मुखेल कायद्याच्या सेक्शन 14त प्रोविजो घालून स्पश्ट करपाचें केलां की फक्त सेटलमेंट करपा खातीरच अर्ज केल्ल्याक आपोआप रिकवरी स्टे जावची ना, पण 10% प्री डेपोझीट फारीक करून योग्य अपील दाखल केल्यारूच वसुली स्थगीत करतले. ही तरतूद स्पश्टीकरणात्मक, क्लॅरिफिकेशन इन नेचर स्वरुपाची आशिल्ल्यान 8/9/2023 सावन मुळावे ऍक्ट प्रभावीपणाची तारीख लागू जातली. This is an actual amended bill. हे फायदेशीर आहा. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. जेका विधेयकार दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. आतां वित्त मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Goa recovery arrears of the tax, interest, penalty, other dues through the settlement amended bill 2025 be passed. प्रश्न असो आसा न्हय, प्रश्न असो विचारा, विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य जात ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. Goa recovery of arrears of tax, interest, penalty and other dues through the settlement amendment bill 2025 मान्य जाला. आतां श्री आतांचे मंत्री माननीय महसूल मंत्र्यान विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill. Speaker, sir, I request to move that bill number 35 of 2025, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2025, to be taken into consideration. प्रश्न आसा तो विधेयक विचारान घेवचें. Consideration. Amendment. Amendment. Yes. Sir, sir, I wish to move amendment to clause 2, page 2, line 19, after the words regulation zone, add the words where such construction has been carried out after 19th of February, 19th day of February 1991. मुख्यमंत्र्या कडेन आनी मंत्र्या कडेन एक विनंती आसा की 91 पयलीं जे स्ट्रक्चर्स आसा ती हातून तुमी इन्क्लूड करची, जेणे करून तांकांय सेफगार्ड मेळटलो, बेनिफीट मेळटलें हाचें. येस. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती आसात. विधेयक विधेयकाच्या I just explain. 2 हातूंत एक दुरुस्ती आसा. आमदार श्री कृष्णा साळकर हांणी दुरुस्ती सभाघरात मांडलेली आसा. आमदार श्री कृष्णा साळकर हांणी मांडिल्ली दुरुस्ती सभाघरात मुखार आसा. दुरुस्ती सहित bill explain. I just explain. Speaker, sir. Yes. The Goa Land Revenue Code Amendment Act 2025. Objective: to insert a new section 38A in the Goa Land Revenue Code 1968, providing for regularization of encroachment for unauthorized construction of dwelling houses on government land constructed prior to 28 February 2014, subject to certain conditions. The bill provides legal security and proposes to bestow right upon long-standing landless encroachers with dwelling houses on government land, protecting them from demolition and integrating them into a formal land record system. The scope. The provision under this law is only to regularize the encroachment on land for unauthorized construction of dwelling house on government land. It does not, in fact, regularize the structure. Once the encroachment on land is regularized, the applicant can approach the competent authority for regularization of the unauthorized structure under the Goa Regularization of Unauthorized Construction Act 2016 as amended from time to time. Who can apply? A landless person, family member of the landless person in case of his death, and who has constructed a dwelling house on government land before 28 February 2014, and who has been a resident of Goa for the last 15 years immediately preceding 28 February 2014. Landless person for the purpose of this section means a person or his family member who do not own, have a plot of land, house, flat or apartment, or an undivided share in ancestral property, which on the date of making an application has been separately allotted to him. Reason for restricting the scope to landless person: to ensure that only genuine landless person, for example, one without any property, benefits from this amendment. Family member means the spouse, son, unmarried daughter, and includes grandson, widowed daughter, widowed granddaughter. Dwelling house means a house where the applicant or his family members reside with a fixed habitation and is exclusively used by him or his family members for the purpose of their dwelling and is allotted a number by the local authority. The definition of dwelling house has been carefully framed to ensure that the benefit of regularization is extended only to genuine landless individuals who have constructed and resided in the dwelling house as the sole and permanent residence. The intention is to prevent misuse of the provision by person who has constructed structure for commercial purpose, rented it out, or does not personally occupy such structure. By restricting the scope to a dwelling house that is used exclusively for residential purpose and is actually inhabited by the applicant or his family members, the amendment seeks to protect only those encroachments that serve as a person's primary shelter and home, thereby aligning with the broader objective of providing tenure security purely on humanitarian ground. Power to regularize. Deputy Collector is empowered to issue regularization order and confer Class 1 occupancy, subject to application being made in prescribed form, payment of occupancy price to be notified by government through a special order, surrender of land in excess to the prescribed limit. For example, plinth area plus 2 meters around a dwelling house, in any case a maximum of 400 square meters. The Deputy Collector shall first take possession of the excess encroached land and only then issue order of regularization granting Class 1 occupancy with a restriction on transfer for 20 years except by the way of gift to the family member. Exclusion and permissible zone. No regularization is allowed if construction is on protected forest, wildlife sanctuaries, CRZ, where such construction has been carried out after the 19th day of February 1991. Is that amendment? No development zone, eco-sensitive zone, eco-sensitive zone 2, except cultivable and orchard Khazan land, open spaces, road setbacks, water channels, or filled water bodies. Regularization is allowed only in settlement, institutional, industrial, cultivable, or orchard zones. Extent of the regularization. Limited to plinth area plus 2 meters on all sides, subject to maximum 400 square meters. Timeline, application to be filed within 6 months from the act coming into force. Deputy collector to dispose of the application within 6 months of receipt of the application. Condition on transfer. Occupancy holder cannot transfer the land for 20 years except by way of gift. Safeguard and penalties. False declaration. Submission of false documents by an applicant leads to revocation of regularization and reverting the land back to the government. Imprisonment up to 2 years and fine of up to 1 lakh. Offense is cognizable and triable by judicial magistrate first class. Demolition protection. No demolition for 6 months from the date of coming into force of the Amendment Act. If application is filed, no demolition until disposal. Legal protection to officers. Action done in good faith by deputy collector or authorized officer by him is protected from legal proceedings. After the coming into force of the Amendment Act, 1. Need to notify the date on which the Act comes into force. Need to notify rules, prescribed forms of application, documents to be submitted, condition on which land is to be granted. A special order notifying the rate at which the occupancy price is to be paid for regularization of the encroached land. Honorable Speaker, first thing I just want to know why the cutoff date of 28th February 2014 was put. We have the other act also. As far as the complete. Yeah, you complete and I'll speak. Why 2014, 20th February 2014? Because under ROCA also we have the same thing, regularization. Wait, I'll that come is the to that. Cutoff date. I'll come to that. Second is, you have specified that there should be not less than 15 years. Why don't you have 30 years? Because you're Sorry? talking 15 years in page 5, in section 12. Yeah. Yeah. Was saying 15 years is the residence. No, yeah, residence must be 15 years. So 15 years prior to 2014. Prior to 2014. Correct. So आमगे गोंयकारू आसतलो न्ही. So गोंयकारूच आसतलो. गोंयकार will be 30 years आसतले जाल्यार गोंयकार आसतलो. No, no. Even now if he has come from 2014 with a portly and he stays there, and then he'll become now 15 years. But if 15 years back he came with a poti and he now has encroached on government land, he becomes a Goenkar. It can't be that. You are trying to give Niz Goenkar the benefit. Goenkar, right. So Correct. it's 25 years, Doctor. So give him 30. I would say make it 30. So 25 years. See, you have said everything about 30 years, 30 years, you're giving all the benefits. And third point of mine. I think 25 years was okay. It won't hurt anyone. It will be आमगे गोंयकाराकूच दितले तुमी. नाल्यार 15 years म्हणल्यार तूं डेंजर तुमचोय. केन्ना सोन हे सगळे येयले भायले सोन हिंगा थिंगा बसले आनी आमगे जमीन चोरून गेले. तुगे सरकाराची जमीन पासून वयतले अशें. And then you will be legalizing that. Third thing is, you have said that, please look at B. Dwelling house means a house where the applicant or his family members reside with a fixed habitation and is exclusively used by him or his family member, that's okay. And is allotted a number by the local authority. Correct me? Yeah, sir. Yes. To be Panchayat Raj Act amendment kello. And thinga you are given for this EHN house numbers. And in that you have put three things. The tax aforesaid shall also be levied on buildings constructed without authorization within the limits of the panchayat area. Now see these two provisos. Provided that nothing in this subsection shall amount to regularization of an unauthorized construction of a building. Provided further that nothing in this subsection shall prevent any competent authority from taking any action against such building in accordance with law. How do you reconcile this and this now? परत एकदा सांग. So panchayat राज एक्टान तुम्ही म्हणला that एक नंबर पासून दिले जाल्यार तुमकां हय. ते लिगल जायना. So it continues to be legal and does not prevent authority from taking action. आतां हिंगा तूं म्हणटा फकत नंबर दिले जाल्यार then you will be going to regularize it. We are saying that a residence certificate is also compulsory for that. Anyone, आमी जे हे सगळे म्हणटा आसतना 15 year residence is compulsory for that purpose. ना, ना, residence part is the different Applicant part of आहा पळय न्ही, applicant आहा पळय न्ही, who is the applicant? The applicant who completes a 15 year residence in the state of Goa. तेज्या उपरांत तेजो दुसरो document. You not understood my question. The residence part is different. I am not talking of residence. हांव कितें म्हणटा सेकंड एएचएन नंबर दिल्लो. एएचएन नंबर. एएचएन नंबर हिंगा तुम एक नंबर हय. दिलो म्हणटात. हय. नंबर म्हणलो की खंयचो नंबर जातलो. हय. तो आतां तुम्ही पंचायत राज ऍक्टान म्हणला ओ EHN house number 25 does years, not everyone give has got a you number, you know. Legality to the structure. It is true. So how do you reconcile this with this? Because you're not put a non-obstant clause here. You're not put that. हांव सांगता तुका हांव एक कित्याक सांगता, if you want to bring something for it, you introduce notwithstanding anything in any other law. It is notwithstanding the anything containing to the code, the Goa Town and Country Planning Act 1974. Yeah, that we have said. And also the Goa Panchayat Raj Act 1994. Yeah. Okay, so the Panchayat Corporations or any other state law, and with time being in a force where the person who has carried out the unauthorized construction of the dwelling house before the 28th of 2014. तो जरी नंबर आसलो न्ही जाल्यार ताका एप्लिकंटाक जेन्ना एप्लाय करता म्हणटा पळय न्ही आमी, त्या एप्लिकंटा खातीर 15 इयर रेजिडन्स ही कंपल्सरी आसतली आनी that is one of the document. And the last part, तुम्ही तांकां क्लास वन ऑक्युपन्सी दितात. आल्वारा लँड तुमी ताका क्लास टू म्हणटात. तुमी हेंका कित्याक क्लास वन दितात? आल्वारा लँड जेन्ना दिता पळय न्ही, it is Alvara land he it is bulk अमावंटान जी दिता, म्हणजे तेजी 1 लाख आसतली, 2 लाख आसतली, ओके. तो आल्वारा लँड आपल्या रितसर प्रोसेसान एप्लाय करता. हांगासर आमी ताका डायरेक्टली ओनर करता आनी ओनर करता आसतना तेजी अमावंट जी आहा पळय न्ही, ही आमी अजून ठरोवंक ना. आमी ताका क्लास टू पासून करपाची. हांव तुका सांगता कित्याक, तो आनी हुंय ट्रान्सफर करूं जाल्यार. आमी 20 वर्सां, 20 वर्सां ताका ट्रान्सफर करपाक मेळना. ताका फक्त गिफ्ट करपाक मेळटा after 20 years. But why you making class one? You why you elevating him into higher status? After all जेन्ना तो परत जर फारीक केल्या पासून स्टील गव्हर्मेंट. फाल्यां सकाळी जेन्ना तो रिकन्स्ट्रक्ट करपाक जर गेलो जाल्यार सनद should सनदूय ताच्या कडेन आसपाक जाय, बाकीचो ताच्या रायट्स उरपाक जाय. Reconstruction rights will be flowing. Clear cut, clear cut 38A सेक्शनान जे आतां घालता पळय न्ही, it is for the last another 20 years. तो आपलें घर हे कोणाकूच विकपाक शकचो ना, तो ओनली गिफ्ट करू शकता. हे सगळे येतात. Now most of them sometimes are second homes, rental homes. You know this, what is going on, but that's why you need to keep a आयच्या check. डेटीत जरी आमी धरले आसत जाल्यार it should completing the 30 years for the one person. म्हणजे आमी जर म्हटलें की फाटलीं 15 वर्सां, 2014 पयलीं जर तेणी घर बांदलां आसत जाल्यार तेच्या पयलीं 15 वर्सां, when is almost in the year of 2000च्या पयलीं हो मनीस गोंयांत आसपाक जाय. आनी अनलेस एंड अंटील हांव हो विशय मांडटा आसतना हांव तेजे डिटेलान बाकी सगळ्यांक उलोवन एकदांच मांडटा. Speaker sir, I stand to oppose this bill which is brought. Speaker sir, पयलू म्हणजे जे थोडे दीस पयलू म्हणल्यार शुक्रार दीस आमच्या मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट केल्लो आनी तेणें सांगलेलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन हें ऑलरेडी डिफायन आसा. आतां ह्या बिलान हें खंयच घातलेलें ना. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन हेका कट ऑफ दिला 15 वर्सांचो. आतां स्पीकर सर, 15 वर्सां जीं आसा, हांव तुमकां एक सांगता आनी हेज्या पयलीं हांवें हो मुद्दो काडलेलो की जो सेल्फ डिक्लेरेशन करता तोय 15 वर्साचो रेजिडन्स गोंयांत जाता. कोण पोटली घेवन येयलो, गोंयांत रावलो आनी तेणें आमचो जागो आडयलो, जो सरकारी जागो आसा तो सरकारी जागो आडयलो आनी बिंदास तो रावलो. हांवें काल उदाहरणां दिल्लीं, जर चिमला गांवची आसली, चिमला गांवांत कशें अशें होमलेस म्हणून येयले आनी तेंच्यांनी ती जागा आडयली आनी आयज ते जागा दुसऱ्यांक विकता, एग्रीमेंट करता आनी तांकां लायसन्स सगळें, NOC, electricity connection, water connection हें सगळें मेळटा. स्पीकर सर, आयज हें अशें दिसून येता की हो जो आमचो गोंयकार आसा, हो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन, हेंचेर अन्याय आसा. कारण कितें आसा, आयज सरकारा कडेन कांयच सर्वे ना की कितले लँडलेस आसा, कितले होमलेस आसा, कितले जाणांक घरां ना, कितले जाणांक जागे ना. पण आयज अशें जालां स्पीकर सर की हितून ह्या कायद्यान असो हें करूंक सोदता की पॉलिटिकल वोट बँकाक लागून हांगा अशें जालां की तांकां लिगलायज करपाक सोदता. तितून एन्क्रोच जमीन जी आमच्या जाणट्यांनी आमच्या फ्रिडम स्ट्रगलान कितलेशेच स्वातंत्र्य सैनिकांनी ही जमीन आमकां राखून थेयल्ली, आयज कितलोसो जमीन ती आसली आनी ही जमीन आयज तांकां गिफ्ट करता. आयज तांकां फुकट्याक मेळटा जमीन. सो स्पीकर सर, असो समज जाले आमी मागता की ही पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक दिवची. हांगा जे घातला 15 वर्सांचे जे हे घातला क्लॉज, हे कंप्लिटली रॉंग आसा. कारण एकूच आसा की आमचे जाणटे आयज आमी गोंयकार, गोंयकारान खंयचीच जमीन आडोवंक वचोंक ना. ते ते सगळे हे रुल्स जे आसा, the Goa Land Protection Prohibition and Construction Act, the Goa Regularisation of Land Development and Building Construction Act, the Goa Panchayat Raj Act, the Town Country Planning Act, हे सगळे रूल पालन करून आमचे गोंयकार रावले आनी केन्नाच आपली जमीन आडोवंक वचूंक ना सरकाराची. आयज अशें जालां की जो कोणाक आडयल्या तांकां गिफ्ट मेळटा आनी गोंयकारांकूय न्हू, आयज कितलेशे भायले, हांव हे पळय तुमकां लिस्ट दाखयला. आतां चिमला गांवान ऑलमोस्ट हजारभर घरां आसा, ती तेजे समज कावंट केले 5 तेंचे पंच मेंबर जाल्ले आसा भायले. आतां ते कावंट केले 7,000 वोट जाल्ले आसा, ऑलमोस्ट 7,000. आतां तांकां पर्सनल ते हे जाले ना फाल्यां. स्पीकर सर, थंय मातसो स्पीकर हांव एक्सप्लेन करता, मागीर जाय तितले उलोवनी. स्पीकर सर, तो अशें जालें ना फाल्यां आमदार जो आसा तो थंयचोच जातलो आनी हें इनलिगल कित्याक एग्रीमेंट मारता सरकारी जमीन. आतां शिवमान कशें एक्सप्लेन केलें की फाटली हेंच्यांनी एग्रीमेंट मारून तेंच्यांनी जमीन हें केल्ली आसा, दुसऱ्यांक दिल्ली आसा, हे आनीक सेल. आतां हें जें चालू उरलां स्पीकर सर, आनी हें फुडें अशेंच चालू उरलें नाल्यार गोंयकार तरी उरपा, गोंयकाराक कांयच मेळपा ना. आनी समज आतां अशेंच चालू उरलें नाल्यार आमी गोंयकारांक तरी जमीन दिवपाची, नाल्यार गोंयकारांक 400-400 स्क्वेअर मिटर जो होमलेस सर्वे करा, जे टोटल सर्वे करा गोंयची, कोणा कडेन घर ना, कोण होमलेस लँडलेस आसा तेंची सर्वे करा आनी गोंयकाराक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक दिया. नाल्यार हो स्पीकर सर आमचेर अन्याय, टोटल अन्याय आसा. अशें अशें जातलें की कोणान जमीन घेतली आनी चोरून घेतली आनी ती मागीर जमीन हें जाल्ली गोंयकाराक केले, गोंयकाराक लिगलायज केली, आमकां कांयच हरकत ना. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आमकां कांयच हरकत ना. पण हें जें सद्याक स्पीकर सर चल्लां, हे भायल्यांनी येवन एन्क्रोच, ते कर्नाटकाच्यान, युपी, बिहारच्यान येयल्ले आसा आनी आंध्राच्यान येयल्ले आसा आनी ह्यो जमनी हाडिल्ल्यो आसा आनी आमी स्वता एक बारीकशी जमीन घेता. आमच्या गांवांतल्याच सांगता स्पीकर सर, आयज म्हाज्या फुड्यान कितलेच जाण येता, तांकां जमीन जाय, जमीन जाय म्हणटा. आतां खंयचीच सारकी स्कीम ना जी जमीन दितली. मात हेंच्यांनी हाडिल्ली हेंकां ऑलरेडी आतां ही स्कीम ती 400 स्क्वेअर मिटर जमीन मेळटली, ही बिंदास मेळटली. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हे लक्षात घेवपाक जाय. गोंयकार स्पीकर सर, हे सीएमाक आन्सर करूं दी, सेपरेट उलोवनी. सो हांव मागता इतलें स्पीकर सर की पर्सन ऑफ गोवन जे सीएमान घातलेले आसा ते हितून इन्क्लूड करचे आनी गोंयकारांक न्याय मेळोवन दिवचो. स्पीकर सर, हे पळय आतां तो इंदिरा नगराचे लोक पोटली घेवन येयले म्हणटा न्हू, ह्या लोकांक गोवोरमेंटानूच तांकां हे प्लॉट एलॉट केल्ले आहा, हावजींग बोर्डान दिलेले आहा, 20 पॉयंट प्रोग्रामान दिलेले आहा. स्पीकर सर, हांव प्रोग्रामाचेर उलयना. आनी तेंची घरां सेटलमेंट अँड लँड रिकॉर्ड्साची सगळीं घरां दाखयलेली आहा, कळ्ळें न्हू? इतलेंच म्हाका सांगपा येता. I think he's making some confusion. Okay, he's not talking of 20. We are not. I think this bill is not 20 point He's talking about 20 point program. Yeah. He's just referring to him what he's I talking think about. this bill is not No, not covering. about it. No, he is referring what he is referred. No, he referred. It is not covering. This is honorable. 20 point program. It can't be. Venzy उलयतलो काय? Into this. Sorry? Orchard lands are considered mulde. So why orchard lands are considered? Orchard lands are considered. Otherwise also if you go to see, in orchard land also houses have been built. No, but and there is nothing that is not restricted that you cannot build a house in orchard land. Actually सारखं ना न्ही ते आउट करून जाताले. हेर जमीन तू हें करता. As it is illegal houses you are trying to. आयकून घे. स्पीकर, हांव सांगता ताका. स्पीकर सर, हे बिल हाडटा आसतना एका सेक्शन 38 ऑलरेडी हे बिल आसा आनी म्हाका दिसता एडवोकेट कार्लूस ह्या बिलाचो ताका भरपूर अभ्यासूय आसा. सेक्शन 38 नुसार कोणूय जो जमनीन ज्या रावला आनी ताका क्लेम करपा खातीर रायट आसा आनी तो जमीन जी आहा पळय न्ही, जितकी रावला आपूण जितकी आडयल्या तितकी जमीन तो क्लेम करूं शकता. आनी क्लेम करता आसतना ताका प्रोसेस जो आसा, it process take sometimes it is a 2 years. आनी ती क्लेम्स जर तेणी फाल्यां सकाळी 2000 जमीन हाडिल्ली आसत जाल्यार तो 2000 जमनीकूय क्लेम करता. आनी according to the section 38 of the land revenue code of the 1968 हे ताका दिवपाक मेळटा आनी प्रोविजन आसा विथ अ 5 टायम्स पेनल्टी. हो मूळ सेक्शन 38 आसा. ना अशें ना, आमी ह्या सेक्शनात 38 38 38A जे आहा पळय न्ही हे एड करता. स्पीकर सर, हे एड करता आसतना म्हज्या मनात भावना आसा. म्हज्या मनात भावना आसा आमच्या सत्तरींतल्या लोकां खातीर, दिवचलेच्या लोकां खातीर, केपेंच्या लोकां खातीर, सांगेच्या लोकां खातीर जे 1961 पासून आयज पर्यंत त्या आलवारा लँडान रावतात, त्या मोकाशाच्या लँडान रावतात, तांकां स्वताची जमीन ना स्पीकर सर. आनी हे रावता आसतना तुमी जर पळयशात आयजूय बी त्यांच्या त्यांच्या थंयसर थंयसर गव्हर्मेंट लँड म्हणून आसा आणि तेच्या house own by X Y Z hey person बरयल्लें आसा. स्पीकर सर, घडये कदाचित म्हणजे बाब वेंजीक खबर आसचें ना, कारण सालसेतीन कदाचित हो प्रकार आसचो ना, पण आमच्या ग्रामीण भागात तुम्ही जर वचून पळयशात म्हणजे पूर्ण पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत सगळ्या ग्रामीण भागात हे जे आसा पळय न्ही हे निव्वळ आसा. आनी आसा हय तेंच्यांनी कदाचित चडूय लँड हाडयल्या. आमी ह्या बिलाक म्हटलां कितें म्हटलां, तुमचें घर आनी घरा भोंवतिल्ली 2 मिटर आनी मॅक्स टू मॅक्स ते 400 मिटर, हाज्या भायर आमी वचूंक ना. आनी हें करता आसतना स्पीकर सर आमी फुकट दिवचे ना. आमी अजुनूय म्हटलां की हेजी ऑर्डर काडली वयतली, रेट कसो फारीक करपाचो तो. आतां घरां जी बांदल्या आमी नवीन लोकांक जागो दिना. जो गेली आपल्या मूळ गोंयकार जो हांगासर रावता आनी गेली कितलीशींच वर्सां तेजें घर आसा, ताका तें आज घर जर परत रिपेर करतलो आसत, बांदतलो आसत, पळय डॉक्टर देविया राणे उलयतना उलयताली की अटल आश्राच्या घराक आमकां पयशे मेळनासले. सरकाराची स्कीम आसा, बट ती सरकाराची स्कीम घेवपा खातीर आमकां एनओसी मेळना. बाब सुभाष फळदेसायाच्या सांगे मतदारसंघात गेल्यार almost is 90% of the houses is in the government land. तो मुद्दा म्हणटा केन्ना केन्ना की एक तर गव्हर्मेंटात पयलीं एक्वायर केलें, आतां आमकांच सगळ्या जाणांक गव्हर्मेंटाच्या हातूर घातल्या. हे जर पळयत वचत जाल्यार आमच्या प्रेमी शेटीच्या मतदारसंघात वन मावळिंगे कुडचिरे ही पूर्ण विलेज ही आमच्या गव्हर्मेंटाच्या लँडात आसा. आनी प्रत्येक नो डावट थोड्या जाणांनी खूब मोठे मोठे लँडी हाडयले आसत. आमी हें सांगता आसतना स्पीकर सर तेणी एफिडेवीट दिवचें पडटलें की उरलेली लँड जी आसा पळय न्ही ही आपूण परत सरेंडर करता गव्हर्मेंटा कडेन, हें तितून म्हटलां. कारण तो आपली 300 जर येता आसत घर आनी घरा भोंवतली 2 मिटर तिकीत लँड ताका मेळटली, तो दिता आसतना एफिडेवीट दितलो की उरलेली लँड जी आसा ही आपूण ती लँड परत करता म्हणून. आनी त्या लँडाचे जे आहा 200 मिटर दिता पळय न्ही ताजे तो पयशे फारीक करतलो. स्पीकर सर, हे बील निव्वळ हाडटा आसतना म्हजो मूळ गोंयकार आनी हय काही जण कदाचित म्हणजे 99च्या पयलीं पासून सुद्दां हांगा रावता आसत आनी खंय तरी गव्हर्मेंट लँड तेंच्यांनी एनक्रोच केल्या आसतलें, हांव म्हणना. स्पीकर सर, आयज तेंची घरां मोडून उडयतले काय कितें, म्हणजे आज तेच्या घरांचेर बुलडोजर भोंवडयतले काय कितें, आनी परत आसा तशा ह्या इतके रावपी हांगासर लोकांचेर आमी कितें करता. आतांच पयल्यात पयलीं जर आमी पळयता आसत खंय तरी कोमुनिदाद आसतले, बाकीचे आनी कितें आसतले, डेली कोर्टाची ऑर्डर जी आसा ती सातत्यान येत आसा. आज हेजें घर मोडलें, फाल्यां तेजें घर मोडलें, वेगवेगळे विशय आसा. स्पीकर सर, आमच्या सरकारात पयली फावटी निर्णय घेतला. मूळ गोंयकार जो 1961 पासून जो हांगासर आमी म्हणटा पयलीं वाचलो तो हांगासर रावता, तेजे पयलीं 72च्या पयलीं जेची घरां सर्वीस लागली ताका आमी डायरेक्टली ते जी आसा पळय न्ही ती सनद सर्टिफिकेट इशू करपाचें काम म्हज्याच सरकारान केलां, म्हज्याच रेविन्यू डिपार्टमेंटान केलां, हें बी म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता. स्पीकर सर, तितकेंच न्ही तर 72च्या पयलींचें घर हें तेजें घर जें आसा लिगल घर हें सांगपाची सर्टिफिकेट जी आसा पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी. स्पीकर सर, एक 15 मिनटां. सभाघराचें कामकाज 15 मिनटां वाडयता. स्पीकर सर, म्हजें घर हें मूळ घर जें आसा हें म्हाजें लिगल घर म्हणपाचें काम म्हज्या सरकारात दिलां. म्हणजे 72च्या पयलींचें घर ताका पंचायत डायरेक्टली सर्टिफिकेट दितली फक्त 1000 रुपया भरून की हय हें घर जें आहा हें म्हाजें कायमचें म्हाजें घर जालें. नियमी म्युनिसिपालिटी बी दितली. स्पीकर सर, त्याच धर्तीचेर म्हणटा कितलींशींच घरां जी आयजूय आशिल्ली ताका कायदेशीर कागदपत्रां कांयच ना, ताका जर परत रिपेर करतलो आसत जाल्यार ना, तूं म्हणटलो मागीर ताका 15 वर्सांची कित्याक दवरली. हय स्पीकर सर, एकाच घरांत रावताले त्या भुरग्यांनी कदाचित तें घर 2000 सालात सायडीक बांदलें गव्हर्मेंटाच्याच जागेत. एक 4 हांव सांगता 70चें उदाहरण सांगता, वन मावळिंगेचें उदाहरण सांगता, हांवें पळयलां. म्हणजे एकाच घरांत पयलीं रावताले, 4 भाव जाले, तेणी 2000 सालात आपली आर्थीक परिस्थिती सुदारली, दुसरें घर जें बांदलां इन 2000 इयरान बांदलां, खंय तरी ताका पगार मेळपाक लागलो आनी कितें, दुसरें घर तेणी 2000 सालात सायडीक बांदलां, हांव ना म्हणना, आमच्याच गोंयकारान बांदलां. तर ते 2000 सालान बांदलां त्या घराचे डॉक्युमेंट जर तो काडूंक वयतलो आसत जाल्यार ताका 15 वर्सांचे मेळटले. स्पीकर सर, ताका 30 वर्सांचे मेळचे ना. म्हणून हे मॅक्झिमम हाजो फायदो जो आसा हो आमी भायल्या मनशाक न्ही तर 90% नो डावट हांव म्हणटा 10% आसतलो खंय तरी, हांव अशें म्हणना की आसचो ना म्हण, बट 90% मूळ गोंयकाराक आसतलो, जो भायरसून येयला ताका न्ही. हें निश्चीत रित्या सांगता आसतना, कारण हें जर पळयशात तें उदाहरण जर पळोवपाक जाय आसत जाल्यार तुमी सांग्या गांवांत वयचें आनी सांग्या गांवांत गेल्या उपरांत हेजें निव्वळ उदाहरण तुमकां पळोवपाक मेळटलें. म्हणून हातूंत आशिल्ले प्रत्येक सेक्शन, आतां तुमी म्हणटले आमी प्रत्येक सेक्शन 38 आनी सेक्शन 38A म्हटल्यार कितें हाजें कंपॅरिजनूय आसता. म्हणजे ही लँड कोणाची, आमी ताका ऑक्युपन्सी कशी दिता हें आमी निव्वळ हातूंत सांगलेलें आसा. 400 स्क्वेअर मिटर कित्याक तर स्पीकर सर, गांवांनी थोडीशी घरां जी आसा हाजो विचार करता आसतना ही घरां तितकीच व्हडली आशिल्ली. फाल्यां सकाळी आमी 400चो विचार कित्याक केलो, तें घर मोडून उडय आनी उरलेली तुजी रेगुलरायज जातली हें आमी सांगू शकना. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 400 ताज्या खातीर म्हटली. स्पीकर सर, आमी 300चोय विचार करताले, पण एकंदर गांवांतली घरां जर कन्सिडर करून मातयेच्यो भिंती आशिल्ली व्हडली घरां जर कन्सिडर केली जाल्यार ही 400ची घरां आसा. स्पीकर सर, हें तुमकांय खबर आसा. आतां म्हणटले की ही घरां तुमी अशीच दिल्या उपरांत फुडें कितें जातलें काय म्हणून. स्पीकर सर, खरें म्हणजे जर कायदो आसा तो जर पळोवंक वचत जाल्यार gold Goa land revenue prohibition and construction act 1995 हो एक्ट जो आसा, हो एक्ट जो खरो सांगता म्हणजे कोणाकूच त्या पद्दतीत खरें कन्स्ट्रक्शन एलाव करपाक जायनासलें. भायल्यांच्यो गजाली बाब एडवोकेट कार्लुसान ज्यो आतां सांगल्यो, 21 वर्सां जेंचे 20 वर्सां सरकार चलतालें तेंच्यांनी हो एक्ट खंय दवरलेलो, तर तेंच्यांनी ह्या एक्टाचेर एक्ट कित्याक जावना? तेन्ना जर ह्या एक्टाचेर एक्ट जाल्ले आसत जाल्यार आयज हें भाशण करचें पडचें नाशिल्लें. तेन्ना खरें म्हणटा तेंच्यांनी एक्ट जावपाक जाय आसलो. भायलो जर कोण थंय आडयता आसत जमीन जाल्यार तेन्ना एक्ट जर जाल्ले आसत जाल्यार आतां हे आतां तांकां घरांत मेळची नाशिल्ली. तेन्ना पंचायतीक रायट आशिल्ले, मुन्सिपालिटीक रायट आशिल्ले, डेप्युटी कलेक्टराक रायट आशिल्ले, ते रायट जे आसा ते अस्तित्वात आयले ना. म्हणून स्पीकर सर हे आज रेग्युलरायज करता आसतना आमी ठामपणे सांगता की हाज्या फुडें Goa land prohibition and construction act हितून दिल्ल्यो पावर्स ज्यो आसा हातूंत पावर्स प्रत्येकाची पावर स्पेसिफाय केल्या. इतकेच न्ही तर पंचायती आनी मुन्सिपालिटीच न्ही तर आमी म्हणटा त्या त्या जाग्यार आशिल्लो मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर त्या कन्सर्न ऑफिसराक रिस्पॉन्सिबल धरलो वयतलो. म्हणजे तांचेर तर cases no doubt there is power for the even though तांकां इम्प्रिजनमेंट आसा for the 2 years, 2 years imprisonment सांगलेली आसा. तेन्ना जर तेजेर एखादी केस जर घातलेली आनी ताजेर जर एक्ट जाल्ले आसत जाल्यार 2 वर्सां ते भितर पडटले आसले. पूण एखादो मनीस जर भितर पडलेलो आसलो दुसरो मनीस घर बांदपाक वयचो नाशिल्लो, कोण दुसरो मनीस डॅरिंग करपाक वचूं नाशिल्लो. त्या खातीर स्पीकर सर आमी सांगता आसतना हे बील हाडल्या फाटी मागचो आमचो उद्देश जो आसा हो क्लियर आसा आमच्या मूळ गोंयकाराक आनी स्पेशली आलवारो आनी मोकासो. स्पीकर सर हांव सांगता तुमकां मोकाशान रावपी लोकांक अजून जर टॉयलेट जाय आसत टॉयलेट जाल्यार एनओसी घेवंक वयची पडटा. अजुनूय कितल्याशाच घरांनी टॉयलेट ना स्पीकर सर, कारण मोकासो जमीन कोणाची स्पीकर सर? मोकासो जमीन सरकाराची, पण मोकासो कार जो आसा हो ताका आडयता. आलवारा जमीन कोणाची स्पीकर सर? ही सरकाराची. नो डावट आलवारा ताका दिला आसतलो, बट आलवारान जेन्ना दुसऱ्याचें घर आसा तेजें घर ताका बांदपा खातीर एनओसी दिना, तो टॉयलेट बांदपा खातीर एनओसी दिना. अजुनूय बी ह्या ह्या कारणा खातीर स्पीकर सर ह्या अशा जाग्यार रावपी लोकांक जमीन सरकाराची बट आलवाराकार आनी मोकासकार जो आसा लिजाक कोणी तरी घेतलेली आसत जाल्यार तो म्हणटा हांवूच भाटकार, हांव एनओसी दिवचो ना, हें भाशण तो सांगता. म्हणून स्पीकर सर आमकां हो जो निर्णय घेवचो पडला आसत हो तेका लागून घेतला आनी हो निर्णय हो निव्वळ गोंयकारांच्या इंट्रस्टान घेतलेलो आसा. म्हाका दिसता गोंयच्या इतिहासांत पयलेच फावटी म्हणजे आमी जमनीच्या बाबतींत जो निर्णय घेतला हो खंयसरूच कोणाक फटोवपा खातीर न्ही. जमनीच्या बाबतींत सेक्शन 38A introduce करता आसतना म्हणजे समेस्त गोंयकारांक हे आमी एक फावटी इंट्रोड्यूस करता. हेजी आमी व्हॅलिडिटी 6 म्हयने दिल्या आनी 6 म्हयन्याच्या भितर फास्ट ट्रॅक निर्णय घेवपाचेय सांगला. ताजें घर जें आसा एकदां ताका लँड ही सनद मेळ्ळी काय ताणें घर रोकाच्या अंडर आमी रोकाय परत हाडटा फुडल्या विकात रोकाच्या अंडर एप्लाय करचें पडटलें. आनी स्पीकर सर सरकाराचो रेव्हेन्यू खंयसरूच बुडयना. हे करता आसतना लँडाचोय प्रायस ताका फारीक करचो पडटलो आनी घर रेग्युलरायज कोणूय म्हणटलो अरे फाल्यां सकाळी ताका लँडूय फुकट मेळ्ळी आनी घरूय रेग्युलरायज फुकट जालें काय कितें? ना स्पीकर सर, ताका लँड फुकट मेळची ना. हाज्या बाबतींत जो जो पयलीं आमी तर विचार करता की 2000 पयलीं पासून जेचें घर आसा घडये कदाचित ताका एक रेट आसतलो, 2000 उपरांत म्हणजे सर्कल रेटाचेर जे आसा पळय सर्कल रेट लास्ट आमचो 2013 आशिल्लो, तेज्या पयलीं 2000चो आशिल्लो. जे सर्कल रेट तेन्ना आशिल्ले आनी जे आमकां प्रोविजन मेळटा त्या सर्कल रेटाच्या नुसार आमी निर्णय घेवपाचे आसा. डेफिनेटली कॅबिनेटाक कॉन्फिडन्सान घेवन सरकार हो निर्णय घेतलो की तेणी रेट कितलो पेमेंट करपाचो. आनी हे जाल्या उपरांत स्पीकर सर परत हांव सांगता की म्हाका तर म्हणणें आसा की घर रेग्युलरायज करपाक सुद्दां आमी तेजे जी एमावंट रोकाच्या अंडर बाकीचे लोक फारीक करतात त्याच पद्दतीन ती एमावंट ताका फारीक करची पडटली. त्या खातीर स्पीकर सर हे बील म्हणजे लँड रेव्हेन्यू कोडाचो सेक्शन 38A हे इंट्रोड्यूस करता आसतना आमच्या मूळ गोंयकाराक ताचें घर खंय तरी जो आलवारान रावतालो, मोकाशांत रावतालो, जमनीत सरकारी जमनीत रावतालो, रेव्हेन्यू लँडात रावतालो, खंयच्या तरी डिपार्टमेंटाच्या हितून रावतालो, वेगवेगळे कडेन आसात. पण हे जे आसा पळय न्ही म्हणजे इन शॉर्ट खरें म्हणजे सरकार तेंचो भाटकार आशिल्लो आनी भाटकार ताका लँड दिता आसतना ते मुंडकारियल रायट काय सरकाराचेर घालूंक शकनाशिल्ले. हे ताका दिता आसतना निव्वळ आमचो हेतू क्लियर आसा आनी खंयसरूच आमी कायद्याच्या भायर वचूंक ना. स्पीकर सर कायदो 38 जो सांगता ताका आमी फक्त स्ट्रीमलायन केला आनी 38A introduce केला फास्ट ट्रॅक करपा खातीर. नवीन कायदो आमी हाडूंक ना. सेक्शन 38 बी म्हणजे आमी हें करता आसतना क्लियर केल्लें आसा कितल्या बेगीन आनी कितल्या फास्ट ट्रॅक जावपा खातीर. आनी हे सगळे स्पीकर सांगता आसतना आमी जेन्ना विकसीत गोंयचें स्वप्न पळयता आनी जेन्ना विकसीत भारत 2047 जातलो तेन्ना आमचो मूळ गोंयकार जो आसा पळय न्ही हो घरा पासून आनी जागे पासून वंचीत उरचो न्ही ताच्या खातीर म्हाजें सरकार काम करता आनी म्हाका खात्री आसा हें सांगता आसतना स्पीकर सर मूळ गोंयकार हे एप्रिशिएट करतलो फुडल्या वर्सभरा भितर. आनी तेय सांगता हे फक्त इलेक्शन मॅजीक न्ही, आमी त्या खातीर इन एडवान्स म्हणजे 2 वर्सां इलेक्शन आसतना हाडटा आनी एका वर्साच्या भितर तांची घरां जी आसा पळय न्ही, ही तांकां रेग्युलरायज करून दिवपाचो आमची संकल्पना आसा. आनी डेफिनेटली स्पीकर सर, सगळ्यांच्या सहकार्यान हे जातलें हेजी हांव खात्री बाळगिता आनी म्हाका खबर आसा की आमी हे करपा खातीर यशस्वी जातले. सगळ्यांनी ह्या बिलाक म्हाका दिसता सपोर्ट करचो, इतकेच सांगता आनी म्हाजी दोन सोंपयता. I just point out a devil's error in your printing, if you don't mind. Just look at your page 2, page 2. Provided that the deputy collector shall not, see, I want to ask you first one question just to make it clear. Is eco-sensitive zone 2, Khazan land, road setback or right of way or any construction which causes obstruction to natural water channel or any structure which is constructed by filling water bodies, is that allowed? Not allowed. Not allowed. Not allowed. Not Now allowed. the wordings which you have put. No, it is true. No regularization is allowed if the construction is on protected forest, wildlife sanctuary, CRZ, where such as construction has been carried out after the 19th day of the February 1991, no development zone, eco-sensitive zone, right? Then eco-sensitive zone 2, except cultivable No, no, and no. Orchard. Now, I'm That I'll is just, allowed. I'll show you where the mistake is. Ah. I'll show you. Where you look on this page 2, provided, can you see that? Yeah, provided. Look at the act. Don't look at your notes. Look at the act. Okay, I'll see. Page 2. Page 2. Provided that a deputy collector shall not entertain any application. You got that? Yeah. Provided that the deputy collector shall not entertain any application Under subsection 1. Subsection 1. If the land upon which such dwelling house has been unauthorizedly constructed falls in the limits of the protected forest, correct? Right. Area declared as wildlife sanctuary, correct? Area covered under CRZ, now that amendment is there Amendment is because that's there, all right. Included. Yeah, I pointed out that amendment to Babush in the morning. Yeah. No development zone, no problem. Open spaces, no problem. Right. Areas covered under eco-sensitive zone 1. 1, right. Areas. Now please see this. Other Other than orchard land, now I'll tell you why. I think this word "other than orchard land or cultivable land" should be put at the end. कित्याक, if you say "other than", then everything what is after that gets covered in the "other than". That's the whole. Please understand this. Yeah, there should be at least up to the eco-sensitive zone 2. That has to go at the end. Spelling mistake now. No, see this, "other than". Other than up to, I'm telling No, you. no, other than orchard land. Other than orchard Now land. I will read this way. Or cultivable The land. Exception starts here now. Other than orchard land or cultivated land covered under eco-sensitive zone is excluded. Yeah, it is excluded. No, is excluded. No. That means you can regularize. No. No. This is the bar of reg. In this, we can construct. Eco-sensitive too, you can't construct. See, this is what you are saying. The word, that's why, see, I'll tell you what, take these words, "except orchard land" should be put at the end of that sentence, nothing more. Because, oh, wait, I'm telling you, no, it's, please don't rush into that. I'll tell you why. Look at the next page. Provided, next page you look at it, provided Provided deputy further collector that- may entertain an application under section 1 if the land upon such dwelling house has been unauthorized constructed falls in the limits of the areas covered in a settlement zone, institutional zone, industrial zone, cultivable zone or orchard zone. So it does not include eco-sensitive zone 2, Khazan land, road setback, doesn't include. But if you allow this word "other than orchard land", it starts that "other than", I will say, I'll tell you, I'll explain this to you. Other than, number 1, I will say orchard land, or 2, cultivable land. Eco-sensitive zone will be number 3. So Explanation the "other is than" is coming as a confusion. What I'm suggesting, leave everything out because this interpretation will cause you a heartbeat afterwards. Take this word "other than orchard land" and put it at the end. That's the only thing I'm suggesting. You mean to say the other than Orchard land. Orchard land, And cultivable land. You can take even cultivable land. Put it at the end after the word Okay. "water bodies". Converted zone eco 2 is there only. Full explanation After the word "water bodies", put the word Explanation "other than orchard land". The whole meaning changes. Explanation it is there, no? Oh, other than. Doctor, Meaning changes. Doctor, in explanation it is there. The whole meaning changes, no? Explanation na ha de no. No, but Explanation, see, after that, go after that, no? Provided that a deputy collector may entertain an application under subsection 1, if the land upon which dwelling house has been unauthorizedly constructed falls within the limits No. of an area Because it covered is there. under settlement, institutional zone, industrial zone, cultivable zone or orchard. So this is an, No, this your is what English is allowed. bad. Really, your English is bad. बरें, but you go to the, you go to the next, you go to the next. It's a matter of English, you just push that to the end. I got it, हांवें डिस्कसूय केलें म्हणून हांव तुमकां मुद्दामून सांगता. It is other than orchard land and cultivable land covered under eco sensitive zone 2. This is under the Rokal, so eco sensitive zone 2 ते अलाव करता आनी ताज्या फुडलें तुमी मागीर कॉमा आसा, कॉमा आसा. Then all these are other than. No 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 no, खाजन land. I am reading this, I am telling you plain reading. एकूच मिनिट दोतोर, थंय कॉमा आसा आनी ताज्या फुडलें जें आहा पळय न्ही, खाजन लँड रोड सेटबॅक हितूर अलावड ना. So what I'm asking you, I'm asking you, I'm asking you, hey other than तूं exclude करूंक सोद जाल्यार, only one thing I'm saying, take it right down. All. I'm not asking you to avoid it, कांय जायना. Sandeep It will be in your interest. English मातशी हें जाल्या. तो शब्द जो आहा पळय न्ही, this this word other than orchard land or cultivable land covered under eco sensitive zone and last water bodies. Till after eco sensitive zone 2, ते सगळें आफ्टर वॉटर बॉडीज. हय, after after water bodies. Then it makes sense. Ladies has corrected. हय. Otherwise, I'm telling you, this litigation will not end. Yes, आता हांव विधेयकाच्या कलम 2 ह्या दृश्टी सहित सभाघराच्या मत्यान घालता. ताका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, ताका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, म्हणणें मान्य जालें, मंजूर जाल्यो. प्रश्न असो आसा, कलम 2 दुरुस्ती सहित कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्र्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? ताका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, ताका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 दुरुस्ती सहित कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्र्याचो विधेयकाचो भाग जालो. महसूल मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that a bill number 35 of 2025, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2025 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय हय. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2025 दुरुस्ती सहित मान्य जालें. सभागृह मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह शुक्रवार 1 ऑगस्ट 2025 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.